Start question number Speaker, one. Speaker sir, under Rule 49(1) of Rules of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly, I may be permitted to place a revised Annexure 1 and 2 to start 1B tabled by Sri Carlos Ferreira and Sri Vijay Sardesai. Start question one, Sri Carlos Ferreira. 1A. 1A. Reply is given in the computer sheet. Honorable Speaker, I have asked specifically the questions which are very well worded for an intention that we must get clarity. कि त्या fortified rice हम लोग म्हणतात plastic rice. So this is causing major concern. Niti Ayog's member on agriculture, Ramesh Chand, has also expressed concern. Without taking expert opinion, you can't push this rice. Dr. Aruna Krupad, member of Niti Ayog's National Technical Board on Nutrition and Professor St. John's Medical College said, it should not be put, it should be done in phases. Now my question, which I have put, is this. Question A, whether the government has taken any conscious decision, my word is conscious decision, not decision, conscious decision, for supplying fortified rice in Goa. And the second one, B, whether any biomarker test or any other study has been conducted in the state of Goa to justify, support the decision to implement. The answer given on conscious decision, they have given me file notings, mark file noting dile, and in the file noting, it simply shows एक letter आयले म्हणून central government on 18 April, that is pursuant to the Prime Minister's statement on 2021, that he was going to make fortified rice available in India on Independence Day. And that letter comes to say that it should be done in phases. And the letter gaile in the file noting, and it is marked by head clerk, superintendent, ACD, on 23rd, and the file goes to the minister next month, and on 24th, very next day, it is approved. That means within 1 day from the day when the letter came, it was put up, it was approved. It shows that there was no conscious decision. That's what I want to say. Decision is there, no conscious decision. It simply says, this letter is received, and we may propose to FCI to supply fortified rice. So, when there are health hazards, health problems, I will also show in your reply that there are health problems which are coming. I've asked also whether there are any reports, any tests done before to identify the people who require it. And answer is yes. I've asked for the copy of the report. And mark report dilto is a report which rice dalda for testing. If the rice is sent for testing, it doesn't mean the people are requiring it. The question is whether people are suffering from anemia, people are suffering from iron deficiency, whether you have conducted any test about it. That was my question. But answer, you have given me some test done in Bombay and you sent me the report. That means your officers have not understood my question and answered properly. So my first question to you is, without a conscious decision and without identifying the target groups or areas which need increase in iron, how can the government put citizens at risk by pushing fortified rice to everybody? Because not that everyone needs fortified rice. You may say women require fortified rice because women mostly are anemic. Some children are anemic. But you give to men fortified rice with iron, there will be complications. So how do you make this? First question. Speaker sir, so far आमच्याकडे अशी कंप्लेन येऊ ना. जी तूं म्हणटा तशी कंप्लेन खंयच येऊ ना गोंयांक. आनी जो आमी रायस टेस्टिंगा धाडटा बॉम्बे म्हणजे खंय ते म्हणटा तें लॅबॉरेटरी भिवंडी थंय धाडटा टेस्टिंगाक फॉर बरोबर आसा काय ना जे वेट्रिफायड रायस सॉरी fortified rice जो आमी धाडटात
तो सारको आसा काय ना ताका न्यूट्रिशन बाबा मागीचे आसा काय ना जे प्रमाणे कारण ते जे हे आसा तांदूळ हे तांदूळ जे धाडटात आनी ताका आमी ते हे विटामीन मिक्स करता मदीं विट्रिफायड करतात ते बाबा ते सारकें आसा काय ना म्हणून आमी बॉम्बे धाडटा टेस्टिंगाक धाडटा थंय आनी त्या प्रमाणे आमी लोकांक दिता सो फार आमचे कडेन कसलीच कंप्लेन येवना गोंयांक कारण गोंयांक हे सगळें देशांकय वयता हे आसा हे रायस आनी ते रायस जे आसा तितूंत सगळें तेजें मिक्स करून धाडटा विटामीन आनी विटामीन मिक्स करून धाडले नंतर ते गरीब लोकांक विटामीन मेळना म्हणून ताका लागून ते मिक्स करून धाडटा आनी ते विटामीन सगळे लोकांक जे आसा गरीब लोकांक कित्याक तूं खायन ते रायस ते तूं श्रीमंत न्हू ते गरीब लोकांक रायस ते गरीब लोक खाता तूंय त्या लोकांची काळजी घेता म्हाका खबर आसा गरीब लोकांची ते गरीब लोकांक आमी बरे हे दिता रायस दिता आनी ते रायस सगळे तेचे बरें आसता आनी कांय प्रॉब्लेम ना आमी सगळी काळजी घेतल्या गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया काळजी घेता आमी घेता तर प्रॉब्लेम कांय ना Speaker sir, I'll add. The Union Health Minister has confirmed the prevalence of the anemia in India has increased as per the National Family Health Survey, NFSH4 in 15-16 and to the NFSH5 which is in 1921. Twice they had did it and it has increased that from the 58.56% to the 67.1% among the children age group between the 6 to 59 months and from the 53.2 to 57.2 among the pregnant women aged between the 15 to 49 years and 52.4% to 52% among the pregnant women aged to 15 to 49 years has increased, which is again 22.7% to 25%, and among the men aged 15 to 49 years, the anemia and micronutrient deficiency in the country. And because of that, they have suggested that okay, the ministry has devised the standard operating procedure SOP for the quality management of the protocol, and according to that, the state has accordingly engaged. It is an Reliable Analytic Lab Private Services Limited, and for that purpose, it is a micronutrient which is containing of the iron, folic acid, vitamin B12, and which is required for the same. I know that statement which you are reading, Honorable Chief Minister. It is not a question that India is not suffering deficiency. There are many districts in India which have very, very malnourished people. Question is, in Goa, that was my question. When you are pushing in Goa, do you want to say that certain villages, because there are like in Kankan, there are people who are suffering from this kidney problems. So we are having dialysis even there for them. In a particular village, I know that. So this way, my question is, have you made the study? It is not that after somebody falls sick and dies, you will make a study. Question is, before administering, you are giving it to everyone. You are not selected a group. You are not selected the villages. So question is whether you have done this. That was my question. It is not a question whether it is needed or not needed. Across the board, I would not say, I'm not objecting otherwise to be putting. My question is specific to Goa. How have you identified the need and which places and how? Speaker sir, when the government of India is doing the survey, they are doing the whole, throughout the country they are doing the survey. It is particularly they are taking the samples from the each and every district. So they have taken that time the sample from both the districts also from the remote villages. There's nothing on record on that. That is, when they are taking this, the district-wise They have specified district-wise. I've seen the table. Nothing of Goa is there. In fact, when they were rolling out, 15 states were supposed to take. 5 took first, 10 did not take. Then the Prime Minister made a statement in 2021. He'll roll it out in phases, and then all the states will have to do by 2024. According to me, if they are not done the specific, when they are taking the policy for throughout the country, that time they are implementing this. See, this is also health of people. That is why I'm saying, if you have not done it, you can do it quickly. I'm not even saying stop it. But question is don't put people in inconvenience. Don't make people sick and then go to hospitals and run for medical aid. This is the first thing. The second question now I have got. In question E, answer to question E, Inga Mulla, the FSAAI, that is Food Safety Standards Authority of India, has made a notification. This rice is not just that good. And the words are this: every package of food fortified with iron
shall carry a statement. People with thalassemia may take under medical supervision, and persons with sickle cell anemia are advised not to consume iron-fortified food products. So this is one of the worries which comes in the beginning, before you give it. Now then, my question is, this rice is being sold in open market under the PDS. People are not taking the whole sack and going. Sack gain osnatte. So sakache astole stamp. When you are distributing to the people, how are you giving this statutory warning? Because they pote notat. They're taking small bags. Whoever takes in sack is different, but those who take in small quantities, because depending on that, how are you conveying this message of the warning? Second part of this question is, in that same number 4, you're talking of regular awareness activities are being conducted to increase awareness about the benefits of fortified rice. When you convey benefits, you should also warn people of side effects. It will be proper. It doesn't frighten anybody, but suddenly if they see this, they may get shocked. If you inform them properly with that, so what are the steps you are taking to disclose these benefits to the common man? स्पीकर सर, आमचे सगळ्यांचे अवेरनेस गोंयभर जाता आनी गोंयभर आमी अवेरनेस गांवांनी करतात रिगार्डींग दीस fortified rice. Side Yeah. effect. Huh? Side effect. सायड इफेक्ट सो फार आमी कांयच सद्या आमकां येवना गोंय एंटायर गोंया साकून कसले सायड इफेक्टाचे येवना ना तूं समजलो ना. हय If FSAI तेच warning दितात जाल्यार, कोण दिता वॉर्निंग Food Standards Safety Standard Authority of India, FS, तुम्ही बरयला रिप्लायन. Ah. FSAI warning There's a दिता. display of board outside the fair price shops regarding this. No, it is on Yes. every food packet. That's what it Yeah, is. it is on big package, ते but there is a साकान येता display ते. असता. ते साकान येता When you are, when it is every package of food, so package of food means it can be in a sack, it can be in a small pack. There is one display board in front of the fair price shop regarding this. If I send someone to pick it up, but I'm going to consume at home, I should be open the packet and know the danger which is lying. So it should be on the packet. You ask them to put the packet, I have no problem. But this is what is missing. This must be put for the people. So what can be done on this? To Mache Bose, I'll finish, then after you speak. Anyhow, for this awareness purpose, we'll have the one leaflet and we can distribute that along with those who are taking in their bag. आमी ताका leaflet Sticker पासून मारू जाता, that is not a problem. स्टिकरूय मारपाक जाता, अदरवायज leaflet काडून मारपाक जाता, तो व्हरता आसतना ताका leafletूय दिवं येता. Regarding these are the benefits and those who want to take the precautions for the anemia or the sickle cell anemia जर आसत, Thalassemia. we can give. The awareness leaflets आमी specially तयार करता. मराठी, कोंकणी, इंग्लिश सगळं. Right. And the third question which I have to ask is, e-letter ahati 18 April 2022, which came from central government, it doesn't say stop your local rice. It says push this fortified rice into the market, but doesn't say stop. And तुम्ही जाणात ते आमचे local rice आहात ते, especially ukde rice, is very good, very healthy. Why do you withdraw that from the market? Why don't you keep that also through the fair price shop? Why don't you provide that? Why only fortified rice? My question is, why don't we promote that and push it? Because we have, over the ages, we have known that this rice is very healthy, whether it's for women or and it is local, amche Goenkarachis. And there are many varieties which are even dying today. So my question is, why don't we, because it's not a direction that only give fortified rice. Please look at that letter. So it doesn't prohibit you from giving other rice. So why don't you continue supplying this other rice and give option to the people? Because somebody may say, I don't want that rice. I'll take this rice. Okay, it's your choice. आमी तूं सांगता तें ऑलरेडी आमी सांगलें आसा लोकांक जायला आनी लोक जे जाय ते खातात उकडे जाल्यार उकडे खातात गोंयचे जाल्यार गोंयचे खातात खाता सेपरेट हांव पासून कोणागे घरा गेले उकडे रायस आता आमगे घरा पासून उकडे रायस खाता सेपरेट जेयताय जेता सेपरेट PDS fair price शॉपान येस PDS हिंगा वीक तूं दुसरेंय वीक तूं ऑप्शन दी म्हणटा
फकत फॉर्टिफायड रायस न्ही तेंय ऑप्शन दी 45 आनी दुसरे रायस आमचे उकडे रायस सगळे लोकल रायस ते आमी ते विचार करता आमी खंयचे दिवपा जाता ते आमी दितले ते तुमगे हाती डिसिजन तुमगे हाती आमी पळयता न्हू लोकांक जाय ते आमी करतले लोकांक मेळना पयशे गेल्या जाय थिंगा ते दितले एक्चुली प्रायस जो आसा पळय न्ही आमच्या उकड्या रायसाचो प्रायस खूब आसा वीच इज चड आहा. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो जो प्रायस प्रोक्युअर करतात इट इज व्हेरी लेस प्रायसा खातीर करतात ते बट आमी मदीं प्रपोजल हांवेनूय एकदां धाडून दिल्लो तांकां की आमी उकडो रायस प्रोक्युअर करता तुमी ताजो आमकां प्रायस तिको हें करा बट इट इज नॉट एफोर्डेबल कारण 80 रुपीज केजी उकडो रायस आसा आनी हो रायस म्हाका दिसता तांकां अप टू द 10 रुपीज बीन तो रायस जो आहा पळय न्ही प्रोक्युअर करतात आनी फॉर्टिफायड करून मागीर तो सगळो मार्केटान दितात आय डोंट वॉन्ट टू मेक अ कमेंट आय जस्ट नाही इट इज ट्रू तुमचे सजेशन्स वायट ना बट तशें जर जालें जाल्यार गव्हर्मेंट ऑफ गोवाक प्रोक्युअर करून फेर प्रायस शॉपांनी दवरचो पडटलो तुमी म्हणटा एवरीथिंग वॉट इज चीप मे नॉट बी गुड दॅट इज वाय आय एम सेयींग म्हणजे हाजेरूय परत कशें आसा दीस एवरीथींग इज कमींग फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया सिवील सप्लाय आनी ताज्या उपरांत आमी तो फ्री लोकांक जो आसा तो दिता that it is not that much affordable कारण आनी तितकी क्वॉन्टिटी जी आसा पळय न्ही दॅट क्वॉन्टिटी ऑल्सो नॉट अवेलेबल इन द स्टेट ऑफ गोवा उकड्या रायसाची तितकी क्वॉन्टिटी आमकां फ्री दिवपाची तुमचें म्हणटा चॉयस जर आसत तो चॉयस फाल्यां सकाळी सगळे उकडोच रायस व्हरतले आनी परत तो हांगासलो उकडो रायस व्हरोन 80 रुपयांक मार्केटान विकतले आतांय बी नाही जाल्यार हो फेर प्रायसाचो रायस घेवन लोक भायर विकतात जो लोक 20 रुपयांनी विकतात सरळ तो रायस उकडो रायस जर हाडीत जाल्यार 80 रुपयान मागीर कोणूय घेवपाक तयार आसतलो तो कितें जाता म्हणजे आमकां कितें जातलें आमकां 80 रुपयान घेवन 10 म्हणजे आमकां 10 रुपया गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान मेळटले 90 रुपीज आमकां घालचे पडटले पण जो घेता पळय न्ही 35 किलोचो तांदूळ घेता तो व्हरतलो आनी आपूण खावचो ना तो 35 किलो तांदूळ व्हरतलो आनी भायर विकतलो उलट तेणी खाल्लेली जाल्यार गजाल वेगळी आशिल्ली तरी तो परत विकतलो ना चोय आतां कितें जाता सोय जाल्यार it's not guaranteed that is necessarily good because government of India is subsidizing, that is why we're getting it less. Why can the government of Goa not subsidize our ukde rice and supply in the market? Number two, तुम्ही पळयला आसतले ऑर्गेनिक फूड ऑर्गेनिक फूड म्हणलें की ते आमचे गार्डनाचे फूड पूण ते विकतात आनी हाय प्रायस आनी लोक वयता घेवपाक पीपल हू कॅन अफोर्ड लेट देम बाय दॅट इवन थ्रू द आमी जे उकडे रायस उकडे तांदूळ रोवपाक एनकरेज करता आनी चड करून ते काणकोणांत चड जाता तुका जाल्यार ते पत्यांनी मेळटा तुजें नानूक खावपा जाता पत्यांनी मेळटा ते 25 किलाची पोती मेळटा आनी हे रायस हे गरीब लोकांक जे आसा जे ते घेवंक शकना तूं घेवंक शकता गरीब लोक घेवंक शकना म्हणून प्रायम मिनिस्टरान कितें केलां सगळे गरीब लोकांक देशांच्या सगळे लोकांक हे मेळचे म्हणून ताका लागून हे रायस सगळे करचे आनी तेंचे विटामीन मिक्स करून दिवपाचें काम पासून ते घेतलेलें आसा प्रायम मिनिस्टरान म्हणजे हे गरीब लोक कोणूच उपाशी उरचो न्हू आतां उकडे तांदूळ आहा ते श्रीमंत घेवंक शकता तूं सारके गरीब लोक जे आसा ते घेवंक शकना गरीब म्हणून गरीब लोकांक हे डोस दिवन तेका काबार करूंक सोदले तुमी ना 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 बायक उकडो तांदूळ जो आसा तो डिफरंट आनी हो डिफरंट कित्याक हितून विटामीन मिक्स करून मिक्स करून आमी लोकांक दितात तुम्ही म्हणटा ते एकूच सोल्युशनाचेर येता हाच्या बद्दल अवेरनेस सो क्रिएट करपाक जाय फॉर एक्झाम्पल द सिकल सेल एनिमिया थॅलेसेमिया ह्या सारकिल्या लोकांनी हे तांदूळ खावपाक जायना हाच्या बद्दल आमी अवेरनेस क्रिएट करता आनी इफ तश्यो जर केसीस आमकां फायंड आवट जाल्यो जो कोण फ्री राशन व्हरपी ताणें जर स्पेसिफिकली मेन्शन केलें जाल्यार गोवा गव्हर्मेंट वील टेक केअर एंड वील प्रोवायड देम सेपरेटली फॉर दॅट पर्टिक्युलर रेशन कार्ड होल्डर अदरवायज आमी जर जनरल तुमी म्हणटा तशें करूंक लागत न्ही हांगा एक आनीक पयशे करपाचें सुरवात जातलें म्हणजे तांकां परत हे 35 किलो व्हरून विकप आनी पयशे करप अशें जातलें बट युअर कन्सर्न आमकां आमी बरोबर आहा तेंच्यांनी जर कोणी फाल्यां सकाळी रेशन कार्डार व्हरपी मेन्शन केलें आय एम द थॅलेसेमिया अदरवायज द सिकल सेल अशा पद्दतीचे स्पेसिफीक कितें आसत वी वील प्रोवायड दॅट एटलिस्ट तुमी अवेरनेस केल्यार लोक वयतलो चॅक करपाक करता अवेरनेस करता ह्या विशयाचेर आनी एक LAQ 189 अनस्टार्टाचेर तुमगे आन्सर येयलो आहा की 83.65 metric tons of fortified rice is being distributed with 3,20,920 ration cards and 8.03 crores has been spent. Speaker sir, specific मुगेल्यो 3 क्वेश्चन कित्याक नेक्स्ट स्टेज LAQ तुम सिम्पटम्स दिलो आहा what happens in case if high vitamin high iron जालें जाल्यार कित्याक what are the causes
3 specific question. तुमक हक आहा, do you have the right to enforce fortified rice in all the societies without giving anyone a choice to say, I want to buy without fortified rice? Do you all have the right to do this? Which means तुम्ही 3,20,000 जे रेशन होल्डर्सांक तुम्ही बाय फोर्स एक्स्ट्रा विटामीन सी एक्स्ट्रा आयरन खावपाक फोर्स केले आनी तेंगे फकत नेक्स्ट 10 years 15 years डावन द लायन ऑर्गन्स जे डॅमेज जातले आर यू इन्श्योरिंग दीस? नंबर 1 क्वेश्चन. नंबर 2 क्वेश्चन. स्पीकर सर, म्हारग म्हणले तुमी आदोगादान आमगे सांगले की तुगे उकडे रायस घालपा जाय. सीएमान म्हणले म्हारग म्हण. स्पीकर सर, उकडे रायस इज हेल्दी आणि हेल्थ इज वेल्थ. उकडे रायस इज हेल्थ आणि फॉर्टिफाईड रायस इज वेल्थ. आज हो सरकार वेल्थ करपा मुखार सरला, हें हेल्था पण गेलां. ताका लागून म्हाका सदां हे उकडे रायस हाडपाची गरज आहा. वेदर इट इज लेस इन डिमांड मोर इन डिमांड. ऑल्सो सीएम सेज दॅट 20 रुपयान लोक विकता. कोण विकता? गरजे आहा तोच विकता रायस घेवन. सो तुमी मुझे अबव बीपीएल आहे तांकां तुमकां कार्ड दिलो हाय आनी ताका लागून तो लोक घेता आनी ते मागीर विकता लोअर बीपीएलाक. जो कोणाक गरज आहा तांदूळ घेवपाचो आनी जेवपाचो तो घेवन विकतो. कितें करूं? ताका घराक आनी दुसरो तांदूळ ना. सो तुवेंच आतां एडमीट करता की लोक विकता म्हूण. हेजेर चवकशी जावची आतां तुगे स्टेटमेंटाचेर की कितें जालें तें. सो सेकंड स्पेसिफीक क्वेश्चन इज उकडे रायस शूड बी ब्रॉट वेदर इट इज तुझा एक्सपेन्सिव्ह. प्रश्न स्पेसिफिक विचार न्ही. फर्स्ट क्वेश्चन. फर्स्ट नाही, फर्स्ट एकच तुझा, एकच कर. एकच तीन क्वेश्चन सप्लिमेंट आहे. एकच क्वेश्चन तुझा, एकच क्वेश्चन. अरे तू बस रे. एकच question. एक बस सांग न्हू. विचार, विचार. आणि दुसरे स्पीकर सर, हू इज डुईंग फोर्टिफिकेशन? Yes, विच कंपनी इज okay. डुईंग Yes, बसा, फोर्टिफिकेशन? बसून. सो हेज म्हाका आन्सर दिचे. मान्य मंत्री कोण दिता? मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, तुवें आतां भाशण केलां. भाशण न्हू. लोकां गेले ऑर्गन्स 3,20,000 रेशन होल्डर्सा गेले ऑर्गन वेगस, डॅमेज जातले. बेंजी वेगस, बाय फोर्स तुम्ही विटामिन सी reply म्हणून घातल्या तुझं reply. आणि बाय फोर्स घातल्या. बेंजी वेगस. बिग क्राईम. इट इज अ बेंजी क्राईम वेगस. स्पीकर सर. भाशण न्हू, इट इज अ क्राईम. इतली तेम लोकां तुम्ही हावयताय. स्टार क्वेश्चन नंबर 2 दिलायलो वो. सिरियल नंबर दुसरो करता. काय मेस्केट Speaker sir, let him answer. Sir, 2B, dredging of Shapara River. बी. Speaker, sir, I may answer, say, answer as circulated. To be. No, no. Yes, Sir. yes. To be. Yes, sir. Speaker, sir. राव राव. राव. स्पीकर सर, तो वगीच व्हडलें उलोवन 3,20,000 लोकांक फाल्यां लोक सगळे सोडीत ते तांदूळ बिंदूळ व्हरपाचे. वगीत कितेंय सांगो नाका. इट इज एन FSSAI. एक मिनिट बसून घे. अरे बाबा ऐक मरे, आतां ऐक न्ही. पयलींच थंयसर लोक सोसायटींतले तांदूळ तुजे आयकून आनीक भियात. हां, किंवा कितें आनी आपल्यो किडनी बिडनी पाड जायत म्हणून. Madam, sir, we are on question number माननीय 2B मुख्यमंत्री answered already. Yes. झाले. Answer as हांव फक्त circulated. एकूच सांगता ताका आनी सोंपयता. तुमी 2 Yes, sir. नंबर काडला जाल्यार FSSAI एप्रूव्ड. गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया जेन्ना सर्वे करता, थ्रू आवट देशाचो सर्वे करता, एनिमिया कितलो कमी आसा आनी ताका लागून जेन्ना फोर्टिफायड रायस सांगला पळय न्ही, FSSAIन एप्रूव्ड केला. ताज्या उपरांतूच खंयसरूच तो हेल्थ वेल्थ हें सांगना. जाय जाल्यार तेणी क्लियर कट त्या आन्सरांतल्यान वयचो, तेजेर क्लियर मेन्शन केलां. म्हाका बाकीचें सांगपाची गरज ना, कारण तो ज्या पद्दतीन आनी ताका सांग दिल्ली आनी पंजाबानूय बी रेशन कार्डाचेर तोच रायस दिता सगळी कडेन. गोंयानूच दिता असो ना, सगळी कडेन दिता. फक्त एक मिनीट, दोतोरान जो कन्सर्न रेज केला पळय न्ही, दॅट इज ट्रू फॉर द थॅलासिमिया आनी फॉर द सिकल सेल. हांच्या खातीर तेच्यांनी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय अंडर द मेडिकल सुपरविजन. दे वॉन्ट टू टेक. दॅट इज रायट. आनी त्या खातीर आमी अवेरनेस करता. रेस्टॉल तूं सगळ्यांचें कन्फ्युजन करूं नाका. दिलायलो वो श्रीमती दिलायलो वो. Dredging of Shapara River. स्टार क्वेश्चन नंबर 2B, sir. 2B. Answer as Sir, cyclostat. हे आमचे शापोरा रिवर where it meets the sea, there is regular formation of sandbar. आणि सँडबार जातात त्या कारणाक लागून आमच्या नुस्तेकारांक, आमचे बोट ट्रॉलर्स नाल्यार कॅनो घेवन वयतात ते नुस्तें मारपाक इन द हाय सी. दे हॅव टू वेट टील द हाय टायड कम्स while going into the sea and while coming back also. And it gives त्रास जाता सर आमच्या अंजुना शापोरा वागातोर आनी सरावंडींग विलेजीचे नुस्तेकार थंयसर येवन तांकां हे सँड बारांक लागून चड त्रास जाता सर.
So I would only ask the Honorable Minister whether the captain of ports have conducted any survey till date or any study has been done through any approved organization like NIO on River Shapora sandbar formation at its mouth. If yes, then you'll have to please submit the details. If not, I would request you to do it urgently. Speaker, sir, surveys have been done, studies have been done. As a consequence to that, I'm pleased to inform the honorable member that the work was tendered on 7th of February. So I think the work is in progress. If the survey is done, what it comes under, capital dredging or normal dredging? Because this is a regular phenomena. वर्षाच्या वर्षा हे सँडबार इसोर जाता आणि आमच्या नुस्तेकारांक चड त्रास जाता. Comes under regular dredging. So if it is regular dredging, then I am aware that you all have a dredger at your disposal, the captain of ports. So regularly this has to be done, the dredging at the mouth. I think we agree with you that it is an annual, it's Yeah, a regular phenomenon. annual feature. Yes. So we'll look into it. Sir, आणि सर हे फक्त एकूच ऍड करता हांव ताका ती Yes, sir. रॉंग पॉलिसी आसताली पयलीं ड्रॅश करताले तेच व्हरून परत मदीं भितर उडयताले एक्चुअली दॅट इज अ रॉंग ती सेम सँड परत येवन सँड बार करता दॅट इज अ माय सजेशन फॉर दीस ऑगस्ट हाऊस ऑल्सो एकदा जर तुम्ही काडटा आसत जाल्यार ती डोंट म्हणजे यू कॅन सेव फॉर द एनवायरमेंट ऑल्सो परत व्हरून मिड ऑफ द सी उडोव नाका काडल्या जाल्यार ती एक काम करपाक जाय बाय टेकिंग ऑल द परमिशन्स तुम्ही सेल करा लोकांक सध्या सँड जायी आणि मोठ्या प्रमाणात जायी गव्हर्मेंटच्या थ्रू कॉन्ट्रॅक्टराच्या थ्रू ती सेम सँड जी आहा पळय न्ही ती सेल करपाक जाय Right. गव्हर्मेंट वील गेट द मनी ऑल्सो Right, नाजाल्यार एके वाटेंतल्यान काडप आनी परत मिड ऑफ द सी व्हरून उडोवप परत येतली परत ते सँडबार म्हणजे ती म्हणटा आमकां फक्त काडपाक पयशे घालीत आसा आमी सँडबार True, परत true. परत एव्हरी इयर जाता सर. त्या खातीर निदान कितले जातले इट इज अ 50% तरी कमी जातली सँडबार जावपाचें And sir, time frame within which this work will start. We have tendered the work. Opening is on the 28th of February. Immediately after that, subject to election code, we will issue the order. सी दॅट इन टेंडर तुम्ही परत ती कंडिशन घातला काय ना ती पळयात जाल्यार कंडिशन ही घालीत परत व्हरून उडोवपाची कितली काडटा आनी कितली उडयता तीच कळची ना Right. सी दॅट कंडिशन Right. यू वॉन्ट टू सेल दॅट Thank you, sir. जी तारुलकर. ऑनरेबल मिनिस्टराक इतलीच रिक्वेस्ट आहा आतां तेंच्यांनी म्हटलां शापोरा रिवराचेर सँडबार्स जाता ते फेब्रुवारीन तेंच्यांनी टेंडर केला म्हाका दिसता पावस जाल्या उपरांत हे जाता कित्याक पावसा उपरांत पावसाचे जोतीचेर म्हणजे उदीक हे जाता तेन्ना ते पावसान जातात आनी म्हाका दिसता तो टेंडर म्हणटा तो सप्टेंबर ऑक्टोबरान करपाक जाय कित्याक आतां जर फेब्रुवारीन केल्या तुमी काडटले मार्च मेरेन परत परत पावस येयलो इतलीच रिक्वेस्ट आहा तो टेंडर जो काडटात तुमी हे करपाचें ते बेगीन करपाक जाय सप्टेंबर ऑक्टोबरान करपाचें फेब्रुवारीन म्हटल्यार मार्चान पावले बेगिना काडपाचें आनी कोण व्हरना मागीर आमचे लोक व्हरपाक रेंव गरज आहा We will keep it in mind. या Start question number 4. Sri Vijay Sarasai. 3. Speaker sir, star LQ 3A. Answer as cyclostal. Speaker sir, ये काणी बायोमिथेनेशन प्लांटाची SPDA मार्केटाची आमचो बाब दाजी साळकार चेअरमॅन आहा थंय हे बायोमिथेनेशन प्लांट वॉज कमिशन्ड एट अ टोटल कॉस्ट ऑफ 2.41 crore. थंय प्रॉमीस केल्लें की कुक्ड अनकुक्ड आनी नुस्तें would be accepted by this plant. Matlab wet waste would be accepted, power would be produced and power would be supplied to the grid. Speaker sir, after commissioning, it was found that this plant wouldn't accept fish. जे SPDA fish market लागी plant हा, digest करपाक हे wet waste, ते fishूच accept करू शकना. हे पयले shock. आता फुडें. Speaker sir, plant जेन्ना functional जालें, तेन्ना अशें आयकूंक अशें दिसलें की घाण मारता सारकी घाण अशी कित्याक लिचड जी आहा स्लरी जी आहा ती डायरेक्ट शेतान ते डिस्पोज करपाक लागले शेतान डिस्पोज करपाक लागले ही आमचें एलिगेशन आशिल्लें मंत्री जेन्ना मंत्री जालो आलेश जेन्ना मंत्री जालो तेन्ना हांवें ताका एक दीस फोन केलो आनी येवन म्हणलें इन्स्पेक्ट कर कित्याक SPDA मार्केट म्हणटा म्हजे मतदारसंघान आसत पूण सगळें साश्टीक लागता सो तो 24 नोव्हेंबराक आयलो आनी ही वॉज कायंड इनफ एंड आय वॉन्ट टू थँक हिम फॉर दॅट आनी ताणें ताजे दोळ्यान पळयलें की थंय कांय हें ना
There is no way that leachate is being absorbed and taken everywhere. It is directly discharged into the fields. At that time, it was not even working. The plant also was not working. मागीर ताणें विचारलें की consent to operate आसा काय म्हणून पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें ताचे कडेन consent to operate नाशिल्लें. सो आतां अशें जालां की हें 2 वर्सां हें प्लांट ऑपरेशनल आहा. नोव्हेंबर ऑफ 21 to November of 22 to November of 23. 2 वर्सां आनी एक 2-3 म्हयने. हे 2 वर्सांत फक्त 3 दिसांक तांणी ती स्लरी काडून टँकरांनी व्हेल्या. 3 दीस एज पर द आन्सर. ओन्ली 3 days आफ्टर 2 years. So this is not a biomethanation plant. It is a biohazard plant. हें आतां म्हजें क्लासिफिकेशन ताका. सो स्पीकर सर, म्हजी आतां पयली सप्लिमेंटरी. NGTन अशें म्हणलां की पोल्युटर पेज हो प्रिंसिपल. NGTचो प्रिंसिपल विच इज अपहेल्ड ऑल ओवर द कंट्री. NGTचो प्रिंसिपल तूं इनवोक करून हे एजन्सीचेर एक्शन घेतलो फॉर डंपिंग फॉर 2 years untreated slurry into the fields, polluting the groundwater and killing the business of all those SPDA people in the complex. तांचे सगळ्यांचो बिझनेस काबार जालो. रेस्टॉरंटां बंद पडलीं, सगळें जालें. Will you make that agency pay? This is my first question. As of date, we are not sure to what extent the slurry has polluted the fields. So we have approached the Agriculture Department and asked the Agriculture Department, along with the Pollution Control Board, to analyze the Soil testing. to do soil testing. And once that is confirmed, we will ensure that we take the launch on the next step. Other Speaker sir, this story goes to the next chapter. Next chapter kine Work Division 21, Executive Engineer Work Division 21 wrote a letter on 7/9/2023 to the municipality that the parameters of effluents generated from the facility are very high compared to raw sewage. Hence, it was decided with the consent of the then PWD Minister, Bab Nilesh Kabral, to reject the request for disposal of effluent to public sewer network. A letter is on record. Here the story jali. This is the opening. Ata Nilesh Kabral is out of the ministry on 19/11/2023. Galo boy bahir. Rao ranga. Anyway, 19/11/2023 to bahir गेलो काय जालो out of the ministry. ताजे मागीर 29/1/2024 same PWD executive engineeraचें letter येता municipality की meeting was held on 19/1/2024 chaired by the honorable MLA of Margaon, after which permission has been granted to discharge the same effluents which was said that PWD was saying आमी घेना म्हणून. Same आता change जालें आणि it will be accepted at a pumping station in Naveli. That same slurry, it is not improved. On that same day, 29/1/2024, consent to operate is also given. So सगळे रोड ओपन झाले. आता हांव नकळो PWD मंत्री विकास पुरुष काय मुखेलमंत्री तो. कित्याक हें सगळें जाता ताचेर कळटा की meeting has been chaired by not by the PWD minister but by an MLA. Now my question is, after this change of heart, your heart has changed. Will government allow 2 more such plants, dysfunctional plants, which were originally planned? ती आनी 2 तुम्ही हाडून आमच्या खड्ड्यार मारतले काय म्हणून आनी आमची उरिल्ली शेतांय काबार करतले. हाजेर तूं म्हाका कॅटेगोरिकल स्टेटमेंट दी. Speaker sir, I am not aware about the meeting that was chaired by the Margaon MLA. It is there, it's in the minutes. But I am not aware about that. Yeah. However, as per the directions of the High Court, order dated 24th January. No, that I know. I just give me a pointed answer on the 2 plants. I'm coming. No, on that High Court, I'm coming to the next thing. That is my part 3. As far as the new plants, the 2 plants, proposed plants that you say are there, we have not received anything, so we don't know what type of plants. We don't know what are basically, it's once we receive the proposal, we will study the case. No, the original proposal was for 3 plants. One at the wholesale fish market, one at the retail fish market, and one I think at the Gandhi market.
Now here at the retail fish market, they are saying we can't accept fish. In wholesale fish market, the waste will be fish. We'll look into So there's no question. We'll look into it and Look into me. Maka assurance dikhi raha, your heart will change. Because when you had come, you found that the plant was dysfunctional, that it should have been demolished. After that, you suddenly gave all permissions. incidentally. You gave means the government gave. Understood. Incidentally, even when permission was granted, there is a condition that within 6 months, this plant should be shifted to Sonslo. No. Ata fude. Because we recognize the fact, that this location was not suitable for this plant. Now, Speaker sir, at the last supplementary chair आता हूँ. Municipality in High Court सांगले की सगळं wet waste आम्ही आता काकोड्या धाडटा. हे verbally सांगले. When all the wet waste is going to Kakoda, why do you need a biomethanation plant at all? The plant No, is not 1 minute. functioning. At which I am aware that the honorable judge of the High Court verbally told the municipality that the plant should be kept in readiness as a backup. Keep it in operational mode, but don't operate. This is what the High Court has said. Exact, these are the words. Yes. So, Speaker sir, एक plant ready करून दवरप, पण ते काम करप ना, but municipality has to pay that fellow. Now the issue becomes of arbitration, because he had come with a big plan. He has invested, and it's a financial transaction. Fomento already gone into arbitration on the same garbage. Ata, what is the guarantee that we are not looking at the fears of an arbitration happening, which is going to further take our lost company municipality further down the drain? I'm requesting you to examine this, because this is serious. And जातलें कितें आणूं, एक प्लांट हाडला, जे प्लांट गोंयांत चलना. नुस्त्यांत तर भितर घेवंक शकना, जाल्यार कितें शाकाहारी प्लांट तें. It's not a vegetarian plant, no. The fish is non-veg. ते प्लांट थंय चलना, ते प्लांट हाडून कोण तरी कितें केलां, कळ्ळें तुका न्ही? हें रे, चुवा खाया बिल्लीने. आनी अशें खावन आतां तुमी आमकां सांगतात, मिटींग घेतात, सडनली काबराल म्हणटालो घेना, एक रातयां गव्हर्मेंट चेंज जाता, सगळे गव्हर्मेंटाचे हार्ट आनी रेड कार्पेट घालता आनी सगळे ताका परमिशन दिता. आनी 2 कित्याक घेवची नाय? हो म्हजो सादो प्रश्न. आनी 2 येवन तुजेर प्रेशर घालून तुवें तें मागीर म्हाका आतां सांगलें म्हणटालो. हें म्हाका तूं क्लियर कॅटेगोरिकल हें दी. First that the polluter pays for his pollution that he has caused, he has to be taken to task. You take him to task in your this. Agriculture won't give you this thing. Agriculture may slip with the soil test. No. As far as imposing a fine or whatever on the municipal corporation or municipality, I think we can do that only once we get the report from the agriculture department to know to what extent the damage has Give been it caused. time bound सांग रे. Time bound सांगतात ना, 15 दिसांनी दी. Give us 2 months. 2 months. No problem. In that 2 months. No, 1 minute. If I may tell the Honorable MLA of Kurtori, the plant is not running. The plant has been closed from the month of November. Yeah. It is not running from November. Okay, so, But if they want, they can put it on, because now they've got. yeah, but that has been done as per the directions of the court. As far as your next issue of the next 2 plants are concerned, rest assured, I will ask the Pollution Control Board to study the. No, not plant. to give till this testing is brought Exactly. out. So we'll study and then we will. Study nahi, hold, withhold till the next session. We will wait for 2 months, 4 months. Let me 4 correct. months on session. I will correct my statement, Speaker, sir. We will keep on hold till we are convinced that it is suitable. Okay. Thank you. Thank you, Speaker, sir. Yes. Speaker, sir, Inkizada, there is an issue of garbage. Garbage म्हणली काय ना, सगळे एलिगेशन जाता की आमदार एकठांय जाता आनी गार्बेजीचे पयशे करताय म्हणून. हिंग आतां खंय तरी क्लियर जाता आमगे डिस्कशनाचेर की खंय तरी कितें जालें आहा म्हणून. Speaker, sir, I only want to tell the government that we cannot afford to do this anymore. एक प्लांट गायलें, त्या प्लांटाचें पोल्युशन जाता, प्लांट घालता आसतना सांगताय कांय ना, पोल्युशन ना, तीन पावर येता, तीन आनी कितें जातलें सगळें सांगताय. लास्टाक तेका परमिशन दिताय, तेगे सिवेज येता ती आनी खंय घालपाक. दॅट मिन्स जे प्लांटांत बायोमिथेनेशन प्लांटांत पोल्युशन ना म्हणलें, तेगे पोल्युशन जाता, पोल्युशन जाता तें आनी खंय घालपाकूच तेका परमिशन दिताय, खंयच्यान सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाक घालपाक.
So all this is smacking, people are having more opportunities to talk against the Amdars. I am concerned with it because I am part of the Margaon, Fatorda and Soshada Tigai. I don't want allegation on me because I want categorical assurance that he will not do that again plant. आणि अनप्लांट आणि नाका एक प्लांट फेल स्पीकर सर एक मिनिट हांव इंटरप्ट करता ह्या विशयाचेर तो जो डायरेक्टली पळय न्ही आनी तुमी घालूं नाका आमी पूर्णता काकोडा प्लांटाचेर तुमची सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेताय म्हणूंक शकना आत्ताच्या घडीक ना परत तूं आतां थंय घालूच नाका म्हणजे मडगांवांतलो सगळो कचरो व्हरून फाल्यां सकाळीं काकोडा घालतना घालपाक शकना आमी तुमकां तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आहा पळय न्ही थंयसर घेवचीच पडटली आमकां थंयसर प्रोविजन करून दवरचेंच पडटलें एटलिस्ट इन फ्युचर तुमी 15 to 20 टन हे थंय ट्रीट करपाकूच जाय ताच्या खातीर ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची पडटली कारण कितें जालां प्रत्येक जाण करता न्ही त्या खातीर हांव परत सांगता सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट हॅड गिवन अ प्रपोजल टू द मडगांव म्युनिसिपालिटी एंड टू द अर्बन डेव्हलपमेंट तांच्यांनी तें प्रपोजल क्लियर करचें पडटलें प्रत्येकाक कशा कचरो म्हाका नाका व्हरून दुसऱ्याच्या डंपयार्डान उडय हो प्रकार चल्ला काकोडा तांच्यांनी इनिशिएटीव घेवन हांव एप्रिशिएट करता म्युनिसिपालिटी आनी त्या सगळ्या लोकांक तांच्यांनी ज्या पद्दतीन थंयसर करून घेतलं म्हणजे इट इज एन क्रेडीट गोज फॉर अवर एम एल ए ऑल्सो निलेश कारण त्या पद्दतीन त्यांनी सगळे कडेन विरोध करून सुद्दां आपल्या थंय करून घेतला फॉर दॅट स्पेशल पर्पज वी आर गिवींग द ग्रँड ऑल्सो तांचो कचरो काडपा खातीर प्रोविजन करून हांव तें प्रोविजनूय करून तांकां स्पेशल ग्रँटूय दितलो तांकां तेंच्या हावजीस आनी तांकां पेमेंट करपाची गरज ना वी वील बेर दॅट पूण जो आपल्या हितूर घेता पळय न्ही ताका तितके तरेन तो मेंटेन जावपाक जाय हें हांव करून दितलो ताका तें बट त्याच बरोबर इन फ्युचर आत्तां आमी कशें आहा फाल्यां सकाळीं कॅपेसिटी जी आहा पळय न्ही थंयसर 100 टन तेंची कंप्लीट जाली की एडिशनली तुमचो तो त्या तालुक्या खातीर आशिल्लो आत्तां तेंच्यांनी अलाव केलो दॅट इज ओके इन फ्युचर आमकां प्रपोजल जो आसा पळय न्ही आमच्या सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटान धाडला तो मडगांव म्युनिसिपालिटीचो प्रपोजल तुमी एग्री करून घेयात आनी आमी ते रेडी करून दितात तुमी आनी चलोव नाका जमपाचें ना तुमकां तें मडगांव म्युनिसिपालिटीक जमपाचें ना म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आहा त्या खातीर तुम्ही सरळ काढा आणि सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाकडे दियात स्पीकर सर पैसे दिता म्हणून एक मिनिट तुम्ही जेवण तुवें आतां सारकें सांगलें पयशे जे आहा पळय न्ही ते सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटान आम्ही केले आता म्युनिसिपालिटी तुझ्याकडे आहा तुझी पार्टी आहा काय तो चेंज करून केल्या तुझ्याकडे तो विषय ना हांगा कचरो ट्रीट करपाचो आहा म्युनिसिपालिटीची मिटिंग चेअर्ड बाय युअर एमएलए आणि उरलं कितें हें पळय हांगा प्लेस ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस घे आदेशाक दाखय रे स्पीकर सर आणि कितें डायरेक्ट तुम्ही इंटरव्ह्यूर आणता स्पीकर सर एक मिनिट एक मिनिट आता काढलेले हे टायमिंग सोल्युशन आसा इन लॉंग रन सोल्युशन तुम्ही पैसे बी कितें आहा पळय ते डेपॉझिट करा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशना कडेन आणि वी आर रेडी टू टेक दॅट आणि इन फ्युचर सुद्धा काल हांवें म्हाज्या बजेटानूय जें म्हटलां पळय न्ही सगळ्यो पंचायत्यांनी ते कचरो काडटा ह्या गांवांतलो काडटा त्या गांवांत उडयता त्या गांवांतलो काडटा ते इवन दो हॉटेलांतले सगळे कॉन्ट्रॅक्टर हाडटात ते कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर तो हाडटा रस्त्यार उडयता कोणूच ट्रीट करिना त्या पेक्षा बेस्ट वे सगळ्यांचो कमर्शियल जो कचरो कितें आहा पळय न्ही सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन काडटले आनी आमी रेडी आसात आनी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट वील टेक दॅट रिस्पॉन्सिबिलिटी नॉट अ पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी घेता हांगातलो व्हरून थंय उडयता ह्या गांवांतल्यान काडटा त्या गांवांत उडयता इतकेंच चल्लेलें आहा कोस्टल पंचायती त्योच करतात सर हेजेर मातशें एकूच मिनिट डिस्कशन दिता पंचायत एरियाज MRF प्लांट म्हणटाय आनी कितें प्लांट म्हणटाय सी देर लॉट ऑफ दॅट इज सी एक एजन्सी गार्बेजीचेर एक एजन्सी डिफरंट भाशेन काम करता आतां एक मिनिट सीएम आतां सीएमान कितें म्हणलां कुर्चारें प्लांटाक कॅपेसिटी आहा उमकी कॅपेसिटी आहा हांव म्हणना तेका मुंगे गार्बेज ऑर्बो एक मिनिट don't get excited. I am not sorry. I'm not saying that. I'm not saying plan amge garbage tu or म्हणना but the capacity ha ते 100 टन 200 टन 100 tons 100 tons तो कोत्ता तो कोन्ना ते कोन्ना मग एक मिनिट राव स्पीकर सर राव मरे एक मिनिट सर एक मिनिट लेट मी फिनिश स्पीकर सर आय एम ऑन माय फीट राव मातशें तेका राव सांग एक मिनिट स्पीकर सर हांव ओगी आयकलो इतलो वेळ तो आता कितें सांगता 100 टनाची कॅपॅसिटी जी खंयचे ताका खबर ना हांव ताका याद करून दिता 100 टन आसा तो केपें तालुका सांगे तालुका तुमचो तालुका काणकोणा तालुका आनी धारबांदोळ तालुका ते जेन्ना येतले 100 टन जातले काबार स्पीकर सर सो तो पुतून जावना म्हणटा जावना अशें न्ही ते चालू आसा आतां 40 टनाचे पावला 50 टनाचे पावला स्पीकर सर हांव म्हणना तेका आमगे गार्बेज ऑरेंज घाल हांव म्हणना स्पीकर सर आत्ता जे बाब आमदार निलेश काब्राल हांणी सांगला प्रमाणे तो विषय सारको आसा आतां 100 टन जायनाशिल्ली सो दे हॅव एग्रीड सालसेतीतली गार्बेज हाड म्हणून एग्री फाल्यां सकाळीं जर ती 100 टन जाली
जाल्यार हांगासली गार्बेज सगळी घेवप शक्य जावचें ना. सारकें. म्हणून आमकां प्रोविजन दवरपाक जाय डे बाय डे. ज्या पद्दतीन गार्बेजूय वाडत आसा, इतकी गार्बेज नाशिल्ली पयलीं, तें आमकां इन लॉंग टर्म आमकां तेंय करचें पडटलें. त्या खातीरूच आमकां ती हांगासर जर इन्फ्रास्ट्रक्चर जो तयार करपाक जाय पळय न्ही मडगांव सालसेती खातीर तो तयार करूंकच जाय. एक मिनिट स्पीकर सर, मुख्यमंत्री उलयता ते सारकें आहा, आमी प्रोविजन करपा जाय. कोणें करूं जाय सरकारान हे प्लांट कोणाचें? हो म्हजो क्वेश्चन आहा पळय, ते प्लांट तुजे सॉलिड वेस्टाचे न्ही. हे पयलो मडगांव म्युनिसिपालिटी जी सुडा आनी मडगांव म्युनिसिपालिटी थंयच आहा तें कोफोजांव. तें सांगूंक सोदता हांव तुका. तूं म्हणटा ती प्रोविजन म्हळ्यार कितें, एक कुसकें काडून शेतान घालता आनी 2 घाल, बरो आयलो तूं. तें आमी घेवचें ना आनी न्ही. दीस इज अ स्कॅम, क्लियर कट स्कॅम. नाल्यार निलेश काब्रानान कित्याक रिजेक्ट केलें सांग ताका, आतां उबो रावन सांग. Why did you reject that इट slurry? इज अ टेम्पररी सोल्युशन. अरे टेम्पररी ना, पयशे दिस इज अ हायकोर्ट मॅटर. पयशे दिस इज मोडले, नॉट speaker टेम्पररी sir. इन दीस. स्पीकर सर, ओनली थिंग स्पीकर सर, एकूच काम आमकां सोंशल्यार एक बरो प्लांट जायो. हांव म्हणना आमगे गार्बेज ऑन मारगांव आनी कुडतोरी गार्बेज कांय घेनाय तुमी. मारगांव प्लांटान कुडतोरी गार्बेज कांय घेनाय. जाणा हांव कितें म्हणटा, बरो प्लांट दी. सोंशल्यार बरो प्लांट दी. एश कोन बायोमिथेनेशन कोन आनी कितें कोन आनी ते नाक ते प्लांट आतां हाडनाका. आमी सांगता पळय न्ही, तुज्या कुडतरीन ह्या पंचायतीचे पयशे सुद्दां 15 फायनान्स कमिशनचे तेंच्या कडेन आसा. आवर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन इज आवर PSU, पब्लीक सेक्टर अंडरटेकिंग. तुमी पयशे जे आहा ते डेपॉझिट करा सरळ. नो प्रॉब्लेम. हांवें अश्युरन्स मंत्र्या कडेन हांवें अश्युरन्स कितें मागिल्लें, एक प्लांट फेल जाला, आमकां खबर आहा तें प्लांट फेल जाला. तुमचें उत्तर दाखयता की प्लांट फेल जाला. आतां सडनली तुमी परमिशनां दितात आनी 2 दर आयलीं. फेल जाता ते प्लांट जाणत जावन की हे प्लांट चलूंक शकना, हे रॅकेट, हे खबर आसून जर आनी 2 प्लांट हाडटलो जाल्यार दॅट मिन्स देर इज समबडी सम वेस्टेड इंटरेस्ट इनवॉल्ड. स्पीकर सर, हॅन्स फॉर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन जे पळय न्ही त्याच्या परमिशनाच्या शिवाय असले प्लांट न्हू कांयच हाडप गरजेचें ना आनी न हाडप हे योग्य. कवर स्पीकर सर, स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांव बेजिकली उबो रावला कित्याक मडगांव MLAचे चॅर केल्ले म्हणून एक रेफरन्स आयलें. पयली गजाल हांव रिकॉर्डाचेर घालतां, हो प्लांट हे टेंडर पयलीं सुडान केल्लें 3 प्लांटाचें. ट्रायल बेजिसाचेर एक प्लांट घालप, पायलट बेजिसाचेर, तो चल्ल्यार बाकीचे ना जाल्यार दुसरे घालप ना अशेंय ठरयलें. इनफॅक्ट ह्या प्लांटाचें इनॉग्रेशन जालां तेन्ना फातोडेचो आमदार आनी हांव दोगी जाण आनी रेजिनाल 3 जाण आमी त्या प्लांटाच्या इनॉग्रेशनाक आसा. सारकें? आतां नाही आतां मदीं प्रॉब्लेम जालें की लिचेट जे तयार जातालें तें पयलीं PWDन एलाव केल्लें एका चेंबरांत नियर द फीश मार्केट आनी तें सांगिल्लें थंय वच पर्यंत तें डायल्यूट जातलें. मागीर तांकां थंय COD मायन मेळपा लागली आनी म्हाका दिसता त्या वेळाचेर तांणी थारायलें की तें घालपाक दिवप ना. मागीर परत आतां हांव चॅर केलें मिटींग पळय, म्हजी रिव्यू मिटींग सिवरेजाची आशिल्ली, थंय हो इशू डिस्कस जालो आनी थंय ताणें आमी सांगलें की तूं परत PWDक मूव करा फायल आनी पळयात एक पयस चेंबर दियात सो दॅट बाय द टायम इट रिचीज पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान तें व्हेरीफाय केलें, ताचे सगळे एनालिसीस केल्यो आनी दे सेड इफ इट इज put inside the chamber at a very far away distance जाल्यार ते by the time it reaches the plant this gets diluted आनी म्हणून ते मागीर परमिशन आयलां. आनी म्हाका दिसता ते 2 प्लांट घालपाचो प्रश्नूच येना. होच प्लांट सारको चलना जाल्यार दुसरे 2 प्लांट कोण घालतलो तो प्रश्नूच येना. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4. मिनिट घेता स्पीकर सर. दिगंबर कामत सर 1 मिनिट घेता. सॉलिड जो टॉपिक आयलाच म्हणून सांगता की सालिगांव वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट आसा तो ओवरबर्डन जाल्लो आसा. नवो प्लांट जेन्ना जाला इनॉग्रेट केला ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान तेन्ना थोडे आमचे बर्डन आसा सालिगांवचे त्या सायडीन व्हरचे. आतां बंद केलो तुजे थंय हाडिना, आतां बंद केलें ना जाल्यार सर आमचे हे एक आमचे डस्टबीन खंय ट्रीट केल्ले वता इतली वर्सां जाली. सो स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4. श्री दिगंबर कामत. स्पीकर सर, स्टार्ट LAQ नंबर 4A. 4A. Speaker sir, answer a special question. स्पीकर सर, हो म्हजो क्वेश्चन आसा तो ESI हॉस्पिटलाचेर आसा. हे ESI हॉस्पिटल बारीक मनशांक हेल्प जाता. लेबर क्लास आसत, सारके बिलो द पॉवर्टी लायन अशे लोक ह्या ESI हॉस्पिटलांत येता.
आतां थंय फॅसिलिटी बरी आसा. म्हाका याद जाता की जेनिफर मुन्सरात मिनिस्टर आशिल्लें तेन्ना शी ऑल्सो केम टू द हॉस्पिटल. वी सॉ दॅट हॉस्पिटल. बाबूश्यो मिनिस्टर आसतना एकदां हॉस्पिटलांत येवन पळयल्या. थंय फॅसिलिटी बरी आसा. इनफॅक्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करून दवरलां. पूण थंय अजुनूय म्हाका दिसता स्टाफाची गरज आसा. म्हजें म्हणणें कितें थंय स्टाफ जाय. कारण थोडे कडेन स्टाफाचे तुजे ते स्टाफ आसा पळय थोडे मातशे जर एक्सपर्ट दोतोर जर कोणी हाडून जर कन्सल्टंट बी केले जाल्यार चड गरीब लोकांक थंय वचचें पडटलें. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो लोड खूब कमी जातलो. आतां थंय हांव थोडे स्टाफ कशे आसा ते हांव सांगून दिता. हांव मिनिस्टराच्या नजरेक काडटां. एक स्पीकर सर एक राजश्री हळदणकर एक्सरे टॅक्निशियन 4,000 रुपयाचेर ती कामां लागली. 4,000 रुपया पर मंथ. 2000 ती लागिल्ली केन्ना 2009. मागीर 19 जेन्ना कोविडाचो इश्यू आयलो तेन्ना खूब जाण स्टाफ येना आशिल्ले हॉस्पिटलांनी. दीस लेडी वर्कड इन द हॉस्पिटल एट एक्सरे टॅक्निशियन देर आनी तिका सर्टिफिकेट दिलां कोवीड वॉरियर म्हणून सगळ्यांनी सायन मारून. आतां तिका पगार 10,000 केला आनी तिका वचून तांणी हाजेर दवरल्या. सो माय ओनली रिक्वेस्ट टू स्पीकर सर हांव मिनिस्टर उलोवच्या पयलीं एकूचदां इंटरव्हीन करता कारण हांवें हो इशू न्ही थॉरोली स्टडी केला आनी ताका सजेशनूय दिलां. पार्ट टायम बेसिसचेर हे स्टाफ घेतल्यात थोडे. 2000 तुमी 9 म्हणटा 2001तल्यान जवळपास म्हाका दिसता कितले 25-30 स्टाफ सगळे बाबडे पार्ट टायमर म्हणून आसात आनी तांकां पगार 4,000, 5,000, 8,000 ड्रेसर आसात आनी ESIनूच आसा. ESIनूच आसा. ऑलरेडी तेंच्यांनी कॅबिनेट मोड आमकां फिक्स करूंक मेळना पण निदान तांकां मिनिमम वेजीस मेळच्यो म्हणून तेंचे सगळे प्रपोजल रेडी केला. म्हाका दिसता मिनिस्टराडे पावला. मिनिस्टर तेजे डिसिजन जाता ते बेगीन घेवचे. Speaker sir, our ASI hospital is a secondary care hospital actually. And government has already moved a proposal to take 101 posts on contract basis to basically to upgrade the hospital, to basically to see that it is run in its full capacity. And now, as honorable member has just said, referred regarding some employee. Now, these part-time employees which are drawing salaries of 10,000. now full time. Yeah, no, 10,000. Now basically we are going to make them on a contract basis, and then their salary will be around 25,000 rupees now. मिनिमम वेजीस मेळटले. So it will be 25,000. म्हजें म्हणणें कितें आतां चीफ मिनिस्टराच्या नजरे काडटा थंय MTS आसात. MTS तांकां कितलो पगार मेळटा पळय. आं 8,000 MTSाक परमनंट आसा तांकां. परमनंट तांकां परमनंट मेळटलो. पार्ट टायमर कॉन्ट्रॅक्ट बीन आहा न्ही आतां ही कशी आसा ही शी डजंट फॉल इन द कॅटेगरी ऑफ MTS बिकॉज थंय हांव खरें सांगता हांव थंय हॉस्पिटलांत वचतां खूब फाटी ती एक्सरेचे काडपाचें काम ती करता. खरें म्हटल्यार थंय हांव तुका व्हरून दाखयता दोतोर बरोवन ती कडेन दिता ती वचून एक्सरे काडटा. म्हणजे सी इज नॉट ए क्वॉलिफायड तिका डिग्री नासत पण सी इज एक्सपर्ट इन एक्सरेज. ती एक्सरे काडटा आनी ती हाडून दोतोरा कडेन दिता आनी तिका परिस्थिती फाल्यां समज तुमी तिका झूप करून काडली जाल्यार ती वतली खंय आनी करतले कितें. काडपाचे स्पीकर सर काडपाचे प्रश्न येना. 10,000 रुपया पगार स्पीकर सर. आतां त्यांचो पगार वाडोवन आतां 25,000 करपाचे आहा. सून प्रपोजल फुडल्यान आनी तिका कितें करतले तुमी कशें घालतले कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस घालता टेम्पररी स्टेटस बी दिता. No, they are going to take her as contract basis. Retirement they'll work. Contract basis. Till retirement she'll they'll be on work. contract basis. Of course. आमी हांगा जे स्टाफ आसा दिगंबर बाब कामत ऑनरेबल MLA ASI जे ताका लागता ह्यो गोश्टी तो मांडटा आनी ऑनरेबल CM आनी आमचो ऑनरेबल लेबर मिनिस्टर एग्री जाता. नो प्रॉब्लेम ते तेंच्या भितर करता. म्हजें म्हणणें सर स्पीकर सर हे हांव आन्सर तो पळयतालो स्पीकर सर हे हॉस्पिटल कोणाक स्पीकर सर हे हॉस्पिटल जे आज हांव एक म्हजो बारीक इस्टॅब्लिशमेंट आहा म्हाजे कडेन एम्प्लॉईचे हांव ESI पयशे भरता थंय दोतोर ESI दवरपाक जाय स्पीकर सर. हे सगळे गोश्टी तेणें दवरपाक जाय. म्हयन्याक एक एम्प्लॉई इतले पयशे फारीक करता ESI लास्टाक काडून तांकां GMCक धाडटा स्पीकर सर आनी हेंचे ESI कित्याक भरपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर ह्यो गोश्टी हांव ऑनरेबल मिनिस्टर कडेन हे क्वेश्चनाचे उत्तराच्या अंडर ते डॉक्टर कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस आनी कोण करता मोदी तुमी स्पीकर सर टायअप केले की खंयचे तरी प्रायवेट हॉस्पिटल टायअप केल्ले दोज सर्विसीस वील गो टू देम तेय बंद केले स्पीकर सर आनी तांकां काडटा आनी हॉस्पिटल आमचे आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल धाडटा GMCन धाडटा तेंकडे कित्याक पयशे घेता तुमी.
त्या लोकांकडे किती पैसे घेता तुम्ही तुम्ही जर सर्व्हिस प्रोवायड करा हांव तुका केसीस दाखयता सर आज माझ्याकडे ना केसीस हांव मिनिस्टराक दिता की ESI कडे पैसे घेवन हे लोकांकडे स्पीकर सर तेणी ट्रीट करपाची फॅसिलिटी जी ESI म्हणून तेणी ट्रीट करपाक जाय हे करना स्पीकर सर आणि तेजे खातीर मिनिस्टर कितें करतलो ते मागीर उतर दिवचें कितें हांगा फक्त कॉन्ट्रॅक्ट बरयला सुपर स्पेशलिटी जी ओपन केल्या ताका तुमी कॉन्ट्रॅक्ट म्हणटा जाल्यार वाय आर यू ओपनिंग You tie up with the local hospitals of all over Goa where these patients will be directly sent there. पयलीं आमच्या लोकांक GMCन लायनी रावंक पडटा आनी हे ESIचें आनीक बटन घालता स्पीकर सर हे एश्युरन्स जाय म्हाका मिनिस्टरा कडेन की हे आपण पळयतलो तेजेर नजर घालतलो आनी हे खंय टायप करपा जाय टायप करतलो आनी ESIचे पयशे जे लोक फारीक करता कोट्यांनी पयशे फारीक करता ESIचे पयशे हांकां सारके काम दितलो स्पीकर सर हे एश्युरन्स म्हाका जाय स्पीकर सर. Speaker, sir. The ESI hospital, basically, we are upgrading it. There are certain facilities which are required basically in ESI hospital. I think the ACs and all are not working there. Now, we have taken up that issue with the corporation. Now, corporation basically is going to spend around 25 crore rupees. It is and it is almost on the verge of sanctioning 25 crore rupees for the upgradation of this ESI hospital. Second thing, the measures basically the government basically has taken for better medical facilities. Now, ESI has tied up with other private specialty hospital in case of treatment which cannot be done in ESI hospital. I know we are lacking of as far as doctors are concerned. So we will be filling this post on contractual basis. We will be basically having another, in fact, today only we were discussing that we will have a meeting with the health minister. So we want to take basically the GMC also on board. To set up the hospital. We need some person basically who can set up the hospital. So we will take the services of the GMC hospital. So all this rest, the proposals have been worked out. I understand that the hospital is not in proper shape. Speaker sir, with due respect to Honorable Chief Minister, Honorable Minister, हांव एक सांगता सर ESIचे लेबर इन्स्पेक्टर आहा. ESI जर एक लेबर खंय घालना ते व्हडले फायनी मारता तालाव दिता आनी तांकां प्रोप्रायटर हो जे कंपनी आहा तांकां ते ऑफिसान आपयता तेंचो रोल कितें करता स्पीकर सर फक्त कलेक्ट करपाचे आनी तांकां जे सुविधा दिवपा जाय कोणाचो बापाचो रोल सर स्पीकर सर ते कितें करता हांव मिनिस्टराक जे इंटेंशन तुजें सगळें बरें आहा आमच्या गोंयांत प्रायवेट हॉस्पिटलां आसा अजून जिती आसा तूं तेंकडेन टायप कर आनी तुजे ते डॉक्टरान तांकां GMC धाडपा सुवातेर आनी हांगा धाडपा सुवातेर थंय ते हॉस्पिटलान धाड स्पीकर सर नाल्यार आय बी ऑल प्लेस ऑन टेबल रिकॉर्ड टुमॉरो मॉर्निंग that the number of people sent from this hospital to GMC and to district hospital, speaker sir, which should not be sent, speaker sir. When you are saying that you are going to make this, speaker sir. Excuse me, speaker sir, we are giving that for tertiary care specialty, for the super specialty only, they are referring the patients from the ESI hospital to the Goa Medical College. In case, आम्ही जर प्रायवेट हॉस्पिटलाकडे जरी टायप केलो जाल्यार सुद्दां टर्शरी केअर जी आहा पळय न्ही सर्विसीस सगळे गोवा मेडिकल कॉलेजीस कडेन धाडटले आमच्या कडेन आत्तां टायप ऑफ ट्रिटमेंट वीच इज अवेलेबल इन द ESI जनरल मेडिसिन जनरल सर्जरी ऑर्थोपेडिक्स गायनेकोलॉजी ऑब्स्ट्रक्टिव पिडियाट्रिक डेंटिस्ट्री आयुर्वेदी होमिओपॅथी फिजिओथेरपी ऑप्थल्मोलॉजी पल्मोनरी मेडिसिन TB and chest skin and VD ENT dedicated OPD which is a 24 by ambulance services 24 laboratory investigation 24 X-ray facilities आणि casualty which is 24 by 7 is available that in case म्हणजे हांव मुद्दामून एप्रिशिएट करता तेंची कारण जेन्ना कोविडाच्या वेळार फर्स्ट टायम आमकां मेजर सर्विसीस ज्यो घेवच्यो पडल्यो पळय न्ही डेट टायम आमकां ESI हॉस्पिटलान हेल्प जाला आनी खरें म्हणजे जेन्ना सिझेरियन पयलें करचें पडलें तें सिझेरियन सेक्शन सुद्दां पयलो म्हणजे गायनेक एंड ऑब्स्ट्रॅक्ट हाचें सिझेरियन सेक्शन पयलें जर कोणी केलां आसत जाल्यार तें ESIन केलां म्हणजे गोवा मेडिकलच्या पयलीं फर्स्ट स्टेप म्हणजे ते आमी डेडिकेटीव हॉस्पिटल तेन्ना केल्लें सो तेंच्यांनी केलां त्या खातीर डेफिनेटली आनी आमी जरी प्रायवेट टायप जरी केलो जाल्यार टर्शरी केअर जे आसा पळय न्ही ते शेवटी आतांय बी प्रायवेटांतल्यान सगळे जाण गोवा मेडिकल कॉलेजीकूच रिफर करता आणि कोविडाच्या वेळार स्पीकर सर हांव ऑनरेबल CMाक कोणें गायड केला ते हांव सांगता जी CMान सांगलां जेन्ना कोविडा टायमार हे हॉस्पिटल बरें चल्ले ते GMCचे डॉक्टर आशिल्ले आनी तेंचे आशिल्ले बरें केले पूण तो इशू ना स्पीकर सर कोवीड जालें आतां कोवीड गेले आतांचे गोश्टी हांव हाडटा ऑनरेबल CMाच्या नजरेक हांव नाल्यार परमिशन दिला जाल्यार फाल्यांच्या म्हजे 2 मनीस बसयता आनी तुका डेली रिपोर्ट दिता ते कितें करता ते स्पीकर सर अशें गोश्टी जावपाक जायना आनी ह्यो गोश्टी GMCन धाडपाक जायना प्रायवेट हॉस्पिटलांत धाडा पयशे घेता तुमी तेजे कडेन आमच्या लोकांक जे GMC ट्रिटमेंट जे ESI कवर्ड ना तांकां त्रास जाता लायनी रावंक पडटा स्पीकर सर हे एश्युरन्स जाय म्हाका मिनिस्टरा कडेन Speaker sir, we have already impaneled certain hospitals as far as this thing is concerned.
You allow me from tomorrow, I'm going to give 2 people. I'll give you daily report. प्रश्नकाल हांगा सोंपता. Help is always welcome. मंत्री हां Next. हाजे पयलीं हांव एक निवेदन हांगा सभागृहांत करपाक सोदतां. सगळ्यांक एक कळयतां, काल एक इन्सिडंट घडलो. काल ह्या सभागृहाचे आदले आमदार आदले मंत्री प्रकाश वेळीप हाणें म्हजेर बिनबुड्याचे आरोप केले आनी हांगा आतां सभागृह चालू आसा. अशें आसतना म्हणजे एक विशेष अधिकार आनी एज ए सभापती म्हणून हांव वोट करता आसतना म्हणजे ताणें केल्लो अपमान आसा. त्यामुळे तुमकां कळीत करता की ताका हांगा आफोवन आसना ताका जाब विचारतलो हांगा. दुसरें अत्यंत म्हत्वाचें म्हणजे जे प्रसार माध्यमाक खंयचीच गजाल प्रसारीत करपा खातीर बंधन ना, पण तरी सुद्दां अश्यो कांय गजाली घडटा त्यो तांणी चॅक करपाची गरज आसता. आनी आज विशेश करून अधिवेशन चालू आसतना विशेष अधिकार आनी त्याच बरोबर सभागृहाचो अपमान जावचो न्ही हें इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आनी प्रेस म्हणजे प्रिंट मिडिया हांणी जापसालदारकी घेवपाची गरज आसा. आनी तशी जर तांणी वागले आसत तर जायत ख्यास्त जावंक शकता. हें निवेदन हांव तुमकां सगळ्यांक करतां. जिरेवर श्री विरेश बोरकर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people of Goa Vela that in spite of insurance given on the floor of the house that the Goa Vela ground will be completed, the locals feel proposed football ground will never be completed. As even after having numerous meetings with engineers, panchayat and sports minister to get the ground completed, there has been a 2 years delay. The contractor keeps complaining about not receiving payments and keeps refusing to carry out the work. This has disturbed the locals. Will this ground be completed by 15th March 2024? Will it continue to get delay? The people of Goa Vela deserves to have an answer from this government. Speaker sir, हो जो गोवा वेला स्पोर्ट्स ग्राउंड आसा खूब फावटी आमी हांगा असेंब्लीन उलयले, पण अजून पर्यंत तो स्पोर्ट्स ग्राउंडाचें कांयच जाल्लें ना. म्हणजे कंप्लिशन अजून पर्यंत जाल्लें ना. आतां 2 वर्सां जालीं. जाता म्हणून फुडें धुकलिता. आमी हांवें सीएमाकूय सांगलेलें आसा, मिनिस्टराकूय सांगलेलें आसा. तशेंच ऑलमोस्ट आतां 17 वर्सां जालीं हो ग्राउंड जाता, जो गोवा वेला स्पोर्ट्स ग्राउंड जाता म्हणून तसो डिले जाता. सो म्हाका एश्युरन्स जाय की हो 15 मार्चा पयलू हो ग्राउंड रेडी जातलो म्हणून. It is noted. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the general public with regards to the massive traffic jam from Porvori till Giri junction during peak hours. Speaker sir, पयर मुखेलमंत्र्यान म्हणला की आमी जेन्ना दाबोली आनी मोपा एअरपोर्टाचेर उलयताले तेन्ना मुखेलमंत्री म्हणटालो की आतां पोरवोरीन तो ट्रॅफिक जॅम जाता तातूंत ते दाबोलीन जितें उरूंकूच जाय म्हणून. स्पिकर सर, सावथ गोवाच्यान कोण जो मोपा वचूंक सोदता वो पणजेच्यान म्हापश्यां वचूंक सोदता ताका खूब त्रास जाता, चड करून हे पीक आवर्सांक. स्पिकर सर, जेन्ना हें कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट जातलें 6 लेन फ्लायओवर फ्रॉम टीन बिल्डींग एरिया इन पोरवोरी टू गिरी, हें जातकर म्हाका दिसता गोंयांत येवपाक आनी तुगेलें ट्युरिजम आपडटलें. कित्याक 100 फ्लायटी ज्यो दाबोली येताल्यो त्यो 60 जाल्या आनी ह्यो 40 फ्लायटी मोपा डायवर्ट जाल्या. स्पिकर सर, असले सिच्युएशनान हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागतां की रोड वायडनींग जें आसा, सेटबॅक एरिया रोड वायडनींग आतांच करा, सो दॅट यू गेट. आमी रोड वायडनींग करून 5 मिटराचो रस्तो 15 मिटर केल्लो आहा म्हणजे मतदारसंघान. ते मातशें डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट पुलीस घालून न्ही बरे भशेन समजावन, नाजाल्यार गोंयाक खूब हें त्रास पडटलो. आनी ते जावन डायवर्शनाय बी मातशी चिंता तुमी, सिरियसली करा. हांवें आयकलां तुजो एक स्टेटमेंट आयिल्लो न्यू इयराक की आमी डायवर्जन्स करता तें म्हणून, पूण आय थिंक दीस हॅज टू बी टेकन सिरियसली. कित्याक कोणूय जर म्हापश्यां वता नाका जाता सारकें, आनी फ्लायटी चुकप पिकप हें सारकें रेगुलर फिचर जातलो. Speaker sir,
म्हणजे फक्त विजयबाब सरदेसाय उलयल्या तितक्याच विशयाचेर न्ही, ज्या ज्या जाग्यार गव्हर्मेंट जागा रस्त्या खातीर एक्वायर्ड केल्या पळय न्ही, हे सगळे जागे सुद्दां फ्री करपाची गरज आसा. एक्वायर्ड जाग्यांनी आनीक एनक्रोचमेंट जावपाक दिवपाक जायना. इट इज शेवटी गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी. निदान ते तरी जागे फ्री जावन आतांच जर रोड वायडनींग जालें जाल्यार पॉसिबल आसा. नाजाल्यार आमी एक्वायर्ड करता, परत कोण तरी येता थंय गाडो घालता, परत तो थोड्या दिसांनी घर बांदता, हें सगळें चालूच आसा. त्याची गव्हर्मेंट एक्वायर्ड प्रॉपर्टी म्हणजे आमच्या डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या लोकांनी हेजेर लक्ष दवरचें. आनी बींग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह इज अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑल्सो. आमी कोणाक अशें हांकां प्रमोट करचें न्ही, कारण गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी फ्री करपा खातीर जेणे करून आमी रोड वायडनींग आनी ते इजिली करतले. विशेश करून जे एक्सिडंट प्रो झोन आसा थंयसर खूब मोठ्या प्रमाणात करपाची गरज आसा आनी आमी लक्ष दिवन ते करता. श्री शंकर बामणकर. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of the parents of 446 students of DPR Primary School at Hillland Sada in Murmagua due to the harassment meted out by the school management, that is Murmagua Port Authority, with respect to sudden hike in the fees in the middle of the academic year without the consent of the parents and approval from the Director of Education, and pressurizing the parents and sending notices for fee payment, further threatening to close down the school. Step government intend to take in this regard. Speaker, sir, already every year जेन्ना जानेवारी म्हयनो येतालो तेन्ना हे स्कूल एडमिशन स्टार्ट करताले. ह्या फावटी तेंच्यांनी न्यू एडमिशन स्टार्ट करूं ना आनी त्याच प्रमाणे सगळ्या पेरंट्सांक नोटीस धाडलेले आसा कित्याक तुमच्या भुरग्यांक शिफ्ट करा म्हणून आनी जी पेंडींग फीस आसा ती भरा म्हणून. तेच आमचे मुर्मगांव पोर्ट ऑथॉरिटी ही 2 स्कुलां आनी थंयसर चलयता. हे प्रायमरी स्कूल, तशें हाय स्कूल चलयता, हायर सेकंडरी स्कूल चलयता. हेंचे गव्हर्मेंटा कडसून ग्रांट्स इन एड घेता आनी हेजेर करता, बट हे प्रायमरी स्कूल जे आसा ते बंद करपाचे हेजेर आसा. आयज म्हाका कांय नळ 101 लोकांनी पेरंट्सांनी सायनी मारून तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेमोरंडम दिलेलो आसा. ह्याच विशयाचेर पेरंट्स आनी स्टुडंट्स आनी टिचर्स ऑलरेडी आमच्या चीफ मिनिस्टराक मेळिल्ले आसा. सो हांव मागता आमच्या एड्युकेशन मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालून हे स्कुलाक, कित्याक 446 स्टुडंट्स आनी ही चडांत चड आसा ती आख्खी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीची आसा, मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीची आसा आनी नेबरींग कॉन्स्टिट्युन्सीची आसा. मागता कितें ह्या स्कुलाक सुद्दां ग्रांट इन एड दिवपाचें, नाजाल्यार हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडचें. स्पीकर सर एकूच मुद्दामून हे बरेचशे फावटी बरेच जाण प्रायमरी स्कुलां अनएडेड दी म्हणून परमिशन मागतात. आतां तेजी केस वेगळी आसा, ते MPT चलयताले बीन, पण मागप आनी केन्ना 10 वर्सां जाल्यार पण आतां जमना, किंवा तेजो इश्यू जाला कितें तर कोर्टान गेला आनी कोर्टान तांकां 7th पे लाय म्हटल्यार. फाल्यां सकाळी हो जर इश्यू अशा पद्दतीन अनएडेड स्कुलां जी सगळीं चलता पळय न्ही, हांच्यांनी जर म्हटल्यार आमी आतां सोडून दिता, मागीर परत ती गव्हर्मेंटाक पयलीं अनएडेड सुरू, आमची थंय शाळा आसलेली बंद पडटा म्हणजे खूब कडेन, आनी मागीर अनएडेड सुरवात जाता. म्हणजे बरेच जाण अनएडेड डी म्हणून सुद्दां परमिशनाक येता, परत कोर्टान कोण तरी गेलो 7th पे दिवंक ना म्हणून परत ते बंद उडयतले आनी परत आतां ती टेक ओवर कर म्हणटले, किंवा तांकां ग्रांट इन एड दी म्हणटले. मॅनेजमेंट तांच्या कडेन दिवन ग्रांट इन एड सरकारान दिवपाचें जाल्यार मागीर काम कित्याक तर तशें आसा जाल्यार सरकाराची आसलेली थंय बंद पडटा. म्हणून तेजी कन्सर्न आहा पळय न्ही, तो हांव पळयता, हांवें व्हेरीफाय करपाक लायला सगळें. बट अशा पद्दती त्या खातीर ग्रांट इन एड सुद्दां विदावट ग्रांट इन एड मागता आसतना सगळ्यांनी विचार करचो आनी सरकाराकूय तो विचार करचो पडटलो. Because of fear and anxiety in the minds of villagers and general public in and around Zambavli, Kepe, particular Padadek, Mutte Zagyar, over development of road cracks and absence of retaining wall, roadside side shoulders, crash barriers for the roads leading from Kepe to Zambavli, which is causing threat and danger to lives of travelers on this road. I urge the concerned minister and the government to take swift action to resolve this matter at the earliest for the safety of the public. आता जांबावली गुलार येवपा तो पेडा देगेर थिंगा क्रॅक येन सायडीन थिंगा एक्सिडंट जाला. काली एक कोण व्हिडिओ घायला, सो तो मगे पेडा देगेर मगे केपें मतदारसंघ पडटा. जस्ट टेक एन अर्जंट स्टेप, कित्याक गुलाला पयलीं मातशें तरी तो जाग घेता, कित्याक थिंगा एक्सिडंट जायत आहाय. स्पीकर सर, हांव फक्त एल्टन बाबान इश्यू रेज केलो, बरी गजाल आसा. एकाच धरून सांगता हांव, आमचे ट्राफीक डिपार्टमेंट, PWD डिपार्टमेंट आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट तिनूय डिपार्टमेंटांनी एक्सिडेंटल प्रो झोन आयडेंटिफाय करपाक सुरवात केल्या. आनी एक्सिडेंटल प्रो झोन आसा पळय न्ही, तेजेर आमी सामकें अर्जंटली एक्ट जाता. ती म्हाजी सगळ्या MLAंक रिक्वेस्ट आसा, तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन किंवा हायवेच्या जाग्यार ज्या जाग्यार तुमकां एक्सिडेंट प्रो झोन दिसता, तुमी एक नोट डायरेक्टली म्हाका धाडात किंवा PWDक दियात.
PCकूय डायरेक्ट धाडले आता आमी तो जाता तितके बेगीन कारण आमकां एक्सिडंट एवॉयड करपाक जाय आमी वर्कींग ऑलरेडी सुरवात केला सेपरेट प्रोविजन ऑफ फंडूय केला ताज्या खातीर कारण एक्सिडंट प्रो झोन आहा पळय न्ही ताजेर जाता तितके बेगीन एक्सिडंट प्रो झोन काडप वायडनींग करप क्रॅश बेरियर बसोवप सायन बोर्ड लावप हें सगळें सुरवात केलां त्या खातीर तुमी रोड इंजिनियरिंगूय ऑलरेडी रोड इंजिनियरिंग ट्रेनिंग दिली तेजेरूय सुरवात केला रोड इंजिनियरिंगाचेरूय आमी वर्कींग करता आसतना जाता त्या खातीर तुमकां जें दिसता तें नोट तुमी धाडून दियात आमी विदीन 2 म्हयन्या भितर तेजेर एक्ट जाता काही जर आसत जाल्यार तितून 15 दिसांनी एक्ट जावन आमी कंप्लीट करीत आसा This particular road just तूं एक नोटूय म्हाका सेपरेट धाडून लाला पयलीं. नोट धाडून दी म्हाका सेपरेट Speaker, sir, the ongoing discharge of sewage in open fields in Ramnagari is causing fear and anxiety among the residents of Sons of the RL and environmentalists. This continuous discharge not only poses a health hazard but also result in environmental pollution and degradation. The release of untreated sewage in open fields contaminates the soil, water bodies and air, leading to the spread of disease and destruction of ecosystem. It is concerning that this issue has not been addressed yet. Despite its adverse consequences, I demand that the authorities take immediate action to complete the sewerage line in this area. This infrastructure is essential for treating sewage and preventing its discharge into open fields. I hope our demand is heard and the necessary steps are taken promptly to ensure the completion of sewage line, alleviating the fears and anxiety of the affected individual and protecting the environment for future generations. Speaker, saying दोन इश्यू आहे. हिंगा डायरेक्ट सिवेज फिल्डां वयता थिंगा कंटिन्युअस एज्युटेशन जाता आनी हेल्थान नोटीसूय धाडले थिंगा डिस्कनेक्शनूय जालें जरी तो ही सिवेज लायन कंप्लीट जालें कनेक्शन दिल्यार दोनूय प्रॉब्लम सॉल्व जाता. स्पीकर सर फक्त ताजो कन्सर्न बरोबर आसा कारण फक्त ताका पावर कनेक्शन येते दिवपाचें उरलें ह्या मंथ एंडींग पर्यंत तुजो इशू रिजॉल्व जातलो तो कारण ताका ऑलरेडी दिवपा लायला तुका लागता जाणाव बट तो ह्या मंथ एंडींग पर्यंत इशू रिजॉल्व करता आमी इके सिवरेजीचो इशू स्पेशली Alex Lawrence. Speaker, sir, implementation of 7th Pay Commission and payment of areas of 6th Pay for Goa Mid Complex. Speaker, sir, tangele 6th Pay areas as well as 7th Pay tenge implement zalna. Sogle vehicle employees retirement, sogle retire zait ahat. They are losing out benefit. So tanka kite tori kon tank already 6th Pay Commission dille tanka दिलो तें काडलां सो तेंगेले इश्यू पडे आहा तो इम्प्लिमेंटेशन जायन तेंक कितें बेनिफीट मेळपाक जे रिटायर जाताय तांकांय बी त्रास जाता सो इट रिक्वेस्ट द गवर्नमेंट टू सी दॅट they could take up the issue and they could give them benefit. Yes, Sri Vanjay Vegas. Speaker sir, Indian Commission tege assurance ten mak kaindel na choiti mun. Speaker sir, Indian Commission, High Commission is refusing Indian passport renewal. एक renewal गेली UK embassy for one Kenyan was 12 years. And Speaker sir, residing passports is not been renewed. And the case is that this young boy who has his birthplace, he is from Kurtori. Now he has not been given, and Indian Commission officials are telling him you wait up till 18 years for the passport renewal. The said Kenyan was whose birth is 28/09/2011. Yes. He presently resides in UK. Now the action government would take to help to see that this MEA officials help this Kenyan was. Speaker sir, this is a issue where a small boy who wants to renew his Indian passport, not Portuguese passport, Indian passport. Teka Indian embassy dina teka renew करपाक. किती म्हणटा तका 18 years पासून राव म्हण. Should he come to Goa? See, as it is, these children, whoever they are, आमचे गोंयकार जावं भायर वयताय ते शिकपाक, खंय तरी आपल्याक एक परिस्थिती जाता. Speaker sir, I would request the government to write to the MEA to renew his passport. I will give the details to the Chief Minister. The Chief Minister should be kind enough to write to the MEA to give the renewal. Noted, Speaker. Yeah. Benji Vegas. Because of fear and anxiety in the minds of locals has extreme increased in stray dogs, and they are not sterilized, not safe. The stray dogs are found on every street, every villages, on every beaches, and their numbers are increasing, especially on the beaches. You can find good more than 50 stray dogs in one group, and due to their starving and no food, they come together and attack human beings.
Several children have been attacked. Few days back, a foreigner child was attacked in one of my beaches. So this is creating a big issue. Immediately, action needs to be taken to find a way to re-sterilize all the stray dogs and mark them so that they can be identified whether they are sterilized or not. And a shed has to be arranged immediately as soon as possible. Without passing the ball to each other, we have to find and take responsibility for acquiring land, investing and creating a home for stray dogs. One of our local punch from Peda, Stanley, who is also a dog lover, he today morning only just reported to me, and there was an incident which happened where dogs came to attack a lady that is on the streets of Pedar. So I think we need to take strict actions and find a solution in this financial budget year. Yes. Sri Krishna Salkar. Sir, fear and anxiety in the minds of people of Murmugao Taluka regarding demolition notices being sent by MPDA, despite having all legal papers and permissions from PDA as well as naval NOCs. सर सगळे परमिशनां आसून बसून पयलीं नेवल ऑथॉरिटीज म्हणटाली की तुमी आमची NOC घेया म्हणून तांणी तो कायदो सगळ्या कडेन मुरगांव तालुक्यान लायला म्हणजे जंय पळय आस्थापना नेवलाची ना पसून थंय पसून लायल्या आनी जे आपले कश्टाचे घामाचे पयशे एका घरान घालता आनी सगळीं परमिशनां घेता तांकां पसून परत MPDA आपलेच परमिशन दिल्ल्या नोटिसीक परत नोटीस धाडटा आनी डेमोलिश करपा लायता हातून एक भयाचें वातावरण सर सगळ्याक मुरगांव तालुक्यान जालां पयलींच फाटीं आमी पयली की थोडी घरां डेमोलिश जाली हांगा चेअरमॅनूय आसा हांव रिक्वेस्ट करता मुख्यमंत्र्याकूय बी सर हो इश्यू वन्स एंड फॉर ऑल तुमी रिजॉल्व करचो कित्याक हो अजून पर्यंत नेवल NOCचो इश्यू सेटल जायना जे घरां बांदता जे NOCs घेता तांकां पसून डेमोलिशन नोटिसीस वता आनी हें सगळें करून सरकाराचेर म्हाका दिसता एक वायट नजरेन आज लोक ह्या दृश्टीन पळोवपाक लागल्या त्या खातीर हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की एक दिल्ली वचून तरी म्हणजे लास्ट टायम म्हाका दिसता हांगा TCP मिनिस्टर आशिल्लो आनी मुख्यमंत्र्यांनी सांगिल्लें की आमी दिल्ली वचून ताजेर एक सोल्युशन काडटा आनी तसो प्रयत्नूय जाला हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की हो इश्यू जाता तितलो बेगीन रिजॉल्व करचो म्हणून स्पीकर सर परत एकदा इंटरव्हीन करून तो इश्यू रिजॉल्व करपाचो करता आमी प्रयत्न एक्चुअली 1-2 मिटिंग्स जाल्ले तेजेर जाता तितके बेगीन रिजॉल्व करता श्री प्रवीण आर्लेकर. Speaker sir, fear and anxiety in the mind of the people in Penne constituency regarding virus accident pro zone wherein there is an urgent need of flyover. Speaker sir, जे आतांच आमच्या चीफ मिनिस्टरान सांगलेलें आहा कितें तुमी नोट दिवचें म्हणून ऑलरेडी हांवें नोट दिलो कित्याक आमच्या हांगासर फ्लायओवर जावचो म्हणून पेडण्या धारगळे 2 खांब्या कडेन तशेंच नैबागानूय बी कित्याक ऑलरेडी थिंगासर एक्सिडंट खूब जाता लोकांचे हात पांय मोडानूय घरान आसा लोक आनी म्हाका दिसता थिंगासर डेथूय जाल्या कितलेशे ताका लागून हेजेर मातशी जाता तितले बेगान CMान भर घेवची तशेंच आयज खबर आहा पेडण्यान ट्राफीक हे खूब वाडत गेल्ले आसा आनी आयज एअरपोर्टाक लागून ट्राफीक खूब जाल्या ताका लागून जाता तितले बेगान सरान हेजेर हे दिवचें कित्याक हेजे हांवें नितीन गडकरी सराक त्या टायमार हांगासर इनॉग्रेशनाक गेल्लो तेन्ना हांवें निवेदन दिल्लें कित्याक पेडण्या जाता तितले बेगान आमचो तो फ्लायओवर जावचो म्हणून आनी सराकूय हांवें व्हरोन थिंगासर दाखयल्लें कित्याक सर पर्सनली आपूण येयल्लो सायडीर थिंगासर आनी तेणी म्हाका प्रॉमीस केल्लें त्या टायमार कित्याक पर्वरीचो जेन्ना फ्लायओवर जातलो तेन्ना दोनूय आमी फ्लायओवर वांगडाच हे करतले सर थोड्या लोकांक संवय कितें जाला जाणा जेन्ना काम करता तेन्ना आडोंक येता स्पीकर सर हो फ्लायओवर जावपाचो आसलो तेच्या लोकांनी वाट लायल्या तेन्ना आनी फ्लायओवर जर तेन्ना जाल्लो जाल्यार आज हो प्रॉब्लेम येवचो नाशिल्लो म्हणजे आमी जो गव्हर्मेंट विचार करून जो प्लॅनिंग करता पळय न्ही ताका ऑबस्ट्रक्ट करप पयलीं आनी मागीर परत आतां सगळें जाल्या उपरांत सांगप आतां तो कर म्हणून जेन्ना रोड करताले तेन्नाच फ्लायओवर जावन वयता असलो कांय इश्यूज उरचे नासले म्हणजे लोकांनी मातशें कर म्हणजे ते कितें म्हणून अच्छे बांदपाचें न्हू ते दिवन सर जाता तितलो बेगान मातसो करचो आमी लोकांक समजून सांगपाक जाय कितें गरज सर आतां जायना जाल्यार कारण इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द लोकप्रतिनिधी आमी प्रत्येक जाण लोक जसो हय म्हणटा तशें आमी हय म्हणत रावत न्ही जाल्यार हे त्रास जाता सर तशें न्हू खरो म्हणजे तेन्नाच जावन वयतालो विथ लो कॉस्ट आनी आतां वयले ते परत करप म्हणजे केदो व्हडलो परत इश्यू आहा आमी प्रपोजल धाडला हांव तुजें ना म्हणना कारण
शेवटी हांवें कित्याक म्हणून आमी लोकप्रतिनिधी आसा त्या ती लोकांक जाय ती गजाल जर आमी हय म्हणत रावली जाल्यार परत प्रॉब्लेम अशें क्रिएट जाता त्या ती प्लॅनिंग जो कितें केल्लो आसा विजनरी नदरेंतल्यान तो प्लॅनिंग करता तो लोकांचो विचार करूनच करता म्हणून आमी विचार करून ताका विरोध करप काय ना हें ठरोवंक जाय. सर तेका हांवें नोट दिल्लो कितें सर फ्लायओव्हर जावचे पयलीं एटलीस्ट एक मिनिट सर फ्लायओव्हर जावचे पयलीं नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी नॅशनल हायवे कळयला तेचें परमिशन मेळत जाल्यार तुजे इश्यू रिजॉल्व जातले तांकां तेचें परमिशन घेवचें पडटा. इट इज नॉट ओन्ली वीथ द स्टेट PWD किंवा स्टेट ट्राफीक डिपार्टमेंट न्ही तांचें घेवचें पडटा. इज अ नॅशनल हायवे. तशेंच एक मिनिट सर एक मिनिट सर हांव एकूच आमच्या पेडणे तर्फेन आमच्या PWD मिनिस्टराक कित्याक आयज तेणी बरें काम केल्लें आसा दिलें तुमकां ना PWD मिनिस्टर पयलीं आसलेलो आमचो निलेश काब्राल सर न्ही आतां तेका मिनिस्टरांनी तेका हांव एकूच हांव एप्रिशिएट करूंक सोदता कित्याक आमच्या पेडणेच्या सगळ्या वतीन कित्याक तेणी बऱ्यान बरें काम आमचे उदकाचो हो प्रॉब्लम सॉल्व करून दिल्लो आसा म्हणून थँक्यू अंतोनी वाज. Speaker, sir, there is a fear and anxiety in the mind of the people of Goa. Yes, some unnecessary activities are being carried out, frankly, in the church property at the front piece of old church at Ruya Iskro de Maria, Sankwal, by some person from outside our state of Goa. It appears that there is a move to create communal tension in Goa. We Goan are peace-loving and have been united for many years in brotherhood and friendlinity. Requesting the Honorable Minister for Home to please take serious action against this person and ensure that such activities do not take place at the front piece of the old Goa Church Sankwal and whole of Goa in the future. Speaker sir, जी प्लेस आसा जी आमची सांकवाळ चर्च आसा जी प्रॉपर्टी जावन आसा सांकवाळ चर्चाची आनी ही जो फ्रंट पीस आसा तो आर्कोलॉजी और डिपार्टमेंट पळयता आनी मेन्शन केलें तुमी सर आमकां जाय हांगासर हे डिस्टर्बन्स जावपाक जायना इतलेंच हांव स्पीकर सर नोटेड हांव पळोवपाक लायता. जी तारोलकर श्री जी तारोलकर. Fear and anxiety in the mind of people residing in the coastal part of Goa, especially Arambol, due to the sealing of residential commercial establishment affecting their livelihoods. The people of Arambol are in constant fear due to the numerous surveys being carried out by the authorities. Because sir, Armala Girkarwade हांगासर आयज लोक भियोन आहात निदानान कित्याक एक कोण तरी वयता हायकोर्टान आनी केस फायल करता आनी मागीर भोगचें पडटा सगळ्या एका इंडिविज्युअलाचेर घालता पूण भोगचें पडटा सगळ्या लोकांक. आयज हरमला जाला पयलीं म्हाका दिसता अंजुना जाल्ले सरकारान कितें तरी हेचेर डिसिजन एक स्टेप एक कायदो हाडचो गरज आहा कित्याक जर आयज एका वाड्यार एका गांवांत जाता जाल्यार एंटायर कोस्टल बेल्टार जायत जाल्यार टुरिजम ह्यो हांगा इफेक्ट जातलो. खंय तरी आमच्या जे लोकांक त्रास जाता ते फिशरमॅन्स आनी थंयसरले स्थानीक कितल्यान पिढयो ते थंयसर वेवसाय करतात खंय तरी तेंच्यांनी घराच्या वयर एक रूम काडून भाड्याक दितात आनी आयज जर आमी तेंचे पोट मारपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता आमी तेंचेर अन्याय करता. आयज आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आहा तशेंच आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा कंटिन्युअसली फॉलोअपय ह्या केसीचेर करता पूण म्हाका दिसता हो कायदो खंय तरी हाडपाची गरज आहा. आयज फाटल्या तेंपार आयकलां की खंय तरी एका 5 स्टार हॉटेलाक अशें डेमोलिशन ऑर्डर केल्ली कोर्टान दिल्ली आनी तेका सेफ केलें सरकारान. सो तेका जर येदे व्हडले लोकांक पयशेकारांक जर सेफ करता जाल्यार बारीक स्थानिकांक कित्याक सेफ जायना. मातशें लक्ष दिवपाचें आनी हेचेर कायदो हाडचो. जिरोवर या. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the residents of Donopal due to the closure of the Donopal jetty gates at 8 p.m. which restricts the movement of locals and the people of Goa to the jetty. For generations, the residents could freely access the jetty area for leisure and fishing activities. I would like to know the action the government would take to resolve this issue. Speaker sir noted, I'll inquire and हांव पळयता 8 कित्याक बंद करता ते. No, CM sir, the gate is closed at 8 o'clock. At 8 p.m. So at least they should be, maybe they can give in some added time. At 10 p.m.? 10 p.m. or 10:30 p.m. So right now, I think there's a see, the jetty was built for the locals. I remember I had come and requested you to repair the jetty. Now what has happened is there's a contract that's been given to someone to conduct activities and parties there. I will ask for the tourism department to give the instructions. Yes, sir, please. Yes. Thank you. दुखवट्याचे प्रस्ताव आनी अभिनयाचे प्रस्ताव लास्ट म्हणून आयले आसा तें हांव फाल्यां घेता. मांडपाचें मागीर कागदपत्रां मांडची श्री डॉक्टर तुतर.
CM. ते मागीर घेता. आज बिझनेस दाखयल्लो तुमी. हां ना बिझनेस फाल्यां घेतलो. येस. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. येस. फुडें धुकल्ले लक्षवेधी सूचना श्री निलेश काब्राल. फुडें एकूच मिनिट सर. करेक्ट. Postpone calling correction in my economic survey report 23-24. Okay. There is small correction is required to be carried out in the said economic survey report 23-24. At the page 1, para 2, the figure, it is an 93,67,238 crores may be read as 9,03,672.38 crores. की कॉलिंग कंडिशन आता घेऊया का मागीर 5 मिनटां सर. CM. पहिले घेत. हां. पोस्टपोन कॉलिंग अटेंशन श्री निलेश काब्राल. गेले. हेल्थ मिनिस्टर श्री. झालंय. मांडला त्यांनी. हां मांडला त्यांनी. यू वॉन्ट टू रिप्लाय. असा तो. Sir, as I have already circulated the reply pertaining to implants of Goa Medical College, the issue that was raised by Shri Nilesh Kabral through the calling attention raised by him. The issue is being which he has raised of providing implants. Because sir, ours is the only state in the country that is giving free implants for all types of knee surgeries, knee replacements, and several other things. But there are several varieties. So what we are trying to do is we are trying to have a rate contract with different people so that what areas which we are not able to supply, there are certain times there are expensive implants and related material that is required. So once we have the rate contract and people who are not covered under DDSSY and even people who are covered under DDSSY sometimes have issues. This is being totally structured. We are also having a rate contract so that we have 4-5 people through which we can procure this and provide it to the people under DDSSY. But whatever issues raised by him, I have already discussed with the member and we shall ensure that no such lapses occur. And any lapses occur, any member of the House can bring it to our knowledge and we will see that necessary action is taken from our side. Sri Venji Vegas. Speaker sir, with regards to these implants, Speaker sir, बरी गजाल की आमी implants only in Goa दिताय, हुंय दिनाय, शाबासकी गोवा मॉडलाक. पूण Speaker sir, that does not mean की ती जाय तेन्ना गरज आहा तेन्ना मेळना आनी मागीर तेजे मागीर कितें जाता वचोन भायर घेवचें पडटा. You are forced to buy outside. And when you are forced to buy outside, the finger is pointed out at some vendors. मिनिस्टर म्हाका कंप्लीट करून दिया मरे, म्हाका मातशें कंप्लीट करून दिया. मिनिस्टरा कडेन खबर नासतली, बट थिंग्स ऑन कितकोन डिरेक्शन वयता आनी फायनली इट लिड्स टू अ चॅनल वेर करप्शन इज हॅपनिंग. सो हेज्या बरें जायत बरें दुसरे स्टेटा भाशेन आमी कांय कोन्ना जाल्यार पूण आमी कोताय आनी आमी लोकांक डिपेंडंट करताय ह्या इम्प्लांट्सांचेर. आनी जेन्ना लोक आमचे डिपेंडंट जाता तेन्ना आमी आज उबारताय आनी आमकां नाय म्हणटाय आनी मागीर खंयच्यान वयता प्रायवेट इंटू वयता. हें जाता स्पिकर सर, ताका खबर ना आसतली, जाता. हांव म्हणना ही इज अवेर or not aware, but he should not deny the fact that this happens and this is how it is working. आनी हे भाशेनूच म्हाका जाता मागीर रॉंग डायरेक्शन जाता. मेडिसिन्सांकूय जाता, इम्प्लांट्सांकूय जाता, जायत जाता इन GMC. स्पीकर सर, जो पॉयंट आसा हो कॉलिंग अटेंशन खूब गरजेचो आसा, कारण आमकां पासून खूब कॉल्स येता. जे इम्प्लांट आसा ते इम्प्लांट मेळना आनी चडशे फावट म्हणजे मॅक्सिमम टायम हेच्या पयलू आमी डिस्कस केल्ले, आमी सांगलेले, पण अजून पर्यंत सोल्युशन येयल्लो ना. आता मिनिस्टर म्हणटा आमी सोल्युशन हाडटलो म्हणून. सोल्युशन काडटा म्हणून सांगू ना मेंबराक स्पेसिफिकली बाब बेंजी वेगसान सांगला. What I said is we are having a rate contract. Certain times, certain things are not provided under the whatever we are providing. So if there is in any specific instance, it takes you 2 minutes to drop me a message. What happens, it is necessary. And also what we are trying to do, we are trying to have a rate contract so that if the people go, they can go to multiple people, which is being followed in other states. So that there is a specific one rate which is available for the things that we do not supply. Now, most of the things we supply, 100% you cannot go to supply certain things. It's not only about the implant, it's also the other things around that implant when you go for. So if, like Benzi has said, there are issues may be occurring. If I just mentioned, Speaker sir, if there is a particular lapse, and honorable members feel that with any specific instance this has happened,
please feel free to drop me a message. It just takes 2 minutes to drop me a message. I will But, act on it. Speaker- and it will not Speaker, happen. आणि एक स्पीकर सर कितें हांव सांगूं सोदता बाब विरेश बोरकाराक आनी बाब वेंझीक की ह्या गोष्टीचेर एज अ मेंबर ऑफ द हाऊस he has full right to actually drop me a message and bring it to my notice. And I will assure you, before that patient even gets discharged or that procedure takes place, we will see that we have remedial एक measures. बरें Speaker, हेल्थ sir, तो मिनिस्टराक एक बरें amount फोन मार आसा जाल्यार तो रोखडो कोटा पूण आख्खो गोंयचो लोक वेंझी बरें विरेशा बरें येवपा नाय न्हू घोडे पावपा नाय सो Speaker, तेज sir. बरें पावपा नाय आनी करप्शन जायत रावता जे कोण वेंझी बरें पावताय एक मिनिट, मंत्री, एक मिनिट. सिस्टम तारयार घालपा जाय सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिट सिस्टम वाडयता. तारयार घालपा जाय स्पीकर सर हांव एकूच सांगूंक सोदता की एक ऑडिट मेकॅनिझम हांव जाग्यार घालता and the audit mechanism will automatically come to know what is going wrong. Very good. That means he agrees audit mechanism is required. आज पुसान ऑडिट मेकॅनिझम जावं ना आणि जावं ना म्हणटरी हांव सांगता तें जालां म्हणजे करप्शन जालां आणि इम्प्लांट भायर सोन घेयला सारक्या स्पीकर सर जो अमाउंट आसा एक मिनिट मेकॅनिझम आसपा जाय म्हूण स्पीकर सर जो अमाउंट आसा तो इम्प्लांट बीन घालपाक तो व्हेरी एक्सपेन्सीव आतां कॉमन मनीस आसा नाल्यार त्या घेवपाक सामको 40,000 60,000 1 लाख अशें पासून इम्प्लांट करपाक वयता आनी जेन्ना आमी गोवोरमेंट म्हणटा की आमी 100% आमची फॅसिलिटी दिता गोवोरमेंट हॉस्पिटलान गेले मात ती फॅसिलिटी मेळना तांकां भायरसून परचेज करचें पडटा आनी तितून ते कवरूय जायना स्किमी अंडरूय कवर जायना सो कोणा कडेन पयशे ना म्हाका एश्युरन्स जाय मिनिस्टरा कडेन की समज एमर्जन्सी आसा तेन्ना खंय ना खंय आमचो डिपार्टमेंटाच्या थ्रू हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या थ्रू हे फॅसिलिटी दिवची आतां मंत्री मिनिस्टर मातसो डिस्कशन करता मिनिस्टर तुम्ही आन्सर करता आमकां एश्युरन्स जाय की ही जी एमर्जन्सी केन्ना आसा आनी कोणा कडेन घडना आयज कितलेशे जाणां कडेन घडना 60,000 70,000 1 लाख पासून एक्सपेन्स जाता म्हणजे एक कॉमन मनशा कडेन ते पॉकेटांतले पयशे घालपाक जायना हावसान आता डिपार्टमेंटान ते एश्युरन्स दिवचे की ते करून घेतलो मुख्यमंत्री बरोबर आम्ही बसून घे. काही गोष्टी विरेश काही बाब गोष्टी विरेश बोरकर बसून घे बसून घ्यात हो इश्यूज आहे सगळ्यांक लागता स्पीकर सर हो मुख्यमंत्रीचे बी लक्ष आहा म्हाजे बी लक्ष आहा ते बी नजरेक हाडून दिता केन्ना केन्ना कितें करूंक जाय एकूच तुका परत सांगता ऑनरेबल MLA की आमी केन्ना केन्ना आमचो प्रयत्न आसता आमचेच मेंबर ऑफ एसेंब्लींतल्यान भायलो मनीस आयलो तरी बी आमी करता पूण आमी सगळे देशाचे एकूच नागरीक असल्या कारणान केन्ना केन्ना आमी ओके म्हणून सांगता की गरिबीची परिस्थिती आसता आमच्या शेजारीच्या राज्यान तुमी गेल्यार ती बाबडे तांकां गोवा मेडिकल कॉलेजीस लायफलायन आहा तुजे लक्षांत जर कितें आयलें तुज्या लक्षांत जर आयलें तुवें एक म्हाका वेंझीक खबर आहा कितेंय पेशंट बरो ना ताका ताबडतोब म्हाजे कडल्यान मेसेज वयता की येस आय एम एक्टिंग ऑन इट यू अग्री विथ मी मुगे नंबर ऑल गोवा दिता म्हाका मेसेज घाले एक मिनिट हांव उलयतां आमी उलयता सगळे ऑल गोंयचे उलयता हांव पर्टिक्युलरली आमचे पर्सनली उलयना ऑल गोंयचे साम पॉलिसी म्हाका उलोवन दी हांगा इम्प्लांट्स पासून सगळे आमी गोश्टी प्रोवायड करता पूण तुजे हांवें आतांच सांगल्या प्रमाणे एक ऑडिट मेकॅनिझम जाग्यार घालपाचें जशें हांवें अर्बन डेव्हलपमेंटान केल्लें आसा ऑडिटराक सांगलां की जी सुराचे गेले 3 वर्साचे अकाउंट्स ऑडिट करून एक रिपोर्ट करून दी म्हणजे म्हाका कळटलें खंय कितें खंयचे दिशेन कितें केलां खंय रेव्हेन्यू लिकेजीस आसा कितें करपाक जाय त्याच बरोबर आमी जे कितें खरेदी करता तेजेर इंटरनल ऑडिटर एडिशनल घालून म्हाका कळपाक की खंय कितें चल्लां कितले पेशंट आयले आनी त्याच बरोबर परत एक सांगता एक आमी वी विल नेम वन पर्सन डेडिकेटेड पर्सन इन द गोवा मेडिकल कॉलेज एंड SSB who will basically have you can address all your issues that a particular person there so that person can facilitate anybody who is there in order to in such issues arise. So I'll also come to know exactly what is happening. Nodal officer in GMC and SSB it is necessary. सध्या नोडल ऑफिसर आहात एक पॉवर नाच ना पावराची गरज ना साहेब देयर इज नो पॉवर ही इज नॉट एबल टू एक्झिक्यूट एनीथिंग ऑलरेडी देयर इज एन एक्झिस्टिंग नोडल ऑफिसर स्पीकर सर पावराची गरज ना पावर कसली पावर म्हणजे कोणाक कितें त्रास जाले दे विल गो एंड इमिजिएटली एड्रेस इफ दे आर आस्क्ड टू बाय मटेरियल फ्रॉम आउटसाइड दे विल इमिजिएटली एड्रेस एट दॅट पर्टिक्युलर पर्सन्स ऑफिस सो इमिजिएटली इट विल कम टू मी I will know exactly what is going on in all the hospitals so be rest assured and for you it takes 2 minutes to drop a message or I'm just saying it's necessary लोक माक कॉन्टॅक्ट जावपा ना न्हू आता हो गोंय वेंझीक कित्याक सांगता इट इज नॉट अबाउट एनी कितेंय विशय जर आयलो तुज्या मतदारसंघान हॉस्पिटलां तुज्या मतदारसंघान जर विशय आयलो कोणाचे पेशंटाचे तुका आयले यू विल गेट बेसिकली रिस्ट्रिक्टिव्ह टू युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी ब्रिंग इट टू माय नॉलेज I will ensure that before the patient is discharged, this matter is put in place and resolved.
अशें ना की चीट दिली म्हणून तो मनीस घेतलो, पयले तो विचार करता खंय चुकोन जर कोणी तरी प्रिस्क्रिप्शन केला म्हणून आमी सगळे गोष्टी सेंट्रलायज करून वेगळे तरेन आमी करपाचो आमी प्रयत्न केला. स्पीकर सर, ऑडिट जो रिपोर्ट आसा तो केन्ना पर्यंत मेळटलो, केन्ना पर्यंत इम्प्लिमेंट जातलो? आय डोंट थिंक एश्युरन्स खूप जाता, केन्ना पर्यंत जातलो? म्हाका एक सांग, तूं एश्युरन्स जेन्ना सांगता म्हाका मागीर उलोवचें पडटा मागीर. तूं एश्युरन्स आमी जें काम करता न्ही केन्ना येवन एप्रिशिएट बी कर. तुजेच मतदारसंघाना तुका व्हरता हांव भितर. आनी ना एक मिनिट, नो नो एक मिनिट, ना हेच्या पयलू मातसो राव, हांव उलयता. एश्युरन्स दिल्ले आसा ते सर फ्लोर ऑफ हाऊस एश्युरन्स दिल्ले आसा ते मातशें तेका आयकून हांवें तेका कांयच म्हणूंक ना. हांव एक सांगता की काय गोष्टी आमी जे गोंया राज्यान केल्या मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान हे बाकीचे खंयचेच राज्यान ना, तरी बी आमकां मॉनिटर करचें पडटा. तुका अधिकार आहा. काय गोष्टी स्पीकर सर विजिटिंग कमिटीचे घातलेले अजून पर्यंत मिनिस्टर इम्प्लिमेंट करू ना. आम्ही एश्युरन्स दिता. एक मिनिट, सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिट वाडयता. स्पीकर सर, बाब विरेश बोरकर, तुम्ही जे सांगतात, इवन तुझे डीन गेस्ट हाऊस जे हा ओल्ड पयलीं आशिल्ले, तुका खबर आहा खंयचे कोणच्यान आमी न्यूरो रिहॅब सेंटर आमी घातलेले, ते परत एकदा आमी ते रिवायव करपाक आमी घेतलेले आसा. कितलीं भुरगीं आहा जे सेरेब्रल पॉलिसीचे हे जाल्ले आसा तांकां योग्य तरेचे ट्रिटमेंट दिवपाक ह्यो सगळ्यो गोष्टी हांवें ती सुरू केल्ली पयलीं. परत एकदा आमकां ते मार्गार घालपाक जाय. हें ना की जायना. आयज आमी डॉक्टर निशीत शाह काडून मुख्यमंत्री कडेन पळय डॉक्टर अमित मायदेव येवन मेळोन गेलो. आमी गॅस्ट्रो आमी स्पेशलिटी आमी घालता. रिलायन्स फावंडेशन बरोबर दे आर स्पेंडींग मनी. वी आर गेटिंग अंडर वी आर पुटींग वन ऑफ द स्टेट ऑफ आर्ट इंटरनॅशनल फेसिलिटीज इन गोवा मेडिकल कॉलेज सो दॅट आवर पीपल डोंट हॅव टू गो आउट. विथ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर नोज दॅट द टाटा मेमोरियल MOU तेंचे कडेन चर्चा करून आयज जाय ते टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलाचे डॉक्टर्स कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसीर गोवा मेडिकल कॉलेजाचे कडेन आमचे कडेन एप्लिकेशन धाडटा हांगा येवपाक. जायना अशें कांय ना. हे इतले व्हडले ते गोवा मेडिकल कॉलेज आसा आनी तेका केन्ना केन्ना नियंत्रण आनी केन्ना केन्ना लॅप्सीस जावपाची शक्यता आसा. हांव हावजाच्या फ्लोरारूच सांगता की ना म्हणून हांव, पूण खंय तरी ऑडिट मेकॅनिझम असल्यार, इंटरनल ऑडिट मेकॅनिझम असल्यार ह्यो गोष्टी आनी हे सप्लाय जे आमी करता हे सगळे गोष्टीचेर लक्ष म्हाजें आसतलें. कारण तूं आतां म्हणटा की एश्युरन्स दिलें जायना, हेजे अर्थ जायना अशें ना. आयज जाता म्हणून लोक येतात थंय ट्रिटमेंट घेवपाक. आमी एक विजिटींग कमिटी म्हणून विजिटींग कमिटी हांवें स्क्रॅप केल्ले आसा. इम्प्लिमेंट आजून पर्यंत कित्याक करूं ना? हांवें लेटर दिल्लें, मिनिस्टरान सांगलेलें म्हाका लेटर दी म्हणून, आजून पर्यंत इम्प्लिमेंट जाल्ली ना. नोडल एक ऑफिसर, मिनिस्टर कित्याक लागून भियेता विजिटींग कमिटी करपाक? एक नोडल ऑफिसर जे सगळे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्स आनी सगळे तेंचे रेफरन्सीस आहा ते गोवा मेडिकल कॉलेज आनी आमचे सुपर स्पेशालिटी हेजेर लक्ष. आयज मुख्यमंत्रीचे मतदारसंघान आयज जे आय केअराचे जे हे केल्ले आसा विजन फॉर ऑलच्या माध्यमांतल्यान ते सुंदर चल्ला. ते आयज कालूच रिव्ह्यू घेतले हांवें, प्रश्न आशिल्ले म्हणून. आयज ह्या तरेचे गोष्टी इवन खेडेगांवान आमी करपाक आमी घेतलेले आसा. आनी आमचे चर्चा जे जाल्या की एक हॉस्पिटल वेगवेगळ्या स्पेशालिटीक आमी अलॉट करपाक, म्हणजे खेडेगांवाचो विशय उलयता. तूं जे सांगता एक नोडल ऑफिसर थंय घातल्यार तुजे सगळे विशय स्ट्रीमलायन जातल्यो. एज पर गॅजेट विजिटींग कमिटीचो हें आसा आनी ऑलरेडी हांवें धाडलेलें आसा. कित्याक लागून इम्प्लिमेंट करिना आनी जेन्ना मिनिस्टर म्हणटा की विजिटींग कमिटी खंयच्याच हॉस्पिटलांत करपाचो ना. हेच्या पयलू केल्ली आसा स्पीकर सर. म्हटल्यार आतां मिनिस्टर सांगता आमी सगळे फॅसिलिटी करता म्हणून. सभागृहाचे काम लास्ट टायम एश्युरन्स दिला आनी आतां फेल जाता. सो स्पीकर सर, पयलीं म्हणजे हे विजिटींग कमिटी जेन्ना करता ते चड पॉलिटिकल ओरिएंटेड जाता. जाय जाल्यार विजिटींग कमिटी हांव मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून प्रोफेशनल्सांक घालून तांकां जाय तशें मुख्यमंत्री कडेन हांव सगळे धाडटा, तांकां नेमून दी. पूण मेन म्हणजे कित्याक पॉलिटिकल इंटरफिरन्स हॉस्पिटलांत जावन उपयोग ना. आमी हांगा पॉलिटिक्स करपाक म्हणून आमी कोण कितें वर्चस्व दाखोवपाक आमी करिना. आयज कोणाक जाय आमी प्रोफेशनली मुख्यमंत्री सर पॉलिटिकल इन्फ्लुअन्स म्हटल्यार जेन्ना फॅसिलिटीचे सिलींग पडला सगळे अजून पासून रिपेअर जावंक ना. थंय गेला म्हणून म्हाका एक सांग, तूं इतलो तो सगळ्यांक एक कळीत करता. ऑपोजिशन लिडर बाबू युरिया लेमांव ताणें आपल्या वैयक्तीक कामाच्या संदर्भांत म्हाका पत्र दिल्लें आसा आज आनी तो फाल्यां ते आजचें ना. आनी ताज्या एबसेन्सांक ताणें बाबा केपेंचे मतदारसंघाचे एल्टन डिकोस्ता हांकां ताणें सगळे सुत्रां ताणें हँडल कर अशें ताणें निवेदन दिल्लें आसा. श्री विजय सरदेसाय.
appoint him as leader of opposition. Yes, okay. तांणी जस्ट एक लेटर दिला ताजी मेन्शन केलें. Yes. Shri Vijay Shirdhe. Fear and anxiety in the minds of people of Goa, especially due to various forms of pollution, including air pollution, odor pollution, water pollution, and solid hazardous waste. These are chronic issues in Kunkoli IDC and have been raised once again by the residents of Kunkoli in recent months. I call upon the government to take steps to stop the pollution levels, including setting up of an ETP, installing live monitoring stations to measure pollution levels, setting up a branch of Goa State Pollution Control Board at Kunkoli IDC and across the state, and setting up a rapid response team to handle complaints of pollution. Yes. Reply to the calling attention. The Kunkoli Industrial Estate mostly consists of steel, metal industries having induction and reheating furnaces, manufacturing units, fish processing units, fish meal units, and IMFL and distilleries, besides other units. The inspections of the said units are carried out by the board for grant of consent to operate, establish complaints and compliance verifications. The units at the Kunkoli Industrial Estate generating process effluents have installed effluent treatment plants. Further, the induction furnaces have installed air pollution control devices to control the stack emissions. One of the units, John Distilleries, located within the IDC, have installed continuous ambient air quality monitoring stations, and the same is connected to the board server as it comes under one of the 17 red categories of industries who are compulsorily required to install an ambient air quality monitoring station as per directives of the Central Pollution Control Board. In Kunkoli Industrial Estate, there is only one such red category industry. The board conducts ambient air quality monitoring under the National Air Monitoring Program and water monitoring under the National Water Monitoring Program at the Kunkolim Industrial Estate. The board also conducts inspections of the industrial units under the Water Prevention and Control of Pollution Act 1974 and the Air Prevention and Control of Pollution Act 1981 and the Environment Protection Act of 1986. The board has also conducted groundwater study through the Central Groundwater Board. As per the reports of the Central Groundwater Board, all the parameters are within permissible limits. The board has recently conducted the environmental audits of the major units located in the Kunkolim Industrial Estate. Based on the findings of the audit reports, the board has directed the units to comply to the findings of the audit. The board has issued closure directions to 10 units for operating without consent of the board. The board also issued closure directions to one unit found discharging effluents outside the premises and on compliance revoked the closure directions. The board also conducted inspection of the canal based on complaints received for discharge. There was no industrial discharge observed. However, it was observed that there was discharge from the settlement near the canal. This complaint was forwarded to the WRD and the Kunkolim Municipal Council for further action. The average air quality index based on PM10, PM225, SO2 and NOx for the last financial year was predominantly satisfactory and moderate. With respect to the hazardous waste dump of Mrs. Sunrise Zinc at Kunkolim Industrial Estate, the board covers the dump every year prior to monsoons at its own cost. The board had invited requests for proposal from Ponda Enviro Care Limited, which is an agency that is permitted to handle common hazardous waste treatment facilities for disposal at the designated site located at Pisulle Industrial Estate. The estimated quote is rupees 14 crores 63 lakhs 40,500, and we are examining the same. I wish to place before this House that the board is contemplating to carry out characterization analysis to ascertain the percentage of hazard
and also to explore the possibilities if this so-called hazardous waste could be put to other alternate use. This study is supposed to be carried out either through BITS Bilani or through the Indian Institute of Sciences, Bangalore. And based on their findings, the board would take a call as to whether we should do the capping of the hazardous waste by transporting it to the common hazardous waste treatment facility at Pisudle, or if it could be put to other alternative use for betterment of the state. The Goa State Pollution Control Board has dedicated an assistant environmental engineer for addressing the various issues which plague the Kunkolim Industrial Estate, who is proactively addressing the concerns of the inhabitants of Kunkolim. So also the Goa IDC is exploring the possibilities to develop a common ETP plant for ensuring that there is no degradation of environment, and the fish meal plants have installed biofilters to arrest the emission of foul odor. Adequate directions would also be given to the Department of Transport to ensure that the vehicles carrying fish to the processing units are fully insulated and that they install holding tanks so that there is no spillage of water on the roads. We are serious to ensure that there is no further environmental degradation. Speaker sir, मंत्र्यांचें उत्तर वाचलां आनीक वस्तुस्थिती कितें थंय आसा तातूंत खूब अंतर आसूंक शकता. I am going by complaints of people who have come and met me. Speaker sir, main source of concern आहात म्हणटा तें पयलें हें fish meal plant. Pollution कसले तरेचें जाता? Pollution जाता odor pollution, air pollution, water pollution, slag dumping, and the hazardous waste. Odor is because of the fish meal plant. Nobody else. The main culprit is the fish meal plant. So the biofilter जे कितें घाला पळय ही सगळी फकाणां. हें तुगेल्या ऑफिसराक ताणें घट धरला. हो fish meal plantaचो owner owns 17 plots in Kukoli IDC. According to the type of business he does and information that I have found out, he needs 2.5 lakh liters of water a day. 2.5 lakh liters udak taka jay patta. But he is not even sourcing it from anybody. खंयचो एक टँकरा कडच्यान तो उदकूच घेना जाल्यार ते 2.5 लाख लिटर येता खंयच्यान ताका उदक. सो बेसिकली ही इज जस्ट डंपिंग इट. कांय ETP BTP कांय ना, ते काडून वगीच डंप करता, पायप घाल्या आनी भितरल्यान काडून सोडटा आनी मदीं एक फॉरेस्टशें केल्लें आहा. स्पीकर सर, उदकाच्या हातून WRDचें तुमी हें केलें, यू मेड अ रेफरन्स टू WRD. Does WRD know where this 2.5 lakh liters of water are coming? How does it come to him? I think you should conduct a serious inquiry into this, because this is not today's problem. This is a problem for long, and it is giving your entire industrial estate a bad name. Speaker sir, fish processing plants asat. Fish processing plants are exporters. They have to maintain international standards. Spillage is possible, and which I agree with you. And what you are saying that I'm going to have that the tank is right. Speaker sir, आता air pollution जाता. Air pollution जाता ferrosteel alloys. तांचे कितें जाता? They are leaving the smoke not from the chimney but from the vents. You are checking at the chimney. Here the smoke is coming out from this side. And this is causing a threat to the health of locals. Untreated wastewater discharge from industries is contaminating the groundwater. So this is water pollution. It is even gone into WRD canals. चौथे म्हणटे slag dumping. Speaker sir, मंत्र्याचें उत्तर जें आयलां तातूंत अशें दिसता की you have still not very clearly decided on whether that hazardous waste is actually hazardous waste. There is still a question mark, Speaker sir. That is why you are trying to have a study from BITS Pilani or through Indian Institute of Sciences, Bangalore. So my question is that you have earmarked 14.5 crore rupees, 14 crore 63 lakhs, without even knowing that this is hazardous, without contemplating, without confirming that this is hazardous. So what is this? And for what is the 14.5 crores? To transport it
फ्रॉम हियर टू पिसुल्ले. सो हें ट्रान्सपोर्टेशन जालें मरे. दिस इज लायक मायनिंग जालें मरे. Speaker sir, I don't know what is the thing, but from the answer it appears that this hazardous waste can be kept in, so you'll have to spend the cost of capping it once it reaches Pisulle. Secondly, it could be put to alternate use. This is also government contemplating an alternate use for it, which means that your line of action is not confirmed. You are in the process of evaluating the circumstances. So I feel that, the people should not be taken to this ki baba ani ek dhanda atun start jaung na. Sunrise Zinc has already jacked up that industrial estate and gone, and now to remove the remnants of the mess that they've created, that itself should not become a big economic activity by itself. So there are recent developments. Locals are protesting. They are actively protesting for months. They are holding candlelight rallies, submitting memorandum to authorities. Goa Pollution Control Board shut down one processing plant in November 2023 and warned others to take corrective actions. The unresolved issue is that no concrete steps have been taken to reduce pollution levels. Long-term effects of contaminated water and soil on public health and the environment remain a threat. Residents want stricter enforcement. So my demand, if I may try to summarize, is that my demand is you set up a branch of the Goa Pollution Control Board in the IDC building at the Kukoli Industrial Estate. You cannot be sitting in Saligaon and finding out the pollution in Kukoli. It will never be possible. They will sit the whole day, and this fish mill will discharge the effluent early in the morning. And there will be nobody around there. So, te karpak tuje thoing presence aspakuch jai. Then you have to put this live ambient air quality monitor station. John Distilleries is a whiskey brand, international whiskey brand. Paul John has gone very high. So they'll be top standards. But the biggest... Speaker sir. Yes, start that. Pollution is a big issue. मुवार दोग जाण आसा. मुवार आसूं. मॅक्झिमम एक कॉलिंग कंडिशन 20 मिनिटां चलोवंक शकता. ते जालें पूण हांवें सोंपूंकूच ना न्ही. 5 मिनटां जाता थंय हां. उलय मागीर ताजे नंतर 5 मिनटां जाता थंय हां. ताणें रिप्लाय दिवन 5 मिनटां जालें. पोल्युशन स्पिकर सर आमी कशेंच प्रोटेक्ट करता म्हणून इम्प्रेशन दिवप न्ही हांगा. स्पिकर सर ह्यो सगळ्यो जर आमी पळोवंक गेले जाल्यार अशें दिसता की मिनिमम दॅट वॉट यू कॅन डू इज ए कॉमन ETP म्हणटा ती तूं डिक्लेअर कर. Spend the money to make an ETP, what you would spend on other things, and charge these people. I'm not saying do it free for them, charge them. Let IDC set up the ETP and charge these people. Second is, I don't know whether you can shut down any of these plants. It will not be possible. If I demand and if I be vehement, actually the law, whether it permits, that I don't know. Secondly, this ETP will create, recycling will create water, which I think can be used by steel plants. So it will be double use of it. So Speaker sir, one thing is, we have to identify the main cause of this pollution, which appears to be the fish mill plant, and take concrete actions on that fish mill plant. Fish म्हणटा आनी सगळ्यांचेर येता हें जायना. Second, Speaker sir, I have said across industrial estates, so I am bringing coal pollution here. Coal pollution, Speaker sir, is one thing, because government has granted environment clearance and consent to operate to JSW to handle 5.5 million tons coal annually additionally. Till 2022-23, MPT was handling 10 million tons of coal. Pollution level, if you go to see, now MOEF has given clearance. Yes, sir. Point of order. Yes. असं ते सकल आहा. आम्ही ते वाचून आहे ना. खंय सकल आहा? पळय मरे वाच मरे. कुंकळेच्या हेच्या बरोबर कोलयच्या MPT मागीर आहा मरे. सकल पळय. And across the state. Pollution across the state. बट ते गोंयभर ना स्पीकर सर एडमिट करतना तुम्ही अलाव करून जायना आसले. once admitted you can't stop. स्पीकर सर कोळशा प्रोटेक्ट करना करूंक जाय म्हणून कोळशा कशे प्रोटेक्ट करप ना. आमी प्रोटेक्ट कर म्हणना हांव प्रोटेक्ट करिना. उलोवपाक बंद करता. तू कोळशा प्रोटेक्ट करिना. हांव पोल्युशन बिलकुल प्रोटेक्ट करिना. डोंट डिस्टर्ब मी. न्ही नो स्पीकर सर. एक मिनिट माझे कांयच म्हणणें ना. तुका कोल उलोवपाक ना इंग्लिश म्हाका कळटा स्पीकर सर. MPA स्पीकर सर म्हजी इंग्लिश चुकूंक शकना ह्या म्हज्यान गॅरंटी तुज्यान सांगूं येता. If I may interrupt you. Yeah. To the best of my knowledge, the government or nor the pollution board has granted any permission to JSW to increase this coal handling.
Speaker sir, MOEF, I very clearly said MOEF. MOEF approved, Yeah. but the state has not. So you give me an Granted. assurance that you won't. Because sir, now when we talked about particulate matter, there is a clear thing here. If you see the charts that are coming from the thing, that particulate matter 2.5 is highly carcinogenic. It goes into the blood, causes cancer. Particulate matter 10 affects breathing and the heart. Here, Speaker sir, particulate matter 2.5 exceeded 60 for 8 days. As per Indian standards, if the pollution levels cross this, you have to shut everything down for 2 days. Source must be shut down and 8-hour monitoring should be done till the pollution level drops. In the case of MPT, they have been allowed to pollute and poison the people of Marmugao. Speaker sir, at one time, my colleague Sankalp Amodkar had fought very vehemently against this coal pollution. So I'm very sure that he will also agree with me that this is continuing, that just because of the migration, political migration, the coal pollution has not reduced. Speaker sir, as per the Indian standards, you must make a minimum of 104 measurements a year, taken twice a week at uniform levels to calculate the annual average. In MPT, the number of measurements is less than 100. Basically, all these pollution rules are being bypassed so that MPT gets a free ride. At the moment, there is a boat, there is a ship, bulk ship called Alpha Bravery on JSW Port 6 carrying 76,000 tons of coal. Speaker sir, आणि एक 1 lakh tons 12 फेब्रुवारी घेवपाचे आहा. Currently 10 million tons MPT every year येता. आतां हें जर आमी पळयलें जाल्यार जे MOEFन तांकां परमिशन दिलां आनी मंत्र्यान जें म्हाका सांगलां जाल्यार तातूंत एक आन्सर दिल्लें आहा. JSW will construct a dome structure at Mormugao port for coal handling activities to curb coal dust pollution. The dome construction will commence from October 2023 and will be completed by March 2025. You have the answer with you, Honorable Member. Because sir, work has not started. I sent somebody last night to check. Work even has not started. Regarding the dome. Yeah, so there are overall, I've just... No, one second. No, 1 second, Honorable Member, 1 second. मनीस मरता PM2 म्हणले तातूंत मनीस मरता कार्सिनोजेनिक कॅन्सर तुम्ही सिंगल मोर असेल You ask a separate, you put another calling attention. कितले वेळ चलोवचे ताकाय पोल्युशन सिंगल करपाक लागता Because इतले इझी घेवंक जायना एक मिनिट मंत्री increased coal handling at MPT, you give me an assurance that you will not allow. That is enough. Sri Carlos Ferreira. I'll answer. Honorable Speaker, in the reply which has been given by the Honorable Minister, I know that he has inherited this legacy which I would use. In page 2, please look at that reply. Legacy only. All is inherited. With respect to the hazardous waste dump of Sunrise Zinc at Kunkoli Industrial Estate, the board covers the dump every year prior to monsoons at its own cost. My question is, why is the board spending money and not collecting any money from the company? And you are saying that you are also going to now send it to Pisurle, and we are going to spend about 14 crores, 63 lakhs and odd. So why should the board be spending? It's always the polluter pays. Yeah. Principle is there. So why should they not pay for the pollution that they cause? And why is the board taking on itself and having to suffer losses like this? Speaker, sir. Hi. As far as JSW, I would like to assure this August House that no permission whatsoever has been given by the government nor by the Goa State Pollution Control Board. It is a fact that they have been directed to put up a dome structure. To the best of my knowledge, the work has started, but let me assure you that unless that dome structure is complete, we will not give them any sort of permission. Rest assured, any additional permission. This is a commitment I am giving to this August House. Yes. Coming to issues of the fish meal plant. As far as the fish meal plant is concerned, I think the major issue of the fish meal plant is pertaining to odor. And that odor problem is primarily occurring depending on the direction of the wind. They have installed biofilters, but we are
toying with the idea of asking them to install additional filters. But we still can't find a solution to when the wind blows in that direction. So we are trying to come out with something. Discharge there. जाता. We are trying to come out with something. हे कितें तो वास तो करताच. Discharge when he is not having an ETP. I'm coming. That is where it causes more. I'm coming to ETPs. I think the honourable member has been misinformed. To the best of our knowledge, each and every fish meal handling unit there have, initially they had ETPs under the ground, and because of allegations, it was decided that all these ETPs should be erected above the ground so a check can be kept in which direction the water is going. As far as the fish meal plant is concerned, they have only one bore well, just one bore well. So how is the water coming so much? We believe that the canal is contaminated, not because of the industrial estate water, but because we have not been able to find any discharge. We've not been able to find any discharge. The discharge has been coming from, I think there's a settlement on the outskirts of the estate. Discharge is coming from there, and that is why the municipal corporation has been directed to take action. Yes. Municipal corporation सोडून तू pollution control board हातान घे. Municipal corporation and it's all fixing thing. ते कांय जावचें ना. I'll ask them. Because to the best of my knowledge, this is being discharged straight away without an ETP. I'll ask them to Which check. is what is causing the. I'll ask them to recheck. As far as my colleague, regarding the common effluent treatment plant, I think the Honorable Chief Minister is on record. Few days ago, he has said that a party has, along with the chairman IDC, they have met a party from Russia or Germany, if I'm not mistaken. From Germany. New technology, the same with thing. some new technology, and they are toying with the idea of setting up a common treatment plant. So I think that issue would be settled. Speaker sir, हांव फक्त ऍड करता हो इशू कंटिन्युअसली हावजान रिगार्डिंग कुंकळे पयरूय काडलेलो काडीत आसता आतां जो विजयन आनी काल्लू हेंच्यांनी घातला कॉलिंग अटेन्शन काल अपोजिशन लिडरूय कोणाक घेवन मेळ्ळो बट आमी ETP जो आहा पळय न्ही थंय सेटअप करता हे 2.5 लाख उदक जें म्हणटा पळय न्ही हाजें प्युरिफाय करून त्या स्टील प्लांटाक दिता म्हणजे थंयसरल्या थंयसर आनीक पोंच्यानी उदक परत ते कितें करता बोरवेलांतल्यान उदक काडटा घालता भितर होय प्रकार थंय चालू आहा ते सगळे बंद करून उडयता जाता जाल्यार आनी पूर्णता म्हणजे थंयसरल्या लोकांक जे एअर पोल्युशन वॉटर पोल्युशन हे सगळें स्टॉप जावपाकूच जाय ह्या मताचो हांव एक म्हणल्यार तुमचे प्रेझन्स थंय जाय कितें जाता सालिगांव बसून थंय कितें जाता तें कळचें ना तुमी एक थंय घालात. Speaker sir, we have identified an officer whose job is only Kunkolim Industrial Estate. Side office otherwise satellite office he will see. Sort of a satellite office. If we have satellite officer, that is what I'm saying. I'm asking for that. Check. Money aspect. Why being free of cost? Honorable member. Free of cost. Honorable member, I'll answer you. I'm on my feet. Can you all please sit down? I'm on my feet. Speaker sir, I'm on my feet. Tell them to sit down. Oh, but let me complete. Yes, sir. Speaker sir. Minister आता complete करूनी मागे तेका एक. Then you ask me what you want. Let him answer whatever they want. अशें करून. As far as the money involved, as you are saying, this proposal has come as a direction from the NGT. Yes. The NGT has directed the pollution board to spend this money because that company has gone defunct. The company was auctioned by State Bank of India. The assets were taken, but this hazardous waste continued there. That is why the Pollution Control Board has moved in that direction. Yes. However, as pointed out by Honorable Member Vijay Sardesai, in my answer, we have spoken in two ways. We've spoken in terms of the tender, and we've spoken in terms of trying to see alternate use of that hazardous waste. The issue is simple. As per the process, the waste product is classified as hazardous waste. However, as per tests conducted by various units, like
the Pollution Control Board itself, everything is found to be within the stipulated parameters. That is why, after discussing with the Honorable Chief Minister, we have come to the conclusion that we should make an effort to see whether this so-called hazardous waste can be put to any other use. Should that happen, let me assure you all that this tender will be cancelled. It is our intention to save money, and therefore that is why we've asked a test to be conducted. And we are not going to any small institute. We've decided to go to the Indian Bangalore. At Bangalore, which is, I think, one of the most reputed institutes in the country, because we do not want to play with that waste, if I may call it. Speaker, sir. Last monsoon session, I Margaon Industrial Center जायत discussion केलें गोवा कार्बन फॅक्टरीचें. तेच फाटल्यान म्हाका एक एम्बियंट एप क्वालिटी स्टेशन घात म्हणलें तें घायलें ना. सेकंडली नोव्हेंबराक म्हाका एक ऑडिट रिपोर्ट मेळ्ळो तेजो बरो दाखयता. तेच फाटल्यान आमी इंडेक्स एअर क्वालिटी इंडेक्स चॅक करपाक आमच्या चेअरमॅनान 2 व्हेकल चॅक केले बरें दाखयता. पूण 2 जानेवारी म्हाका व्हिडिओ आहा ते पोल्युशन कितलो स्मोक वयता आनी हांव पेपर दवरतां टोटल पोल्युशन जाता थिंगा पूण रिपोर्ट सारके मेळटाय पूण पोल्युशन कंटिन्यूअस आहा. म्हाका जाण जावपाक जाय हेजे एक्शन कितें घेतलें. हांव फोटो प्लेस करतां. Speaker, sir, I do not have details because, as our Honorable Chief Minister said, you give, I will look into it. Secondly, इंटरनेटाचे ॲप आहा एक मिनिट ॲप आहा तेजे लायव्ह एअर क्वालिटी रिपोर्ट्स दाखयता आनी आज ते सांज मॉर्निंग टू नायट पासून सर्क्युलेट जाताय आनी तेजे व्हॅल्यू हाय दाखयताय. ॲप आहे ते सारके आहाय काय ना ते म्हाका कळपाक जाय. स्पेसिफिक Absence of a nodal agency to coordinate with various departments such as Department of Industries, Directorate of Fire Services, Department of Environment and Climate Change, Department of Finance, Factories and Boilers, Weights and Measures, Department of Labor, हो एक नोडल एजन्सी घालपाची गरज आहा. हें घायलें आनी तें बसयलें जाल्यार हे पोल्युशन नॉट ओन्ली इन कुंकोली स्टेट. आय एम द मेजर सफरर. म्हाका रिवर साला सगल्यांक हे घाण येता. सगळे आमदारींक सगळे मुगे शेजाऱ्या आमदारांक सगळ्यांक घाण येता. So it is important to have a nodal agency who will coordinate with all departments and then come up with how to protect and how to save. The problem here is आमकडे collectively एक department ना सगळ्यांकडे उलोवपाक आनी problem जाता थिंग मागीर there is pollution. कोण air pollution कोता, कोण sound pollution, कोण garbage pollution, कोण water pollution. So I think we have to have a nodal agency and this nodal agency has to be connected with all the departments. I would want the minister, if he can give up an assurance, then I think he should agree to that. Or he should disagree that I am saying wrong. Speaker, sir. So, Honorable Minister for Environment, Alex Siqueira, बरो एडमिनिस्ट्रेटर जावन आसा आनी आमच्या टायमार सान एक बरें काम करून तो येयलोलो आहा. तेज्या नोटिसीक एक प्रॉब्लम आमच्या तिसवाडच्या लोकांचो हाडूंक जाय म्हाका तेज्या फुड्यान. हे जे सुवेज टँकर आहा हे सुवेज टँकर कितें करता हे हॉटेलाची वेस्ट जावं व्हडल्यो व्हडल्यो कॉलनी आसता जावं बोंगल्याची वेस्ट हे वेस्ट कलेक्ट करता आनी कितें करता रातचे न्हू चोरयांक मेवता थिंगासर ते शेतांनी उडयता नाल्यार कितें करता तांकां पयशे मेवता म्हणून थोडे प्रायवेट ओनर कितें करता ते आपल्या भाटान बुराक मारता आनी सगळी वेस्ट त्या बुरकांनी घालता आनीक सोडटान चल्ले. ही जावन आसा इरिपेरेबल डॅमेज आनी ही डॅमेज जावंक उपकारना. कितें आसता आमचे बांय पिडे जावंक शकता, शेतां लोकांक सायडीच्या नेबरींग शेतां आसता ती पिड्यार जावंक शकता. ताका लागून हांव नोटिसां काडटा आनी हांव जाणा 100% आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर हे एक्शन घेतलो हेजेर. हे सारके सिरियस प्रॉब्लम जावन आमचे एरियेक आनी हे प्रॉब्लम कशे भाशेन सेटल जावंक जाय. नाल्यार हे तर प्रॉब्लम तर आतां आमी आतां करिना जाल्यार फुडें आमकां खूब त्रास जातले. ताका लागून एक बायोगॅस प्लांट ऑलरेडी आसतलो थिंगासर फॅसिलिटी दिवपाची हे ट्रकांक डंप करपाक आनी तिका चार्ज करपाचे हे टँकरवाल्यांक नाल्यार आनी ताका हेवी फायन घालपाची. हे चोरयांक वता ताका लागून हेवी फायन घालून हे तर करीत जाल्यार बंद पडटले. थँक्यू स्पिकर सर. सर हांगा रिपोर्ट्स दिल्या म्हणटा सेंट्रल ग्रावंड वॉटर बोर्डान की परमिटेबल लिमिट्सान आसा म्हणून जो लेवल आसा तो. आतां
हो रिपोर्ट हांव नको आनी खंयच्यान चॅक केला कित्याक आमी जेन्ना चॅक केले ऑन ग्रावंड तेन्ना सामकें पोल्युटेड आसलें, सामको वास येतालो, घाणी मारतालो थंय. तशेंच तुमी पळयता आसतले जो धुंवर येता एअर पोल्युशन हाय प्रमाणान चालू आसा स्पिकर सर. तुमकां पासून खबर आसतलें, तुमी ते सायडीच्यान येता वयता. सो हो जो पोल्युशन आसा हो कंट्रोल आजून पर्यंत जाल्लो ना. हालींच हांव पासून गेल्लो, सांजचे येता, सकाळचे, रातचे खूब रिलीज करता. म्हटल्यार जो धुंवर आसा म्हटल्यार ते एक एरिया आसा, ते एरियांतल्यान वचपाकूच शकना तूं. सो इतलो जो पोल्युशन आसा. आनी तशेंच हांगा फिश मील प्लांट आसा. आतां फिश मील हो पोल्युटींग इंडस्ट्री जाल्ली आसा, रेड इंडस्ट्री म्हणून म्हणटा आमी. आनी जेन्ना फिश मील हांगा आसा तो पोल्युशन सगळो करीत आसा. आनी सेम टायप ऑफ फिश मील आतां पारिमोल हाडटा. सो एनवायरमेंट कन्सर्न कितें आसा, आतां तितून IPB अंडर थंय फिश मील प्लांट जो पास केला म्हटल्यार ते अप्रुवल दिल्लें आसा. मात हांगा ह्या जो रिपोर्टान हांगा मेन्शन केला की फिश मील युनिट्स जे आसा जावं फूड प्रोसेसिंग युनिट्स आसा हे पोल्युशन आसा म्हणून तेय सांगता. सो असले पोल्युटींग इंडस्ट्रीज दुसरे कडेन हाडटा तुमी. आनी तितून हांगा जो ओनर आसा फिश मिलाचो इब्राहिम मौलाना आनी तो आनी दुसरो आसा एंटोनियो रॉड्रिगीज म्हणून, त्यात एंटोनियो रॉड्रिगीजूच त्या फिश मिलान आसा. सो हे जे दोगूय फिश मिल आसा सो पोल्युटींग इंडस्ट्री हांगाय करून सोदता, ऑलरेडी जाल्ली आसा आनी हांगाच कंट्रोल जायना. तुमी म्हणटा इम्प्लिमेंट करतले, आतां तुमी इम्प्लिमेंट करतले, मात थंयूय तुमी आतां स्पिकर सर हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. कारण असली जी पोल्युटींग इंडस्ट्री आसा तीच इंडस्ट्री आनी एक कडेन व्हरता आनी हांगाच आजून पर्यंत कंट्रोल ना, आजून पर्यंत मात पासून कंट्रोल जाल्लो ना. आनी हाका कित्याक लागून तुमी आनी फुडें व्हरता. फुडें तुमकां आमचो जो एल्टन बाब पावला थंय, एल्टन बाबाकूय खबर आसा थंय कितलें पोल्युशन फुडें जावपाची शक्यता आसा. सो अशी इंडस्ट्री आसा खंय ना खंय तांकां स्टॉप करपाक जाय, तांकां फुडें आनी वचपाक दिवंक जायना. हांगा पयलू सोल्युशन हाडा, हांगा पयलू जो हें आसा सोल्युशन आसा तो हांगा हाडून दिवपाक जाय. स्पीकर सर म्हाका एक 2 मिनटां दिच्यो कित्याक हें पोल्युशन जे इंडस्ट्री आहा हिंगा कोंकळे ती म्हाकाय लागता. 2 मिनटां दी. स्पीकर सर आमी पयलीं सद्दां बेजीक कितें ग्रावंड रियलिटी चोया. आनी बिफोर सेईंग एनीथींग आय चार्ज द डिपार्टमेंट. एक जे तुवें रिपोर्ट आमगे मिनिस्टरान वाचला हो 100% रॉंग आहा. बिकॉज रियलिटी इज आमगे कोंकणकारांक बाबा विजय सद्यान सांगला कॅन्डल लायटूय मार्च केलो, लिडर ऑफ ऑपोजिशन आहलो, बाब युरी आहलो, हांवूय आहलो, आख्खो कोंकळे लोक आहलो. एंड हाऊ कम दीस डिपार्टमेंट हेज गिवन दीस रिपोर्ट. हांव चार्ज कोता रावपा खावपा जेवपा सगळें हांव फारीक कोता डिपार्टमेंटाक अलॉंग विथ द मिनिस्टर. कम एंड स्टे दे फॉर 10 days. तुमकां थंय रावपा मेळटा डिपार्टमेंटान रावपा. आतां आय वील चार्ज दीस रिपोर्ट इज ऑल रॉंग. शेत काबार जालें, सगळे आख्खे फिल्ड्स पेडे जाला, लोकांक रावपा जायना थिंगा. तूं वच आनी चोय ऑनरेबल मिनिस्टर तूं राव. आनी वॉट रिपोर्ट हॅज गिवन, हे रिपोर्ट कितें दिल तुमी? हे लोकांक फोडयताय तुमी. हे लोकांक फुडें वे यू कॅन से दॅट इज इन परमिसिबल लिमिट्स. हाऊ यू ऑल कॅन से दॅट? सो पीपल ऑफ कोंकणी ऑल फुल्स. सगळे आम पिछे बोर्ड माते ते इतू वर्स कोंकणकार बोर्ड माते सगळे पिछे आनी ऑल आर गिविंग अ रिपोर्ट दॅट एवरीथिंग इज ओके. सगळे बरें आहा. कित फोकाण कोताय तुमी? When we are saying, all the house is saying that it, MLA is saying it is wrong and department is saying it is right. Arey, you all come and stay there, let the department come. I will bear everything. I'm charged kotai. But don't give a clear saying that everything is okay. Nothing is okay either. कोंकणकार पिसरू, कोंकणकार साणे आणि कोंकणकार व्हडलो क्रांतिकारी इतली वर्स कोंकणकारान हें केलां and you all are saying that everything is okay. So what is the point? You all don't admit only if you all saying that everything is right. So my charge is that whatever your department is showing, a whole hand in gloves. Sogla fish mill ha to gelo Nicometa. Now you are dumping the waste. Waste ha to thing ani fieldan gatai. One side you have given 14 crores to remove the dump, and now you are dumping more additional waste there. Not one bore well. Your minister is saying one bore well. There are 100 of bore wells there. तेका आतां बाब विजयान सांगले भाशेन 2 लाख cubic liter की उदक लागता. Not even a single tanker has been taken. With one bore well, you can, in a day, you can remove 2 lakh cubic meter of water. So where the department is sleeping, don't give false allegation like this. And Kunkolkar ugda sore, Kunkolkar utler, tumko sogle maksa goy kabar kon utale. Don't say that Konkoli industrial state is the worst polluting industrial state in Goa. I can say that even in South India actually, because people have suffered. आमके लिए लोकांनी शेत गेलें, लोकांले जीव गेले, लोक कॅन्सर जावन मोता, and department say it is a curse for the department also. If you all say that everything is right, admit that it is wrong. Konkoli industrial state is the worst polluting industrial state. Fogan konaka, and don't say that people are coming on the street, so because everyone is idle to come on the street, and you all are giving report that everything is okay. Don't make. There are temporary industrial strategy. Kitli fine gela. Now government and you minister said give me an answer.
पेनाल्टी काडली गव्हर्मेंटान तेजेर सम इंडस्ट्रियल युनिट्सांचेर ती रिड्यूस केले आनी ते समज तुम पेनाल्टी घालो ती खूंय गेली पयस खूंय गेले तुमचे मेन येस फुडलो कसं निलेश काब्राल निलेश तुम्ही या न्ही सांगा निलेश बाबू तुमचे I appreciate the fact. एक मिनिट तांचो तो विषय मागीर उलयत म्हणून सांगता. नाही विषय तू बसा. How can I speak after? Speaker sir, I went through the answer on the calling attention drawn by my colleague Vijay Bab and Kalus Bab. This issue has been, I'm there for last so many years in the assembly and it has been continuously brought out again and again. Pollution Control Board is the authority who has to look after the pollution levels of the industrial states. Continuous monitoring machines are being put. But Speaker sir, Kukuli Industrial is not the only industrial state which, I don't know, my colleague Elton Bab was telling, there is the most polluted industrial state. Now, in this particular industrial state, from whatever answers have been given, water which is required for the operation of fish meal plants, operation for various other activities. The ETP as desired by Honorable Minister on a common effluent treatment plant is the need of the day which Honorable Minister has agreed. Now IDC has got land and I am aware that the common effluent treatment plant had to be set up by IDC, like how they have put a common water treatment plant in industrial state in Verna, where water has been treated and water has been supplied to Verna industrial state. My honorable colleague will be knowing about the same. Why this common ETP has not been put and why the water generation of this ETP, what is consumed? There are two types of consumption. One is the consumption of metered from the PWD water supply or the IDC water supply, and other is from the tankers which is brought from outside, which is not monitored. So what is the mechanism of water which is they use, which will be taken into consideration for the ETP? Because tomorrow, when the ETP is being designed by you, what you have said, is going to be ETP designed based on the water consumption consumed by the industrial states. Now I know that meters, if they are consuming 100 liters, they must be 10,000 liters from outside. So I'm asking you, what is the mechanism you're going to make sure? Whether you're going to put a team first, keep a continuous team there for at least 3-4 months to understand, because these particular fish meal plants or other plants or all those plants are not, they are all mostly seasonal whenever the fish is available. Some of them, Speaker sir. Ulena Speaker sir. No, restrict the serious issue as Speaker sir. Speaker sir, with due respect to Honorable Speaker. एक लक्षात दवरात की हांगा कितले वेळ चलोवप ताका ना आमकां काय प्रॉब्लेम ना स्पीकर सर म्हाका काय प्रॉब्लेम ना तांकां प्रॉब्लेम कोणाक आला तांकां विचार मोवर आसा ते स्पीकर सर हे इशू जे आसा हे इशू स्पीकर सर हे जे विधानसभे इशू डिबेट करता पळय हांव आमदार न्यू न्ही वरां आमी रातचे एकाक देखून गेल्ले आसा सर कोणाक जर हांगा त्रास जाता तांकां हात वयर काड म्हणून सांग हात वयर काड म्हणून त्रास जाता 12 वचपाक सो आमकां इशू काय ना स्पीकर सर तर तुमकां जर इशू आसा म्हाका खबर ना सो इशू कितें आसा सर हांव चड उलयना तूं सांगता करता सर पूण हांव उलयतालो हांव ओन्ली स्पेसिफीक सांगता हांव मिनिस्टराक मातशें कळटा की थंय ETP घालपाक जो तेणें प्रॉमीस केला कॉमन इन्फ्लुएंट प्लांटार तेजेर मॉनिटरींग मेकॅनिझम पयलीं घालपाक पडटलो एक 5-6 म्हयने वा 7-8 म्हयने जे उदक जे भायलें उदक हाडटा आनी तेन्ना घाल आनी खूब सांगपाचें आहा मे फुडें सांगतलो स्पिकराक वचपाची गाय आहा मागीर सांगता Because as far as my colleague Sri Nilesh Kabral is concerned, I would like to assure him that whatever you have said is 100% correct. Quality of water differs if it is from a well or from municipal source. I'm sure the consultants would keep all this in mind and accordingly design the ETP. As far as my other colleagues in this house are concerned, I would like to assure you all that I have noted whatever you all have mentioned. I'll look into it. As far as my friend and colleague Elton is concerned, I think you have done an excellent job for the power of attorney you hold. Because with whatever you have said, with due respect, you have not pointed out one particular thing wherein you have, let me complete, wherein you have stated this is the problem. You have spoken a lot, and I think you have definitely done a good job.
for on whose behalf you are holding forth today. But I again repeat, I stand by all the reports of the Pollution Control Board. If you are in a position to contradict, please place the papers on the table of the House, and I will look into it. Thank you, Speaker, sir. Calling attention, number 3. Speaker, sir, definitely I will, Carlos with the details, I'll give it to you. To attention of Honorable Chief Minister. Yes. Fear and concern of residents of Bardes constituency, including Aldana constituency, in relation to non-supply, irregular supply of water in Aldana constituency, especially in the villages of Kalvi, Karana, Olauli, Pomburpa, Ikuchi wards of Zoidar Wado, Jaide Wado, Borwan Wado and Wangin Wado, Sai Nagar of Nashnala, villages of Ukasai, Bastora and Saligaon constituency, as also the non-replacement of pipeline from Karona junction to Lankade and Karona along the main road, and also diversion of water by manipulation of valve at Ikoshi, thus depriving Karona and Ikoshi regular water supply with no proper maintenance of public water tanks at Moira, Nashnala, Borwanwado, Ikoshi, Pazir, Mapsa, Sioli, Asagao, and the apprehension that with the summer approaching, these areas will be parched with and face untold hardships. The steps the government intends You to have take. mentioned yesterday. Okay. Bardes Taluka is supplied potable water from Asnoda Water Treatment Plant. The water is being supplied to all the consumers regularly, and there has been no complaint from the consumers in recent times. However, during the power failure, plant shut down for a maintenance work and breakdown. Water supply to some areas is restricted. Also, during the recent stoppage of the raw water from Tilari Canal to Asnoda and Porvorim Water Treatment Plant from 13th of November to 28th of December 23, the water was supplied on alternate days by informing the consumers through the press note. Since 29th of December, the water is supplied regular, and there is absolutely no need for the fear and concern in the mind of the residents of the Bardes Taluka. For further improvement of the water supply in the Aldona constituency, the construction of the new water storage tank at Vaingunawado in village Panchayat Nashnola is being proposed. As far as the Saligaon constituency is concerned, improvement has been made in the water distribution by providing the dedicated pumping line. And with this, the area of the Verem, Rais Mangus part and the Nerul are getting the sufficient water. Additionally, government has taken up the various projects in Bardes Taluka constituencies, and the quantity of the potable water shall be enhanced by 50 MLD by the end of December 2024. And once this project is commissioned, the Bardes Taluka will be the self-sufficient with the drinking water. तुमचो स्वताचोच तालुका उदकाच्या बाबतीत स्वयंपूर्ण जातलो हाजी हांव एश्युरन्स दिता by December 2024. Honorable Chief Minister, कितें जाता प्रेशर सोडना तेन्ना उदो आसता पूण प्रेशर ना जाल्यार गोर वयर आहात तेन्ना उदो मेळना तांकां. सो दिस अ प्रॉब्लम. प्रेशर सामको ना. सो स्पेशली इन कालवी कारोना इन द हायट्स मेळना. पोमुरपा एकोशी वयर आहात तेन्ना तांकां उदो मेळना. सोकला मेळटात. सो इफ देर इज अ कन्सिस्टंट गूड प्रेशर ऑफ वॉटर देन इट कॅन हॅपन. प्लस हांवें एकोशी पाजीत कित्याक म्हणलां थिंग एक उदकाच्यो टांकी आसा. थिंग उदो वचना. इफ एटलीस्ट थिंग बोरले जाल्यार एटलीस्ट पीपल वील गेट द वॉटर डावन. इफ यू कॅन जस्ट लूक इन टू दीस एंड give some assurance. Speaker sir, मदीं थोडी वाल सिस्टम जी घालपाक जाय पळय ती घालून पयलीं ते टँक भरपाचो तो विचार करता आनी प्रेशर मेंटेन करपा खातीर सिस्टम वर्किंग करपाक लायता. श्री केदार नायक. Righty. In the minds of the resident of village. तूं उलय डायरेक्ट उलय. क्लब केला स्पीकर सर पण म्हाज्यान तेजे डिफरंट प्रेजेंट केले ते मोग केले केदार क्लब केला तुका इशू मांडपाचो तूं मांड तूं आतां डायरेक्ट. सर फर्स्ट ऑफ ऑल आय वूड बी व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल CM की फाटल्या दिसांनी तेन्ना जेन्युअन इशू जाल्लो तेन्ना CM सर तुवें ती नवी पायपलायन आमकां घालून दिली आनी हांव खरोच थँकफूल मेजर इशू तितून सॉर्ट आवट जालो. बट कितें जालां स्पीकर सर ड्यू टू अंडरग्रावंड केबलिंग मोस्ट ऑफ द अंडरग्रावंड केबलिंग करता आसतना चडशी पायपलायनी आसा ती डॅमेज जाल्या आनी ड्यू टू लॅक ऑफ स्टाफ ह्यो परत्यो रिस्टोर जायना. 4 दीस 5 दीस लागता. ताका लागून उदक थंय पावूनय आमकां सोडपाक मेळना. सेकेंड स्पीकर सर लिकेजीस ज्यो लिकेजीस आसा त्यो काडपाक लागून एगेन शॉर्टेज ऑफ स्टाफ. परतूनय 8-8 दीस 10-10 दीस आमी नोटिसाक हाडटा पूण तें जायना. स्पीकर सर
थर्ड म्हणटा तें टायमींग चेंज करता आसतना लोकांक कळना की फाल्यां रेगुलरली जर 7 येता उदक 8 येता उदक दुसऱ्या दिसा काडटा आनी सांजे 5 दिता. सो ज्या मनशां कडेन स्टोरेज ना म्हणजे थंय स्टोरेज ना तांकां तें भरपूर डिफिकल्ट जाता की तें उदक भरपाक लागून. स्पिकर सर, हांव CE हांगा बसलेले आसा मापणे सर, ताणें खरेंच आपल्या भशेन भरपूर ट्राय केली उदक दिवपाक आनी जाग्यार घातलेलें. पूण एक हे बारीक गजालीक लागून जेन्ना उदक थंय पावना, हांव त्या इंजिनियरांचें नांव घेवंक सोदना, पूण ते खरेंच तेंची इनएबिलिटी थंय दाखयतात की 3 दीस 4 दीस उदक जेन्ना पावना तेन्ना हांव कॉल करून सांगता तेन्ना तांकां कळटा की बाबा 3 4 दीस उदक पावूंक ना म्हणून. आफ्टर डुईंग सो मच CM सर, तुमी इतलें हें करून सुद्दां अजून सुद्दां 3 4 दीस उदक लोकांक येना. सो हेका लागून थंय प्रॉपर प्लॅनिंग करपाची गरज आसा. प्रॉपर टायम टेबल उदक केन्ना येतलें केन्ना सोडटलें हें कळपाची गरज आसा. आनी स्टोरेज टँक कोणा कडेन ना इम्पॉर्टंट, तांकां जर तो टायमींग कळ्ळो जाल्यार तांकां तें उदक टायम टू टायम भरपाक पावतलें. म्हणून सांगलां तशें उदक आमकां एम्पल येता आतां तुमी दिलेल्याच्यान बऱ्या भशेन येता. पूण बिकॉज ऑफ इनएबिलिटी ऑफ सम पीपल मातशें नोट करून घेवचें, ते उदकाचो अजून इशू आमकां थोडो येत आसा. थँक्यू. स्पीकर सर, तांच्यांनी सांगल्या त्या प्रमाणे आमी थंयसर जो मॅन पॉवर एडिशनल जाय आसत जाल्यार ती पळयता आनी मॅनेज करता. आनी टायमींग जर आमचो फिक्स टायमींग हांव म्हाज्या इंजिनियराक सांगून फिक्स टायमींग मेंटेन करपाक लायता. इफ सपोज सांजचे 3 ते 5 असो जर कितें टायमींग आसत त्यात मेंटेन टायमींग करून उदक तांकां सोडपाक लायता, सिस्टम जाग्यार घालता. थँक्यू सर. थँक्यू. सेम कन्सर्न इन मायंड. सो आमकां मॅन पॉवर आनीक जाय. आनी सेकंडली वाल्व हांगा आमच्या ग्रीन पार्का कडेन आनी आमच्या कारसवाड्यान सोडटात तांकां मातशें प्रॉपर सुपरविजन आसूंक जाय सर. केन्ना केन्ना आमकां कमी उदक सोडटा आमच्या शिवोलीच्या वाटेन. आतां 5-6 दीस जाले आमच्या गोलां मारना, उदक ना. आयज 15 बायल्यो आमगेर पावल्ल्यो. सो प्लीज लूक इनटू दीस. सिस्टम एकदा जाग्यार घातले काय ना वाल आनी येते बाकीचे उदक मेळपाक लागतले, कारण उदक आतां एक्सेस येवपाक लागला. उदकाचो आत्तां तरी प्रॉब्लेम ना आमकां. नोव्हेंबर डिसेंबरान प्रॉब्लेम आशिल्लो स्पीकर सर. चंद्रकांत शेट्टे, डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे मांडला तेणी. हय, येस. स्पीकर सर, डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये हांच्यांनी तो कॉलिंग अटेन्शन मांडला. While auctioning the block, the same lease boundaries of the earlier erstwhile leases are maintained, and the said leases were in operation for the past many years. The erstwhile leaseholders were operating the mine leases with the existing structure, be it religious or the residential. The erstwhile leaseholder never did any excavation around the structure. Further, even successful bidder now will not be permitted to undertake any mining operation around this structure. ही जी तुमची घरां आनी देवळां आसा हाच्या सरावंडिंगाक आमी एक्सकवेशन कसल्याच पद्दतीचें करपाक मायनिंगा खातीर दिवचें ना हें हांव तुमकां सांगता. आनी कितें जाय आसल्यार तुमच्या नदरेन येता. इशू आसा हो सिरियस इशू आसा. ह्या मायनिंग कंपनीक आमी आतां लीज दिल्ली आसा आणि ही लीज दिल्ली ती 1 आणि 2 वर्सां खातीर ना तर फुडल्या 50 वर्सां खातीर आसात. आज ह्या पॉयंटाचेर हांव 23 ऑगस्टाक कॉलिंग 0 आवर हें केल्लें, मेन्शन केल्लें आनी तेन्ना म्हाका मुख्यमंत्र्यान हें केल्लें की ते तातूंत पळयतले आनी ते डिमार्केट करतले. आज मुळगांव असल्या गांवांत सगळीं चडशीं देवळां लीज एरियेन आसा. 176 घरां लीज एरियेन आसात. तांची कुळागरां लीज एरियेन आसात. आणि जेन्ना आमी मायनिंग कंपनी कडेन उलयतात जेन्ना मायनिंग कंपनीचें उत्तर कितें आसता ते डायरेक्टर्स ऑफ मायन्सान तांच्यांनी हें केल्लें आसा. आमी कांय करूं शकनात. म्हाका इतलोच भंय दिसता एकदां आमी लीज दिलें आनी तांच्यांनी कंपनी ऑपरेट करपाक केले काय तांकां आमी कांयच बंद करूं शकना. ते म्हणटले डिपार्टमेंटा कडेन सगळे पावर्स आसा तांच्यांनी हें मार्क करपाचें. इतलीं वर्सां पयलीं आमकां कितें सांगताले ते लीज एरिया आसा पुर्तुगीज टायमाक तेन्ना केल्ले. पण आता हे जे पयलींचे मायन्स असले ते 2007-2008 सोंपले. आमी आतां हे परत लीज दिता न्यू. आतां आमच्या सरकाराक चान्स आसा की बाउंड्री मार्क करपाचें म्हणून. 2011 मुळगांव वयले जी मायनिंगाचो जो तो हे आसली व्हडले तो डंप आसलो तो फुटलेलो आनी ती सगळी जे हे आसली ती घाण गांवांत आयिल्ली. कोण जाणा फाटीं फुडें ही मायन हे पर्पजली करात आनी ती सगळी जर घाण जर गांवांत सोडी जाल्यार गांवच इवॅक्युएट जावपाक. आनी होच इशू लांबगांव आसा, अडवलपाली आसा, शिरगांव आसा, मये आसा,
हो प्रत्येक गांवांत आसा. म्हजो एकच सिन्सियर रिक्वेस्ट ह्या हावसाक सीएम सराक की आमकां टायम बाउंड मॅनरान सांगात की केन्ना तुमी हे डिमार्केट करतले म्हणून. कित्याक हे जे मायनीवाले आसात जेन्ना एकदा तांकां लीज पडल्या हातीन काय तांकां लोकांचे कांयच दया माया नासता. ते इतली दया माया नासता की ते आमच्या लोकांक जर कामाक लावपाक सुद्दां फाटीं फुडें करतात. खंयची सादी सादी कामाची कॉन्ट्रॅक्ट कॅन्टीन चलोवंक जावं स्क्रिनींग प्लांट कसलीच इन्क्वायरी सुद्दां आमच्या गोंयच्या लोकांक दिनात. तांकां फक्त एकच तेंचो इंट्रस्ट आसता ह्या मायनी कडल्यान कितले पयशे जोडून ते व्हरतले आनी ते म्हणटले आमी गोंयच्या लोकांनी धुळूच खावपाची म्हणटले. आनी मागीर आमकां केन्ना केन्ना लोक आमचें एजिटेशन करतात म्हणून आमकांय वायट दिसता लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह. पण हो जो इश्यू आसा जो पर्यंत आमच्या गांव देवळां घरां सायटीक काडून डिमार्केट करना परत तो पर्यंत म्हाका हावजान एश्युरन्स जाय. मायनींग सुरू म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बिचोले लामगांव सुरू कशेंच जावपाक जायना. हांव ह्या ठाम मताचो आसा. स्पीकर सर सगळ्यांक सोंपोवन उलोवन वांगडात मागीर उलयता. प्रवीण शेट. स्पीकर सर जशें आतां डॉक्टर चंद्रकांत शेट्यान सांगलें की मुळगांव एरिया ही जी मायनींग लिजन आसा तशेंच मये भागांतल्या शिरगांव ही पंचायत आनी पिळगांव हे दोन पंचायतींतली एरिया मायनींग लिजान येतात. स्पीकर सर म्हाका सांगपाक सोदता हांव शिरगांव पंचायतीचो 3/4 पार्ट हो मायनींग लिजान येता. म्हणजे मुख्य देवळां आनी सादारणशी 300 घरां ही सगळी मायनींग लिजान आसा. तशेंच पिळगांवचो काही भाग आहा तो लिजान आसा. स्पीकर सर जशें आतां माननीय मुख्यमंत्र्यान एश्युरन्स दिलें की त्या भागात मायनींग एक्टिविटीज जावच्यो ना हें बरोबर आहा आमी मानता. पण स्पीकर सर अशें आहा की जी घरां हांगासर आसा थंयसर देगेक मायनींग जावचें ना हें लोकांक कळोवंक शकता. पण जेन्ना मायनींग लिजानूच ती घरां आसा कितें डेवलॉपमेंट सुद्दां जर करतलो जाल्यार आमकां कांयच करूंक मेळना. थंयसर NOC जाय पडटा लीज ओनराची म्हणजे मायनींग ओनराची. हांगासर आमकां अडखळ येता. आनी दुसरें म्हणजे कशें आसा ही आतां कोणी तरी मायनींग डिपार्टमेंटान जेन्ना चूक करून दवरलेली आसा ही चूक सुदारपाचो प्रश्न असो आहा की तो केन्ना तरी इम्प्रूव करपाक जाय काडूंक जाय. ती घरां जी आहा देवळां जी आहा सामाजीक स्थळां ही सगळी मायनींग लिजानसून वगळोंक जाय आनी तेज्या उपरांतूच त्यो मायनींग एक्टिविटी चालू करपाक जाय. स्पीकर सर तर हांव स्पीकर सर सांगपाक सोदता ह्या सभागृहांत की जो पर्यंत ही डिमार्क करून घरां भायर काडिना किंवा जी पब्लीक एरिया आसतल्यो देवळां आसतलीं ही सगळी जेन्ना भायर काडिना तो पर्यंत मायनींग एक्टिविटी सुरक्षीत चालू जावचें ना अशें म्हाका सांगपाक सोदता हांव स्पीकर सर. आतां हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की जी एरिया केन्नाच मेळची ना ती थंयसर त्या एरियेन जी घरां आसा तेच्या पोंदा जरी खदी जाल्ले जाल्यार ह्या मायनींग लीज ओनरांक ह्या एक्टिविटी करपाक केन्नाच मेळचें ना. तर हे तेंच्यांनी चिंतपाचें आनी ठामपणे चिंतून अशें करपाचें की ती घरां म्हणटा ती तांकां दिवपाक जाय. ती एरिया आहा ती तांकां एलोकेट करपाक जाय आनी बाकीची जी एरिया फ्री एरिया आहा ते एरियेन तेंच्यांनी एक्टिविटी चालू करच्यो. बिकॉज सर हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक सीएमाक की आमकां एश्युरन्स दिवचें ह्या फ्लोराचेर. स्पीकर सर शिरगांव आनी मुळगांव हाजे लोकल्सांनी डिमांड केल्लें आहा की देवी लहराईचें देवूळ 17 आनी देवळां 400 घरां इश्कोलां कमर्शियल इस्टॅब्लिशमेंट आनी वॉटर बॉडी जे एरियेन येतात ही ह्या लीज एरियेंतली काडची म्हणून. आतां जाल्लें अशें आहा की तांचें एक स्टँड आहा की गेल्या इतल्या वर्सां जेन्ना हे 3 लीज होल्डर करताले मायनींग तेन्ना तांणी 80 हेक्टर एग्रीकल्चर जमीन काबार केली. विलेज ग्रेजिंग लँड्स म्हणटा ती न्हिदयली. फक्त एक ती धोंडाची तळी म्हणटा ती एक आतां उरल्या. स्पीकर सर ती आहा. आतां स्पीकर सर मायन्स मिनिस्टरान एक उत्तर दिलां 6 तारखेक डॉक्टर चंद्रकांत शेट्याच्या क्वेश्चनाक की स्टेट गव्हर्मेंट हॅज नॉट एक्झिक्युटेड लीज एग्रीमेंट विथ सक्सेसफूल बिडर्स ऑफ द ऑक्शन ब्लॉक्स. म्हणजे हाजो अर्थ कितें स्पीकर सर तुमी पयलीं ऑक्शन करतले मायनींग लीज आनी मागीर तुमी जागो खंयचे लिजान पडटा तें मागीर चॅक करतले. हें दिसता दीस लुक्स इरिस्पॉन्सिबल आनी समबडी एज ऑफिसर इन द मायन्स डिपार्टमेंट एज मिसगायडेड द चीफ मिनिस्टर.
स्पीकर सर, ओल्ड लीज नवे मायनिंग लीज होल्डराचे ट्रान्सफर करूंक मेळटा हें सांगलां आनी ताजे खातीर हें कांयच चेंज करूंक वचूंक ना आनी ताजे खातीर तांकां एनवायरमेंट क्लियरन्स नवें घेवचें पडचें ना अशें म्हाका दिसता हें इम्प्रेशन मुख्यमंत्र्याक दिल्लें. ताजे खातीरूच त्यो ओल्ड लीज बाउंड्री तुमी दवरल्यो. कोर्टान कितें जालें, कोर्टान म्हणलें की ओल्ड EC ट्रान्सफर करूंक मेळना म्हणून, पूण ते म्हणसर लिजी ऑक्शन जाल्यो. स्पीकर सर, हाका सोल्युशन एकूच आहा की लीज कॅन्सल करात, अमालगमेट करात, विलेजी भायर काडात, देवळां भायर काडात, रिड्रॉ द बाउंड्रीज एंड देन गो हेड. ना जाल्यार मायनींग बंद जावन आतां 10 वर्सांनी जे मायनींग सुरवात जाता हाजे मदीं कांयच डिफरन्स जावचें ना. ना जाल्यार म्हाका तुमी सांगचें 3 लीज होल्डरांक डंप करपाक खंय जागो आहा. अमालगमेटेड लीज एरिया वूड हॅव सॉल्व दीस प्रॉब्लेम. पूण सरकारान खंय तरी पिशेपण केल्लें आहा आनी ताजे खातीर गांववाल्यांक सगळ्यांक हालयल्या. आनी म्हाका दिसता ओन्ली सोल्युशन टू दीस इज दीस. कित्याक ना जाल्यार तुमी जर लीज कॅन्सल करनात, अमलगमेट करना, हाजें आनी कसलेंच सोल्युशन येना. आज मुखेलमंत्री कितेंय म्हणू की आपूण करूंक दिवचो ना म्हणून, फाल्यां सिच्युएशन अशें जावंक शकता की लिगली हाव टेनेबल इज इट. खूब वस्तू आमी असेंब्लीन उलयतात हांगा, आमचें इंटेन्शनूय बरें आसता पूण एप्लिकेबल जाता वो ना. फायनली कायदो तो एंड they have taken it on the auction, so they will always fight for it in the court and then the court will hold it right. थंय देवी लहराई बी सगळें आमी विसरतले. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता बाब चंद्रकांत शेट्ये म्हणटा तें सारकें. हें पयलीं तुमी जाग्यार उडया आनी मागीर मायनींग सुरवात करा. 2 मिनटां श्री वेन्जी वेगस. स्पीकर सर, सगळें उलयलें आनी हें सगळ्याचें सोल्युशन म्हाका दिसता आज इमिजिएट चीफ मिनिस्टरान ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस एश्युरन्स दिवन ताबडतोब बिफोर द लोकसभा इलेक्शन्स म्हाका दिसता हें क्लियर करपा जाता. सो म्हाका दिसता स्पीकर सर, जें आमगे बाब चंद्रकांत शेट्टीन हो डिमांड घायलो आहा दॅट ऑल दीज हावजीस वीच आर देर, द स्ट्रक्चर्स वीच आर देर, रेजिडेन्शियल हावजीस, स्कूल्स, टेम्पल्स, ह्यो ज्यो आहाय त्यो ताबडतोब विथ अ एश्युअर्ड डेडलायन बिफोर वी गो फॉर दीज लोकसभा इलेक्शन्स. आय थिंक दीस हॅज टू बी क्लियर्ड आउट. आनी लोकांक आनी टेन्शनां दवरप ना, बिकॉज वी डू नॉट नो with this stress what could happen and who will be responsible. The state will become responsible जरी जरी त्या लोकांनी कसलो आनी दुसरो स्ट्रेसान जरी जरी कितें घेतलो स्टेप जाल्यार I think then the CM will be responsible. So I think today we need a clear assurance that this will be done and a certain frame of time 30 days 60 days भितर सगळे नोटिफिकेशन जाय कितें जाय सगळे क्लियर करून हे क्लियर करपाचो हो डिमांड आज आमी फ्लोर ऑफ द हावसार मागताय. श्री निलेश कब्राल. Speaker sir, the fear and anxiety brought by honorable colleague Dr. Chandrakant Shetty is okay. But from the last 12 years, honorable CM, myself, and other colleagues who are actually from the mining belt, and we know actually how mining operations take place, Speaker sir. Speaker sir, honorable CM has been trying to start mining from when, and that is what ते आमी प्रॉमिस करीता लोकांक, डंप आनी बाकीच्यो गोश्ट्यो. आनी खंयचीच मायनींग कंपनी स्पीकर सर लोकांचे एगेन्स्ट वचून काम ते करूंकूच शकना. म्हाका 40 वर्सांचो एक्सपिरियन्स, 38 years ऑफ एक्सपिरियन्स ऑन दीस लायन्स, आनी सगळ्यांक गांवच्यांक घेवनूच ते मायनींग करता स्पीकर सर. हांव जाणा सर स्पीकर सर, डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये हॅज गॉट एप्रिहेन्शन्स बिकॉज ही इज डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये. आमी इंजिनियर, आमी सगळे बाकीचे हे आसा फोरमॅन, मायन्समेड बी आसता, मायनिंगाचे कन्सर्न लोक आसता पळय, तांकां कन्सर्न ते मायनींग केन्ना तरी बेगीन चालू जावपाचें. ऑनरेबल सीएमाकूय तेंच आसतलें. हांव ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट करतलो डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीचे लक्षांत घेवचें. पूण मायनींग हे वाठाराचे जे हे ट्रेडिशनल मायनींग कितलेच वर्सां पयलीं चालू आशिल्लें ह्या वाठारान, आनी थंय आमी गेल्ले आसा सर मायनींग वाठारान. हांव नको डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये गेल्लो आसतलो आतां हालीं इलेक्शना लागून, पूण म्हजें सांगपाचें कितें तेजें कन्सर्न जें आसा हें तेणें करपाक जाय. पूण म्हाका दिसता मायनींग कंपनी जी ऑक्शन घेतल्या तीच कंपनी दिसता म्हाका कोणें घेतल्या ती, म्हाका लक्षांत ना. पूण दे वील टेक प्रिकॉशन्स. पूण वॉट एवर सेड एंड डन, अल्टिमेटली इन दॅट पर्टिक्युलर विलेज, फ्रॉम वॉट आय एम गिवन टू अंडरस्टँड, देर आर 2 groups. One group which wants the mining to start, one group which the mining does not want to start. But ultimately in the interest of the entire state, अशें म्हाजें सकाळी गार्बेज प्लांटाचो इश्यू येयलो काकवाडाचो. सगळे आतां गार्बेज प्लांट आमी घातलेल्या आमचे 4 तालुका, आतां बाकीचे तालुकाचे गार्बेज हाडून येता, मागीर आमी बंद करपाचें काय कितें. सो होय विशय जाता. सो विशय जो आसा, गोंय आमचें एक,
तशेंच सेलोली हो पळय आमचो सुभाषबाब फळदेसाय तेजे कॉन्स्टिट्युन्सीक उदक आसा, आख्खे सावथाक उदक दिता स्पिकर सर. फाल्यां आमचो सुभाष बाबान सगल्यांक उदक बंद करपाचें की कितें? स्पिकर सर, कॉन्शियस डिसिजन घेवपाक जाय. मायनींग कंपनी ज्यो आसा दे वर्क इन ट्रेंड विथ द पीपल ऑफ दॅट एरिया. 100 लोक जर ते आसा, 50-60 लोक जर फेवरा आसा, 30-40 लोक ऑपोजिट करता, 30-40 लोक दाखयता की सगळेच बंद करूंक सोदता आनी जेंका कोणाक जाय ते मागीर फुडें येना. स्पिकर सर, म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट आसा सीएमाक की एप्रिहेन्शन आमचे डॉक्टर चंद्रकांत शेटयेचे मातशें लक्षांत दवरचें. पूण अल्टिमेटली गोंयांत हें मायनींग चालू जावपाक जाय स्पिकर सर. खंय तरी केन्ना तरी चालू जावपाक जाय, कित्याक आमच्या वाठाराच्या लोकांक खूब त्रास जाल्ले आसा. एप्रिहेन्शन जे लोकांचे त्या वाठाराचे आसा ते कन्सर्न करपाकूच जाय आनी ते भाशेन ऑनरेबल सीएम करतलो ही अपेक्षा हांव ऑनरेबल सीएम कडेन दवरता. विरेश बरकर. स्पिकर सर, हो जो कन्सर्न हाडला आमच्या कलिगान खूब गरजेचो आसा. कारण तुमी पळयता आसतले आमचे शिरगांव जो गांव आसा आनी जी जात्रा जाता, लयराईची जात्रा जाता, हजारांनी लाखांनी लोक येता थंय. आनी जो गांव आसा, चडसो गांव जो आसा तो आयज त्या मायनींग लिजाच्या अंडर आसा. डिमार्केशन जे जावपाक जाय आसलें आनी खंय ना खंय आमचे जी टेम्पल्स आसा जावं ती तळी आसा जावं घरां आसा ती एक सायडीन हाडपाक जाल्ली आनी तांकां दिवपाक जाल्ली, मात आजून पर्यंत जाल्लें ना. आनी आतां परत मायनींग लीज जाली आनी मायनींग ऑक्शन जावन तांकां कंपनीक मेवलें. आतां हितून कशें जालां, आतां जेन्ना मायनींग आमी हें करता तेन्ना मायनींग जी क्लोजर पॉलिसी आसता, जी क्लोजर प्लॅन आसता, तो क्लोजर प्लॅन जाला काय कितें? जर मग सारको जाला नाल्यार तांकां कित्याक लागून आजून पर्यंत तांचो जो रायट आसा तो आजून पर्यंत मेवल्लो ना. सर्वे डिमार्केशन जावन सर्वे मेवपाक जाल्लो. आनी एक प्रश्न आसा तो म्हणजे जेन्ना थंय वॉटर टेस्टींग जाली, वॉटर लेवलाची टेस्टींग जाली, वॉटर कंटेमिनेट जाल्लें आसा, वॉटराची क्वॉलिटी पिवपा सारकी ना, तशीच पिवपाक जावं झाडांक बसून घालपाक, शेत बसून रोयता नाल्यार शेतांक बसून घालपाची अशी क्वॉलिटी आसा. सो ही जी क्वॉलिटी आसा तेजे नंतर मायनींग कंपनीन तांकां जो उदकाक लागून बिलाचो पेमेंट करता म्हणून लागले, वॉटर बिल्स पेमेंट. सो तो पेमेंट जो आसा तो 2018 पर्यंत चल्लो. आफ्टर 18 जाल्या नंतर मागीर तांकां पेमेंटूच करूं ना, कित्याक मायनींग बंद जालें म्हणून लागलें. आनी आतां ₹83 lakhs हो पेमेंट आसा. सो ह्या कंपनीनी खंय ना खंय हो पेमेंट करपाक जाय तांकां. आनी एग्रीकल्चर जो आसा 20 वर्सां जालीं त्या भागान कितलेशे कडेन एग्रीकल्चर जो हें आसा, एग्रीकल्चर फार्मींग एक्टिविटी बंद आसा. सो आमचो डिपार्टमेंट बाकीच्या कलिग्सांनी डिमांड केल्लो आसा की बेग्यानच्या बेग्यान जे एंटायर जी घरां आसा जावं आमची टेम्पल्स आसा ही जी आसा तांकां बेग्यानच्या बेग्यान डिमार्केट करून तांकां तेंच्या नांवार करपाक जाय. कारण एवरी टायम हेच्या पयलूय हो कन्सर्न हेच्या पयलूय काडलेलो, पण आतां परत आनी एकदां काडला. सो जो डेडलायन केन्ना करतले कितें करतले सीएमान एश्युरन्स दिवपाक जाय. थँक्यू. श्री एल्टन कोस्ता. Speaker sir, I won't go into the depth, but one particular instance in my constituency, केपें मतदारसंघ सांगता. बाब चंद्रकांतान सांगलां तेगेले लोकां लागून, निलेश बाबान सांगलां इन जनरल, बट म्हगे केपें एक भुमिपुरीस म्हूण एक मायन कितें येवपाची आसली आनी म्हाका उलोवपा दी. You have to speak on the calling attention. Elton Bab. See, this is concerning. I'll tell you, because there are temples. See, it is there. It is in general. There was a hearing. Specifically speak on. No. There are temples. There are mosques surrounding this area. स्पीकर सर, तुम्ही ह्या हावजान तशेंच सेकंड टायम तुमकांय खबर आहा, तुमी ताका रूल सांगात एकदां. हो आत्ताचो विशय आहा पळय न्ही, निलेशान जरी जनरल सांगलो इट इज कन्सर्न टू डॅट मायन मुळगांव एंड शिरगांव. तू परत मागीर तो उठ्ठलो आनी खंयचे मायनीचे सांगतलो आनी खंयचे मायनीचे. बाब निलेशान जनरल उलयला. You speak on that specific. No, general उलयला. You But I'm speak just generally. telling this particular mine in my मतदारसंघात जो केपें आहा ती थिंगा पब्लीक हियरिंग जाला Cannot say केपें, आनी मायन Elton येवपाक Bab. जायना. दिस इज माय कन्सर्न. नाही आनी Chief Minister. बाकी इट इज जनरल. इट मेन्शन काय ना. इट इज जनरल आहा, मेन्शन केला ना. बसून घेयात. ना आनी हेच मायनीन पर्टिक्युलर मायनीन 7 crore तांकां फायन पडली. फ्रॉम 7 crores इट इज ब्रॉट डावन टू 7 lakhs. सर हेवूय जाण जावपा जाय. स्पीकर सर, हे कॉलिंग अटेन्शन जे स्पेसिफिकली विचारलेले डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हांच्यांनी हे शिरगांव मायनीच्या संदर्भातले मुळगांवातले ओके, स्पेशली इन द मुळगांव मायन. तश्यो पळोवंक वचत जाल्यार आमी 3 ब्लॉक त्या बेल्टांतले कंप्लिटली ऑप्शन केला स्पीकर सर. एक पयलो ब्लॉक जो आहा बिचोले मिनरल ब्लॉक, सेकंड ब्लॉक शिरगांव मये मिनरल ब्लॉक आनी थर्ड इज एन मॉन्टी शिरगांव मिनरल ब्लॉक विच अगेन मुळगांव एरिया कवर्स अंडर फर्स्ट
बिचोले मिनरल ब्लॉकाच्या अंडर येता. तो बिडर वेदांता आसा, शिरगांव, मुळगांव, लामगांव, बोड्डे, बिचोलीम आनी हे हाच्या अंदर एरिया 478.5206 हेक्टर. ओके, शिरगांव विलेज इट ओल्ड लयराई टेंपल भितर आसा आनी त्याच बरोबर मुळगांव विलेजीन एक टेंपल येता, दुसरें एक स्मॉल टेंपल घुमटी आसा, एप्रॉक्सिमेटली 110 हावजीस आसा. लामगांव विलेजीन एप्रॉक्सिमेटली 70 हावजीस आनी टेंपल येता. बोर्डे विलेजीन स्पीकर सर पॅडी फिल्ड येता. बिचोलीम विलेजीन झांटये कॅश्यू फॅक्टरी आसा आनी हाज्या अगेन्स्ट स्पीकर सर कोर्टानूय गेला आनी हायकोर्टान हेज्या अगेन्स्ट केस आसा, इंडिविज्युअल मनशांनी घातलेली आसा. मॅटर इज सब ज्युडियस. ओके, हाज्या खातीर एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड आमचो एडवोकेट जो आसा हो सगळे केस फायल करता. हांव उरलेल्या 2 हेजी हांगा येवंक ना म्हणटा परत तेजे डिटेल वाचिना, फक्त हितून 2-3 गजाली स्पीकर सर, कारण सगळे जाण उलयले ते आयकले आनी सरकाराचो इंट्रस्ट मायनींग जाता तितके बेगीन सुरू जावपाक जाय. बट तेंय सांगता सुरू जाता आसतना एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन करून न्ही, लोकांचेर खंयसरूच लोकांक डिस्टर्ब करून न्ही. देवी लयराईचो हांवूय भक्त आनी देवी लयराईचे जात्रेकूच न्हू, हरशीं जेन्ना जेन्ना दर्शन घेवपाक मेळटा तेन्ना हांव वता. ते जालें. दुसरी गजाल स्पीकर सर, मायनींग ही एकूच अशी इंडस्ट्री आसली भितरले 99% जॉब हे तशे गोंयकारां कडेन आसले. 99%. कारण म्हाका खबर आसा स्पीकर सर, हितूरले बारीक सारीक जॉब जे आसा सगळे म्हणजे आतां पर्यंत तशे गोंयकार करी, बारीक सारीक मागीर जे गोंयकार करिना त्या खातीर ते भायले हाडटाले. स्पीकर सर, मायनिंगेंतले कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां 80% तरी कॉन्ट्रॅक्टर्स हे पयलीं सगळे लोकल कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले, इन्क्लुडींग सावथ नॉर्थ. 80% कॉन्ट्रॅक्टर बीग मशिनरी खंयचे कोणी भायले हाडी. स्पीकर सर, कॉम्पेन्सेशनूय बी कंपॅरिजन वीथ द अदर इंडस्ट्री दे हॅव गिवन अ कॉम्पेन्सेशन, वेळच्या वेळी कॉम्पेन्सेशन तेच्यांनी पे केलां. म्हणजे आतां आमी इंडस्ट्री हेवटेंतले पळयता पळय तुवें, इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जर कोणाचें शेत पिड्ड्यार जालें तेंच्यांनी केन्ना कॉम्पेन्सेशन पे करूंक ना. म्हटल्यार मायनींग वाल्यांनी जे कलेक्टरान ऑर्डर पास केल्या तितक्या जाणां कडेन कॉम्पेन्सेशन तेंच्यांनी फारीक केलां, ऑर्डर पास केल्या. एज फार एज माय इन्फॉर्मेशन सावथाक सुद्दां खूब कडेन कॉम्पेन्सेशन फारीक केलां. इवन दो जेन्ना जेन्ना मेजर हांव हेजो अर्थ मायनींग वाल्यांची सायड घेता असो न्ही, बट टायम टू टायम ही गजाल जी आहा पळय न्ही स्पीकर सर केल्या. आनी दुसरी गजाल स्पीकर सर, म्हणजे उलयता उलयता थोड्या जाणांनी क्लोजर प्लॅनाचेरूय उलयलें. स्पीकर सर एके वटेन लीज दिवपाक सोदता आनी क्लोजर प्लॅनाचेर उलयता. म्हणजे हांवें फक्त एकाच खातीर सांगलें, आमी लीज दिवपाक सोदता आनी क्लोजर प्लॅनाचेर कसलो विशय तर तो. क्लोजर प्लॅन इज अनादर सब्जेक्ट. जी मायन पूर्णता बंद जातली तेन्ना तिजो क्लोजर प्लॅन कितें आसतलो हो सब्जेक्ट आसा. दुसरें स्पीकर सर, वॉटर क्वॉलिटी आनी ह्या विशयाचेर. स्पीकर सर, नो डावट म्हणजे ह्या विशयाचेर हांवूय सांगता, कारण हो विशय म्हाका खबर आहा, कारण पेमेंट शेटीचो विशय खरो तो ह्या लिजाक लागनासलो तरी सुद्दां हांव उलयतां. म्हणजे शिरगांव गांवांतल्या लोकांची जवळपास बरी 8-10 वर्सां जाल्यार वॉटर बिलां जी आसा पळय ते फारीक करी. मदीं हांव आनी तो इंटरवीन करून सुद्दां तेंची वॉटर बिलां तेंच्यांनी फारीकूय केलां सगळीं. आजच्या घडीक करताना म्हाका खबर ना, आतां मदीं तेंच्यांनी बंद केल्या. तेंय बी स्पीकर सर तांची बांयचें उदक आटलेलें म्हणून, क्वॉलिटी न्ही, परत एकदां सांगता, बरोबर आहा मरे, बांयचें उदक आटलां म्हणून, कारण बांयन खोल गेली आनी बांयक उदीक मेळना जालें. सो दॅट दे हॅव एग्रीड की आमी तुमची वॉटर बील सगळी आतां फ्री ऑफ कॉस्ट पे करता आनी तेंच्यांनी त्या प्रमाण पे करपाक सुरवात केली. स्पीकर सर, दुसरें डिसिल्टींग जें आहा मेजर ह्या ब्लॉकांतली माती जी मायनीची पडलेली, ऑफकोर्स मोर दॅन 50% जेन्ना जेन्ना सरकारान सजेस्ट केलां, बऱ्याच जाणांनी डिसिल्ड जी आहा शेतां ही परत करूनय लावपाकूय बी दिल्या. दॅट इज तिसरी गजाल स्पीकर सर, आमी ही ऑक्शन केली पण अजून लीज एग्रीमेंट आमी सायन करूंक ना. तुज्या म्हणण्या प्रमाणे मायनींग लिजा जी आसली पळय न्ही आसा त्या पद्दतीत परत एकदां येदे व्हडले लीज म्हणजे डिमार्केट करप आनी ह्यो सगळ्यो गजाली आशिल्ल्यो. बट ना, वेगवेगळ्या पार्टी कडेन, वेगवेगळ्या पार्टी कडेन 3 वेगवेगळ्या. पयली बिचोलीम जी वेदांता कडेन आहा, दुसरी सालगांवकर शिपींग कंपनी लिमिटेड आसा, तिसरी जी आहा ती राजाराम बांदेकर शिरगांव मायन आसा. ही अमालगमेशनचो सांगलो विजयान विशय, अमालगमेट करूं शकना, दॅट वील गिव ह्यूज इम्पॅक्ट. तशें जर जालें जाल्यार आनीक व्हडलो प्रॉब्लेम क्रिएट जावपाक शकता. इट शूड बी सेपरेट, कारण तेज्या मदीं येवपी एरिया आनी ह्या सगळ्याचो विशय आसा म्हणून तें जावपाक शकना. स्पीकर सर, हाजेर हांव एकूच गजाल म्हणजे हेजे एनवायरमेंट क्लियरन्स जे आसा पळय न्ही, फक्त एके म्हयन्यान वेदांता जो नंबर 1 आसा तेंच्यांनी EC हेजी मेळयल्या. ओके, बट त्याच बरोबर कोर्टात गेला थंयसर आमचें मायन्स डिपार्टमेंट कंटिन्युअसली आमी आसा, आमी तांकां सेफगार्ड करपाक ना, आमी लोकांक सेफगार्ड करपाक आसा. आनी आमी तेंय सांगलां कोर्टात की आमी थंय जे हॅबिटेट आसा ज्या सांगल्या त्या प्रमाणे 70 हावजां 110 घरां लयराई टेंपल हे कितेंच जे आसा पळय न्ही हांगासर मायनींग एक्टिविटी करपाक मेळची ना.
आमी आतां जाका लीज मेळ्ळा ताका सांगलें की कोर्टान तेणी एफिडेवीट दिवपाचें की ह्या पर्टिक्युलर एरियांतले आमी एक्सकवेशन जें आसा पळय न्हू हें कांयच करचें ना. एकदां तेंच्या कडल्यान आमी एफिडेवीट घेतलें काय तो एरिया म्हणजे हांव कंप्लिटली मॅपूय घेवन बसलेलो स्पिकर सर, कंप्लीट एरिया सेपरेट आसा. हो जाल्यार एरियाच वेगळो काडून दिलो. तेंच्या कडेन जर एफिडेवीट घेतलें जाल्यार हो विशय सोंपता. ती एकदां कोर्टान एफिडेवीट दिवप आनी ऑन द डॅट बेसीस कोर्टांतल्यान जर ऑर्डर पास जाली जाल्यार हो विशय सोंपता. तेंय केन्नाच म्हणजे तूं जशें म्हटलें मायनिंगवाले मागीर आयकना हें तेन्ना अशें जावचें ना. हे आमी पर्टिक्युलरली तिक्को एरिया जो आसा स्पिकर सर हो कोर्टांतल्यान तेंच्या कडेन एफिडेवीट दिवन घेता की बाबा ह्या एरियेत आमी केन्ना एक्सकवेशन करचें ना म्हणून हांगासर हो विशय सोंपूं शकता. त्या प्रमाणे म्हाजी रिक्वेस्ट आसा ती हावजान सगळ्यांनी उलयल्या कन्सिडर करून. बट आमी एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय म्हणजे निलेशान म्हटलें जशें एक ग्रूप चालू करूंक सोदता दुसरो ग्रूप बंद करूंक सोदता हें जावपाक जायना. आनी तशें जर जालें आसत जाल्यार इंडस्ट्री चालू उरची ना. म्हणजे जे कोण पयलीं घेता पळय इतके पयशे इन्वेस्ट करतात ते फाल्यां सकाळी एक्टिविटी सुरूच करूंक पळोवचे ना. आनी जे उरलेले सगळे इतके ब्लॉक आसा शेवटी एकूच इंडस्ट्री ही मायनींग इंडस्ट्री गोंयकार तेजेर डिपेंडंट आसा. म्हणजे कोणी ट्रक घेतला, कोणी मशीन घेतला, कोणी टँकर घेतला, कोण कामांक आसा, वेगवेगळे इश्यू आसा. पण आमी सगळ्यांनी जर सरकारान अशा पद्दतीन जर मायनींग लीज दिवपा खातीर आमी आडयतलेच आमी करतले अशें शक्य जावचें ना. बट इन कॉपरेशन ज्या प्रमाणे म्हटलां पळय न्ही नो डावट एकट्याचें घर हें जें आसा पळय न्ही थंयसर आतां पर्यंत हांव पळयतां थोड्या मायनींग लिजांनी जी आशिल्ली तांकां सेटल करता आसतना सुद्दां तांकां दुसरे कडेन प्लॉट घेवन दिल्या, तांकां घरां बांदून दिल्या. म्हाका खबर आहा इन 70तल्या एका मायन ओनरान कंप्लिटली त्या लोकांक दुसरे कडेन सेटलूय केलें. डेट इज देअर अंडरस्टँडींग. त्या लोकांचें आनी तेंचें अंडरस्टँडींग आसा. गव्हर्मेंट इंटरवीन करता तेन्ना आनी गव्हर्मेंट वॉट एवर द थिंग तेंची सगळें सेफगार्ड करपाचें काम हें गव्हर्मेंट करता. त्या खातीर फक्त एक गजाल हांव सांगता देवी लयराईचें टॅम्पल म्हणात किंवा मुळगांव आसलेलें खंयचेंच देवूळ हें केन्नाच मायनींग लिजा खातीर आमकां हालोवचें पडलें अशें केन्नाच जावचें ना. त्या खातीर आमी तेंच्या कडल्यान एफिडेवीट घेवनूय ते कोर्टाक सबमीट करपाक लायता. कोणाचेंच घर आयच्या घडीक अनलेस एंड अंटील तो घरवालो आनी मायन्स हाज्या मदीं जर एग्रीमेंट कितें जालो तो तेजो प्रश्न आसा तो तेणी ठरोवपाक जाय. बट विलेज म्हणून देवूळ आनी बाकीच्या हाका केन्ना टच लागचो ना हेजें हांव 100% एश्युरन्स ह्या हावजात दिता स्पिकर सर. डॉक्टर शेट्ये की डॉक्टर शेटयेक तांणी प्रेडिक्ट केलें की ना म्हाका कर की दोतोराक मायनींग नाका. फर्स्ट ऑफ ऑल निलेशाक हांव सांगूंक शकता हांव बिचोलेन रावला वाडला, तूं तरी रावला एके कडेन आनी धंदो करूंक आनी कॉन्स्टिट्युएन्सीन दुसरे कडेन गेल्लो आसा. सो म्हाका त्या गांवाची सारकी हिस्ट्री खबर आसा. 40 वर्सां पयलीं हांव भुरगो आसतना त्या गांवांत खेळ्ळा. सो तुका खबर ना, तुका फक्त कशें मायनींग आसा. आय एम नॉट अगेन्स्ट मायनींग. मायनींग हें गोंयांत जावंकूच जाय. पूण जेन्ना सरकारा कडेन पावर आसता तेन्ना सरकारान लोकांचो सेफगार्ड करपाक जाय इंट्रस्ट. सो तुका कशें दिसता की दोतोर रावता म्हापशा आनी ताका दिसता कॉन्स्टिट्युएन्सीन थंय गेला, तशें ना. तो गांव हांव पयलीं जाणा आसलो. सो आनी कशें आसा म्हणजे अशें रॉंग परसेप्शनान दुसऱ्या बद्दल वचपाचें ना. आनी तूं अशें प्रेडिक्ट करून दाखयलें की दोतोर शेटयेक नाका, दोतोर शेटके मायनींग जाय, ताका सगळे लोक म्हजेच थिंगा कामाक आसात. पण हेचो अर्थ आज थंय जर घर बांदतलो त्या लीज एरियेन जाल्यार मायनींग कंपनीचें परमिशन घेवचें पडटा आमच्याच लोकांक. सो त्या खातीर सरकारान क्लियर कट आसपाचें, एफिडेवीट बरोवन घेवपाचो, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाचें आनी मागीर मायनींग सुरू करपाची. आय एम नॉट अगेन्स्ट स्टार्टींग मायनींग. थँक्यू. पेमेंट शेट अर्थ दुसरो घेतलो हांव ना तो कित्याक लागून. आतां हेजे फाटल्यान तेजे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आहा थंय डॉक्टर चंद्रकांत शेटये बरयला आनी हे कॉलिंग एटेन्शनाचें फक्त चंद्रकांत शेटये बरयला. सो हांवें स्पेसिफाय केलें कित्याक आमचो दोतोर आसा म्हणटो ताका लागून डॉक्टर चंद्रकांत शेटये जाल्यार मागीर डॉक्टर घालनाका हेज्या फुडें चंद्रकांत शेटयेच बरय. एक कितें लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी चूक आसतली कडेन हांव नको कोणे चूक काडल्या ती. सो तो आपण दोतोर न्ही म्हणटा वो ना म्हणटा तेजे कित्याक फुडल्या रेजोल्युशनाचें जें आसा प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन ताका बरयला डॉक्टर चंद्रकांत शेटये आनी हांगा बरयला फक्त चंद्रकांत शेटये. सो तितल्या खातीर हांवें सांगलां आनी तुवें रिप्लायन बरयल्लें आसा. सो हांवें तेजे खातीर तुका डॉक्टर म्हटलो. तुका राग बी येयलो जाल्यार बाबा सॉरी हांव विड्रॉ करता डॉक्टराचेर. सर ऑनरेबल सीएमान जे सांगलें त्या उत्तराचेर आमी सॅटिस्फायड आहा आनी मायनींग चालू जावपाक जाय. कॉलिंग अटेन्शन सांग पयलें खंयचें तें सोंपला तेजेर फुडलो ऍड करपाक जाय आसलें मातशें. ना हेजेर आतां ऍड खंय करता तुजें फुडलें calling कॉलिंग attention. वाचलें तें वाज आतां हेजेर ऍड खंय करता तूं. Because fear and anxiety in the minds of public and commuters to travel from Sarmanas ferry to Marcel, as the ramp is at the point of Sarmanas Pilgaon is very
risky, narrow and steep, causing hardship to the commuters, especially during the congestion, and the vehicle has to remain in queue since the ramp is very narrow. Considering the pathetic condition of ramp, many times accidents occur slipping of two-wheelers causing harmful injuries, and recently there was a nasty accident on 20th of November 2023 wherein due to brake fail the entire four-wheeler along with the passenger immersed in the river. However, due to efforts of public, passengers were rescued, but the driver of the said vehicle died on the spot. Thus, to discard this ramp, which is full of risk, government may switch on to construction of bridge from Pilgaon to Amona, along with the access road, which will be most convenient, safest transport to the public. The government intends to decide on this solution to construct bridge and road access between Pilgaon to Amona, which will be the convenient and safe to public to reach to their destination in time. Honorable CM. Speaker sir, it is a fact that approach road towards the Sarmanas ferry ramp has a steep gradient, thus making a treacherous to the commuters. This place has witnessed the number of the mischief in past. Due to non-availability of the land on either side of this road, there is particularly little or no scope for carrying out any geometrical improvement. Hence, the improvement of the gradient of the ramp is not feasible at this location. As per the proposal dated 4/1/24 received from Honorable MLA Mahim constituency for the construction of the bridge across the tributary of the river Mandavi between the village of the Pilgaon and Amona to permanently eliminate the need of the running ferry services between the Sarmanas and Marsal. However, upon conducting the preliminary survey by the department, it is observed that construction of the bridge between the Pilgaon to Amona, approximately 120 meters in length, is involved, including the approach road in the private properties of the around 200 meters from the Amona side and 600 meters from the Pilgaon side. It is approximately having the width of the 20 meters. The total area required procurement of the land around 16,000 square meter. This department will be initiate a proposal to procurement of the land for the construction of the approach road in order to take up the bridge work. Hence, there will be no fear and anxiety in the mind of the public as the department will initiate the construction of the bridge. Thank you, Speaker sir. फक्त हांव एकूच सांगता हेजेर हो जो आसा पळय न्ही प्रपोजल आमी फुडें घेता म्हणजे पिळगांवांतल्यान आमोणा वचपाचो बट परत थोड्या तेंपान तुजीच डिमांड अशी आसली किंवा लोकांची सारमांचे वयली फेरी चालू दवर म्हणून परत आनी तें जावंक जायना हेजेर एक फायनलायज जावपाक जाय हो हेवटेंतलो ब्रीज घेता आसत जाल्यार ती फेरी पूर्णता आमी बंद करतले आमकां फेरी नाका कारण खुबशे फावटी पळयलां आमी म्हणजे फॉर एग्जाम्पल एकी कडेन म्हणजे ती फेरी सपोज दोन कडेन ना ना आमची पयलींचीच फेरी चालू दवर हेंय म्हणपी लोक आतां त्या खातीर एक फायनलायज करपाक जाय फेरी जाल्या उपरांत बाबा ना जाल्यार सारमांच्या वेल्या लोकांक परत पिळगांव वचून पिळगांवच्यान आमोणा वयचें पडटा आनी अशें गोवन माशेलान येवचें पडटा हें आनी म्हणपाक जायना शेवटी गव्हर्मेंट इन द सेफ्टी ऑफ द पीपल लोकांक आपले पयशे म्हणजे गव्हर्मेंट पयशे खर्च करून सगळें करता आसतना परत फेरीबोट चलोवप आमकां शक्य जावचें ना कारण आतांच फेरीबोट चलोवप जें आसा पळय न्ही वीच इज नॉट एफोर्डेबल तरी सुद्दां आमी फेरयो मेंटेन करीत आसा आनी आतां जरी थंयसर म्हणजे टेम्पररी जर कितें करपाक जाय आसत जर सायडीकचो रस्तो आमकां जर म्हणजे सायडीक एक 5 मिटर सुद्दां 5-6 मिटर मेळत जाल्यार हांवें पळयल्या सारमांच्या वेल्यान हांवूय खूब फावटी गेलां जाल्यार तें करप शक्य आसा बट तेजो सायडीकचो जागो जाय तो कट करूनच तेका रॅम्प जो आसा पळय न्ही तो आजुनूय क्लियर करूं येता कारण तो खूब स्टीप आहा रोड म्हणजे गाडी परत भितर घालप आनी इट इज अ रिस्की तशें पळोवंक वता जाल्यार मातसो जर ब्रेकावयलो हेवटेन तेवटेन जाल्यार ती गाडी भितर वचूं शकता बट इन लाँग रन ह्या तुज्या म्हणजे प्लॅनाचो आमी विचार करता हांवेंय सर्वे सांगला तांकां ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन्स दिला त्या प्रमाणे आमी विचार करता Speaker sir, I am very thankful to the Honorable Chief Minister. हांव एकूच गोश्ट नमूद करता स्पीकर सर आमकां इन द लॉंग रन नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा जर कनेक्ट करतलो जाल्यार आमकां मांडवी ब्रिजाचेर डिपेंड रावचें पडटा पण हो जर ब्रीज जालो जाल्यार अर्दोसो बार्देस तालुको आमकां ह्या सायडीकसून वचपाक बिचोले सायडीकसून वचपाक खूब सुविस्कर जातलें हें बी हांगासर म्हाका सांगून दिसता सर स्पीकर सर तशेंच फेरीबोट हो अनसेफ रूट म्हणून जर आमी तो ट्रॅवल बाय रोड जर केले जाल्यार खूब बरें जातलें म्हणून चडांत चड भर घेवन स्पीकर सर PWD डिपार्टमेंटान हेजेर काम करचें थँक्यू स्पीकर सर
Next. Honorable Member Sankalp Amankar. Fear and anxiety in the minds of the people of Mormugao. As Mormugao Port Authority, that is MPA, denies the access to the local public at Mormugao Fort, which is under the Director of Archaeology. Being a heritage site, many tourists also intend to visit the fort, but the access is denied by the MPA. Step government intend to take in this regard. Minister. Mormugao Fort is a protected monument of Department of Archaeology as per the Goa Ancient Monument and Archaeological Sites and Remains Act 1978 and Rule 1980. As per the historic records, the historic fort was built on the mouth of Juari River in the 17th century to safeguard the port and the harbour. The fort premise is accessible through the main gate of Mormugao Port Trust, where there were complaints from the locals as well as Honorable Member of Legislative Assembly, Mr. Sankalp Amankar, regarding obstructing the access to the fort by MPT authorities. But then we had a visit on 24th July 2023 along with the local Honorable MLA, Mr. Sankalp, and all the MPT officials. And then this issue was resolved as per my knowledge, and necessary instructions and directions were given to MPT officials to allow the visitors on this fort. We have, the department is carrying out periodic vegetation clearance and minor repairs every year. But as of today, I do not know, again, there are some issues related to the access of this fort, then we will look into it. But also, the major repairs and restoration of Mormugao Fort will be undertaken in the coming financial year 2024-25, along with the access maintained for general public. So therefore, there shall not be any fear and anxiety in the minds of the people of Mormugao in this regard. So on the complaints and the request of the Honorable MLA, we had conducted the inspection also, along with the local municipal elected members also, and then the officials from the MPT were called and they were issued the directions not to obstruct any of the visitors visiting the fort, and they have agreed. And as per my knowledge, as of today, when we inquired about this, they say that ताचो access आसा तो बंद केलो ना, and access बंद केले जर जायत, again we will write and we will again conduct the inspection and we will call upon, and the Honorable Chief Minister also was told about all these things. The officials of the MPT will be called. So I would request the Honorable Chief Minister to call the MPT officials. Despite of all these directions, if they still stop, I do not know. Speaker, sir, I would like to bring to the notice of the House and even to the Honorable Minister, as per the answer what our Minister said, that the access has been resolved, the issue has been resolved. But I would like to bring to the notice that the issue has not been resolved. Still, the gate have been kept closed, the main gate of the MPT. That is the main gate from the main road which goes to the fort. And when we had a joint inspection, that was on 24th July 2023, 6 months back past, the MPT had assured that we would not close down the gate. But till date, I will like to show a photograph. This photograph is removed on 5th February, that is on Monday. And that is also at 5 o'clock. Here is the time and date. That main gate is been closed. They don't allow the public or the local people to go inside the gate. See, there are two gates. Our minister has seen the gate. One is the main gate at the road, and the fort is just between the second gate. And the second gate is the main gate where they have their security and all, which goes to the head office. So why this access has been stopped by the MPT? This is not right, correct? Yeah. Because minister has seen when he had the inspection, he had visited. And after that, on 24th January, that is after 6 months, the minister has written again one more letter to the MPT, to the chairman, saying that allowing entry to the visitor to the fort of Mormugao. And he has mentioned 3 points.
you are kindly requested to provide free access to the visitor to the protected monument, that is Fort of Murmagua. So if it was resolved, then again why on 24th January 2024 it has been resolved, a letter has been made to the chairman. The second point is to display the hoardings where the fort is there. For that also the department has asked, the Honorable Minister has asked for the NOC of the MPT. Why they require the NOC of the MPT to put a hoarding of Government of Goa to show them, Baba, this is the protected monument. I don't require. And the third one is the beautiful place, that is Vice Regal Palace. Our Honorable Minister had seen that it is such a beautiful place, such a beautiful palace. That has also been occupied by the total MPA, Murmagua Port Authority. And our minister had instructed them, Baba, please hand over this place to us. We will renovate that place. So I think again, after 6 months, the minister has written the letter. I would request minister, because there are sentiments of our people of Murmagua because of this fort, and we every time do Shiv Jayanti over there, flag hosting 15 August, 19 December and 26 January, all this flag hosting has been done at the fort, so people have sentiments over there. So I request the Honorable Minister to kindly look into this matter and get it resolved. I know the sentiments attached to this fort, Hanika, taka jo भावनिक आमचे फक्त आमच्या आमदाराचेच न्हय तर तिंचे लोकल सेंटिमेंट्स आर अटॅच टू दॅट अँड समटायम्स बिकॉज ऑफ दी सेफ्टी रिजन्स दे से दॅट आतां किल्लो आसा तो फोर्ट आसा तो ताच्या भायर आतां एमपीटीन गेट बांदलेली आसा आनी तांचे सेक्युरिटी पर्सनल्स आसात आनी म्हाका सांगलां तांणी की आफ्टर 8 ड्युरींग नायट टायम दे डोंट अलाव एनीबडी टू गो अँड सीट इन दॅट. But if during the daytime, because night time anyway, fort remains closed. For other forts also, we don't allow anybody to go and sit. अशें जर दिसान आसा जर जाय जाल्यार again we will write a letter to them. And another solution, we are trying to just explore the possibility of having a different access, not passing through the main gate of MPT where they have security personnel. आमकां एक exclusive जाली which is not connected from our area. If we can get the road done. Because next year आम्ही जेन्ना काम घेतले तेन्ना we will identify that road. But meantime, we will once again write to MPT. And as regards to Viceregal Palace, this palace, this is a historic structure which was built in 1705. In past, this structure was used as governor's palace, old palace actually. So taka आम्ही मागले आसा. It is in a very bad shape because the MPT, they have taken the possession. But it should have been, the possession should have been with archaeology. But they have not given the possession, they are maintaining it. But they have not maintained it and it is in a very bad shape to collect. Such a historic structure which was built in 1705, it is a heritage for us. And we need to have a possession so that we can beautify it, we can restore it, we can preserve and conserve this kind of monuments which are existing. If MPT is not doing and utilizing this for any good purpose, then we have written 2 letters to MPT. One was on 24th July 2023 and one was on 24th January 2024. But they have not replied. So म्हाका दिसता की आमी परत एक फावटी तांचे बरोबर स्टेट म्हणून तांकां हांगा आफोवन हाडून we need to discuss all these issues, whether if they intend to maintain it, they will be we can temporarily give it to them. If they cannot maintain it, then we need to have a possession. So, आमचे लोकल MLA आसात संकल्प बाब, तांकां बरोबर घेवन परत एक फावटी आमी हातूंतल्यान करतले. थँक्यू. Thank you, sir. The House is adjourned till 4:30.
फर्स्ट म्हाका सांगून गेल्लो आसा म्हणटकीर मागीर घेता चंद्रकांत शेट्टे डॉक्टर चंद्रकांत. सेकंड श्री कृष्णा साळकर प्रायवेट मेंबर रेजिस्ट्रेशन पयलें हय. एक्सक्यूज मी स्पीकर सर, तुम्ही फर्स्ट घेयात पयलीं आणि ताच्या बरोबरच तुम्ही फोर्थ वन घेयात ना सॉरी फिफ्थ वन, कित्याक दोनूय एकूच सब्जेक्ट एकूच आसा. नाही लेट देम प्रेजेंट न्ही फर्स्ट ऑल्सो. नाही फर्स्ट आसा न्ही तो म्हाका परमिशन घेवन गेल्लो आसा. हा डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे परमिशन घेवन गेल्लो आसा. तो गेलो ओके ओके म्हाका खबर ना. म्हजी परमिशन घेवन गेल्लो आसा. हय हय बरें. जे श्री कृष्णा साळकर ना तो मागीर म्हणटा परमिशन घेवन गेला मागीर म्हणटा. हां तो खंय गेला वाचपाक जाय तें पयलीं वाचपाक जाय. नाही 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 आत्ता जावचें ना तो म्हणटाना हें घेवचें पडटा अशें जातलें. पयलीं वाचप न्ही. राजे वाचता. जय श्रीराम. Jai Shri Ram. Speaker sir, the House unanimously resolves to congratulate Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi, for his dedicated efforts to resolve the long-pending issue of construction of Ram Temple at Ram Janmabhoomi, Ayodhya. In doing so, the government has resonated the sentiments of crores of citizens, irrespective of caste, creed, gender, or religion. Ram Janmabhoomi Mandir is going to be nation's best example of communal harmony. Jai Shri Ram. And to commemorate the same, 22nd January of every year be declared as a public holiday. ठराव सभागा आमकार आसात जेंकां उलोवपाचें आसा ते उलयात. तुमी उलयात उलय मरे आतां. उलयता. स्पीकर सर, ह्या ठरावाचेर उलयता आसतना म्हाका खूब खोस जाता आनी फाटल्या जानेवारींत अयोध्याक जे राम मंदीर वारपाचें काम जालें त्या खिणाचे सगळेच हांवूच न्ही जाल्यार सगळेच साक्षीदार आसा आनी म्हाका दिसता आमी सगळे खूब भाग्यवान आसा, आमची पिढी खूब भाग्यवान आसा की हें सगळें पळोवपाक आमकां संद मेळ्ळी म्हणून. अशें खीण म्हाका दिसता नशिबान थोड्याच जाणांक मेळटा आनी आमच्या नशिबान हें सगळें पळोवपाचें आशिल्लें म्हणून आज तें आमकां दिसलें. आमचो भारत देश आज अमृतकालान आमी ताजें पदार्पण करता आनी तें करता आसतना हो अमृत खणाचे साक्षीदार आमी सगळे आसा हें म्हाका सांगता आसतना खूब बरें दिसता आनी ही संद आमच्या सारके सगळ्यांचे भाग्यूच. स्पीकर सर, 500 वर्सां म्हणजे 5 शतकां जालीं आमी ह्या मंदीर जातलें केन्ना आज जातलें फाल्यां जातलें, सरकारां आयलीं सरकारां गेलीं आनी आमी वाट पळयत उरले, सपनां पळयत उरले आनी ती सपनां साकार जालीं जेन्ना अयोध्येक आमचे सगळ्यांचें आशिल्लें श्रद्धास्थान आशिल्लें श्री प्रभू श्री रामाचें मंदीर थंय उबारलें गेलें. सपनां अशें म्हणटात की खरीं जायनात म्हणून, पूण ज्या देशाचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आसा थंय अशीं सपनांय बी खरीं जाता हें आमकां 22 जानेवारी दिसा आमी पळयलें. स्पीकर सर, 22 जानेवारी दीस ह्या भारताक कितलो म्हत्वाचो आशिल्लो, ह्या पुराय देशान उसळिल्ल्या भक्तीच्या सागरान गेल्ले सगळे जे लोक आशिल्ले तातूंत आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. म्हत्व म्हणजे हे सपोज आमी फुडल्या पिळगे मुखार ह्या पावयतले हे जो हें आसा हो जो खीण आसा हो सपोज आमी फुडल्या पिळगे मुखार पावयतले जाल्यार म्हाका दिसता हाजेर आमी ठोस पावलां उबारचीं पडटलीं. कित्याक येदो मोठो ऐतिहासीक म्हत्व लक्षांत घेवन म्हाका दिसता देशवासियांचे कायम यादान उरता अशें आमी कांय प्रयत्न आमकां करचे पडटले. 22 जानेवारी अर्थानूच आमी सगळ्यांनी दिवाळीच मनयली आनी ती दिवाळी मनयता आसतना कोट्यांनी भारतीय जे आशिल्ले तांणी सगळ्यांनी त्या भक्तीच्या महासागरान पार्ट घेतलो आनी हें करता आसतना एक विशिश्ट समाज नाजाल्यार विशिश्ट धर्माच्याच लोकांक न्ही जाल्यार अन्य धर्माच्या लोकांक पसून हातूंत सगळ्यांनी वांटेकरू घेवन म्हणजे तेन्ना अशें कांयच दिसनाशिल्लें की कोण हिंदू कोण मुस्लीम कोण क्रिस्तांव हो कळनाशिल्लो. खंय तरी आज आमचें गोंय आमचें माणकुलें गोंय आसा आनी ह्या माणकुल्या गोंयान खुबशीं उदाहरणां दिल्या. आमी सगळे जगभर आमी सेक्युलर सगळ्यान कितले सेक्युलर हें सगळें सांगलें वता आनी त्या दिसा जेन्ना 22 जानेवारीक हो दीस आयलो तेन्ना आमी पळयलें की हिंदू जावं मुस्लीम भाव जावं सगळ्यांनी एकसार जावन म्हणजे ह्या देशान जे आमचे प्रायम मिनिस्टरान आमकां एक संद दिली ती म्हाका आमी सगळ्यांनी साजरी केली. म्हाका मुद्दम सांगन दिसता की जेन्ना आमी ही प्राण प्रतिश्ठा पळयताली
प्रभू श्रीरामाची प्राण प्रतिश्ठा पळयताली तेन्ना हांव मांगरांतल्या राम मंदिरान आशिल्लो आनी थंय भुरगीं धरून जाणटीं सगळीं आशिल्लीं, इतली गर्दी आशिल्ली की म्हणजे एक जणूक एक महापुरुत्सव आशिल्लो आनी त्या हातूंत पसून एक 70 इयर्साची एक बायल मनीस दोळ्यांत अश्रू आसूं जेन्ना ती प्राण प्रतिश्ठा जाताली तिका पळोवन मनाक पसून खूब आंगार कांटो आयलो आनी हें उलयता आसतना पसून स्पिकर सर आंगार कांटो येता इतलें म्हत्व ह्या हाका आशिल्लें आनी तातूंत आमी सगळ्यांनी वास्कोन तर आमी वेगळ्याच प्रकारचें एक वातावरण केल्लें एक धाकटेशें देवूळ म्हणजे एक रेप्लिका कसो तातूंत भितर प्रभू श्री राम लक्ष्मणाची आनी सीतेमाची मुर्ती अशी आमी दवरिल्ली एका सायडीन रामायणाचें पुस्तक सगळ्या कडेन पताका लायटींग अश्यो खुबश्यो गोश्टी इंडियेंतली आनी हें सगळें करता आसतना भारतांतली सगळ्यांत मोठी परमनंट रांगोळी ही आमच्याच एका गोंयच्या भुरग्यान आकाश नायक हाणें घालून थंय ताजी शोभाच वेगळी वाडयली आनी 3 दीस जातकूच पसून आमी ते एक 7-8 दीस दवरिल्ले आमचे कडेन कितलेशेच जाणांचे रिक्वेस्ट आयले की हे तुमी काडूं नाकात म्हणून देखावो हो खूब बरो दिसता म्हणून सो मुद्दम सांगन दिसता स्पिकर सर की हें करता आसतना आमकां सगळ्यांक खूब आनंद जाली आनी हांव मुद्दम कित्याक सांगता कित्याक आज त्या हातून सगळ्या धर्माच्या लोकांक आमकां खबर आसतली की जेन्ना रामायणाचो पाठ गोंयांत जाता तेन्ना सगळ्यान फामाद म्हणटा तो म्हणपी आसा तो फ्रांसीस एंथनी म्हजो क्रिस्तांव भाव आज वर्सां नॅशनल वॉटर मिशन खाला उदक संसाधनाची वळख करून नकाशे तयार करप आणि 2047 वर्सां मेरेन उदकाची गरज आशिल्ली स्थिती अदमास करप आमी अभ्यास सुरू आसा प्राथमीक दियाळ प्रमाणे राज्याच्या उदकाची मागणी 31.46 TMC आसा ह्या मागणेची पूर्तता करपा खातीर आणि उदीक संवर्धन माध्यमांतल्यान उदकाचो सांठो वाडोवपाक माझे सरकार सकयल दिल्ले प्रकल्प चालीक लायतले हांगासर पंचवाडी शिरोडा हांगासर जवळपास 240 कोटीचो प्रोजेक्ट प्लॅन करता वेर्णा इंडस्ट्रियल सप्लाय रॉ वॉटर सप्लाय करपाक जवळपास 170 कोटीचो प्रोजेक्ट करता अपग्रेडेशन ऑफ द काल्या पंपिंग स्टेशन एट वोपा 170 कोटीचो प्रकल्प आणि ताज्या भायर इट इज इरिगेशन सिस्टमी खातीर 330 कोटीच्या प्रकल्पाची आमी तरतूद केल्या आणि ताज्या बरोबर एक असंख्य सभापती महाशय माझ्या सरकारान घेतिल्ल्या फुडाकाराक लागून महाराष्ट्र सरकारान तिराळी धरणाच्या उदकाचो सांठो 5.34 TMC वाडोवपाची कार्यक्षमता अभ्यास करपाक तात्विक नदरेन मान्यता दिल्या हे तुमकां कळोवपाक खोस भोगता सभापती महाशय म्हाका दिसता स्पिकर सर आमी गोंयकार ह्या जे साक्षी आशिल्ले तशें सगळे आशिल्ले म्हाका दिसता आमी एक पावल फुडें मारून 22 जानेवारी हो धार्मीक एकसार दीस अशें म्हणून मनोवपाची गरज आसा आनी ताच्या खातीर दर वर्सा ताका सुटी दिवपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता आनी हें आमी पावल मारलें जाल्यार आमच्या पावलाक पावल दवरून फुडें वचपी बाकीचीं राज्यां आसतलीं अशें म्हाका दिसता आनी म्हाका दिसता की गोंयान हाजो एक एग्जाम्पल सेट करचो आज जें कितें आमकां 500 वर्सांनी मेळ्ळां हें सगळ्यांच्या मनान सामकें काळजान भरिल्लें आसा आनी ताच्या खातीर आमच्या फुडल्या पिळगेक हें कळप खूब गरजेचें आसा की ह्या दिसाचें ऐतिहासीक म्हत्व कितें इतल्या दिसाक आमकां कितें जाल्लें सो त्या खातीर आज हें सगळें विचार करूनच हांवें हो म्हजो जे रेजोल्युशन आसा त्या सभागृहा मुखार मांडला जातीय एकचाराचो अमृत खीण म्हणूनच आमकां ह्या दिसा कडेन पळोवचें पडटलें आनी हो खीण कायम यादगार उरचो ह्या खातीर सरकारानूय बी पावलां मारची गरजेची आसा अशें म्हाका दिसता मंदिरान प्रभू श्री रामचंद्राची प्राण प्रतिश्ठा जाली म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान आमच्या सगळ्यांची भारतीयत्वाची खऱ्या अर्थान प्राण प्रतिश्ठा जाल्यार इतलो म्हत्वाचो दीस हो जावन आशिल्लो स्पिकर सर आमच्या देशाक सांस्कृतीक परंपरा आसता आनी सांस्कृतीक परंपरा म्हणटा आसतना हांव सांस्कृतीक राष्ट्रवाद म्हणटा आनी हो सांस्कृतीक राष्ट्रवाद ह्या संदर्भान खूब म्हत्वाचो ठरता आनी राष्ट्रवादान श्रद्धा भावना आमकां हें म्हत्व आसा हें लक्षांत घेवपाक जाय देशान अस्मिताय आशिल्ली आमचे प्रभू श्री राम आमचे सगळ्यांचे श्रद्धास्थान आसूं आमची अस्मिताय आशिल्ली प्रभू श्री रामाचें मंदीर उबारणी जाली म्हाका दिसता खरे भितर आमचे भितरली अस्मिताय जागृत करपाची हे प्रक्रियेचो निमणो भाग आसतलो हातूंत अशें सांगले पासून जाल्यार कांय फट ठरपाना
स्पीकर सर, म्हाका दिसता की आज राम मंदिर जेन्ना थंय जालें तेन्ना सगळ्या लोकां मदीं एक आनंदोत्सव जालो आनी तो आमी अजून म्हणजे आमचं तें अजून आमच्या हातूंतल्यान वचना. आज कोण तरी परवा 12 तारखेर आमची रामांग अयोध्येक ट्रेन सुट्टा आनी इतलो मोठो सुवाळो आज आमच्या सरकारान करून दिला. म्हाका सगळ्यांक म्हाका खूब कॉंग्रॅच्युलेट करन दिसता आमच्या प्रधानमंत्री जाणें हें आमकां करून दिलें. स्पीकर सर, आमचें गोंय एक माणकुलें गोंय आनी धार्मीक एकचारा खातीर आमी सगळ्याक फामाद आसा. क्रिस्मस येवनी जाल्यार आमचे हिंदू भाव क्रिस्मसाक वता, गणेश चतुर्थी येवनी जाल्यार क्रिस्तांव भाव आमगेर येता, ईद आसूनी आमी तांगेर वता, सिखाचे सपोज कितेंय गुरुद्वारान आसलें जाल्यार आमी वता आनी अशें आमचें गोंय हें सगळें धार्मीक एकचारा खातीर फामाद आसा. आनी म्हाका दिसता सरकारान योग्य ती पावलां उबारली आनी सरकारान सपोज ह्या दिसाची सुटी जाहीर केली, हातून आमी खुबशें कितें साध्य करूंक शकतले. आमी देशाक दाखोवंक शकतले की आमी जें उलयल्या तें आमी करून दाखयता म्हणून. ताजेच पयर जेन्ना आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर गोंयान आयिल्लो ताणें सांगलें की एक भारत श्रेश्ठ भारत हें गोंयान आपल्याक दिसून येता म्हणून. आनी त्या खातीर आमी सगळ्याक प्रावड फिलींग जाता की गोंयान एक देशाक दिशा दिवपाची जें काम केलां तें आमी आनी फुडें व्हरपा जाय. आनी हो दीस येदो मोठो आसा की धार्मीक एकचार दीस म्हणून आमी सपोज सेलेब्रेट करत जाल्यार म्हाका दिसता आमी एक वेगळी मॅसेज गोंयांतसून सुरवात करतली जी सगळ्या कडेन स्प्रेड जातली. हाचे बद्दल म्हाका कसलोच दुबाव ना. स्पीकर सर, आज आमी म्हणटाले, तुमी म्हणटाले, थोडे हांगा बशिल्लेय म्हणटाले की सुटयो कित्याक काय म्हणून. सुटयो खूब आसा म्हणून, परत परत आमी सुटयो कशे दितल्याक म्हणून. पूण हो दिसूच इतलो ऐतिहासीक आसा की सपोज आमकां आमच्या फुडल्या जे पिढी आसा ताजे पर्यंत हे सगळें पावयतलो जाल्यार ह्या दिसाचें म्हत्व तांकां दाखोवचें पडटलें ह्या दिसाक. आनी हाज्या फाटल्यान जाल्ले 500 वर्षांत सगळ्यांचे त्याग आमकां तांचे मुखार दवरचे पडटले. आनी त्या खातीर तांकां हें म्हत्व दाखोवन दिवपा खातीर हो दीस आमी कॉम्युनल हार्मनी डे नाल्यार धार्मीक एकचार दीस असो सेलेब्रेट करपाची गरज आसा. भारत सारख्या देशान एकूण उदरगत आनी विकास हाच्या खातीर धार्मीक एकचार खूब म्हत्वाचो आसा. आनी तशेंच गोंयान आमी दाखोवन दिला की आमी धार्मीक एकचारान सगळे रावता म्हणून. आनी त्या खातीर हांव स्पीकर सर तुमचे कडेन मागतां की फुडलो काळ आनी फुडलीं आमची भुरगीं जेन्ना आमकां विचारतलीं तेन्ना आमकांय खंय तरी एक सांगपा खातीर हें आसपा जाय की आज जें राम मंदीर आज आमी पळयतात, प्रभू श्री राम जे आमचे आराध्य दैवत आसा ताजी आमी आज उपासना करतात, तें सपोज सगळ्या समाजा भितर पावतलें जाल्यार म्हाका दिसता हो दीस आमी तो डिक्लेअर करचो. आनी सोंपोवचे पयलीं इतलेंच सांगूंक सोदतां की आज खरोखरच हांव कॉंग्रॅच्युलेट करतां, तें मोशनूच तशें आसा प्रायम मिनिस्टराक आमच्या, जाणें आमकां सगळ्यांक हो दीस दाखोवन दिलो म्हणून. आनी हो दीस तो 10 वर्सांनी तो दाखोवन दिवना स्पीकर सर. हे 10 वर्सां गेलींच ताजे प्रयत्न ना हातून. ह्या 10 वर्सांनी ताणें कितें जादू करून हें करूं ना. पूण हे सगळें आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर जेन्ना तो एक सादो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आशिल्लो 1970 तेन्ना पासून ही तांची प्रवास सुरू जाला. पयलीं सगळ्यान पयलीं जेन्ना तांणी सुरवात केली रामशिला पुजन जालें 1989 1919 राम जन्मभुमीचो मुवमेंट जालो. मागीर ताच्या मागीर रथयात्रा जाली जाचे पयरूच जांकां भारत रत्न दिला आमच्या प्रायम मिनिस्टरान, ताजे अंडर तें जालें. आनी त्या प्रत्येक सभेन म्हणजे रायट फ्रॉम 1970 ते आतां पर्यंत आमचो प्रधानमंत्री त्या लक्षा फाटल्यान धांवत आसा. त्या रथ यात्रा जाता आसतना गुजरातान 600 गांव आशिल्ले, ते 600 गांवांची जबाबदारी आमच्या आयच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराची आशिल्ली. आनी दीस रात एक करून ती रथयात्रा कशी सक्सेसफूल जातली, लोकां भितर अवेरनस कशें येतलें, लोकां भितर जागृताय कशी येतली, हें तांचें सोल एम आशिल्लें. आनी तेन्ना स्पीकर सर मुद्दम सांगत दिसता तेन्ना नवरात्रीचो दीस आशिल्ले. आनी नवरात्रीन आमी अजून पळयता आमचो प्रायम मिनिस्टर फक्त उदकाचेर रावता. आनी त्या खातीर तेन्ना पसून उपास करून पसून 18 वरां तास काम करून फक्त एकूच ध्येय, खंय तरी रामाचें देवूळ अयोध्येक उबारपाक जाय, हें एकूच ध्येय आशिल्लें आमच्या प्रायम मिनिस्टरान थंय अतोनात प्रयत्न करून म्हणजे तांचें एक जर्नी इतली मोठ्या प्रमाणार आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळी की तेन्नाचे जे तांचे हे आशिल्ले म्हणजे भारतरत्न आतांचे एल.के. अडवाणीजी तांच्या बायलेन तांकां सांगलें की तुमी रेस्ट घेवचो म्हणून मातसो वेळ, नवरात्री आसा, तुजो उपास आसा, खुबशे लोक आसाय बी आमी करया कितें म्हणून. पूण ताजें तेन्नाय बी एकूच
उत्तर आशिल्लें की जो पर्यंत राम जन्मभुमीचेर अयोध्येन राम मंदिर उबारना तो पर्यंत आपूण रेस्ट घेवचो ना आनी ताज्या खातीर ते 1970 टू 2024 हो प्रवास येदो मोठो आशिल्लो मदीं 10 कोटी सिग्नेचरी लोकांच्यो प्रत्यक्षान घेवप हे सगळें कार्य आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान आयचे केलां आनी ताज्या खातीर म्हणजे इतलो मोठो प्रवास 1972 हे म्हणजे 6 डिकेड्स ऑलमोस्ट 6 डिकेड्स ताणें ह्या मोमेंटा खातीर घाली आनी ताज्या खातीर आमी ह्या सभागृहांत सगळे बशिल्ले मान्य करतले की आज तांच्या खातीरूच हो आमकां दीस पळोवपाक मेळ्ळा आनी ताज्या खातीर हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करतां आनी सरकारा कडेन मागतां की 22 जानेवारी हो धार्मीक एकसार दीस म्हणून सरकारान डिक्लेअर करचो ताका सुटी आसची अशें म्हजें मत आसा जेणे करून ह्या सरकाराकूय बी फाल्यां जेन्ना आमी व्हडले जाणटे जातले म्हणजे आमी 75 वर्सां 70 80 वर्सां जातलीं तेन्ना आमकां भुरग्यांक सांगपा मेळटलें इतलेंच सांगता आनी थांबोवचे पयलीं एकूच म्हणटा जशें आमचे नरेंद्र भाई मोदी म्हणटात एक ही नारा एक ही नाम जय श्री राम देव बरें करूं. सर प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जे आमच्या कलिग्स कृष्णा साळकरान तेजेर हांव उलोवपाक सोदतां. राम जल्मभूमी अयोध्या हांगासर गेल्या 22 तारखेक जे आमच्या संपूर्ण देशवासियांचें एक सपन आसलेलें की ते रामाच्या जल्मभुमीचेर ते मंदीर जावचें अशें आनी रामाची प्रतिश्ठापना जावचे खातीर ज्या लोकांनी 500 वर्सां खूब त्रास काडले कोर्ट कचेरी जाल्यो कितलेशे कार सेवक कितलेशे साधू संत राम भक्त यांच्यांनी ह्या रामाचें देवूळ जावपा खातीर मंदीर जावपा खातीर जे कितें त्याग केले कितलेशे कार सेवक आमचे गोंयसून सुद्दां गेल्लेले त्या वेळाचेर तेंच्यांनी खूब लाठीचार्ज जावं खूब तरेचे तेंचेर अत्याचार जाले तरी सुद्दां 500 वर्सां जाल्या नंतर सुद्दां आयज खंय तरी आमकां 22 जानेवारीक हो सुवर्णमय दीस आमकां पळोवपाची संदी मेळ्ळी. गोंयान संपूर्ण गोंयभर प्रत्येकाच्या घराचेर जावं ते मंदिरां जावं ते पब्लीक प्लेसीचेर दिवाळी सारके पणट्यो पेटोवन लायटिनींग करून सगळे एक वातावरण आमी पळयलां की 22 तारीख ही आमी केन्ना विसरपाक शकना. ज्या संदीची आमी इतलीं वर्सां वायट पळयली ती संदी आमची पळयली आनी आमी सगळे भाग्यवान समजता की आमकां आयज सगळें पळोवपाक मेळ्ळें म्हणून. आमचे गोंयसून जे कार सेवक गेल्ले तेंच्यांनी कांय गोश्टी सांगल्यो. आमच्या गोंय सरकारान रवींद्र भवनान 3 दिसाचो प्रोग्राम दवरलेलो आनी ह्या प्रोग्रामाक खूब तरेचे रामाचे जिवनाचे चरित्र जावं भजन जावं नाटक ह्या माध्यमांतून आमकां सालसिडीच्या लोकांक एक 3 दीस असो बरो सुंदर असो प्रोग्राम रामाच्या चरित्र पळोवपाक मेळ्ळें रामा विशीं नाटक पळोवपाक मेळ्ळें आनी खरोखरच आमी एक भाग्यवान की आमकां हें सगळें पळोवपाक ती संदी मेळ्ळी आनी आमच्या सरकारान ते 3 दीस आमकां उपलब्ध करून दिले. आमी पळयलें की त्या दिसा हजाराच्या संख्येने लोकांची मिरवणूक आसलेली. जवळ जवळ म्हाका दिसता 5 ते 10 हजार लोक ह्या मिरवणुकीक सामील जाल्ले. आमच्या नावेली मतदारसंघातल्या प्रत्येक देवळान अशे तरेचो कार्यक्रम जालो. आमच्या नावेली मतदारसंघान सुद्दां रामाचे मिरवणुको जाल्यो. ही एक सुवर्णमय संदी प्रत्येकानी आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. आमच्या सरकारान फाटल्या एक चीफ मिनिस्टर देवदर्शन योजना आयोजीत केल्ली. म्हाका आमच्या मुख्यमंत्र्याक विनंती करूंक दिसता की जे आमच्या खुबशे अशे जाणटे लोक आसा गरीब लोक आसा जे केन्ना त्या देवळान वचून दर्शन घेवपाक शकना रामाचें त्या खातीर ही देवदर्शन यात्रा जर परत एकदा सुरू केली अयोध्याक वचपाक जाल्यार गोंयचे लोक जास्तीत जास्त हेजो फायदो घेवपाक शकता आनी हें खूब करपाची गरज आसा. त्या खातीर हांव मागता मुख्यमंत्र्या कडेन की जरूर ह्या खातीर ही योजना परत आखून आफ्टर MP इलेक्शन आमच्या गोंयच्या भावांक ते धाडचे म्हणून. स्पीकर सर, प्रायम मिनिस्टरान ह्या खातीर मोदीजीन आपले खूब योगदान ह्या राम मंदिरा खातीर दिल्लें आनी तें तेणी पूर्ण केलें आनी संपूर्ण देशवासियांक आमकां ही संदी उपलब्ध करून दिली. आनी त्या खातीर हांव प्रायम मिनिस्टर
त्यांचे आभार मानता आणि आयज जर आमच्या कलिगा कृष्णा साळकरान जे रेजोल्युशन घातला ताका हांव सपोर्ट करता, कारण आमकां हो सुवर्णमय दीस पळोवपाक मेळ्ळो म्हणून. Sri Benzi Viegas. Speaker sir, I stand by to oppose the resolution presented by my colleague Shri Krishna Salkar. And as I oppose, I agree with one point in this resolution moved by my colleague. The sentiments of Shri Ram are beyond religion, caste, creed, and place of residence. We all consider Sri Ram as an idol of all, but I refuse to bring him in the state assembly to prove my faith in Sri Ram. Speaker sir, in these sentiments for Lord Sri Ram, that teaches me to say three things. We are legislators, and as a state assembly should desist from bringing offices of the Prime Minister and government into the picture of religious sentiments and worship. I have nothing to say to our views as private individual. भायल्यान आम कितें उलयल्या कांयच इशू ना, पूण हांगा it is bad and retrograde for a legislator to resolve for declaring January 22nd as a public holiday. Any individual member is free to make any demand, but dragging democratic institutions is corrupt and immoral. Speaker sir, I am reminded of the oath I took as an MLA. Let me put it on record here. What is the oath and affirmation of a MLA? I, Benzi Viegas, having been nominated as a candidate to fill a seat in the Legislative Assembly, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of the state as by law established. Speaker sir, Sri Ram belongs to all of us. Let us not treat the temple of Ayodhya as a government office. Let us not tie Sri Ram to the central government. Speaker sir, oath as an MLA prevents me from supporting this resolution in the current form and resolving to declare the date as a public holiday is that most unhealthy trend and convention setter. Speaker sir, it is for you to intervene. You as the constitutional authority should have disallowed such a resolution to come in. Speaker sir, in case this resolution succeeds in this house, I want to go on record in the legislative history that me as a legislator of Benaulim constituency, Benzi Viegas, had opposed the same. Even if I am the only one, it is fine. This is what my heart, soul and conscience demand me as a legislator. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Shri Zingamar Kamath. स्पीकर सर, आज ह्या हावसा मुखार म्हजो कलीग बाब कृष्णा साळकार हाणें जें रेजोल्युशन हाडलां त्या रेजोल्युशनाचेर उलोवपाक हांव उबो आसा. श्रीराम हो फक्त हिंदूचो न्ही, हो फक्त इंडियेचो न्ही, श्रीराम म्हणटा तो पूर्ण जगाचो. ह्या देशाचें फावंडेशन हें श्रीरामाचेर आसा आनी म्हणून आमी सगळे जाण मानतात. आनी आमी सगळ्यांनी पळयलें की जेन्ना अयोध्याचें मंदीर जालें आनी राम लल्लाची प्राण प्रतिश्ठा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या हातांतल्यान जाली, तेन्ना फक्त अयोध्या चमकलें ना किंवा फक्त इंडिया भितर कार्यक्रम जाले ना, आख्ख्या जगांत ते ऑस्ट्रेलिया धर, युरोप, जर्मनी धर, लंडनाक धर, प्रत्येक दुबय धर, ह्या सगळे कडेन ह्या राम प्राण प्रतिश्ठेचे कार्यक्रम जाले. मोठ्या प्रमाणाच्या लोकांनी तातूंत भाग घेतिल्लो आमी पळयले. तातूंत भितर फक्त भायर आशिल्ले इंडियन्स न्ही, त्या त्या देशांतले नागरीक, त्या त्या देशांतले इम्पॉर्टंट सिटीजन हांणी मुखार येवन ताजे कार्यक्रमात भाग घेवन दर्शन घेतलें. आमी पळयलो लंडनाचो म्हणजे ब्रिटनाचो प्रायम मिनिस्टर हो आपल्या बायलेक भुरग्यांक घेवन राम लल्लाचें दर्शन घेवपाक गेलो. आनी अशी परिस्थिती ह्या जगांत जाली कारण श्रीराम
हाका सगळें जग मर्यादा पुरुषोत्तम म्हणून वळखतात. ह्या जगात एकच मर्यादा पुरुषोत्तम जावन गेलो आनी तो म्हणजे प्रभू श्री रामचंद्र. हे सगळे जाण जाणात आनी म्हणून ताजें मंदीर जावप ही काळाची गरज आशिल्ली. आनी हें शक्य जालें कारण नरेंद्र मोदी सारको मनीस ह्या देशाचो प्रधानमंत्री जालो. हें काम सोंपें नाशिल्लें, खूब डिफिकल्ट आशिल्लें. कितलीं वर्सां जालीं, 500 वर्सांच्या वनवासाच्या नंतर श्रीरामाक आपले हक्काचें स्थान मेळ्ळें. स्पीकर सर, आमी खूब जाण अयोध्याक गेल्या आनी आमी थंय पळयलां की राम लल्ला खंयच्या परिस्थितींत थंय आशिल्लो, कशा परिस्थितींत थंय लोक ताचें दर्शन घेताले. हें सगळें ह्या देशांतल्या आनी जगांतल्या लोकांनी पळयलां. आनी लोकां भितर उत्सुकता आशिल्ली की श्रीरामाची प्राण प्रतिश्ठा कशा पद्दतीन जातली. आनी सगळ्यांनी तें टॅलिव्हिजनाचेर लायव्ह पळयलें. थोडे जाण गेले, तांकां तें भाग्य पळोवपाक मेळ्ळें ते कशे पद्दतीन कार्यक्रम जाले आनी कितें जालें. पूण एक आनंदाची लहर आख्खे जगांत आयिल्ली आमकां आमी पळयली. आनी म्हणूनच म्हाका दिसता खुबशे साधू संत जे आसात तांणी सुद्दां म्हणलें, म्हणजे कल्की पीठाधीश प्रमोद कृष्ण म्हणून ताणें सांगलें, ये मंदिर ना होता अगर नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री ना होते, अयोध्या ना सवरती अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ना होते. अशा शब्दांत कल्की पीठाधीश आचार्य प्रमोद कृष्णन हाणें सगळ्यांच्या मुखार सांगलें. आनी हाज्या वेळान कळटा की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक लागून हें मंदीर जावपाक पावलें. हातूंत कोणाचेंच कांयच वायट जावना. अयोध्येचो हो ताचो हक्काचो जागो आशिल्लो. आनी म्हणूनच हांव ह्या वेळार बाब कृष्णा साळकारान जें हें हाडलां ताका तेंको दितां. आनी हांव मानतां की सगळ्या लोकांनी श्रीरामाची भक्ती करची. रामाचे सगळे भक्त अशे सगळे जाण मानतात, इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट, क्रीड, रिलीजन. राम हो सगळ्यांचो. राम जसो ह्या देशांतल्या लोकांचो तसो जगाचो. आनी म्हणून आमी पळयलें की सगळें जग राममय जालें, सगळो देश राममय जाल्लो अशें आमकां पळोवपाक मेळ्ळें पिक्चर. प्रत्येक कडेन लोक हो कार्यक्रम पळोवपाक एकठांय जाले, जमले आनी पळयलो तांणी कार्यक्रम. हांव परत एकदां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें अभिनंदन करतां आनी ह्या थरावाक तेंको दितां. म्हाका दिसता वेन्झी कितें उलयला पळय न्ही आतां, हॉलिडे दिवप ना दिवप जो गव्हर्मेंटाचो विशय, ओके, त्या विशयाचेर. बट वॉट एवर ही हॅज स्पोकन दॅट इज रॉंग, दॅट यू वॉन्ट टू एक्सपंज इट. हॉलिडे दितले ना दितले हें गव्हर्मेंट ठरयतलें, हॉलिडे दिवप ना दिवप. म्हाका वरबॅटींग दी तेजें एक्झॅक्टली. हांव मातसो वेळ भितर उरलो, हांव आयकतालो भितर चुकोन. Wordings are wrong, whichever I have spoken. हांव घेता, as per वरबॅटींग घेता आनी constitution, which is सांगता wrong, yeah. वरबॅटींग घेवन सांगता. And what do you want to? फुडल्याक सांग. Honorable Member Shri Cruz Silva. I stand to oppose the resolution moved by MLA Shrikant Sarkar. Speaker, sir, I would like to first congratulate. Speaker, sir, I would like to first congratulate all our Hindu brothers and sisters that a long cherished dream of having Sri Ram temple at the birthplace of Lord Ram has been fulfilled after almost 500 years. The lengthy legal battle that went on and finally the Supreme Court judgment paved way for construction of Ram Mandir at Ayodhya. Subsequently, the trust that was set up for the construction of the temple took steps in right earnest and with the support of devotees from all over realized the dream of construction of the temple. We need to congratulate the trust and workers who worked tirelessly for this task. The nation celebrating Sri Ram temple consecration on 22nd January as a great festival, and all of us were very happy. Goa government declared holiday on the day so everyone could celebrate the day. Goa government has also declared now Ram Navami as a public holiday from 2024 onwards. Considering this, I am of the opinion that 22nd January should not be declared as a holiday. We celebrate many days dedicated for the cause, such as Teachers' Day, Integration Day, Unity Day, etc. But we do not declare them as holiday. This day of 22nd January may be declared as a communal harmony day, but not to be declared as a holiday. Thank you. Honorable Member Shri Rudolph Fernandez.
स्पीकर सर पयले सुवातेर हांव कृष्णा साळकारान पळय हे रेजोल्युशन हाडलां हें बऱ्यांतले बरें रेजोल्युशन जावन आसा आनीक जी वर्डिक्ट आमकां सुप्रीम कोर्टान दिल्या राम मंदिराच्या बद्दल कितलीं वर्सां जालीं ऑलमोस्ट मोर दॅन 500 years जालीं कितले प्रायम मिनिस्टर येयले आनी गेले मात हे देहाचे भाग जावन आसले की आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर तेज्याच हातींतल्यान जावपाक आनी हें तेका भाग दिलेले आहा ह्या रिजनाक लागून की आमचो प्रायम मिनिस्टर सगळ्या धर्माच्या लोकांक घेवन फुडें वयता सगळ्या लोकांच्या धर्मांक घेवन फुडें वयता कितें डिफरन्स करिनासतना इतल्या वर्सांनी हे टेंपल थिंगासर बांदून जालें म्हणून ही चड खुशीची गजाल आनी फरेंच हो ही हॉलिडे दिवंक जाय 22 जानेवारी आनीक तशेंच आमचो प्रायम मिनिस्टर जेन्ना गोंया येयलो फाटल्या दिसांनी तेणें एक मेन्शन केलें आपणाच्या स्पिचीन मडगांव तेणें आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर आमचो गोंयचो साहेब जावन आसा फाटल्या दिसांनी खुबशे जाण उलयताले की आमचो सान फ्रांसीस झेवियर जो आमचो सांत जावन आसा तो सांत आमचो गोंयचो साहेब न्हू म्हणून मात हे आमच्या नरेंद्र मोदीन आमचो ऑनरेबल नरेंद्र मोदीजी तेणें हे साबीत केलें आनीक ताका हांव थँक्यू म्हणटा ह्या कामाक लागून तशेंच तेणें अयोध्याक थिंगासर एक मस्जिदाक पासून तेणें जागो दिलो कितें डिफरन्स करिनासतना आनीक तेणें हाज्याक वचपाक आमच्या मुस्लीम भाग मेका वचपाक ते फॅसिलिटी तेणें दिलेली आहा तशेंच आमकांय वालांकांनी वचपाक ह्या गोवोरमेंटान आमकां फॅसिलिटी दिलेली आहा तशेंच अयोध्याकी वचपाक ही फॅसिलिटी दोवच्यो आमच्या लोकांक आनीक आमकां सगळ्या लोकांक हो खुशेचो दीस जावन आसा आनी हॉलिडे ही ह्या दिसा दवरची थँक्यू स्पीकर सर Honorable Minister Alex Siqueira. After the MLAs, okay. Honorable Member Shri Elton DeCosta. Speaker sir, although this resolution is brought by my colleague Bab Daji Salkar to wish Shabash Dipak, Honorable Prime Minister of India, for the Ram Mandir in Ayodhya, I feel the people of India should take the credit for it. Speaker sir, in Goa, Goenkar, Amgele, Ram is in our culture and tradition. Speaker sir, being a Goenkar, I'm talking about Goans. For Hindu, Ram comes in Ramnami. For Catholics, it is Rama Aitar. For Muslims, it is Ramadan, Ramzan. So Ram is mentioned everywhere in all the religions. Speaker sir, Mahatma Gandhi's last words were, "Hey Ram." Speaker sir, Ram is everywhere and I humbly appeal to keep Lord Ram out of politics. Speaker sir, no individual can take credit for Lord Ram. It is only because of the wish of Lord Ram that this temple is built in Ayodhya. And with the prayers, contribution and support of all across religion, caste, language, this temple has been built. Speaker sir, I want to remind this August House and Magdista तेन्ना चडशे तिने आहाय ते 90% इने आशिल्ले and I want to remind them also that this August House that the former Prime Minister of India, Sri Rajiv Gandhi, during whose tenure Ramayana reached every household of this country. आज तरी रामायण आहलोले जाल्यार म्हाका तुमी हांव म्हणा कोण परिस्थिती केलो आहा ते भशेन मीस आयकोन आयताराचे मीस आयकोन रामायणा महाभारत चोवपा वयताले आज समज ही परिस्थितीन म्हाका दिसता आमी कोणाकूय रामायण चोवपा जाणाले दॅट टायम काँग्रेस वॉज रुलींग एंड आय वॉन्ट टू रिमाइंड दिस हाऊस that Ramayana was there during our late Prime Minister Rajiv Gandhi. It was late Prime Minister Sri Rajiv Gandhi's tenure that the locks of Sri Ram Temple Ayodhya was opened. Note this. It was the Prime Minister Rajiv Gandhi whose tenure foundation stone of Sri Ram Temple was laid. And now who is taking the credit? Speaker sir, I also want to remind my colleague Sri Daji Salkar, Goenkars that time performed puja with bricks
हे इटे जे आहले ते एंड दीस इन शिलापूजन ना ऐक नो आय कम टू दॅट पुजा वॉज डन विटांचे शिलापूजन म्हणटाले ना हांव तेजेर येता ब्रिक्सांचे पुजा केली इन आमगे देवा कुडांक अँड दॅट राम शिलाज दोज राम शिलाज वॉज सेंट टू वेर अयोध्या बट आज तरी थिंग तरी टेंपल बांदिल्लें तें सगळें मार्बलाचें आनी ग्रेनायटाचें सो म्हाका दिसता हे आमगेले हे वीट वयलो ते हुंय ते आमकां जाण जावपाची गरज आहा बिकॉज आमगे गोंयकारांनी ही पुजा करून विटांची तेंगेले कुडींक आनी रामशिला थिंगा पावयले सो गोंयकार ऑल्सो हॅव दॅट सो स्पीकर सर आय wish and I pray to everyone that and to Lord Ram that to free Goa from all evil of corruption, crime and employment. I oppose this bill only for one reason, because it is only mentioned that the credit should go to the Prime Minister. I feel the credit should go to every citizen of this country who feels proud. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Shri Michael Lobo. स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबर आमचो कलीग बाब कृष्णा सालकार हेंच्यांनी एक बरें रेजोल्युशन हाडलेलें आहा सभागृहा फुडल्यान आनी ऑगस्ट हावजाचे सगळे खुबशे मेंबरांनी हेचेर उलयल्ले आहा. म्हाका दिसता जे कॉंग्रॅच्युलेटरी मोशन हाडलां, कॉंग्रॅच्युलेटिंग Honorable Prime Minister Shri Narendraji Modi for his efforts to resolve this long pending issue. What are efforts of resolving long pending issue of Ram Temple, Ram Janmabhoomi, Ayodhya हो आतांचो न्हू म्हाका दिसता 500 वर्सांचो हो इतिहास आनी हो इतिहास 500 वर्सांचो सगळे जाण जाणा की एकूच धर्माचे लोक आहा पळय ते तितूनच ना, ते सगळे धर्माचे लोक जाणा. स्पीकर सर, एफर्ट्स म्हणजे कितें हितून आहा, डेडिकेटेड एफर्ट्स तेणें कित्याक म्हटल्या, बिकॉज दीस वॉज अ ज्युडिशियल मॅटर. हो ज्युडिशियल मॅटर जालो आनी ज्युडिशियरीनसून भायर काडप आनी तेचेर डिसिजन घेवप आनी सगल्यांक वांगडा घेवन डिसिजन घेवप. स्पीकर सर, सगळ्या धर्माच्या लोकांक वांगडा घेवन, दॅट इज मुस्लीम कम्युनिटी एंड द हिंदू कम्युनिटीक वांगडा घेवन आनी तेचेर बरें डिसिजन दिवप आनी दोनूय कम्युनिटीक जागो दिवप की तुमी हो जाग्याचेर तुमकां टेंपल, मॉस्क कितें जाय, एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन जाय, हॉस्पिटल जाय, कितें जाय तें तुमी बांदा, हें डिसिजन घेवप. म्हणजे कोर्टान जें डिसिजन दिलें हें दोनूय कम्युनिटीक दिलें. स्पीकर सर, हेचें श्रेय प्रायम मिनिस्टराक वचना जाल्यार कोणाक वयतलें? द लीडर ऑफ द कंट्री हू ऑलवेज स्पोक when he was just a member of Bharatiya Janata Party at that particular time, when he was general secretary, when he was organizing secretary, when he was chief minister, at that particular time, his efforts for this cause and आमचे जे आदले डेप्युटी प्रायम मिनिस्टर अडवाणी जी तेचे एफर्ट्स आनी म्हाका दिसता हे लॉंग पेंडींग इश्यू जो आयज पासून कोर्टान उरपाचो आनी फुडली 10 वर्सां उरपाचो हो रिजॉल्व केलो. हो रिजॉल्व करून थिंगासोर आयज जे राम टेंपल स्थापन जालें आनी आख्खीचो इंडियेचो वर्ल्डाचो सगळो लोक खोशी जालो. तितून हिंगासोर काय सभागृहाचे मेंबर पॉलिटिक्स करतात, कितें नाकाल्ले उलयतात. म्हाका दिसता वी शूड रेफ्रेन from talking which is not required, the language which is not required. सबका साथ प्रायम मिनिस्टरान सांगला, सबका विश्वास, सबका विकास, सगळे सांगलेले आहा. म्हाका दिसता जे स्क्रिप्ट जे आमचे कलिगान बरोवन हाडल्या बाब वेन्झी विएगासान, म्हाका तेजेर ऑब्जेक्शन आहा. जी स्क्रिप्ट जी तेका कोणें तरी धाडल्या ती म्हणजे फॅक्स करून धाडला हो ईमेल करून धाडला, रागार जायनाका बाब वेन्झी विएगास. वी आर फ्रेंड्स, वी आर कलिग्स, बट वी शूड रेफ्रेन. Speaker sir, I felt it bad
And I went and I spoke to my colleague that please stop him. We should not bring all these things in the August House. म्हणजे हे रेझोल्युशन जे मांडला ते तुका कळोंक ना. हे रेझोल्युशन मांडला कितें म्हणून? We are congratulating the Honorable Prime Minister of this country that he has brought peace. जी इतली वर्सां झगडी आसली ती काबार केली तेणें. जी केस कोर्टान आसली, कोर्टांतली केस 30, 40, 50 वर्सां सोंपना ती तेणें आपूण वसोंक ना तेणें. बट जजांक बसून कळलें की हें इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल ऑफ गोवा, ऑफ इंडिया, in the interest of the people of the world, across the world, a message should be sent that we are for all. Even the judiciary gave a verdict for all. It is not that it is given for one particular religion or community. आणि तुम्ही जेन्ना हिंगासर कितें उलयता, जे एक शब्द रॉंग जाता, तेन्ना मागीर भायर जे सोशल मिडियाच्या वाटेनसून, जे प्रेसानसून जी लँग्वेज यूज जाता आणि अगेन्स्ट अ पर्टिक्युलर रिलीजन यूज जाता, तितूनसून वाद स्टार्ट जाता, तितूनसून झगडी स्टार्ट जाता. म्हाका दिसता वी शूड रेफ्रेन फ्रॉम डुईंग ऑल दीस थिंग्स, फ्रॉम स्पीकिंग ऑल दीस थिंग्स. आय वेंट एंड आय स्पोक टू आवर कलीग ऑल्सो एट दॅट टाइम. CM वॉज इनसाइड. I think you should withdraw your, you hear it again. Certain things what you have spoken is not agreeable. This is what I feel. The House is standing together today with and आम्ही सगळे पाठिंबा दिता बाब कृष्णा सालकारान जे रेझोल्युशन हाडला टू कॉंग्रॅच्युलेट आवर प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी. कित्याक फायनली कोणाक तरी क्रेडीट वचपाकूच जाय तें. And we are rightly saying that he deserves this credit. कित्याक त्याच्या हितूनसूनच म्हणजे खूब जाण आनीक आसतले, क्रेडीट खूब जाणांक आनीक दिवपाक जाय अशें ना न्हू, पण फायनली one person has to be given this credit and that is our honorable Prime Minister Narendraji Modi. म्हाका दिसता Chief Minister should intervene and immediately see, and the Speaker of the House also should see, and what is being spoken by our friend and colleague Bab Venzi Vegas, तितूनसून कितें ऑब्जेक्शनल उतरां आहा, जे कितें रॉंग आहा की I do not support and whatever it is, this is not for that. This is not for that. Whether we like it or not, this is for the country. This is for the world peace. What has happened? This is for the people who are staying in the country. तूं म्हटलें आनी हांवें म्हटलें म्हणून तशें कांय जायना तें. आनी म्हाका दिसता we should refrain from going into this type of matter. Speaker sir, I thank you for giving me the opportunity. Thank you. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the resolution moved by Honorable Member Krishna Daji Salkar. Speaker sir, last year I had moved one resolution. हांवें एक रिजोल्युशन मूव केल्लें की रामनमीक सुटी आसची. बर्थ डे ऑफ राम, प्रभू श्री राम, मर्यादा पुरुषोत्तम, ही सगळे देशभर सुटी आहा, ती गोंयांत सुटी दिवची म्हणून. हे जे आतां मेंबर जे सगळे राममय जाल्ले आहा, सगळे राम भक्ती आपली अशी मोठ्यान उलोवन दाखयतात. हे 1 वर्स पयलीं ओग्गी चूप आसले, एकल्यान प्रभू श्रीरामाचे बरे वर्च्यूज सांगले ना की फुडल्या देशान जय श्रीराम म्हणून हांव म्हणटा मागीर. तेन्ना म्हाका जय श्रीराम म्हणचें पडिल्लें. तेन्ना मुखेलमंत्री एग्री जावपाक तयार नाशिल्लो की रामनमीक सुटी दिवची म्हणून. जी देशभर सुटी आहा, फक्त गोंयांत सुटी नाशिल्ली, ती मागीर दिली. आनी पूण रिजोल्युशन डिफीट केलें. स्पीकर सर, दॅट इज द ग्रेटनेस ऑफ अवर डेमोक्रेसी दॅट आय who is not on your side had to move something to make राम नमी आनी प्रभू श्रीरामाक सारको जागो गोंयांत दिवचो हे म्हजो डिमांड आशिल्लो. आनी तुमकां रायट आशिल्लो की आमी दिना आमी सांगपाक. दीस इज डेमोक्रेसी. तेच भशेन आज जेन्ना दाजी साळकार रेजोल्युशन मूव करता तेन्ना वेन्झी विएगसाक फूल रायट आहा, the right to dissent. Speaker sir, the right Speaker to dissent. Speaker sir, एक minute. Speaker sir, point of order. उलोवनी तू कंप्लीट कर. उलोवनी बरं. नाही पॉइंट ऑफ ऑर्डर. माझे काहीच म्हणणं ना. Dissent is what? एक मिनिट. What is the point of order?
तो कितें तूं कितें म्हणटा खबर आहा ताणें जे सगळें म्हणटा हांव तें कितें बरोबर म्हणटा हांव आहा. म्हणटा तूं म्हणूंक शकना ना बट म्हाजो पॉयंट कित्याक सांगता हांवें तेजो पूर्ण स्टेटमेंट आयकलो तो तेजें म्हणणें अरे कितें पूण म्हाका उलोवं दी मरे रायट टू डिसेंट तूं तुजें कितें तें उलय तो म्हटला तें सगळें बरोबर आहा म्हणटा, हें तुका म्हणटा हांव. हांव कितें जाय तें उलयतलो तें हांव कितें उलोवप तें ताणें म्हाका सांगूंक जायना हें Speaker राम sir. राज्य न्ही राम राज्य म्हळ्यार कितें राम म्हणटा तो कितें राम म्हळ्यार कितें राम इज एन आयडियल रुलर इज हू लिसन्स स्पीकर टू हिज सर ऑपोजिशन सर हांव एकूच मिनटांत कंप्लीट करता आयडियल हजबंड आयडियल सन स्पीकर सर माझे फक्त एकूच म्हणणें आहा राम लल्लाचें मंदिर राम लल्लाची प्राण प्रतिष्ठान तुजें जाली जाय तें आसूं. अयोध्येक तुजें जाय तें आसूं. ताजेर त्यांनी कॉंग्रॅच्युलेट केला आमी मोदीजी कॉंग्रॅच्युलेट करता मरे हॉलिडे तूं कित्याक आडायता आमकां? हॉलिडे नात हे पळय ते हांवजार हाडूं नाका म्हणून तूं सांगू नाका तूं त्या हावजान हाडूं नाका म्हणून सांगू नाका Honorable member. Speaker sir. पर्टिक्युलर लिस्ट हे पळय न्ही पर्टिक्युलरली तो विशय हावजान हाडूं नाका हें तूं सांगू नाका हेतून कितें जातलें खबर आहा पळय सगळे जाण ज्या सगळ्या जातीच्या धर्माच्या जेन्ना जाता फाल्यां सकाळी एक्सपोजिशन जाल्लें सेंट झेवियर फ्रांसिसचें एक्सपोजिशन जेन्ना जाल्लें तेन्नाय बी आमी सगळ्यांनी कॉंग्रॅच्युलेट केला आतांय परत जावपाचें आसा ओके ताज्या खातीर विशय जो आसा पळय न्ही त्या ती पर्टिक्युलरली तू तो कॉंग्रॅच्युलेट करूं नाका ते हावजान हाडूं नाका हें म्हणूं नाका इतकेंच सांगता तुका अदरवायज तेजो विशय काय ना आतां हांव कंप्लीट करता मरे विजय बाब कंटिन्यू. स्पीकर सर हिंदुइजम इज अ very pluralistic religion which acknowledges different forms and representations of the divine. आमकां 36 कोटी देव आहा खूब जाण कोण आयकता तो म्हणटा अरे हें कितें 36 कोटी देव फकाणां करतात नो 33 कोटी आयक रे सो वी acknowledge different forms of and representations of the divine. Speaker sir, all understood in their relation to the supreme being. आमचें कितें आत्मो म्हणटा सगळ्यांत व्हडलो. So in relation to the supreme being, we accept divine forms. Speaker sir, one such incarnation is Prabhu Shri Ram. What are his traits? His traits are for an ideal ruler. Ideal ruler म्हळ्यार कितें? प्रमोद सावंत आयडियल रुलर केन्ना जातलो जेन्ना क्रिटिसिजम आयकूंक शकतलो आनी दुसऱ्याक आडावचो ना अरे आयकता मरे तुका स्पीकर सर हेच प्रॉब्लेम तुजो आयक मरे तुवें आमकां क्रिटिसायज केला हांवें ओग्गी रावन आयकलां मरे आयडियल हजबंड तूं आयडियल हजबंड आसतलो तुजेर तें उलयना हांव आयडियल सनूय आसतलो आयडियल एडवर्सरी एनिमी म्हणून आयडियल वचपाक जाय तूं आमकां रिस्पेक्ट दिसपाक जाय की यू आर एन आयडियल एडवर्सरी कित्याक आज कितें आहा ग्रीड स्पीकर सर आज देवाचेर आमकां लेक्चर दितात कोण ज्या मनशांनी देवा फुडें सोपूत घेतलो आनी देवाक कॅट करून त्या सायडीन उडी मारले तांचे कडेन देव आयकप आमी आनी आयकुपाचें जय श्रीराम म्हणलें म्हणून सगळें सारकें जालें तुमी देवाक घात केलो जो पचलो अशें जाता स्पीकर सर राम मंदिर म्हणटा तें कॅन मीन मेनी थिंग्स टू मेनी पीपल म्हाका इट इज अ सिंबॉल ऑफ प्रभू श्रीराम कितें प्रभू श्रीरामाचें हें की एक जमान्यान आमच्या भारत देशान असो एक मनीस आशिल्लो जो हो सगळो आयडियल आशिल्लो आनी परहॅप्स इट इज अ होप फॉर रामराज कितें जालें सुदीन कितें जालां तुकाय दुखलें तुवें घेतिल्लो सोपूत आं राव स्पीकर सर हें राम मंदिर कंप्लीट जावप म्हणजे एक हिस्टॉरीक मायलस्टोन आय एग्री आनी दिस हॅज द पोटेन्शियल टू चेंज द कोर्स ऑफ द डेस्टिनी ऑफ अवर कंट्री स्पीकर सर क्वेश्चन इज वेर डू वी गो फ्रॉम देर क्वेश्चन इज that what are the policies that we need to implement for this Ram Raj? Principles and constitutional principles तुम्ही किती अडॉप्ट करतले असले राम राज्य हाडपाक स्पीकर सर एक प्रिन्स जो सॅक्रिफायस करता जो आपले फॅमिली कडेन आपले देशा कडेन लॉयल्टी दवरता जो सगळे जातीक सगळे धर्माक मानता जो वॉर झगडी करप म्हणटा तो लास्ट रिजॉर्ट म्हणून मानता हे थोडेच प्रिंसिपल्स प्रभू श्री रामाचे अँड वी ड्रॉ इन्स्पिरेशन फ्रॉम हिम एज इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स स्पीकर सर हेंच हांव चिंत्तालो हें कॉलिंग एटेन्शन हें करतना हें इतलें सगळें बरें आसतना सुटी कित्याक जाय काय म्हणून स्पीकर सर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें भाशण आहा
आणि महात्मा गांधी हू इज स्टील द फादर ऑफ द नेशन, ही स्टील द फादर ऑफ द नेशन, रिमेंबर हीज स्टेटमेंट वॉज वर्क इज वर्शीप. वर्क इज वर्शीप. क्रिसमसाक तुम्ही गुड गव्हर्नन्स डे म्हणून ऑब्जर्व करतात, कित्याक? टू शो दॅट यू विल गिव्ह द जस्टिस वॉट जीसस क्राइस्ट शोड टू द वर्ल्ड. So same way, why such a great achievement of such a big milestone? Why should it be a holiday? Why? To go for a outing somewhere? कित्याक खातीर holiday? रामनाम न्ही, पळय पडतो उलयलो. स्पीकर सर मातशें रामायण तुका रामाचे लागीं हाडलो हांवें. सुदारणा. स्पीकर सर आतां मातशें तूं ताका सांग, तुवें वगीच बस. स्पीकर सर हितूर हांव तू उलय आनीक 15 मिनटां उलय, म्हाका काय ना. पुराय गोंय राममय जाला, विजय राममय जाला, बरें दिसता. स्पीकर सर हांव राममय जालो, हांव रामनाम करपी, तूं ओपोज करपी. ना रे हांव राम. अरे तुवें ओपोज केलें 1 वर्स पयलीं, सगळें गोंयान पळयलेलें आहा ते आतां मेळटलें. स्पीकर सर हितूर 2 पार्ट आहा. ह्या रेझोल्युशनान 2 पार्ट आसा, तेच सांगता. पयलो पार्ट कॉंग्रॅच्युलेट करपी आणि दुसरो पार्ट जो आहा पळय न्ही ती हॉलिडे मागपी. पयलो पार्ट जो पयलो पार्ट जालो मरे, पयलो पार्ट आतां हांवूय हे करता, कॉंग्रॅच्युलेट करता. दुसरो पार्ट सेपरेट. पहिल्या पार्टात आम्ही सगळ्यांनी कॉंग्रॅच्युलेट करपा, दुसरो पार्ट दाजीचो घेवप. बरं 1 मिनिट आतां हें हांव सेंटेन्स म्हणटा विश्वजीत, डोंट डिस्टर्ब. आतां हें जें उलयता पळय तें तुका आनी दुखतलें. देवूळ बांदप सामकें बरें, पूण आशिल्लीं देवळां बोमा असलीं मोडप हें बरें? हें हांव तुजेर मारता टोंट. आतां उलय. देवूळ आमी एकूय मोडिना, परत एकदा सांगता. सांग बोमाचे देवूळ कशेंच मोडिना, एक सुद्धा देवूळ ना मोडचे ना आमी. हांव परत स्पीकर सर देवळाचे फुडें सातेरी देवळाचे फुडें एक 10 मीटर फुडें रस्तो हाडप. देवूळ सरकार मोडचे ना. स्पीकर सर ही सेलिब्रेशन्स शूड बेसिकली बी एन आउटरीच टू द पुअर. विकसीत भारत म्हणल्यार कितें? तुजें विकसीत कशें जातलें इफ यू आर नॉट गोइंग टू वर्क हार्ड? वॉट गांधीजी सेड, वर्क इज वर्शीप म्हळ्यार कित्याक सांगतालो तो? की वर्क हार्ड टू बिकम अ डिव्हलप्ड कंट्री. जे आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उलयता की विकसीत भारत जावंक जाय म्हणटे ते कितें? तेच डिव्हलप्ड नेशन जर जातलें जाल्यार हार्ड वर्क करा, सुटी घेवन घरा बसनाका. हो सेकंड पार्टाचेर हांव उलयतां. रामनम आमची जाता, पर्तगाळी मठान जाता, तुजे तपभुमी जाता कुणय. वचा मरे थंय रामनमीक, तुमी वतात खूब जाण, सेलिब्रेट करा. हें कितें देवूळ जालें? स्पीकर सर एक प्रिंसिपल आहा आमच्या हिंदू धर्मान, that the structure can never supersede the God in it. Structure can be any big. The God inside it is bigger than the structure. भव्य राम मंदिर जालें, बरें आहा, पूण भितर प्रिंसिपल कितें आहा? राम लल्ला जो कितें आहा, वॉट इट स्टँड्स फॉर इज वॉट इज इम्पॉर्टंट. आज कोण तरी नवो आयलो आनी एक व्हडलें देवूळ बांदलें, जालें? तें देवूळ बांदलें म्हणून तें सेलिब्रेट करपाचें ना. ताका हिस्ट्री आहा, ताका इतिहास आहा, वॉट इट स्टँड्स फॉर. Speaker sir, that is why I say that, and also remember, in the history of the world, there is never an annual celebration in commemoration of a day when a structure, religious structure has been consecrated. Rome जेन्ना बांदलें तो दीस केन्ना ऑब्जर्व करना कोण? भितर कितें आहा तें ऑब्जर्व करतात. Christmas is observed in Bethlehem, not what structure you built outside it. So what is inside, the God inside cannot supersede the structure. Speaker sir, फुडें काँग्रेस मातशी विसरली. हो सद्भावना दीस म्हणून 20 ऑगस्ट ऑलरेडी आसा आनी तुमच्या कानान घाला. ही सद्भावना म्हणून हाडटा आनी तुमचो तो 20 ऑगस्ट काडून उडयता राजीव गांधीचो दीस. मातसो याद करा. आय ऑल्सो गॉट इट बाय गुगल ओनली. एनीवे, सो स्पीकर सर एक सांगपाचो मुद्दो इतलोच की दाजी साळकाराचें हांव अभिनंदन करतां की दाजी साळकार बावडो एक राम भक्त म्हणून ताणें हाडला. कितें हाडूंक जाय तें ताणें काल हाडिल्लें की सेक्शन 39 बरें म्हणून आपल्या पांयार कुराड मारपाक. तशें हाडटा तो केन्ना केन्ना. तो ते भशेन रामाच्या काळजाचो तो इज रेडी टू गिव अप एवरीथींग, कितें सॅक्रिफायस एवरीथींग. पूण तें जालें म्हणून अशें जायना. स्पीकर सर, वी आर अ एज्युकेटेड, इंटेलिजंट, सोशो पॉलिटिकली कॉन्शियस स्टेट. रामनम आमी सेलिब्रेट करपाक जाय. बरे भशेन सेलिब्रेट जाता, ती बरी भव्य सेलिब्रेट करपाची. राम मंदिर जालां तें आमी सगळे खूश आहा. आमी तुमी सेलिब्रेट केलां ताजें इतलेंच आमीय केलां. तो राम तुमचोच न्ही.
अटल बिहारी वाजपेयीचे भाशण आहा राम सब में है हराम में भी राम है म्हणून हरामाच्या भितर पुजो राम आहा म्हणून. सो आज हे देवळान सोपूत घेवन त्या सायडीन गेले म्हणून तांकां वायट म्हणना, तांचे भितरूय राम आहा आनी तुज्याय भितर आहा. तूं मदीं उबो रावन आमकां इतलो डिस्टर्ब करून पचून. सो स्पिकर सर हे रमजानानूय राम आहा, दिवाळीनूय अली आहा. सो सगळें आसा ते उतरां उलोवन भाशण बरें करपाक सगळें करूं येता. कम्युनल हार्मोनीचेर उलयता म्हणून हांवें हाडलां, नाजाल्यार आय वूड नॉट हॅव डायल्युटेड इट. बट अंडरस्टँड वन थिंग, हाऊस शूड हॅव अ लार्ज हार्ट. Listen to dissent. Don't shut down people who you don't like to hear. What you all don't like, you'll criticize it. We are ready to accept it. But don't sit on a high virtue and tell us की तुम्हीच राम भक्त, तुम्ही राम भक्त न्ही. एक वर्ष पयलीं तुम्ही राम भक्त नाशिल्ले. कोणेच म्हाका सपोर्ट केलो ना रामनवमीक सुटीक म्हणून, सुटी दी म्हणून. तेन्ना कित्याक ओगी बशिल्ले. आतां वयल्यान आदेश आयला आनी सगळे उलयतात. हो तो मायकल लोबो उलयता, हो उलयता, तो उलयता. हांकां दुसरो आदेश आयला दुसरो उलयतले. सो ओगीच ते गोंयकार सगळ्यांक वळखतात. चड ती हे तियात्रांक आनी नाटकां करची न्ही. आमी आमच्या मनान बरो आहा, राम मनान आसचो. राम मनान आसल्यारूच राम राज्य येतलें. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Alashikar. Honorable Member Nilesh Kabral. Minister. Honorable Minister, please. Bab Nilesh Kabral. Minister cannot speak. Speaker sir, there is a lot of debate on the congruency motion moved by my colleague Shri Krishna Sarkar. What does this congruency motion say about? The House unanimously resolves to congratulate Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi, for his dedicated efforts to resolve the long pending issue of the construction of Ram Temple at Ram Janmabhoomi, Ayodhya. In doing so, the government has reinstated the sentiments of crores of citizens, irrespective of caste, creed, gender or religion. And best example is to commemorate on 22nd January of every year is declared as a public holiday. Ata my colleague sangtalo Ram Navami is not on 26th January. But anyhow, whatever he said, I'm speaking. I did not disturb you, sir. Speaker, sir, I did not disturb him. Let me finish, then he can speak. It is, as he said, it's the freedom of speech for everybody to speak. Speaker, sir, if you go to see the history of this particular occasion, you will find that Supreme Court has relied on certain facts and figures and given the decision. And the decision given by Supreme Court has been accepted by everybody, including the committee which was against that particular decision. So there's a question of somebody not believing and believing does not come here. Nobody is above the Supreme Court. This is the first thing I would like to tell my colleagues in this House. Secondly, Speaker sir, this issue, when resolved, there was a committee formed to formulate the Ram Temple. And if you go to see, Speaker sir, what is the Ram Temple dedicated to? If you see Ramayana, if you read Ramayana, as my colleague said, that after coming from school, he used to go, after going from church, he used to go and see the Ramayana symbol, Ramayana television, which was there in part of the Doordarshan then. And everybody used to got engrossed in that particular serial because beliefs is something that is there important in our life. Human beings believe that the beliefs given by our ancestors or brought in from generation to generation is to be believed. And that is why today when we say that Lord Hanuman, along with his entire strength, built a Ram Setu to cross from India to Sri Lanka. India exists, Sri Lanka also exists. And in between that miracle, where the floating stones, where people went across to there, also still exist. Scientifically, scientists say something else. But suddenly in the entire world, these type of stones in a line are not found anywhere else. So let us believe that, like today Christians say, that Lord Jesus Christ was born in Bethlehem. Everybody believes. And this belief has made the Supreme Court decide on this particular decision, where I still remember, I was reading articles,
In 1949 also, there was a move made by somebody to keep idols inside, and then decision then was never taken. But today the Supreme Court is empowered. It has got decision-making capacities. And this decision, they have taken all communities into action and even given 5 acres of land for Babri Masjid to be built. So the sentiments of Hindu brethren and the Muslim brethren has been taken place. Now here comes the question. How do we congratulate the Prime Minister? It was the Prime Minister's initiative to see that these cases in the Supreme Court are heard and they are disposed of. This is very important. And once they were disposed of, people of India contributed 3,500 crores to construct a temple. They were given, it is the sentiments of the people which come into this existence. And today, and I'm very happy to say that the issue has got no bloodshed when this particular decision came. Everybody, every society has accepted whatever has done. Why are we here to debate and discuss about it? The motion moved by my colleague has to be appreciated because it has happened when the Honorable Prime Minister is at the helm of affairs. And all these religious disputes are there which are for many years. And rightly said so, decisions are not taken by Prime Minister in 2014. I became the Prime Minister, go and break and build a station. He waited for the Supreme Court to give the decision. Supreme Court has taken every aspect. If you go to their decision, it's voluminous in nature. If somebody has the patience to read, then they can please read it. It shows that there were writings in the previous history from centuries before where they have showed that there were 12 columns built on the mosque was built on that. So many other things which I don't want to repeat in the August House because it gets recorded in this house. But the sentiment brought by my colleague, I am with it, that Honorable Prime Minister has to be congratulated for taking this initiative in resolving this dispute which was there for many centuries. And the sentiments of the people are there. He has never objected on the 5 acres of land being given to build a mosque. He already appreciates the fact there's a design built for the mosque. I am sure that he will also say that I'll contribute to build a mosque also. This is the thing about our Honorable Prime Minister, and this is what has to be appreciated, and this is what we have to say. Speaker, sir, I would also like to say that today, when we express our sentiments in the August House, we are watched by numerous people. Through the Honorable Speaker channel on the TV, this thing is given to the entire press, and it goes as a live recording. Statements like this which are made for the purpose for what we are in the House. Even though we are given liberty to speak anything in the House, it does not mean that we should go on other people's sentiments or other people's... Ultimately, we are all brothers and sisters working for this great country, working for this great country's well-being, working to see this nation progress, nation to go to number one is the Prime Minister's dream. And I'm sure with his efforts from so many years and the efforts which he's going to put in future, as I always say, that somebody has to dream. Today, if you don't dream to do something, you never achieve it. So that is why the dream of the Honorable Prime Minister is achieved, and I congratulate him along with my colleagues, whoever want to congratulate him, and I feel most of my colleagues will congratulate him for taking this step, is because there was nothing wrong. There was nothing wrong in this particular venture where Honorable Prime Minister went and did the puja. He showed his sentiments. He showed that he was for the peaceful solution, and that peaceful solution is an achievement. I have seen, because of this particular issue, now it has come to a rest. No more. Now people are going to go at the pilgrimage of the site. People are going to go worship Lord Ram at the temple. Whoever believes. Today, when I go to Old Goa, I see for the Novena on 3rd or 4th, which came last year, so many different type of religion people are coming inside in that sentiments, praying to them, coming, walking for miles together, kilometers together. Who says that, Speaker, sir? It is the sentiments, it is the belief of the people of this wonderful state, where maybe Vijay said 36,000 crores Hindu deities are there, but I read it is 33,000 crores. From 3,000 where more came, I don't know. But whatever it is, all these sentiments which are there are the people of this big nation, a big nation where each one has to respect the sentiments, and we are ultimately to see that the focus of this nation, the vision of the Honorable Prime Minister is to see this nation grow and leave all other aspects
whatever has happened in the past to a standstill. With this, I again congratulate honorable colleague of mine, Mr. Daji Salkar, for bringing this great resolution, and I express my sentiments with Krishna Salkar and the people of Goa, especially from the people of Kucharam, because when we did a rally or when we did Padyatra, all types of people were there for that, without leaving caste, creed and anything. Even Muslims participated into it, Christians participated into it. It is out of the affection for the sentiments of our brethren, which has brought them together. And same way, when we celebrate, if you go to see Chandor, if you go to see Musal is known throughout everybody. You see that during the holy time that Musal is celebrated. So it is not that religion is important. It is important that we come together and bring this nation to the glorious days which was there before. I still tell in my election speeches that when this nation got liberated from 1947, from the British rule, we used to give 1 rupee for $1. I want to see, when I am still alive, that nation coming back, that 1 rupee becomes $1 again. And I am sure with the leadership of Honorable Prime Minister, we will be able to achieve this dream too. Thank you, Speaker Sir. Please, Sankalp Amankar, not there. Honorable Chief Minister. प्रायवेट रेजोल्युशन आनी ताजेर आमी उलोवंक शकना. हांव उलयना, हांव राम रक्षा कित्याक म्हणची हें सांगपाक हांव सोदतालो. म्हजो प्रश्न इतलोच आशिल्लो आनी पयलो जी संदर्भ आसा तो संदर्भ हांगा मांडपाक पळयतालो. नाका. स्पीकर सर, 3 पार्टांनी. एक, ताणें म्हाका करेक्ट केलो 33 कोटी दिवं. ताणें 33,000 कोटी केले. म्हाजे तुवें ताका सारकें शिकोवंक ना. ताका ते मायनिंगाचे स्कॅमाचे तकले ना पयशे. 33 कोटी ते अरे 33,000 केले. चेक कर. आय सॉ यू देयर. दॅट्स व्हाय आय हॅव कम हियर टू करेक्ट यू. यू हॅव हर्ड द 00 तुमचे घुसपाल्या. 33,000 कोटीचे स्कॅम केला. स्पीकर सर, म्हजो बाब दाजी साळकार हांणी जें रेजोल्युशन हाडलां त्या रेजोल्युशनाचेर उलयता आसतना वेन्झी वेगस जे उलयलो पळय, डोंट टाय श्रीराम टू द ऑफीस ऑफ द प्रायम मिनिस्टर, तेणी भितरलो टाय शब्द जो केला पळय न्ही तो दॅट इज रॉंग आनी तो एक्सपंज करचो. तो एक्सपंज करपाक जाय. तूं लिंक म्हटलेलो न्ही, म्हाका कांय नाशिल्लें. यू कांट से इट. त्या खातीर चूक आसा आनी ती चूक आसा म्हणून ताच्या फुडलें सांगता, प्रभू रामचंद्रान तुका माफ करचो. अपराधी जन चुकतीचे गेले, तूच सावरी, कल्याण करी रामराया जनहित विवरी. तुवें अपराध केला तरी सुद्दां तुका रामराजान माफ करचो हें हांव रामराजाक सांगता. ना. ओके, यू वॉन्ट टू एक्सेप्ट दीस. म्हाजें आनी कांयच म्हणणें नाशिल्लें तुजें. ओके, ताज्या फुडें स्पीकर सर, हांव ह्या उलोवच्या पयलीं रेजोल्युशन अकॉर्डिंग टू रूल 106 हांव तें स्प्लीट करपाक तुमचे कडेन मागता. आनी तितूंतलो फ्रॉम द कॉंग्रेच्युलेटिंग ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया श्री नरेंद्र मोदी जी फॉर हिज डेडिकेटेड एफर्ट्स टू रिजॉल्व द लॉंग पेंडिंग इशू ऑफ द कंस्ट्रक्शन ऑफ द राम टेम्पल एट राम जन्मभूमी अयोध्या. In doing so, the government had resonated the sentiments of the crores of citizens, irrespective of the caste and creed, gender or the religion. Ram Janmabhoomi Mandir is going to be nation's best example of the communal harmony. हांगा पर्यंत ताजो एक पार्ट करचो आनी ताजो दुसरो पार्ट टू कॉमोमरेट 22 जानेवारी जो आहा पळय न्ही हो ड्रॉप करचो. ओके, एक म्हणजे ताजी सगळी भावना कन्सिडर करून तेजो पयलो पार्ट जो आहा पळय न्ही त्या ह्या हावजात पास करून घेवचो आनी दुसरो पार्ट ड्रॉप करचो इतक्याच खातीर कारण फाटले फावटी विजयान रेजोल्युशन मांडलेलें की तेणे रामनमी दिसा सुटी दिवची आनी ती ऑलरेडी आमी डिक्लेअर केल्या आनी येता त्या फुडल्या रामनमी दीस सुटी आसा म्हणून तो पार्ट आमी ड्रॉप करता आनी पयलो पार्ट जो आसा आनी हें सांगता आसतना म्हाका खूब बरें दिसलें. निलेशान उलयता आसतना राम सेतूचेरूय उलयलो म्हणजे फक्त नो डावट एल्टन बाब रामशिला पुजन रामशिला ज्यो आहा पळय न्ही देवळाक जरी घातला ते शिला लायल्या थंयसर सगळ्यो पुजा करून एकेन्नवाद ज्यो हेल्ल्यो शिला पळय न्ही
त्यो शिला सगळ्यो लायल्या. बऱ्याच जाणांनी विचारलेलं आम्ही डब्यान पयशे घातले ते कितें राम जन्मभूमी न्यास ट्रस्ट आसा त्या ट्रस्टाक ते सगळे पयशे दिले आनी ह्या मंदिराक जे सगळे पयशे मोडल्या हय सगळे पयशे मोडल्या ते रामभूमी जन्म न्यास ट्रस्ट ह्या ट्रस्टान मोडल्या. शिलाय ज्यो आसा पळय न्ही त्यो ताका वापरल्या सगळ्यो आनी त्या खातीर पुराय तुवें 91 बीन तो फावंडेशन स्टोन घातलो पळय न्ही तो राम सेतू मोडपा खातीर जो टेंडर बीन काडलेलो तेजेर निलेश आमचो उलयलो तेणी तुका एक्सप्लेन केलें. इवन दो तेणी जो स्टोन सांगलो पळय न्ही तेणी खूब बऱ्या पद्दतीन तेजे राम सेतूची तुका हिस्ट्री भारत आनी श्रीलंका हाज्या मदीं सांगली. बाकीचे म्हजे कलीग बाकीचे सगळे कलीग सर हें सांगलें तुवें हांवें तेजें वायट कांय उलयना बट आमगे लेट प्रायम मिनिस्टर राजीव गांधीन केलें तेंय सांग. कितें केलें रे? तुका सांगलें मरे रीड करून सांगलां फावंडेशन घायल्लें. खंय रे फावंडेशन घातला? कसलें फावंडेशन स्टोन घातला? ना रे तो मातसो तूं आयज युरी ना जाल्यार तरी तो ना युरी गरज ना बट हांवें कितें सांगलें तेंवूय आहा. इट इज अ फॅक्ट दॅट प्रायम काँग्रेस हॅज स्टार्टेड दॅट. ना रे अरे तुका सारकें सांगता हांव 1994 तो ढाचो जेन्ना उडयलो ताज्या उपरांत आमचे जे रामसेवक थंय गेल्ले कारसेवक ताका आमी म्हणटाले तेन्नाच तेंच्यांनी थंयसर हे दवरले आनी तेंच्यांनी सांगलो की तो फावंडेशन तेन्नाचो बट फावंडेशन स्टोन आतां मोदीजी येयल्या उपरांत सुरू जाले तेन्ना घातला कोविडाच्या टायमार एक्झॅक्टली. काँग्रेसाचें कंट्रिब्युशन आहा तितूंत ना काँग्रेसीचें कितें कॉन्ट्रिब्युशन आहा कसलें तें सांग मरे. तितून हांव वचना. स्पीकर सर दिसता की आज तो रामाचे जे उलयता ह्याच काँग्रेसीन कोर्टान एफिडेविट दिल्ले आसा की राम इज अ फिक्शनल कॅरेक्टर म्हणून. ते आज गुणगान गातात म्हणजे रामाचेच. सो हें तांचे नजरेक घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी तो म्हणटा पळय न्ही सगळे जनतेक क्रेडीट रामसेतूच्या वेळार दिल्ले न्ही सगळे जनतेक क्रेडीट दिवपा जाय म्हणटा पळय न्ही वचूना आनी थंय वचूना. आनी स्पीकर सर म्हाका मुद्दम सांगन दिसता म्हणजे एक मिनीट तो जो आज उलयता पळय न्ही की आपणें सिरियल करप आनी तो प्रोड्युसरान थंय टीव्हीर घालप हातूंत प्रायम मिनिस्टर खंय आलो मदीं हांगा हातूंत प्रायम मिनिस्टर मदीं येत ना. आनी थर्ड म्हणटा तें म्हाका विजय बाबाचें एक सांगपाक दिसता आज वर्क इज वर्कशीप म्हणटा पळय तो पर्रीकरान 2 ऑक्टोबराक सुटी काडची आनी तो आमी त्या दिसा काम करचें म्हणून केल्लें. त्या दिसा केदो व्हडलो बोवाळ केल्लो ताजी आतां बस तो करचोच पडटा. तो देशान पर्रीकाराच्यान गोंया बसून देश चेंज करून आयलो तो ही इज द फादर ऑफ द नेशन नॉट फादर ऑफ गोवा ओनली. स्पीकर सर एक मिनिट आनी लास्ट मिनिट जस्ट फॉर करेक्शन आनी इन सपोर्ट ऑफ एल्टन राम शिलान्यास म्हणून जे जाले तेन्ना राजीव गांधी प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो. दीस इज अ फॅक्ट. राम शिलान्यास जाले पयलीं जेन्ना गेट ओपन केली जेन्ना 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 उगडे केले आनी शिलान्यास जाले तेन्ना प्रधानमंत्री राजीव गांधी आशिल्लो. प्रधानमंत्री आशिल्लो ताजे वेळार जाला. शरद पवारान ज्या दिसा देवूळ इनॉग्रेट जालें तेन्ना स्टेटमेंट काडला तूं पळय ताजेर क्लियर कट सांगला. अरे फावंडेशन स्टोन घालूंक ना. आय एम नॉट ट्रायंग टू रिफ्यूट फावंडेशन न्ही तो इट शिलान्यास इज द बिगिनिंग इज द फर्स्ट सेरेमनी ऑफ फावंडेशन एक्चुअली. Honorable Chief Minister, please continue. Honorable Chief Minister. Yeah, that's why I have asked Honorable Chief Minister to continue. Speaker sir. Please do not interrupt. Speaker sir. रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पतेय नमः. रामाचेर उलयता आसतना विजय सुद्दां खूब बरो उलयलो. रामाचे वेगवेगळे गुण विजयान सांगले तितूंतले आमच्यात आसूं शकना. स्पीकर सर प्रभू रामचंद्र हे देव आशिल्ले ताजे गुण मनशान येवपाक आत्मसात करपाक खूब कठीण आसा. ओके त्या खातीर आमी प्रभू रामचंद्र हे पूजनीय आसा. आज पर्यंत ताका खूब व्हडली हिस्ट्री आसा 500 वर्सांची हिस्ट्री आसा आनी आज हिस्ट्री ती सोशल मिडियाचेर सगळे दाखयता सगळे करीत आसा. फाटल्या ह्या सगळ्या हातूंतल्यान एकूच म्हणजे आमी म्हणत येयल्ले आसले की राम मंदिर वही बनाएंगे. हे कितें सांगताले खबर आहा? राम मंदिर वही बनाएंगे तारीख नहीं बताएंगे. हे त्या परत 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 सांगत येयलें. राम मंदिर वही बनाएंगे तारीख नहीं बताएंगे. राम मंदिर वही बनाया तारीख वो 22 तारीख है इसलिए उसने 22 तारीख डाली थी. प्रभू रामचंद्राक नमन करून परत एकदां हांव माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी
आणि पुराय प्रभू रामचंद्र न्यास ट्रस्ट हांच्यांनी सगळ्यांनी मेळून येदे व्हडलें जे अयोध्येत बनयल्लें प्रभू रामचंद्राचें मंदिर पुराय देशाचें श्रद्धास्थान आमच्या सगळ्यांच्या खातीर आशिल्लें श्रद्धास्थान आमी जाका म्हणटा की इट इज अ नेशन टेम्पल पुराय देशाचें टेम्पल आसा आनी ह्या टेम्पला खातीर म्हणजे सगळ्यांच्यो भावना आसा सर्व धर्मियांच्यो भावना आसा वेगवेगळे जातीचे धर्माचे पंथाचे लोक ह्या प्रभू रामचंद्राच्या देवळांत वता हाज्याय फुडें वयतले आनी म्हाका तर म्हणणें आसा की एल्टनानूय देवळान मुद्दाम येवन वयचो जेणे करून 15 तारखेक येता. म्हाका दिसता तुज्या कडच्या चड देवळाक बगले हांव आहा फातोरपियां म्हगे घरा भायल्यान पळय देवूळ मेळटा म्हाका सांगपाक गरज ना एक सायडीन इगोजा एक सायडीन देवूळ आहा सो देवळां वचपाक म्हाका सांगपाक कोणें गरज ना. 15 तारखेक या देवळान देव एक खंयच्याय देवळां गेल्यार देवा पावताय. या मरे आमी दोगांयनी या Honorable CM. मध्या सोडोयस म्हाका पयर गेल तेस तुका शेणयना आमी. स्पीकर सर आयच्या ह्या हावजात बापा कृष्णादाजी साळकर हांच्यांनी हाडलेलें रेजोल्युशन तेजो एक पार्ट अकॉर्डिंग टू द रूल 106 हाज्या प्रमाणे हांव माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें खूब खूब अभिनंदन करता ह्या हावजाच्या वतीन. राम जन्मभूमी न्यास ट्रस्ट हांचेंय हांव खूब खूब अभिनंदन करता आनी निश्चित रित्या हें श्रद्धास्थान राष्ट्र मंदिर हें जालें अयोध्येत जालें ताज्या खातीरूय बी म्हणजे ज्यांच्यांनी एफर्ट्स घेतले सगळे म्हणजे एक सुप्रीम कोर्टातली केस पास जाय ती पासून ज्या राम मंदिर बांदपा खातीर जे लेबर वर्क आसले तांची सुद्दां पुजा माननीय नरेंद्र मोदीजीत केले. तुम्ही पळयलां आसतलें की तांचेरूय पुष्पवर्षाव जो ह्या निमित्तात माननीय प्रधानमंत्र्यान केलो तेजो कितलो ग्रेटनेस तो पळयात की फक्त म्हणजे कोणी तरी ऑर्डर पास केली म्हणून जायना तर ते कन्स्ट्रक्ट करपा खातीर लेबर वर्क करपा खातीर जे कामगार आशिल्ले तांची पुजा देवळांतल्या प्रभू रामचंद्राची पुजा करच्या पैकी तेंची पुजा केली आणि निश्चितच समेस्त गोंयकारांच्या वतीन ह्या हावजाच्या वतीन गोंय सरकारच्या वतीन हांव श्री माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे खूब खूब अभिनंदन करता आनी हो अभिनंदनाचो प्रस्ताव मुद्दामून म्हणजे दोनूय माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकांय धाडचो आनी जो प्रभू रामचंद्र न्यास ट्रस्ट आसा तांकांय धाडचो मुद्दामून गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन तांकां कळोवचो एकेच सांगताना हें रेजोल्युशन पास जालें अशें हांव जाहीर करता. थँक्यू स्पीकर सर. Now I put the resolution moved by Shri Krishna Salkar to the vote of the House. Those in favor of the motion will say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The resolution is adopted unanimously. It is as modified. Shri Kedar Naik may move the resolution. This House unanimously resolved that the government conclude all pending cases under Agricultural Tenancy Act and Munkariyal Act in time-bound manner by setting an upper time limit. This will give a relief to the thousands of Goans who are fighting legal battle for their rightful claims. Speaker sir, tenancy आणि मुनकार एक असो आमच्या गोंयान इश्यू आसा को कित्येक टायम जालो पेंडिंग आसा. Because it is necessary to simplify the procedure. Whenever any tenant or the munkar wishes to have the benefit of the tenancy or Munkariyal Act, he has to file an application for the declaration under Section 7 of the Tenancy Act or under Section 8A of the Munkariyal Act to declare himself as a tenant or munkar, respectively before the Mamladar of the concerned taluka. Once the application is declared as the tenant or the munkar after completing all the proceedings and litigations. Speaker sir, jenna first time एक मुनकार जो tenant वचून आपले tenancy रायटाक claim करता तेन्ना ताका एक application मूव करचें पडटा आनी मूव करून ताका जेन्ना डिक्लेअर करता की तो मुनकार जावं तो tenant म्हणून जाल्यार ते हांगा रावना. He has to move one more application. After declaration as a tenant, he has to approach the Mamladar again. He has to again file another application to purchase the tenancy property or Munkariyal house before the Mamladar
of the concerned taluka, which is allotted by the Mamladar, Joint Mamladar, as per the roster system maintained by the Office of Mamladar. Speaker sir, instead of the necessary provision have to be made to ensure that the purchase application to be allotted to the same Mamladar who has disposed the declaration. Speaker sir, आमी हे दोन फेजींनी जेन्ना वता, एक आमी एप्लिकेशन फायल करता तो डिक्लेअर टेनंट म्हणून जावपाक, आनी जेन्ना परचेजाक वता that file you have to apply for the second time. Speaker sir, जर आमी हितून जर मातशे चेंजीस केले आनी एकूच मामलेदार तेणेन त्याच मुणकार एप्लिकेशन तेणेन एक्सेप्ट केलें, ताका डिक्लेअर केलो टेनंट म्हणून, आनी तेन्ना जर परचेसाक ती फायल फुडें व्हेली जाल्यार म्हाका दिसता भरपूर टायम सेव जातलो. हजारांनी म्हाका दिसता आमचे गोंयकार भाव टेनन्सी आनी मुणकारियल एक्टाक लागून कितलेक वर्सां जालीं ते मामलेदाराच्या ऑफिसान फिरत असतात, पूण तांकां न्याय मेळना. एवरी टायम एक तर मामलेदार ट्रान्सफर जाता जावं हे सगळें करपाक लागून भरपूर टायम वता, ताका लागून सगळें हें पेंडींग आसा. आफ्टर दीस एप्लिकेशन हॅज टू बी फायल्ड टू another application for the purchase, which is time consuming, wherein the same Mamladar can perform both the procedures. Speaker sir, moving forward to dispose the purchase application, once again the notices are served and issued to the Badkars to appear for hearing. It is noticed that serving the notices to the Badkar interested parties take the considerable time, as sometimes the original Badkar are expired and the legal heirs of the Badkar are residing outside Goa. हे सगळे जर एक टायमार जर एक मामलेदारान हे प्रोसिजर कंप्लीट केलो ऑफ एक्सेप्टिंग द एप्लिकेशन, डिक्लेअरिंग आनी परचेज, आनी त्याच टायमार जर ते नोटिसीज आहा त्यो जर इश्यू जाल्यो जाल्यार हे भरपूर जो टायम कन्ज्युमींग फ्रेम आसा हो कमी जातलो, आनी आमच्या जे भाव आसा जे मुणकाराक आनी टेनन्सी एक्टाक लागून खटपट करता तांकां हो प्रोसिजर सिंपल जातलो. Mamladar should give the next date for filing the application purchase at the time of disposal of the declaration application. जेन्ना डिक्लेअर जाता टेनंट तेन्नाच ताणें फुडले परचेजाचे डेट दिवची आनी हो प्रोसिजर आहा तो फुडें व्हरचो. स्पीकर सर, अपॉइंटमेंट ऑफ स्पेशल Mamladar exclusively for disposal of tenancy and munkarial cases is very important. Mamladars are also vested with the powers of executive magistrate. As an executive magistrate, Mamladars have to perform various functions such as maintenance of law and order, demolition of illegal structures, raiding of illegal laterite, basalt, stone quarries, sand extraction, sealing of illegal premises. Mamladar also are designated as AEROs and AROs for elections. Also have to perform functions under Disaster Management Act. So there are several other responsibilities a particular Mamladar holds. जर स्पीकर सर आमी एक डेडिकेटेड मामलेदार आमी नियुक्त केलो फक्त मुणकारियल आनी टेनन्सी केसीस ज्यो आसा त्यो डिस्पोज करपाक लागून, जाल्यार म्हाका दिसता हे सगळ्यो प्रोसिजर आसा हो सिम्प्लिफाय जातलो. कितलेशे लोक म्हाका दिसता 40 आमदार सगळ्यां कडेन अप्रोच जातात की आपली केस पेंडींग आसा, मातसो ते मामलेदाराक फोन कर. हे सगळे आमी आमकां सगळ्यांक खबर आसा, कित्याक सगळ्यां कडेन आमचे कडेन ते लोक येत आसता. टू सिम्प्लिफाय द प्रोसिजर, जॉयंट मामलेदार इन एवरी तालुका should be designated as special Mamladar, who shall only hear the tenancy and munkarial cases, and no other duties are to be given to them apart from hearing tenancy cases. Speaker sir, the Mamladar shall be made responsible for unnecessary adjournments which result in delay of justice to the parties. कित्येक फावटी अशें जाता की मामलेदार लास्ट मिनिटार हे हियरींग आसता, लास्ट मिनिटार तो अर्जंट करता. लोक कितल्या पयसच्यान बसीन बसून, स्पेशली गरीब लोक जो आसा बसींनी ह्या हियरिंगाक येयल्ले आसता तेंचे लॉयर्सांक घेवन, पूण जेन्ना तें हियरींग जावपाचें आसता लास्ट मिनिटार कळटा की ती अर्जंट जाली म्हणून. स्पेशल चॅक शूड बी केप्ट, आनी अशें जावचें न्ही हें म्हाका दिसता सरकारान हेजी काळजी घेवची. आनी अशें जर जालें जाल्यार बेगींतले बेगीन ह्यो सगळ्यो केसीस सॉर्ट आवट जातल्यो. हितून टायमूय वता लोकांचो, लोकांचें फायनान्शियल बर्डनूय तेंचें वाडटा, कित्याक एडवोकेटाक पयशे फारीक कर,
जावं बसींनी त्या केसीक वच आनी थंय पावन कळटा तुमकां की ती केस कॅन्सल जाल्या म्हणून. लिटिगन्स एंड दी एडवोकेट्स आर ऑल्सो टू बी सेन्सिटायज बाय द मामलेदार अबाउट द अननेसेसरी अजर्नमेंट्स ऑफ द केसीस. केन्ना केन्ना ऑपोजीट पार्टी आसता जावं ताजो एडवोकेट तो पावना म्हणून ती लास्ट मिनटार केसीस कॅन्सल जाता. म्हाका दिसता हेजेर चॅक दवरपाची गरज आसा. Whenever any Mamladar passes or order in favor of any person, जाल्यार स्पीकर सर ती अपिलाक वचपाक लागून ऑपोजीट पार्टीक 60 days 60 दिसाचो टायम दिल्लो आसता आनी तो ही टेक्स इज ओन स्वीट टायम टू अपील आनी तितल्या म्हणसर 2 म्हयने ह्या केसीन अशेंच पिड्ड्यार जाता. म्हाका दिसता एक नवो एमेंडमेंट हाडपाचो गरज आसा आनी हे 60 दीस आसा हे 60 दीस 30 दिसां भितर करचे आनी हे जर केलें जाल्यार बेगींतल्या बेगीन आमकां ह्या मुनकारियल केसीन आउटकम पळोवंक मेळटलो, टेनन्सी केसीन आउटकम कोण मेळटलो आनी जे आमचे लोक आसा आमचे भाव जे अप्लाय करता तांकां न्याय मेळटलो. हे सोडून म्हाका दिसता स्पेशल अवेरनस करपाची गरज आसा कित्याक आयचो दीस सुद्दां हजारांनी अशे लोक आसा दीस पीपल आर नॉट अवेर. सो अवेरनस अबाउट द प्रोविजन ऑफ टेनन्सी एंड मुनकारियल एक्ट इज नेसेसरी. मोस्ट ऑफ दी बोनाफाईड tenants and munkars are unaware about the legal provision of the Tenancy and Munkar Act, as a result of which the tenant and munkars have not filed the application before the Mamladar under the Tenancy and Munkar Act. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान एक अवेरनस प्रोग्राम घेवपाची गरज आसा. स्पेशली क्रिएट अवेरनस एट विलेज लेवल्स, ग्रामसभा आसता, पंचायत आसता, पंचायत मेंबर्सांक ट्रेनिंग दिवन ह्यो सकयल्या पातळीचेर ग्रासरूट लेवलाचेर आमी हेजो अवेरनस करपाची गरज आसा. so that every munkar and tenants get the benefit of this act. हेच सांगून हांव मानता की हें बील हेजेर गव्हर्मेंटान लक्ष दिवचें आनी हें पास करचें म्हणून देव बरें करूं. The resolution is before the House. बाबूजी सरदेसाय. प्रत्येक जाणाक 3 ते 4 मिनटां. तुम्ही रेझोल्युशन हाडटले जाल्यार आयका. ऑलरेडी तुम्ही सगळे आमदार त्या सायडीन आला टायमींग दिता ह्या सायडीन. स्पीकर सर, एग्रीकल्चर टेनन्सी आनी मुणकार केसी ह्यो बेगीन टायम बाउंड जावच्यो हो सेंटिमेंट जो बाब केदार नायकान मूव केला हो सारको आहा. पूण म्हाका दिसता त्यो क्वाजी ज्युडिशियल केसीस आनी ताका एक प्रोसेस आहा. एंड फॉर द सेक ऑफ जस्टीस एंड फेरनेस ऑफ ऑल स्टेक होल्डर्स आय डोंट थिंक इट कॅन बी जस्ट कट शॉर्ट. स्पीकर सर, एक लिगल कन्सेप्ट आहा की टायम बाउंड एक्ट जेन्ना करता तेन्ना देर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ दीस केसीस बींग हर्ड इन अ हरी. दीस कॅन लीड टू एरर्स इन प्रोसिजर एंड इन द फायनल जजमेंट. जाय म्हणटा ते कितें की चड मामलेदार नाजाल्यार डेडिकेटेड मामलेदार असायन करूंक जाय आनी द केस शूड बी हर्ड वन्स इन अ वीक रेदर दॅन वन्स इन अ मंथ. आनी अशें जर जालें जाल्यार एंड द केस शूड बी फिनिश्ड विदीन 6 months. आता केस जर 6 म्हयन्या फुडें वता देन यू शूड गिव डायरेक्शन टू हियर इट ट्वायस इन अ वीक. ते भशेनूच ते बेगीन केस काबार करूंक शकता न्हू, नाजाल्यार हें केन्नाच जावचें ना. आनीक क्वॉलिटी ऑफ द प्रोसेस एंड जजमेंट विल नॉट बी कॉम्प्रोमायज्ड. अदरवायज हें कितें जातलें फास्ट कर म्हूण कितेंय जावन वतलें. आतां इशू आहा लॉयरांचो. थोडेच लॉयर बरे आहा म्हणून आमी सगळे तांचेच म्हऱ्या वता. लॉयर्स हॅव टू ट्रेन देअर ज्युनियर्स. कित्याक आतां हँडफूल ऑफ लॉयर्स एवरीबडी इज गोईंग टू देम, ओन्ली टू देम. आनी ताजे खातीर त्यो पावट्यो पडटा म्हणटात आनी ते लॉयरांक टायम मेळना. ते कितें म्हणटात आमकां शॉर्ट डेट्स आमच्यान घेवंक मेळना कित्याक आमी वी आर ऑलरेडी बिजी. सो आय थिंक holistically a solution needs to be found. It cannot be just found by making a law here and an amendment here. What will happen is hasty decisions will come out and then there will be further problems. So I think this issue of lawyers having more juniors, more hands to solve cases. Then you have this issue of 6 months, hearing in a week rather than in a month. अशें केल्यारूच म्हाका दिसता हो हें सोल्युशन मेळटलें, नाजाल्यार विल स्टील कंपाउंड द प्रॉब्लेम, नॉट सॉल्व इट. श्री मायकल लोबो. I rise to speak on private member resolution moved by Kedar Naik, Honorable MLA of this August House. Speaker sir, pending cases under Agriculture Tenancy Act and Munkar Act, म्हाका दिसता 1965 भाऊसाहेब बांदोडकरान जो हो एक्ट हाडलो आमच्या गोंयचे जनतेक न्याय दिवपाक, म्हणजे जे कोण कल्टिवेटर्स आहा
जे कोण घरान भाटकाराच्या घोडान रावपी मुणकार आहा तांकां ही घरां मेवची. आनी गेल्या टर्मान म्हाका दिसता आदल्या चीफ मिनिस्टरान Minister. Speaker sir, under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, ह्याच ऑगस्ट हावजान म्हाका दिसता विजय सरदेसायक उगडास आसतलो की हिंगासर मूव जाल्लें की हे सगल्यो केशी काडून आमी सिव्हील कोर्टाक दिवच्यो म्हणून, म्हणजे कोर्टान धाडच्यो ते फास्ट जावपाक. आनी सनसेट क्लॉजूय हाडलेलो की ह्या टायमा भितर हे सगल्यो केशी काबार जावच्यो म्हणून. गोंयान सगळे टेनन्सी केसी आसूं, मुणकार केसी आसूं, हे काबार जावचे. एक वाटेन हो क्लॉज बरो आसलो, एक वाटेन घातकूय आसलो. सो ते खातीर भरपूर भासाभास जाली हिंगा. एसेंब्लीन जाली, एसेंब्ली भायर जाली, ऑपोजिशन जालें, कोणें खूब जाणांनी ओपोज केलो, सगळे बोबाव जालो. तेजे उपरांत मागीर 2017 हें आमी विथड्रॉ केलें स्पीकर सर. आनी परतून मामलेदार कोर्टान सगल्यो केशी येवन पडलेल्यो आहा. आनी हांव मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता. मिनिस्टरूय आहा, चीफ मिनिस्टरूय आहा. गेली 12 वर्सां जालीं आमी उलयता आनी केशी थिंगाच आहा. आनी जे मुणकारियल केशी खातीर जे आमचे लोकल लोक थिंगा वयता ते खाली डेट घेवन येता. हांव मिनिस्टराचे नदरेकूय हाडूंक सोदता आनी सीएमाच्या की म्हापशां बार्देसच्यो आख्ख्यो ज्यो केशी जाता त्यो एक जॉयंट मामलेदाराची ऑफिसां जी आहा ती 3 स्क्वेअर मिटर आहा, 4 स्क्वेअर मिटर आहा. तितून 1-2 लॉयर जर तर उबे रावले आनी आनीक तेंचे डिसेंडंट्स आहा, आनीक तेंची फॅमिली व्हडली आहा, 5 लॉयर उबे रावपाक 3 लॉयर भायर रावचे पडटा. मिनिस्टराक हांवें आपयल्ले दाखोवपाक, हांव नको मिनिस्टराक टायम मेळोंक ना येवपाक ना. वेदर यू आर अवेअर दॅट 4 lawyers cannot stand in the joint mamladar's office. So तुजी केसी सोंपतल्यो कश्यो? So this is a very big issue in the mamledar offices in Bardes. Speaker sir, ह्यो टेनन्सी केसीस, मुणकारियल केसीस ज्यो आतां पेंडींग आहा, ह्यो कितक्यो पेंडींग एवरी हितून तालुकान आहा त्यो मिनिस्टरान सांगच्यो आमकां. आयज मातसो तेजो आन्सर दी. So let the people also know how many cases of tenancy are pending in every taluka and how many munkariyal cases are pending in every taluka, and what are the joint mamladar and mamladar going to do to finish these cases. म्हणजे हे सोंपतल्यो केन्ना? तांकां जो तर तुमी इतले व्हड बर्डन केल्ले आहा, आतां इलेक्शन येयले, फुडले 3-4 म्हयने ते बिजी. दे आर नॉट गोइंग टू टच अ सिंगल केस. तेजे उपरांत मागीर हेचे इलेक्शन येतले, झेडपीचे इलेक्शन येतले, ते परतून बिजी. तेजे उपरांत आमचे इलेक्शन येतले, ते परत बिजी. म्हणजे सेम पीपल आर एक्टिंग एज इलेक्शन ऑफिसर्स, सेम पीपल आर द एक्झिक्युटिव्ह मॅजिस्ट्रेट फॉर एनी स्मॉल इन्सिडेंट or any demolition order or anything to be executed in any village in the taluka. So how are they going to work? So if you want these cases to be over, if you want this justice to be given to the local people, to the local farmers, then you will have to appoint special joint mamladars for this. Whether you are going to appoint new magistrates or how you are going to do, you will have to tell this Augusta, because we are debating every discussion on demand is this demand. That every year, 12 वर्सां जालीं आमी उलयता हेजेर की बाबा तूं केन्ना सोंपयतलो ह्यो केसी. सगळे आख्ख्या गोंयच्यो केसी, सगळे तालुकांनी केसी आहा, मुणकारियल आनी टेनन्सी. कित्याक तेंचे कडेन तितल्योच केशी ना न्हू, ते सगळे भाशेचे केशी तेंचे कडेन येता. म्युटेशन केसी ज्यो 8 दिसांनी सोंपोवंक जाय आसल्यो म्हणटा, वो 15 दिसांनी, ते 6 म्हयने सोंपना, एक वर्स सोंपना. आनी थोड्यो ओवरनायट जाता, 24 hours, थोडे 8 वरांनी जाता. ते थोडे तुजे मामलेदार सस्पेंड जाल्ले पळय ते, आमच्या अंकलाची पासून केस तेणी 8 वरांनी चेंज केलें नांव.
म्हणजे इन 8 hours. सी इफ दे वॉन्ट दे कॅन डू इट. अशें जाल्लें आहा. आय कॅन गिव यू इफ यू वॉन्ट रिकॉर्ड. स्पीकर सर, म्हाका दिसता डिबेट ह्या ऑगस्ट हावजान खूब जाल्ली आहा, आदी जाल्ली आहा. लास्ट 12 years वी आर डिबेटींग की आयज मिनिस्टरान आन्सर दिवंक जाय हेजो. हें रेजोल्युशन व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा की बाबा ह्या आमच्या एग्रीकल्चर जे आमचे सगळे गोंयान रोयता, वेदर इट इज कॅज्यू प्लांटेशन, वेदर इट इज आमचे क्रॉप पॅडी, हांकां न्याय केन्ना दितलो तूं बाय डिक्लेरिंग देम टेनंट्स. आनी मुणकार जे आहा, खरे मुणकार जे आहा जे घरांनी रावता तेणी केसी घातल्या आनी भाडकार तांकां एडवोकेट धाडून डेटी दिता आनी जॉयंट मामलेदार डेटी दिता. म्हणजे तो सांगता डेटी दी आनी तो ताका डेटी दिता आनी ते येवन आमकां परत सांगता सर डेट पडली, डेट पडली, डेट पडली, डेट पडली. गेली 10-12 वर्सां जालीं. थोडी जाणां येवन म्हाका आयज बसून सांगता डेट पडली म्हणून. म्हणजे 12 वर्सां जालीं जॉयंट मामलेदार इज नॉट रेडी टू कंप्लीट द केस. डेट म्हणजे गेट जाली न्हू ती. गेट आनी डेट इज सेम जाली. म्हणजे तारीख पे तारीख, ही तारीख केन्ना सोंपतल्यो त्यो मातशें आयज सांग. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member G. Tarolkar. Because I rise to speak on private member resolution moved by Kedar Naik. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की सगळ्या जाणांन मुणकार कायदो आनी टेनन्सी कायद्याचेर खूब जाण इलेक्शन्स येता तेन्ना उलयता, पूण पयलेच फावट गोंयान हिस्ट्री एक मुख्यमंत्री इलेक्शनाच्या 1-1.5 वर्सां पयलींच तो मुणकारांक आनी टेनंटांक न्याय दिवपा खातीर ओपनली तेणी स्टेटमेंट मिडियाचेर केला, भाशणान केला. खरेंच तेजे धन्यवाद म्हणटा की बहुजन समाजाचो मुणकार आनी टेनन्सी हे म्हणटा ते बहुजन समाजाचे आनी बहुजन समाज आमी अभिमान आहा की बहुजन समाजाचो आमकां मुख्यमंत्री मेळ्ळा आनी ते सेंटिमेंट्स आनी इमोशन्स म्हणटा ते बारीक समाजाचे ते सजमता आनी तेणी हे रायट डिसिजन घेतला आनी तमाम बहुजन समाजा वतीन तांकां धन्यवाद म्हणटा. स्पीकर सर, मुणकार म्हणटात आमी, पूण म्हाका दिसता आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टरूय फॉलोअप कंटिन्युअसली करतात. हे बेगिना जावंक जाय म्हणून केसी आपल्या ऑफिसरां कडेन, पूण मुणकार परत आमी मुणकार म्हणटात. पूण म्हाका एकूच कळना, जेन्ना मुणकार इतले पिडयान थंयसर रावतात त्या घरान, जमीन फक्त भाटकाराची, कितलेशेच पिडयो त्या घरान रावतात, जाल्यार आमकां कित्याक कसले डॉक्युमेंट्स जाय परत आनी आमकां कित्याक आतां मायकलान म्हटल्यार तारीख पे तारीख परत डेटी कित्याक जाय? सिंपल गोश्ट, तो त्या घरान रावता, कितलेशेच पिडयांनी तेचो आजो पणजो सगळे रावतात थंयसर, जाल्यार तांकां आनी कसले डॉक्युमेंट्स जाय आनी कितें जाय? बारीक नॉमिनल डॉक्युमेंट्स जे चलतात, हावस नंबर जावं, लायटीचें बील जावं, वा इतर कितें तेंचे तूं इलेक्शन रोलाचेर पळय कितले सिंपल डॉक्युमेंट्स सगळ्यांक खबर ना. थंयसरले लोकलांक तूं विटनस घे आनी ते इमिजिएटली 2-3 म्हयन्यांनी सोंपोव येता. कित्याक मुणकारांक इतले त्रास करतात तेच कळना परत. आनी दुसरो विशय मेजर म्हटल्यार तुमचो मामलेदारांचो कितें जाता, जी मामलेदार केस घेता ती मामलेदार केस चलयता ताची ट्रान्सफर येता, दुसरो येता परत केस वाचपाक लागता, ताका शिकपाक परत टायम लागता. हेतून हांगा बारीक सामान्य मनशाक त्रास जाता. स्पीकर सर, आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल, बारीक म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युन्सी सांगता, सगळे म्हणटात मोरजे मांद्रे बरे सारके पॉश म्हणजे आख्खे वर्ल्ड डेस्टिनेशन, टुरिस्ट डेस्टिनेशन, पूण वायट दिसता जेन्ना मुद्दाम मिनिस्टराकूय हांवें CMOकूय सांगलेले, मुद्दाम तुकाय सांगता, एक दीस म्हाज्या वांगडा विजिटाक यो, कोस्टल बेल्टाक तूं पळयतले बारीक खोपींनी रावतात थोडे लोक. कोण कित्याक खोपींनी रावतात? भाडकार NOC दिनात. भाडकार हांव स्वता प्रत्येक घरांनी वयता, काही घरांनी टॉयलेट ना आयज मेरेन, ते टॉयलेट आमी बांदूंक सुद्दां दिवं शकतात, पूण NOC दिना, भाडकार आडयता, बाउन्सर्स दवरतात भायर. मोरजे आतां रेटी वाडल्यात म्हणून भाडकार म्हणटात ते कशेंच दिना, ते पळयतात केन्ना मुणकाराचें घर पडटा काय म्हणून, ही वाट पळयतात. टॉयलेट ना म्हटल्यार चिंतू, आयच्या परिस्थितीन आयज आमी खंयच्या वर्सा 2024 आहात आनी आमच्या जे पिडयान हांगा रावतात गोंयकारांक टॉयलेटी ना. ही परिस्थिती आयज आमकां हेचेर सिरियसली चिंतपाची गरज आहा आनी तांकां न्याय दिवपाचेर म्हणून कितें तरी एक स्पिडी कितें तरी हे करपाचें, एक केसीस फास्ट ट्रॅक करून 2-3 म्हयन्यांनी हे सॉल्व करपाची गरज आहा. व्हेरी इम्पॉर्टंट दुसरी गोश्ट, हे बारीक लोक जे आपले पोट भरतात, फॉर एक्झाम्पल 2-3 जाणां असतात घरान, वा 4 जाणां असतात, एकटोच कोण तरी कामाक वयतात आनी खंय तरी बारीक कामाक हॉटेलान वयता, 8,000-10,000 पगार, तो बाबडो मुणकाराचे केसी कसो झगडटलो? ह्यो पयली प्रश्न पडटा. तो केन्ना दिना, कित्याक कोण लॉयरांक पयशे दितलो म्हणटा. म्हणून रिक्वेस्ट तुमचे कडेन मागता की सरकारान गव्हर्मेंटान एक डिसिजन घेवंक जाय, एक ऑफिसर थंयसर बसोवपाचो आपल्या हेतून मामलेदारान, जो डॉक्युमेंट्स हे घेतलो आनी आपूण पुट अप करतलो थंयसर.
लॉयरा कडेन गरीब मनीस वचों शकना. लॉयरा कडेन कोणा कडेन पयशे आहात आनी व्हडली प्रॉपर्टी आहा आनी थंयसर जर तो विकूं शकता भाडकार आनी आपणाक कितलो वांटो आहा जाल्यार कोण तरी पयलीं एग्रीमेंट मारता, पयशे दितात आनी आपूण पयशे मोडटा म्हणून सांगता तूं इतलो कुडको घे. हे सद्या सेटिंगां चलतात. पूण बारीक लोक करूंक केसीस हे फॉलोअप करूंक जायना, लॉयर तांकां अपॉयंट करपाक जायना. सो हेचेर विचार करपाची गरज आहा. लॉयर बारीक सामान्य लोक करूं शकना. दुसरें गेले असेंब्ली सेशनान हांवें रिक्वेस्ट केल्ली की कोस्टल बेल्टाक जे मुणकार आहात तांकां पाथवे वचपाक वाटो ना आनी जेन्ना तुमी ऑर्डर पास करतल्यात मुणकार म्हणून, म्हाजी रिक्वेस्ट इतली आहा मुणकार म्हणून तेंचे 300 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट तुमी तांकां दितल्यात आनी तो ऑर्डर पास करतल्यात तेन्ना लक्षांत धरा ते मामलेदारान तांकां पांय वाट दिवपाची गरज आहा, रस्तो दिवपाची गरज आहा. आयज तशें जायना. काडटात डायरेक्ट मुणकार म्हणून ऑर्डर काडटा आनी दितात. वाट खंयच्यान? फाल्यां सकाळी तोच भाटकार कितें करतलो? तोच भाटकार हे तुका 300 स्क्वेअर मिटर दिला आपूण आतां वाट दिना कित्याक मामलेदारान दिवंक ना वाट. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट. प्रत्येक गांवांनी ही परिस्थिती आहा. सो पांय वाट जेन्ना ऑर्डर पास करता तेन्ना पांय वाट नाल्यार रस्तो व्हेरी इम्पॉर्टंट. 3 मिटराचो रस्तो कित्याक कोस्टल बेल्टाक 3 मिटराचो म्हाका दिसना कोणाक मेळत जाल्यार, पूण एटलिस्ट तांकां वचपाक वाट जाय. सो हे इम्पॉर्टंट लक्षांत घेवपाची गरज आहा. दुसरें टॉयलेट्स जे भाडकार NOC दिना टॉयलेटी बांदपाक, हांगा खंय तरी कायद्यान दुरुस्ती हाडपाची गरज. इमिजिएटली मामलेदारान ताका नाल्यार डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर पास करपाची गरज आहा. इमिजिएटली 12-15 दिसां भितर ताका एक ऑर्डर पास करून ते इमिजिएट टॉयलेट तांकां परमिशन दिवपाचें टॉयलेट बांदपाक. हे दुसरें लास्ट म्हणटा ते टेनंट. स्पीकर सर सगळ्यांक खबर आहा टेनंटांक कितले त्रास जातात, कितलींशीं वर्सां डॉक्युमेंटेशन लागतात, सगळे खुबशे गोश्टी लागून केसीस चलतात. सो ताका लागून टेनन्सी एक्ट जो खरो टेनंट आहा ताका न्याय दिवपा खातीर मातशी फास्ट ट्रॅक करचे. आनी म्हाका दिसता आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर जे थोडे पॉयंट सांगल्यात ते अंडरस्टँड करून नोट डावन करून ते रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले. थँक्यू. डॉक्टर शेट्ये हांव विनंती करता एक मातशे विशय रिपीट करचे न्हय. ना जाता तितले ब्रीफ दवर. हांव अभिनंदन करता आमचे ऑनरेबल MLA केदारान हो जो हाडला. हो जो आज मुणकार आनी हो टेनन्सी एक्ट आसा हो सगळ्यान इम्पॉर्टंट इशू आसा. आज 53 वर्सां जाल्लीं आसा तरी इशू हो आमच्या कडेन सॉल्व जायना. आनी हो इशू सॉल्व करपाक आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आमचे जॉयंट मामलेदार अपॉयंट केला. आनी हे जॉयंट मामलेदार कितें सांजचे फक्त 1 वर हियरींग आसता. हे सगळे केसीस हांव म्हणटा जशे सिव्हील कोर्टान सकाळ सांजचे जातात तशें हियरींग जावपाचें. हांचे जे केसीस तांचो मंथली रिपोर्ट करपाक जाय जॉयंट मामल्यान कितले केसीस तांच्यांनी डिस्पोज केला. तांकां कोण तरी सुपरविजन जाय तुका, नाजाल्यार हे येल्ले फावटी हो असोच इशू रावतलो. आनी ह्या इशून जाल्लें कितें आसा, आतां हो जो एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट आसा 1964 आसा आनी ताच्या पयलीं कितें आसा जे जागेन कोण कल्टिवेट करता तो टेनंट. मागीर 1976 अमेंडमेंट जाला आनी हेज ऑन टुडे 52,000 केसीस पेंडींग आसात. आत्ताच आमचो ऑनरेबल MLA हो विचारतालो मायकल, सो आय जस्ट वेंट टू डेटा. 52,000 केसीस हे जे टेनन्सी पेंडींग आसा हो खूब व्हडलो नंबर आसा. हो खंय तरी सॉर्ट आउट करपाक जाय. आनी ह्या ज्या हेतून जे आसात न्ही बेजीक प्रॉब्लेम कितें आसा एक्चुली टेनन्सी एक्टान न्ही सिवील प्रोसिजर ऑलरेडी आसा आनी तेतूंतल्यान सॉल्व करूं येता. पण कितें करता गव्हर्मेंट जे हे करता न्ही सिवील प्रोसिजर टेनन्सी एक्टाचो जर प्रोसिजर फॉलो केलो जाल्यार इजिली केस डिस्पोज जाता. पण हांगा ते कितें करता सिवील प्रोसिजर फॉलो करता आनी ती केस डिले जाता. सो दीस इज अ प्रॉब्लेम. सो म्हाजो रिक्वेस्ट कितें सिवील प्रोसिजर फॉलो करचो न्ही, जो टेनन्सी एक्ट प्रोसिजर आसा तोच फॉलो करचो, केस बेगीन डिस्पोज जातली. खूब फावटी आमी जॉयंट मामलेदाराक हे ब्लेम करूंक शकना, तांकां सपोर्टींग तितलो स्टाफूय जाय. आनी ह्याच्या खातीर आमच्या नो डावट आमच्या गव्हर्मेंटान मामलेदार इन्क्रीज केला, सगळें केलां आनी हो सदांच कसो विथ द पॉप्युलेशन इन्क्रीजिंग इश्यूज वाडटले हे जातले. पण आतांच जशें ऑनरेबल MLA जितान सांगला तशें हल्ली खूब कडेन जागेचो इतलो रेट वाडला की सडनली जे भाडकार आसा ते आनीक खूब जागे जाल्ले आसात. ते जाता तितलो मुणकाराक कसो सायटीक कॉर्नर करपाचो आनी ताका ते 300 स्क्वेअर मिटर न्ही ताका काय ना दिवन सुद्दां जर सेटल जाता जाल्यार ते आनीक खुशी जाता. म्हणजे केन्ना केन्ना वायट इतलें दिसता गांवांत जर रस्तो वता आनी तो रस्तो तांकां वायडनींग जाय पूण थंय रस्त्यार सुद्दां कोण तरी भाडकार येता आनी हो रस्तो आपल्यातल्यान वता तो तुमी एक्वायर करा. ताका खबर आसा एक्विजिशनाक घातल्यार खूब टायम लागतलो, ते सुद्दां करपाक दिना. पॉयंट ऑफ ऑर्डर. त्यांनी 50,000 फिगर जो म्हटलो पळय न्ही तो चुकीचो. ते परत एकदां रिकॉर्डाचेर वयतले म्हणून हांव उबो रावलो. दॅट फिगर इटसेल्फ इज 5,459
आत्ताचे पेंडींग बट त्याच बरोबर क्लियर केला तेंय फिगर हांव तुमकां मुद्दामून कळोंक जाय म्हणून सांगता. इट इज ऑलमोस्ट तश्यो जर पळयत जाल्यार फिगर आतां पर्यंत ह्या तीन म्हणजे 4-5 म्हयन्यांक आमी जे क्लियर केला ते फिगर पळयत न्ही जवळपास 2000 आणि 3,500 फिगर क्लियर केले 3,500 आणि हे 5,000 कित्याक जाला त्यो सांग म्हणजे कशा आमी एकदां फिगर उलोवन वयता आणि 50,000 फिगर तशें 3,500 केसीस आमी ह्या अक्षरशः म्हणजे 4-5 म्हयन्या भितर क्लियर केल्यो. रेव्हेन्यू मिनिस्टरांनी फास्ट ट्रॅक घेतला. आमचे मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर सगळे खूब शेनवारचे बसतात आनी तो एक्सप्लेन करतलो. हांव फक्त एकच आनी ह्यो ज्यो केसीस आतां 5,000 घातल्या पळय न्ही हे आमी अवेरनेस सुरू केल्या उपरांत ह्या 3 म्हयन्यांक केसीस परत 3,000 घातल्या म्हणून सांगलें हांवें. ह्यो फाटल्यो न्ही. स्पीकर सर हो जो म्हाका नंबर मेळ्ळा आय जस्ट वेंट थ्रू द डेटा म्हाजे कडेन डेटा आसा सो इट मायट बी हे म्हणजे अपडेट करतना कोणी तरी हे केला आसतलो. पण सर म्हणटा तशें आय कॉंग्रेच्युलेट हिम तांणी 3,000 केसीस कमी जाल्या पूण तरी हे केसीस कमी जावपाक जाय कित्याक जागे खातीर आज सगळीं जी मोस्ट ऑफ द टायम जी गांवांनी बी झगडीं जातात ती हे जागे खातीर जातात. सो त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता कित्याक हांव रिपीट करना बाकीच्यो गोश्टी पण हे जातातले बेगीन हो इश्यू सॉर्ट आउट करपाची काळाची गरज आसा. थँक्यू. श्री वेंजी वेगस. वेंजी वेगस. ही कवर्ड ऑलरेडी. सेम जालें फुडें विरेश बोरकर. Sir, I raised to speak on the resolution moved by Honorable MLA Kedar Naik. Speaker sir, आता चडशे जाण तरी चडशे पॉयंट घेतल्या आनी ज्यो टेंडन्सी केसीस आसा एग्रीकल्चर टेंडन्सी जावं मुणकारेल केसीस आसा हे सगळ्यांक येता. बाकीचे कलिग्सांनीय सांगला सगळ्यां कडेन येता. हांव स्पेसिफीक सांगपाक सोदता स्पीकर सर आयज अशें जाल्लें आसा म्हणजे म्हाज्या फुड्यान येयल्या 40 वर्सां 35 वर्सां पासून केस पेंडींग आसा अजून पर्यंत त्यो चालीक लागून आसा क्लियर करूंक ना. आनी एवरी टायम म्हटल्यार ते प्रत्यक्षात परत परत मामलेदारा कडेन वयता परत परत मामलेदार ट्रान्सफर जाता जावं चेंज जाता जॉयंट मामलेदार चेंज जाता. सो एवरी टायम तांकां परत परत वयचें पडटा. आनी गेले ते फावट जेन्ना आमी चाललेले ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की हेका लागून कितें करतले हेका लागून कितें तरी चेंजीस हाडटले ताणें सांगलेलें की स्पेशल ताका एक मामलेदार आसतलो म्हणून. आतां स्पेशल मामलेदार हांव नका अजून पर्यंत आसा काय ना कारण अजून पर्यंत सोल्युशन मेळना आनी ताकाच लागून हो जो रेजोल्युशन आसा तो रेज केल्लो आसा. तशेंच मामलेदार जेन्ना हें करता तेन्ना सांगलेलें की 6 मामलेदार म्हाका याद आसा 6 मामलेदार स्पेसिफिकली ह्योच केसीस घेवन बसतले म्हणून. आतां ते मामलेदार अजून पर्यंत येयल्या म्हाका मिनिस्टरा कडल्यान जाप जाय की मामलेदार रिक्रूट केल्या आनी स्पेसिफिकली ह्या मुणकारियल केसीस जावं टेंडन्सी केसीस आसा तांकां लागून कित्याक परत परत पावटी मारता डेटी तारीख पे तारीख जसो बाकीच्या आमदारांनी म्हटला तारीख पे तारीख ह्यो तारीख चालूच आसा. हांगा अजून पर्यंत स्टॉप जाल्लो ना. सीएमान आतांच सांगलें की ती करिबन 2,000 सुमार क्लियर जाल्ल्यो म्हणून. बट बाकीच्यो ज्यो इतली वर्सां आसा आनी जे बाकीचे कलिग्सान मेन्शन केला कंटिन्युअसली तेच मेन्शन केला की तांकां मुद्दम डेटी दिता. खरें आसा तें जशें तेंच्यांनी सांगलां की मुद्दम डेटी दिता डेटी फुडें धुकलिता भाडकार सांगता म्हणून डेटी फुडें धुकलिता अशें जावपाक जायना. आयज तेंच जाल्लें आसा आनी हेकाच लागून खंय ना खंय ह्यो उरलेल्यो आसा. सो ह्यो ज्यो केसी हांव जायना स्पेसिफिकली त्यो मॅटर्स जाय नाल्यार मिनिस्टरा कडेन दिता की 40 वर्सांचे इमेजीन 40 वर्स 40 इयर्स 35 इयर्स ही मॅटर्स म्हाजे कडेन येयल्ली आसा. बट एवरी टायम परत मामलेदारा कडेन जाल्यार परत डेटी वयता. सो अशें जावपाक जायना. एटलिस्ट तांकां कितें तरी आसपाक जाय. जावं खंय ना खंय ते मॅच फिक्सिंग करता अशें दिसता कारण तांकां परत गेले जेन्ना तांकां सांगता परत वयता परत डेट दिता परत डेटीर थंयच पावता परत तांकां थंय तापयता. म्हटल्यार हे मिनिस्टरान खंय ना खंय हे ज्यो ओल्ड केसीस आसा ह्यो पयलू पळोवपाक जाय. ओल्ड ज्यो 40 वर्सां 20 वर्सां 35 वर्सां आसा त्यो पयलू पळोवपाक जाय आनी मागीर न्यू केसीस घेवपाक जाय. कित्याक केसीस चालूच उरतल्यो पण क्लियर केन्ना जातल्यो हेजो एटलिस्ट आमकां कितें तरी थोडक्यान सांगपाचें की केन्ना केन्ना पर्यंत ह्यो टोटल केसी आसा त्यो क्लियर जातल्यो त्यो. तशेंच स्पिकर सर आतां आमचो MLA अजीत बाबान सांगलें की टॉयलेट ना अशें आमच्याय मतदारसंघान आसा. आमी सांगताले टॉयलेट दिना भाडकार NOC दिना. आमच्या एक सुल्लाबाट हितून ऑलमोस्ट 35 सुमार हेका टॉयलेट ना. आमी सांगता तेन्ना फकाणां मारता. आनी जेन्ना तुमी जो सस्टेनेबिलिटी गोल जो आसा तो 100% सांगता आमी थंय वयर पावयले म्हूण सांगता सॅच्युरेशन 100% जाल्लें आसा म्हणटा पॉयंट जाल्लो आसा म्हणटा. आतां तुमचो रुलींग MLA सांगता आमी सांगता तेन्ना फोटिंगपणां सांगता मात तुमचो रुलींग MLA सांगता टॉयलेटी ना म्हणून. सो ही सत्य परिस्थिती आसा आनी हेकाच लागून जे आमदारांनी जे अजीत बाबांनी सांगलेलें आसा की हे टॉयलेटी मेळपाक जाय प्रत्येक जाणांक रायट आसा
आनी जो रूल कितें तरी रूल हाडपाक जाय रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान हाडपाक जाय कितें तरी रूल हाडपाक जाय की बाबा मुणकारेल आसा जो टेनन्सी कोण आसा तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी कंपल्सरी दिवपाकूच जाय सो हे मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय आनी हे हाडपाक जाय थँक्यू स्पीकर श्री निलेश काब्राल. स्पीकर सर, जे आमचे ऑनरेबल कलिगान केदार बाबान हाडला हो इशू इज अ डेलिकेट मॅटर. हावेवर आय एम हॅप्पी दॅट ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो बाबूश बाब जो आसा तो कोर्ट जे सॅटर्डे चालू केल्या टू डिस्पोज ऑफ द केसीस तेजे आउटकम चालू आसा. आमी पळयता स्पीकर सर हो बील जे 1964 हाडले आनी रुल्स 1965 केल्ले कितलीं वर्सां जालीं. आमी आतां प्रायम मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट केला की राम जन्मभुमीचे इशू जो आसा हो सेटल जालो थ्रू सुप्रीम कोर्ट. लोकांचे आतां जाग्याचे इशू बाबूश बाबान सेटल करपाक जाय हे टेन्युअरा भितर अशें म्हाका दिसता. कित्याक जरी तरी कॉजी ज्युडिशियल ऑथॉरिटी जाली जाल्यार ही कॉजी ज्युडिशियल ऑथॉरिटी जी आसा म्हाका अजुनूय खबर आहा विजय बाब जेन्ना आशिल्लो तेन्ना सनसेट क्लॉज म्हणून मनोहरभाई पर्रीकरान हाडपाक केल्लो मागीर तेजो व्हडलो बोवाळ जालो आनी ही बेगीन जावपाच्यो केसीस त्यो कोर्टान वचपाक जाय पूण कोर्ट डज नॉट सी द सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल आनी दे आज फॉर डॉक्युमेंटरी एविडन्सीस म्हणून तो मागीर इशू जालो आनी मागीर तो परतून रिवर्ट केलो टू मामदाज आनी डेप्युटी कलेक्टर्स. म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर की हे इशू जे आसा हांवें पयला म्हाज्या मतदारसंघान खूब आसा हांव कंटिन्युअसली एवरी ब्रेस्ताराक एवरी मंथाक आय टेक द फॉलो अप्स ऑफ दीस केसीस आनी वेन दीस हॅपन्स देर इज लॉट ऑफ इंटरॅक्शन विथ फॉर डिस्पोजल. It is not that it is favorable or not favorable, that is not the lookout. But it should have continuity. And I have seen that the hearings, रोजनामा जे आसता, आमचे ॲडवोकेट भाव आमचे आसा, म्हणजे ते केन्ना येना, तो ॲडवोकेट येना, मामदार आसना, तांकां कोण पणजे आपयता आनी कोण मिटिंगे आपयता, कलेक्टर आपयता, अशें करून ते आय सीन द रोजनामाज, I can give it to you on record. So my request to Honorable Minister, and I am sure that he will do it, that you detach this from the regular mamdars. Detach this from joint mamdars. Joint mamdars are the areas which they look after. Mamdars are the administrative heads. So if you put it as you are the authority and make them independently work one mamdar every day, if whatever is convenient to you, where they hear the cases continuously. For that purpose, तांकां मिटिंगे आपोवपाचें ना, तांकां फक्त केसीस पळोवपाचे. Then I am sure within the next 3 years of your tenure, you should be able to finish majority of these cases. And it will be on record because what is happening, Speaker Sir, though family issues are there, this must be the third generation people. 1965 Act brought. This is the third generation of people who are fighting the Munkarel and tenancy cases. I don't know how many more generations. And generations are not increasing. That tree is increasing. Tomorrow it will surge that they are fighting for 1,000 square meters of land and that 1,000 square meters, each one will get only 5 square meters. Even that is not required to bury them or burn them. So, Speaker Sir, I will request Honorable Minister, I know he has got everything to do. It is only my small advice or my small request, I can say, that give dedicated mamadas for these cases, work from Monday to Saturday, and I'm sure he'll make a difference, which he has shown in the last few months. Even the collectors are very proactive along with the Honorable Minister to finish these issues. And whatever I have seen from my own thing, that issues resolved at the Mamadar Deputy Collector level for mutation, whatever Munkara elects, the courts hold on to. They do not revert back. So decisions made should be made in such a way that they are given dedicatedly cases for Munkarel and tenancy cases, so that once and for all, this issue is over, because you cannot expect 1965 matters in the court. Because when we see judiciary, law minister is here, he's not on the seat, but law minister has submitted his district court, his high court, his lower courts, all his number of cases which are there on the table of the house, which are monitored by somebody, and they find cases which are of a longer duration. You will never find cases of such 1960, very few of them, but most of these cases are for a longer duration. So I will request Honorable Minister to look into this matter seriously and find a practical solution for the betterment of the society and to give them the rights of Munkaralites. You have already brought a bill that if the government wants declared tenants under 16, under Munkara in Tenancy Act, that if the government requires, you can acquire that land.
So that is a good chapter what you have read, but I feel that you should bring हे तेणे करपाक जाय स्पीकर सर. I hope Honorable Minister will do it fast. Thank you, Speaker sir. श्री प्रेमन शेठ. जे प्रायव्हेट मेंबर रेजोल्युशन आमचो मित्र केदार नायकान हाडला तेजे बद्दल उलोवपाक रावला सर. स्पीकर सर, आफ्टर 1964 आमी आतां जर स्टॅटिस्टीक जर पळयलें जाल्यार खुबश्यो केसीस पेंडींग आहा, टेनन्सी केसीस. आमच्या मय मतदारसंघान कुडचिरे 1 ह्या भागाचेर तशेंच अन्य भागांचेर गव्हर्मेंट लँड जे आसा ते आमचे टेनंट्स जे लोकल आसा तेंचे मालकीचे ना. जे कसयतात इन पोजेशन आहा तांकां दिवपाक लागून तेंच्यांनी एप्लिकेशनाय मूव केल्ली आसा. पण जो निर्णय प्रलंबीत आसा हो निर्णय जर बेगींतल्या बेगीन सुटावो करतलो जाल्यार हे प्रायव्हेट मेंबर रेजोल्युशन बेगींतल्या बेगीन पास करचें. तशेंच बाकीचे सगळे आमचे कलिग्सांनी सांगलां की बेगीन जर निर्णय लागतलो. स्पीकर सर, पॉयंट ऑफ ऑर्डर. तो जे उलयता पळय न्ही तो गव्हर्मेंट लँडाचे विशय उलयता. दॅट इज नॉट कमींग अंडर दीस सब्जेक्ट. गव्हर्मेंट लँड कुळ मुणकाराच्या भितर येना. दॅट इज सेपरेट. ओके. बिलकूल केसीस भितर येना. ताचे तुजो सब्जेक्टूच चुकीचो आसा. वन येना. दॅट इज सेपरेट सब्जेक्ट. हा, नॉट इनॅक्युएटी. इट इज अ रेव्हेन्यू प्रॉपर्टी. एनक्रोचर. या ताका तो आनी हो सब्जेक्ट वेगळो म्हणून हांवें करेक्शन केलें. थँक्यू स्पीकर. मिनिस्टर रिप्लाय. Speaker sir, I stand to reply to private member's resolution moved by Honorable Member Kedar Naik. Speaker sir, the Munkar cases are governed under the provisions of Goa Munkar Protection for Eviction Act 1975 and rules framed thereunder. Similarly, the tenancy cases are governed under the provision of the Goa Agricultural Tenancy Act 1964 and rules. The Mamladars, joint Mamladars of respective talukas are the competent authorities to hear, adjudicate and decide the applications received under the Munkarial and Tenancy Act. Similarly, the deputy collectors of concerned talukas are the appellant authorities to hear, adjudicate and decide the appeal application filed by the parties against the orders passed by Mamladars, joint Mamladars. For speedy disposal of pending Munkarial and tenancy cases, Revenue Department, via order number 13/2022, RD I/1061 dated 14/9/2022, has issued directions for implementation by the revenue officials while dealing in revenue courts as under. Every effort shall be made to dispose the pending Munkarial and tenancy cases within a period of 1 year. No more than 3 adjournments in any particular case shall be granted till its final disposal, and the next date of hearing fixed should not ordinarily be exceeding 10 days. Both collectors shall designate special Mamladars who shall exclusively deal with Munkarial and tenancy court matters, and who shall ensure that hearings of revenue courts should mandatorily happen once date is fixed. The revenue officers shall ensure that in case due to prefixed engagement, if hearing on any particular dates will require to be adjourned, then prior intimation to both the parties and or their advocates on record shall be invariably given by way of SMS on their registered mobile number to avoid inconvenience and harassment to public. Speaker sir, both the collectors shall allot Munkarial and tenancy cases to Mamladars. Collectorate also to ensure fast disposal of cases. The special designated Mamladar shall also hold revenue courts on Saturday to ensure timely disposal of the cases. The Munkar and tenancy cases which are pending for more than 3 years shall be taken up for hearing on day-to-day basis and shall be disposed of as early as possible. The supervisory officer shall write to APRs of the subordinate offices based on their performance in disposal of revenue cases allotted to them.
Both the collectors shall ensure that final judgment and orders are delivered by Revenue Court within a period of 30 days from the date of hearing of the final argument, filing of written arguments. The additional collectors of North and South Goa, as per talukas allotted to them by order read in preamble at serial number 2, above shall on daily basis monitor the disposal of cases and shall submit weekly report to the Secretary Revenue. Both collectors should regularly review the performance and disposal of cases of all revenue officers subordinate to them and on monthly basis submit their report to government and performance of every revenue officer under their jurisdiction. Both collectors shall ensure that court monitoring cases app is duly implemented and updated for information of the litigants, advocates and general public. All the Mamladars shall ensure that the Munkar purchase cases and tenancy purchase cases are finally disposed of within a period of 6 months from the date of their filing, and no case, the purchase cases be kept pending for more than 6 months. Both collectors should analyze the pendency of cases in each taluka and properly assign the cases to revenue officers. The collectors shall designate the Mamladar having less pendency in other talukas for speedy disposal of cases by issuing appropriate orders for empowering the officers to execute the work. The collectors shall regularly assess the workload on the revenue officers. Speaker, sir, as per the High Court direction, both the collectors have issued orders for appointment of the special Mamladars exclusively for expediting the disposal of the cases of Munkar and tenancy cases. The Mamladar, Joint Mamladar, is also directed to take up hearing on Saturday to expedite disposal of cases. The monthly review meeting is held to review the disposal of various cases, including Munkarial tenancy cases, before all the Mamladars, Joint Mamladars in North Goa district by collectors and additional collectors. Time and again, instruction has been issued by this office to all the Mamladars, Joint Mamladars, to expedite the disposal of the Munkarial tenancy cases. Further, in spite of this time-bound administrative duty, law and order duty, election duty, disaster management, etc., the Mamladars and Joint Mamladars are striving hard to expedite the disposal of the Munkar cases. With the said direction, there are considerable numbers of cases disposed of. As far as district is concerned, in North District, tenancies cases 1,385, Munkar cases 1,072, tenancy appeal cases 145, Munkarial appeal cases 152. And in South, 730 tenancy cases, Munkarial cases 595, tenancy appeal cases 95, and Munkarial appeal cases 146 has been disposed. In the past, government had already bought a sunset clause in the Goa Agriculture Tenancy Act and Goa Munkarial Act. However, there was a huge outcry from the tenants and Munkar, as it would restrict their right after completion of the sunset period. Hence, in order not to face hardship and injustice, government was pleased to set aside the sunset clause. With the above experience, the government has no intentions of introducing a sunset clause to the above act. However, government endures to ensure disposals of cases utmost priority. Various amendments to Munkarial and tenancies are under considerations, wherein government is examining the proposal of removing issuance of fresh notices in purchase cases, empowering Mamladars to hear purchase cases as a continuous process. I assure the House and my colleagues that government is very serious in disposing all the Munkarial and tenancy cases and ensure their rights are duly protected. I therefore request Honourable Member to withdraw the private member's resolution. Yeah. स्पीकर सर, जे मिनिस्टरान नंबर्स दिल्या मुणकारियल केसीस नॉर्थ गोवा, साउथ गोवा, टेनन्सी केसीस नॉर्थ गोवा, साउथ गोवा,
देर इज नो डिफरन्स ऑफ लास्ट इयर्स फिगर्स. तू लास्ट इयराचे फिगर काढ. No, there is nothing to do about the difference of last year. Cases keep on coming. You don't go on the figures of which was there. No, not disposed. It's taking about pending cases. I am talking about these cases are basically disposed cases. What I just mentioned. पेंडिंग केसेस कितले आहा न्ही सांगलेले तुका. Pending cases, I will give you the. पेंडिंग केसेस दित ना तू. Pending cases were there, I think. See, pending cases in North Goa. No, pending cases are tenancy cases are 2,485. 2,000? 2,485. Sorry? These are total. North and South. Then Munkariyal cases are 2,059. Tenancy appeal cases are 541. And Munkariyal appeals are 374. Same. Last year tu what figure dila? No, but these cases keep on coming. It is not that Speaker sir, because of the sunset minister, clause. see, minister आमचो एकदम बरो मनीस. मिनिस्टर केन्ना इंटरफियर जायना कोणाक मुणकार करिनाका कोर म्हणून तो इंटरफियर जायना. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट you are a capable person, but I am talking about here that your mamledars are not working. Your joint mamledars are giving dates of 3 months, 4 months. जे तुवें आतां म्हटलां की एवरी सेकंड डे आपूण कोत्तलो, आपूण सॅटर्डे हे कोत्तलो, हेंचेर चॅक दवरपाक तुवें कोणाक दवरला? Who is going to keep a check on this? That's the reason what I said. No, I said what? See, I said the additional collection not Goa South collector as per talukas allotted to them via order read in Paramal at serial number 2 above shall on daily basis monitor and dispose of the cases and shall submit weekly report to the Secretary Revenue. So weekly report has been submitted to the Secretary. From Revenue. which date? Sorry? No, this is going to be implemented from which date? This is already implemented because not implemented. Speaker sir, minister is not aware. Saturday तो एकूय जॉइंट मामलेदारां अजूनही बसना. आम्ही थिंगा सद्दां वचपी मनीस. Baba बसलेले आहा. ना. I am ना, Speaker sir. And what I am that's the reason because of this why I am bringing it to your notice that if the joint mamledar wants to dispose a Munkariyal matter, he can finish it in 3 months or 2 months. तेका जाय जाल्यार. तो 2 वर्सां दवरिना. तो असोसोर तो ती केस थिंगात डेट आणि तारीख आणि डेट तीच दिता. ऑपोजिट लॉयर येता, तो सांगता आयज आपल्याक जायना, ज्युनियराक धाडटा जायना म्हणटा डेट. तो येता डेट घेता चल्लो. दुसरो लॉयर येता तो उगीत रावता. कंडिशन घातलेले आहा न्हू. Speaker sir, no delay so that no every time मुणकार जो असता तो गरीब असता, टेनंट जो असता तो गरीब असता. एक मिनिट. स्पीकर सर, एक मिनिट. तेंका 2-2 हजार रुपया आता फी त्यांची 2,000 झाली. अद्वोगादांची 3,000 झाली. थोडे जाण 1,000 घेता. Honorable member, 91 cases are disposed after sitting on Saturdays. Yes. स्पीकर सर, हांगासर 2 ऍक्ट आसा. मुणकार ऍक्ट आनी आगरचे टेनन्सी ऍक्ट. आगरचे टेनन्सी ऍक्ट 1964 आयला आनी लँड टू टिलर ऍक्ट 20 एप्रिल 1976. लँड टू टिलर ऍक्ट जे जमनी शेतकार कुळांक मेळपाच्यो तो 20 एप्रिल 1976 आनी मुणकार कायदो 1975. मुणकार कायदो 1975. मिक्स उलयता. मंत्री रिप्लाय करा. मिनिस्टर. स्पीकर सर, ना हांव एकूच प्रश्न म्हाजो असो आहा. सी, वी आर डिस्कसिंग दीस मॅटर फॉर द लास्ट 12 years. स्पीकर सर, आय कॅन गिव यू सर्टन केसीस इन बार्देज तालुकात ज्यो मुणकारियल केसीस. हांव मुणकारियल उलयता. मुणकारियल केसीस आर गोईंग ऑन फॉर 3 years, 4 years, 5 years, 8 years. आम्ही प्रॅक्टिकली फोन मारलेला. आता याचे रिझन कितें आतां? हो मामलेदार आतां ट्रान्सफर जालो, जॉयंट मामलेदार थिंगा ट्रान्सफर जालो. तो येवन म्हणटा आय एम स्टडींग द मॅटर. ती दुसरो लॉयर येता, डेट घेता चल्लो. म्हणजे ऑपोजीट जो भाडकार आहा, जो तर तो भाडकार आपल्या मुणकाराक मुणकार करूंक सोदिना जाल्यार हे लांबत वयता. आनी कितलो तेंप म्हणून तेणी रावपाचें हेचो प्रश्न आहा. तेणी आनी कितलो तेंप रावपाचो मुणकार जावपाक, टेनंट जावपाक. आतां टेनंट्सी सेम इशू आहा. भाडकार कितें म्हणटा, येदें व्हडलें शेत आपलें, आपूण अशेंच दिवं. तो कोण तरी येयला म्हणटा, कोण येयला म्हणटा, कोण एकलो कोण घेवपाक येयला म्हणटा. तो आपले टेनंटा सकट इकते घेता म्हणटा.
आय एम रेडी टू बाय विथ द टेनंट म्हणटा यू डोंट वरी आयल सेटल द टेनंट. तो वयता थिंगा आनी शेत नागोरपाक लागता. म्हणजे कोण जो कोण तेका डील करता पळय तो मनीस तो येता आनी शेत नांगरूंक तो लागता. कोण टेनंट न्हू, भाडकारूय न्हू, भाडकाराचो मनीस कोण तरी भायलो. स्पीकर सर, आय एम एक्सप्लेनिंग टू हिम द फॅक्ट why the tenant is being denied tenancy is that somebody else is tilting now. तो काडटा आनी आपूण लायता म्हणटा आनी तेजे खातीर तो टेनंट जो आहा तो भियेता मागीर तेजे हितून हे येता बाउन्सर येता, शेतान बाउन्सर येता. विजय सांगतलो तुका. विजय हांव उलयता ते सारकें सांग ताका मिनिस्टराक सांग. हेचेर तूं कितें करतलो काय म्हणटा हांव. हेचेर कितें करतलो. बी स्पेसिफीक तुमी. See, as far as I understand, now you told me 8 years. There was, when I was sitting in my office, there was one person who came to me. He's saying my tenancy case has been pending for the past 23 years. I'm aware there are some cases, but we need to see. We are finding a solution basically to see that these cases are handled and in time bound. That is the reason we have given direction. The collector is monitoring. Then after that, secretary is monitoring. Honorable Chief Minister is monitoring. स्पीकर सर, एश्युरन्स हावजान दिता, हांव ना म्हणना, मिनिस्टर एश्युरन्स दिता आपूण हें करतलो म्हणून, पण प्रॅक्टिकली ग्रावंडार काम जायना म्हणून हांव मिनिस्टराचे नोदरे काडून दिता. प्रॅक्टिकली काम जायना. We are working on that same direction, what you are saying. Now that is the reason I'm saying after working even on Saturdays, 91 cases has been cleared. ना फुडल्या हिंगासर ह्याच सभागृहात फुडल्या फावटी will you give us the how many cases are completed? Sri Michael Lobo, 1 minute. Sorry, I'll tell you. Completion of cases. Michael Lobo, 1 minute. आनीक केसीस घालतले मागीर पेंडिंग जे चालू आहा पळय ते उलयता हांव. चालू आहा पळय त्यो Day to day. 1 minute. हां जालें. And another, the honorable member raised one minute. The honorable member raised some issue regarding a Munkariyal toilet. You are asked that as far as toilet. See, Munkariyal has a right to apply for a toilet through Mamladar under section 7 if denied by Badkar. Speaker sir, specific विचारपाक सोदता. ना दुसरे. आता स्पेशल मामलेदार आसा. म्हाका फक्त विचारपाक जाय की कितले स्पेशल मामलेदार आसा ते टेनन्सी आनी मामलेदार ते एक्झॅक्ट कितले आसा ते सांगपाक जाय. कारण स्पीकर सर मिनिस्टर म्हणटा की सॅटर्डे बसता म्हणून, मात स्पेशल मामलेदार कितले आसा हेच्या पयलीं तेंच्यान सांगलें स्पेशल मामलेदार आनी ते We were shortage of Mamladars. Now I just want to answer how many Mamladars are there. Recently we have recruited 13 Mamladars. Yes. So आता every Mamladar, every Mamladar basically is working on this tenancy matters. No, not every Mamladar. You told me last time that you will assign a special Mamladar. Last time you had told. Special Mamladar specifically for tenancy and Munkariyal matters. Whichever Mamladars are hearing this Munkariyal or tenancy matters, those Mamladars are hearing. No, the same Mamledar, because we know about Tiswadi Mamledar, the same Mamledar is taking the matters. Tiswadi Mamledar, there are 4 Mamledars in Tiswadi. I just want to know how many special Mamledars are there for tenancy and Munkariyal matters. बसून घे. Appoint केला काय ना इतले काय फुडें करपाचें आसा नाल्यार तेय सांगपाचें. Per Taluka, 1 special Mamladar has been appointed for handling the cases in both tenancy and Munkariyal cases. Taluka. It's appointed? Yeah. Specifically for handling this case. Yes. Along with the other case. Okay. Other cases can speak in मानाधिक वांगड्या जालें न्ही डिस्कशन जालें. ओके. मानाधिक वांगड्यांक तुमचो ठराव बाब केदार फाटी घेता तुमी मान्य आसा. Kedar Naik had rushed somewhere. So he had authorized me to, based on the assurance of the minister, to withdraw the. प्रश्न असो आसा ठराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. ठराव फाटी घेतलो. रेजोल्यूशन नंबर 4, श्री कार्लोस फेरेरा. Yes. Honorable Speaker, I move the following resolution. This House resolves that due to the circumstances by which Goa, Daman and Diu came to be liberated from Portugal and the consequent conferment of Indian citizenship on those erstwhile Portuguese nationals,
the Government of India be requested to permit dual citizenship to those covered by the Goa Demand and Due Citizenship Order and who have since registered their births in Portugal by virtue of the Portuguese nationality law as in force, and until such time, those who were under such belief that they had not acquired foreign citizenship by mere registration of their births in Portugal be permitted to cancel their Indian passports and obtain OCI cards. Honorable Speaker, ki zada. Speaker, sir, dual citizenship is not permitted as per the provision of Article 9 of the Constitution of India, read with the Section 9 of the Citizenship Act 1955. I know that it is not permitted, but it is a request that we request the Government of India to make this. That is why I know it is not permitted under Article 9 of the Constitution and also under the Citizenship Act. Now, what has happened here in Kidzala, once Goa became part of India, by virtue of citizenship order, people were conferred with the citizenship of India. So while they still were Portuguese citizens, they were given the Indian citizenship. So they were not voluntarily who became citizens of Portugal. They were already given an Indian citizenship. Now what has happened is, when they were registering their births, because Portugal allowed people to register their births, so when they registered their births, many people got a BI. You know what's the BI is? Billet de Identidad, which is identity card. No, so... Yes, and therefore, under that belief, just by having an identity card, the people believed that there was no citizenship conferred. There is also a letter, a communication by the Honorable NRI Commissioner, Dr. Wilfred Menezes Mishkita, which I am placing on record of the House. Thank you. Where he says this word, because our Honorable then Chief Minister Manohar Parrikar had said that he will try to sort out this issue with the Government of India. And there was a delegation which went to Delhi. One copy is given for you. No, एक copy extra. You can give directly that one. One extra copy is there. One for the Honorable Speaker, one is for the Honorable Chief Minister. This is his letter. Look at the second paragraph. He says, it's a pleasure interacting with you and all that, with all these people, which means Honorable Minister for External Affairs, Honorable Chief Minister, and other senior official Minister of Home and External Affairs. Now look at the third paragraph. Secondly, not every Goan born before liberation become a Portuguese citizen by default, and that her registration of birth in Portugal, as per the existing Portuguese laws, will entitle the said person to possess Cartão de Cidadão. And it is this document only, namely Cartão de Cidadão, which makes the applicant a Portuguese citizen. This clearly implies that registration of birth is just the beginning of the process to obtain Portuguese citizenship through Cartão de Cidadão, and the registration of birth by itself in no way gives the applicant the right to be a Portuguese citizen. Billet de Identidad or identity card has been withdrawn, and instead now they have introduced Cartão de Cidadão, which is identified as a Portuguese citizenship. And the Portuguese passport is a travel document that facilitates travel to Portugal, and Cartão de Cidadão is the most important document as far as Portuguese citizenship is concerned. And that is why we repeatedly pointed out at our meeting conveyed by the Honorable Minister on October 29, 2014, that no Goan who has his birth registered in Portugal can travel to that country without obtaining a visa from the Portuguese consulate in Goa. Those having Cartão de Cidadão do not need such a visa, which goes to show that only these people are considered as, by Portugal as having Portuguese citizenship. So why I'm saying this is, NRI Commissioner had gone and he himself has given an official communication. Many people have believed that by mere registration, they are not getting a citizenship. But the fact is, otherwise what has happened? The law of nationality gives a person who registers the birth attributes of Portuguese nationality, which means virtually the citizenship. But he has not got the card. He has not got a passport. Many people have taken time to obtain that cartão. Many people have taken time to obtain a passport. What is happening is when they are going to surrender the passports, they are faced with a situation by asking when you registered your birth. And when they are going back there, they say you registered then, you may have got your card later, you might have got your passport later, but you became a citizen then. Even to surrender the Indian passport and get the Portuguese passport, they have to have a valid passport, which means they have to renew that Indian passport. So they are in a quandary now.
they renewed it, and then the passport officer is issuing them notice of revocation by saying, you renewed a passport after registering your birth, and therefore I'm revoking your passport. The effect of the revocation is this: they don't get an OCI card. They won't be entitled to OCI, and they have a visa complication. So how do we help these people? Because they have not made anything. Many of them have not even moved out of Goa. The old people, there are old people who have registered, who have done this registration for the benefit of their children. The children have registered further and they have moved out, but they're still here. So now how do we help these kind of people? It is only by requesting the government of India that if we can do this... You meant to say they are not having the Portugal passport? They have not obtained the Portuguese passport. One more, I'll just come to one more thing. We have a case in hand where there was a member of this August House by name of Caitan de Silva. Clearly, every document which we have seen, which was in public domain, showed that he has registered his birth in Portugal. Yet, there was a petition filed in the High Court. The High Court directed the government of India, because it is under Section 9 of citizenship, only the central government can decide on that issue of citizenship. So, government of India had to decide. They failed to decide, a contempt was moved, and finally they took a decision. And I'm placing on the table of the House that after he having registered his birth in Portugal, the government of India, by an order dated 31st January 2017, said this: in exercise, 2 copies are there just to be given. Yeah. In exercise, and I'll just... In exercise of powers conferred on it under Section 9(2) of the Citizenship Act 1955, and in pursuance to Honorable High Court of Bombay order dated so-and-so, the undersigned, having examined all the papers, documentary evidences placed before me, and after hearing the aggrieved party, is of the firm opinion that Sri Caitan R. Silva, son of Sri João Roque Silva and resident of so-and-so, Vaswada, Benali, Goa, is a citizen of India and not a Portugal national. So, see the circumstances, it can't be one has one order and other has a different order. People are confused what is the situation. So I think if we can just help them, I'm not saying government of Goa can take a decision. All that we can do is we can take a resolution, so we can forward to the government of India, and the government of India can take a decision. I'm not saying that immediately they should give us a dual citizenship. It's a very complicated thing. I know that even it has ramifications, political and economic. And so the government of India will take its time to take a decision. There's the Indian diaspora which is demanding it. The Singhvi report is there also in favor of it. Yet they said we will start with the PIO, OCI card and everything started. And it's virtually giving another citizenship, but not all full-fledged citizenship, your OCI cards. So this is my request. And there is the office memorandum of the Passport Office, the Ministry of External Affairs. I'll just give this one. I'll read the copy. Meantime, I'll just point out what it is. Here, the question has been, when do they surrender the passport? So the time limit has been given of 3 years from the date of acquisition. Now, these people have not applied even within 3 years. They've applied beyond 3 years for surrender of their passport. So the question has become now, if you have crossed the 3 years, they're not giving you a chance to surrender. They're giving you a revocation of the passport. So this is here, who person acquires Indian passport in the capacity approaches this so-and-so within 3 years of acquisition, foreign national for surrendering, he does not use the Indian passport after 3 months of the grace period. So these are all conditions which they have said. And I think that if we can help the people, I think it will be going a great way, because people who are actually having done the registration have never had that intention of going and settling anywhere out of India. Even the citizenship rules speaks of the proof of citizenship will be upon acquisition of the passport, foreign passport. I'll just read that rule.
where a person who has become a citizen, Indian citizen by virtue of Goa Damanian Citizenship Order or the Dadra, Nagar and Haveli Citizenship Order issued under so and so holds a passport issued by the government of any other country. That is the one, foreign passport. The fact that he has not surrendered said passport on or before 19 January 1960 shall be conclusive proof of his having voluntarily acquired citizenship of that country before that date. And one more thing, the fact that as Indian citizen, this is rule 3, fact that a citizen of India has obtained on any date a passport from the government of any other country shall be conclusive proof of his having voluntarily acquired a citizenship of that country before that date. So the passport, the government of India itself by the rules is accepting that will be the conclusive proof of having acquired a citizenship. So my request is that at least we look at it leniently, and if the government of Goa can and our house can take a decision in this regard. I'm obliged. Yes. Before going ahead, फुडले उलयतले ताच्या पयलीं तुमी इश्यू रेज केला. इट इज अ सिरियस इश्यू आनी इट इज एन हेल्पफूल फॉर दी सिटिजन्स. म्हणजे हेजे नंबर कितलो आसतलो म्हाका खबर ना. आमचोय कन्सर्न तो आसा की तांकां मदत करपाक जाय. वी आर विथ यू फॉर दीस. But this matter is related to the Ministry of the External Affairs, Ministry of the Home Affairs. Instead of passing the resolution, already I had done the letter had gone to the Home Ministry, so that we can follow up this with the Home Ministry. I personally will call you also for an External Affairs. ताज्या पयलीं ताका कितें उलोवपाक जाय. But issue is a genuine issue. We are ready to help for this. तूं उलय त्या पयलीं. स्पीकर सर, हांव म्हाज्या मुख्यमंत्र्याक करेक्ट करूंक सोदतां. तो म्हणटा वी आर विथ यू. आमी परते म्हणटात वी आर विथ यू. जेन्ना कायतू तुमकां सपोर्ट करतालो तेन्नाय डबल इंजीन आशिल्लें. तेन्ना मिश्कितान दिलें की बाबा तें तशें न्ही म्हणून. आतांय तुमचे मंत्र्याचेर एक एलिगेशन आहा. खरें म्हणना हांव तें. सो वी आर विथ यू. सेकंड, तुमचो प्रेजिडेंट जो राज्यसभेचो खासदार आसा ताणें हेंच मूव केलां, आमी मूव केलां तें राज्यसभेन. तेंच डिमांड केलां ताणें की अशें तुमी कॅन्सलेशन करूं नाकात म्हणून. सो आमी कांय नवें करना. आमी तुमी थंय करता तें आमी हांगा करतात. आनी तुजो डबल इंजीन सरकार आहा. सो तुवें तें करून घेवंक जाय. तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता. मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स, एक्सटर्नल अफेर्स सगळे इनवॉल्ड आहा, आमकांय खबर आहा. आनी तातूंत एक स्टेटमेंट आहा एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टराचो, दॅट ड्युअल सिटीजनशीप इज अंडर कन्सिडरेशन. ही हॅज नॉट डिनायड. दो लिगल पोजिशन इज दॅट ड्युअल सिटीजनशीप इज नॉट अलाउड, ही हॅज सेड इट इज अंडर कन्सिडरेशन. कित्याक आयचो प्रधानमंत्री सगळ्यान म्हत्व चड डायस्पोराक दिता. इवन BJPची 2014ची कॅम्पेन भायर इंडियेचे भायर पयलीं सुरवात जाल्ली, मागीर इंडियन आयली. सो स्पीकर सर, आमी उलयतात ते डायस्पोरा खातीर. सेकंड, ते सगळे गोंयकारूच. म्हणटकर एक अशें आहा की थोड्या गोंयकारांची परिस्थिती आज अशी जाल्ली आहा की हांगाय ना आनी थंय ना. ते खंय आहा. ताणें बाब कालुसान सारकें तुमकां लिगल पोजिशन सांगलां. हांव अदवोगाद न्ही, पूण सादे कोंकणीन जर सांगतलो जाल्यार ते हांगाय ना थंय ना आनी ते गोंयकार. आमी तांकां सगळे वळखतात. आतां पळय बेन्सी सांगता की बापूय जर रेजिस्टर्ड जाल्लो आहा जाल्यार भुरगीं आनी बायलूय गेली म्हणून सोमतीच कितें तरी आयल्या खंय ऑर्डर. हें म्हाका खबर नाशिल्लें, हें ताणें सांगलां. सो स्पीकर सर, इश्यूज दोन आहात. एक इश्यू कितें, द प्रोसेस फॉलोड टू रिवोक द सिटीजनशीप, आनी दुसरो सिच्युएशन फेस्ड बाय दोज पेरंट्स हू वर बॉर्न बिफोर 1961 who registered their birth so that the children could acquire Portuguese passports, or individuals born before 61. पहिले केसीन पासपोर्ट कॅन्सल करप म्हणजे ती अगेन्स्ट नॅचरल जस्टीस. आनी नॅचरल जस्टीस इज अ युनिवर्सल रायट. स्पीकर सर, इफ यू वॉन्ट टू डिप्राइव समबडी ऑफ देअर इंडियन सिटीजनशीप, गव्हर्मेंट हॅज टू फॉलो सेक्शन 10 ऑफ द सिटीजनशीप एक्ट. सेक्शन 10 कितें म्हणटा, सेक्शन 10 कितें म्हणटा तें तुका हांव सांगता. हें सगळें आसा, बट आय डोंट वॉन्ट टू गो इन टू लिगलीज, कित्याक आमी कांय अदवोगाद न्ही. पुणून ताका प्रोसेस आहा. प्रोसेस इज वॉट? प्रोसेस इन शॉर्ट इट इज दॅट द पार्टी हॅज टू बी हर्ड बिफोर यू कॅन्सल द पासपोर्ट. यू कांट जस्ट समरली कॅन्सल इट. सो स्पीकर सर, बेजीक म्हणटा तें आर्बिट्ररीली कॅन्सल करूंक जायना. तिसरें कितें आहा, MEAचो सर्क्युलर आशिल्लो. हो सर्क्युलर इतले ते पब्लीक कित्याक केलो ना? आतां सडनली 15 ते 20 वर्सांनी उठतात आनी तुमी सांगतात की एक पर्टिक्युलर सेक्शन म्हणजे हेंच ना म्हणून, ते इंडियन सिटीजनूच न्ही म्हणून. हें 20 वर्सां न्हिदलें कित्याक? आनी 20 वर्सांचें मॅक्झिमम पिरियड डबल इंजिनूच आशिल्लें.
सो आमी ऑल ऑफ अस आर रिस्पॉन्सिबल स्पीकर सर. सो आता स्पीकर सर हाजेर येवया. What to do about the people who have registered their birth in Portugal but want to remain Indian citizens? अशें धरया की हांवें रेजिस्टर केलें, म्हजो बर्थ केलो रेजिस्टर, कितें म्हणटात रे ताका, वॉट इज इट कॉल्ड? ना इट्स कॉल्ड, वॉट इज दॅट प्रोसेस? ना रे ताका ना इन्स्क्रिप्शन हांव तें हांवें केलें, पूण म्हाका इंडियन सिटीजन उरपाक जाय. हांवें मागीर कितें करप? स्पीकर सर, पॉंडिचेरीन एक ऑर्डर आसा, इट इज कॉल्ड सिटीजनशीप पॉंडिचेरी ऑर्डर 1962. ते कितें म्हणटात? वेन अ पर्सन वॉज अ मायनर ड्युरिंग लिबरेशन. एक मिनट मोशन कर. Under Rule 16, the rule of procedure and conduct of business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those who favor aye. Aye. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, पॉंडिचेरीन असो कायदो आहा. पॉंडिचेरी वॉज अ फ्रेंच कॉलनी. थंय कायदो कितें आहा की जेन्ना मनीस 18 वर्सांचो जाता आनीक ही वॉज मायनर बिफोर लिबरेशन, म्हळ्यार ही वॉज रजिस्टर्ड देर, जाल्यार ही गेट 6 months आफ्टर ही 18 years ऑफ एज, ताका फ्रेंच जाय काय इंडियन जाय हो चॉयस करपाक मेळटा. अशे भशेन आमी कित्याक करूंक शकना हो म्हजो प्रश्न आहा. स्पीकर सर, 1961 पयलीं जे कोण गोंयकार आशिल्ले ते सगळे पोर्तुगेज सिटीजन. तूं कितल्याय पोर्तुगालाक गाळी मार, ते सगळे पोर्तुगेजूच. 61 पयलीं हांव न्ही, आमी अर्जेंटिनियन बट नॅचरलायज्ड. कितें रे? सो द पॉयंट इज सगळे पोर्तुगेजूच. तुम्ही कोणूय जर म्हणटा ते पोर्तुगेज म्हणटा, आनी केन्ना केन्ना आमचो प्रधानमंत्री विवा पोर्तुगालूय म्हणटा, ते तुमी मागीर म्हणटले हांगा. विवा पोर्तुगाल म्हणपाक कितें लज दिसूंक जायना? कॉस्टा म्हणून आशिल्लो तो गोंयकार आनी ताजे बरोबर आमचे प्रधानमंत्र्यान म्हणिल्लें हा विवा पोर्तुगाल म्हणून. त्या म्हणजे तुम्ही म्हणटाले विवा पोर्तुगाल म्हणल्यार गाळ म्हणून, तशी गाळ न्ही ती. स्पीकर सर, एक कितें केलां, लोकांनी कित्याक पोर्तुगीज सिटीजनशीप रजिस्ट्रेशन केली? भुरग्याक एक बरो फुडार दिवपाक, आनी कांय न्ही. तें तो पोर्तुगालाक वचून रावपाक न्ही, ताका इयून एक चॅनल मेळपाक, एक ओपनिंग मेळपा खातीर ताणें केल्लें. सो एक्सटर्नल अफेर्साची जी ऑर्डर आसा, जी अंडर सेक्शन 7 ऑफ द 1955 सिटीजनशीप एक्ट, ही ऑप्शन हातून ऑप्शन दिवपाक मेळपाक जाय इंडियन सिटीजनशिपाक. तुका इंडियन सिटीजनशीप जाय वो नाका, हें दीस इज वॉट वी नीड टू डू. स्पीकर सर, अशें जर तुमकां दिसता की एक पर्टिक्युलर कम्युनिटी डिसफ्रँचायज जातली म्हणून, हें जालें जावन तुमी एक तकलेन धरा, चड गुजराती आहा हातून, मोर गुजरातीज वील गेट डिसफ्रँचायज देन सम कॅथलिक्स. डोंट थिंक सगळे रजिस्टर्ड जाले ते दादरा नगर हवेलीच्यान खूब जातात. सो स्पीकर सर, वस्तुस्थिती अशी आहा की आमकां सहानुभूती आसपाची गरज आहा. कित्याक हें सगळ्यांक हें ओपोजिशनाचें आनी CM म्हणटा ते वी आर विथ यू न्ही, वी आर विथ यू. तुमकां प्रॉब्लेम आहा हो, आनी तुमचे राज्यसभेचे खासदार आनी पार्टी प्रेसिडेंटान वयर काडिल्लें आहा. म्हाका खात्री आहा की तुमी आतां तें डबल इंजीन दाखोवचें, इलेक्शनाचे पयलीं हो इश्यू सॉल्व करचो. थँक्यू. विरेश बोरकर. Speaker, sir, I raise to support the resolution moved by Honorable MLA Advocate Carlos Ferreira. Speaker, sir, खूब गरजेची आनी खूब इम्पॉर्टंट जी गजाल आसा, आतां आमच्या कार्लोस बाबान सगळें एक्सप्लेन केल्लें आसा, पण सांगपाक सोदता की जे आयज गोंयभरान कितलेशे जाण आमचे भाव भयणी ह्यो आउट ऑफ गोवा आसा, UK आसा, आनी पुर्तुगेज पासपोर्ट थोड्यां कडेन आसा, थोड्यां कडेन OCI होल्डर्स आसा. आतां OCI होल्डर्स ओवरसीज सिटीजन आसा. पुर्तुगेज पासपोर्ट थोड्यांक आतां जशें सांगलें त्या भशेन जो रायट आसा, हो रायट तांकां मेळोवपाक जाय, रिन्युअल करपाक रायट मेळोवपाक जाय. मात आतां अशें येयलां, आतां रिसंटली म्हाका पासून खूब जाणांनी मॅसेजीस घातल्यो, तितून क्लियर कट हें दिता की रिन्युअल पासून करपाक मेळना. समज तो आपणाचे एक्झिस्टींग पासपोर्ट आसा, इंडियन पासपोर्ट आसा, आनी इंडियन पासपोर्ट रिन्युअल करपाक वयता, नाजाल्यार तो रिन्युअल करूंक मेळना. सो हें खंय ना खंय जे ऑलरेडी आसा तांकांय तुमी डिक्लायन करता. सो सेंटर गव्हर्मेंटाक खंय ना खंय हें पावोवपाक जाय की बाबा हो इफेक्ट जाता आनी इट वील इफेक्ट ड्रास्टिकली. आतां मेन म्हटल्यार आतां थोडे जाण म्हणटले की आमकां कांय फरक पडना, मात फरक पडटलो, गोंयाक फरक पडटलो. कारण जी इकॉनॉमी आसा, आयज कितलेशे जाणांचो इकॉनॉमीक सोर्स जो आसा तो हांगा बँकीन आसा, गोंयच्या बँकीनी आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कितलेशे फिक्स्ड डिपॉझीट आसा ते हांगा इन्वेस्टमेंट करता, भायरसून येवन इन्वेस्टमेंट करता, आनी ते गेल्या कित्याक आयज खंय ना खंय तांचें काम धंदो मेळना, तेका लागून आयज थंय पावले ते.
आनी ताका लागून खंय ना खंय तांकां सपोर्ट करपाक जाय. आनी आतां बाकीच्या कलिग्सांनी डिस्कस केल्लें आसा की कितें लिगल हें आसा तो लिगल क्लॉज कितें आसा तो. मात हो आमच्या गोंयच्या थ्रू आतां गोंयांच्या थ्रू थंय पावपाक जाय, सेंटराक पावपाक जाय आनी हेजेर कितें ना कितें एक्शन प्लॅन करपाक जाय. आतां राज्यसभा जो आमचो राज्यसभा MP आसा तेणेनूय थंय मांडलेलें. तशेंच आमच्या विधानसभेन एक रेजोल्युशन हें पास जावपाक जाय, तें रेजोल्युशन वयर पावोंक जाय. आनी म्हाका दिसता सगल्यांनी सगळे जे मेंबर्स आसा तेंच्यांनी हें रेजोल्युशन सपोर्ट करपाक जाय, कारण हो खूब गरजेचो आसा. फाल्यां तांकां रुलींग MLAंकूय येतले, तेंचे वोटर्सूय येतले की बाबा असो इशू जाला म्हणून, आनी हो इशू आमकां इफेक्ट जाता म्हणून. कित्याक आयचो पासून म्हाका आयज पासून एक रिपोर्ट येयला की तो आपणाच्या भुरग्याक रजिस्टर करपाक गेलो रिन्यूवल करपाक लागून, पण रिन्यूवल जायना. आतां इंडियन सिटीजन ऑलरेडी तेजे कडेन आसा, पण ती रिन्यूवल जायना म्हटल्यार फुडें खूब प्रॉब्लेम जातलो. सो हेजेर खंय ना खंय आमी सगळे विधानसभेचे मेंबर्स जे आसा सगळ्यांनी डिसिजन घेवपाक जाय. आनी हो जो आमचो कन्सर्न आसा हो वयर सेंट्रलाक पावोवपाक जाय, इतलेच मागणी आसा. आनी म्हाका दिसता सगळे आमचे हे विधायक आसा ते ही फुडें व्हरतले. थँक्यू. येस, श्री क्रूज सिल्वा. Speaker, sir, I stand to support the resolution moved by Advocate Kalus. Speaker, sir, Goan migrated in the early 20th century onwards as the Portuguese could not provide employment opportunities. Immigration created a unique model of remittance economy which brought affluence in the village. Due to their food habits, knowledge of English, and their assimilation with the Western world, more Christians migrated to other countries. After liberation also, Goans worked on the ships and in the Gulf. And with the European Union formation, they started working in European countries using Portuguese passport. Speaker, sir, registration of birth in Portuguese is a privilege provided to Goans by the Portuguese government. Many are not aware that registration of birth amounts to Portuguese citizenship. Many take passport to go to other European countries for employment. Speaker, sir, there are two types of people, a section of which takes Portuguese passport and the other section which register the birth to facilitate their children to take their Portuguese passport. By Portuguese law, registration of birth amounts to Portuguese citizenship. Many are not aware of their legal position and are caught in a web of being declared Portuguese citizens by sheer ignorance. Grant of OCI status is a right of all citizens and that cannot be denied to those who have taken Portuguese passport or who have registered their birth in Portuguese. In view of a privilege being provided by Portuguese government to register their birth to those who have not taken Portuguese passport, the central government must work out a scheme of providing amnesty in case they have not taken passport. Dual citizenship is a progressive step. Almost half the world accept dual citizenship. The government of India should propose grant of citizenship as no issue of security or economy are involved, taking in consideration that the OCI provide for multiple visa-free entry to the country and impose no economic restriction on OCI holders. Thank you, sir. Sri Alton de Costa. Speaker, sir, I rise to support the resolution moved by my colleague, Advocate Kalus. Speaker, sir, first let me bring to your notice that this government should safeguard the interest of Goans in this dual citizenship and OCI cards. Speaker, sir, muddo basic karan amge goinkar to move abroad is for a better living and a fine employment. And magsta sarkaran oilan choda adar korpa da kidein nokryank inga jogni datai anik nokriyo nai. So this is the basic need for, means that was a thing need to go travel abroad. So I feel that sarkaran much delay, we should support them. And in fact, they have continued their connect with our motherland. Goinkara ingte mo kaha, todi dal mai pai tingala burigi hai, burigi tingala mai pai inga. Speaker, sir, and that foreign exchange and revenue what they get from foreign countries like England, it brings a lot of revenue. So I feel that this resolution, this government should adopt and support. Thank you, Speaker, sir. Yes. Sri Venji Vegas. Because, sir, I stand by to support the resolution placed by our colleague Shri Kalus. And Speaker, sir, what I would like to put down is, Speaker, sir, आज गोंयकार जे भायर गेलो आहे तांकां दोन भाशेन त्रास जालो आहे. एक त्रास जे कोणे आपल्यागे बर्थ रजिस्टर केलो ते आज सांडलो आहे. बर्थ रजिस्टर केलो
पूण तेमकां पासपोर्ट इंडियन आहली आनी आतां तेंगेली जी भुरगीं आहाय तेंगे जी भुरगीं आहाय हेज्या मुखार तेंगे भुरग्यांक आतां न्यू क्लॉज येयला ते 18 years एंड अबव जे जाच पयलें पायको समज बर्थ रजिस्टर केलो हा पासपोर्ट हा पोर्चुगीज पासपोर्ट हा आनी तेगे भुरगो 18 years सकयल हा 10 वर्सां भुरगा आनी पासपोर्ट रिन्यू करपा जाय इंडियन पासपोर्ट सो इंडियन पासपोर्ट रिन्यू करपा जायना म्हणजे त्या भुरग्याक परत खंय वचपा जाय शिकपा वचपा जाय तेका पासपोर्ट ना सो बेजिकली ही डजंट हॅव अ ट्रॅवल डॉक्युमेंट बिकॉज हीज फादर हॅज अ पोर्चुगीज डॉक्युमेंट or he is registered over there. So this is one issue which is now coming up over all everywhere. कित्याक 2-3 दीस जाले हेच चलता काल येयला हे. So now we have to intervene into this because I have shared Home Ministry के वेबसायटीचेर एक नोटीस येता आनी त्या नोटिसाचेर म्हणटा Indian citizen desiring to renounce the citizenship of India may please note that if any persons either the father or mother ceases to be a citizen of India under subsection 1 of Section 8 of the Citizenship Act 1955, every minor child of that person shall cease to be a citizen of India under subsection 2 of Section 8. So, आता इतू आम ट्रॅपां सगळे पडटाय ऑल नॅशनलिटीज जे आहाय ते सेफ आहाय पूण आमगे आतां इतले जे गोंयकारूय आहाय नॉन गोवन्स दुसऱ्या स्टेटीन तुले आसतले कितले जाण एश कोन हे सिट्युएशनाक पडलेले सो इमिजिएट रिलीफ हाडपाचो फॉर दीस पर्टिक्युलर बाय एमेंडींग नाजाल्यार कितें जातलें because sir tension rise जायता if you see today on the website of theirs there is lot of stress going on it could lead to unnecessary reaction of people for no reason gorje भायल कोणी कितें suicide करपा attempt करपा शकता कोणी कितें करपा शकता so I think immediate action has to be taken and I think this matter has to be resolved with at least some assurance that आमी आमगेलो सरकार हिंगसोन सेंट्रला होम मिनिस्ट्रीक आमी मेसेज धाडल्या आनी हें एक 15 दिसांनी 20 दिसां भितर सॉर्ट आउट जातलें पॅनीक जायना काय डू नॉट पॅनीक बिकॉज रिन्युअल जायना म्हूण आय थिंक दीस मेसेज हॅज टू गो एंड दीस रेजोल्युशन हॅज टू बी पास्ड बाय ऑल ऑफ अस and then it has to be lifted up that we all unanimously support this resolution so that सगळ्यांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी ही परिस्थिती जाल्ली आहा आनी ह्या परिस्थितीतूं सगळे भाशेन कम्युनिटी आहा जे भाशेन आमगे कलिगान म्हणलां हितूं सगळे भाशेन कम्युनिटी आहा आनी दुसरे भाशेन गुजराती आहाय म्हणटा ते भाशेन म्हाका दिसता ऑल कायंड ऑफ कम्युनिटीज वील बी हॅविंग दीस पासपोर्ट्स स्पीकर सर श्री निलेश काब्राल स्पीकर सर I rise to discuss the resolution, private member resolution moved by my colleague Carlos Ferreira, MLA, Honorable MLA Carlos Ferreira. And also, Honorable CM is on record that the sentiments of the government is also with him. However, we have to work out an amicable solution. If you go to the resolution moved by my colleague, Advocate Carlos Ferreira, it is because he understands what is law. And he's a senior advocate. He's been presenting Goa, state of Goa also in the past. And if you see what he says that requested to permit dual citizenship to those covered by the Goa Demand and Due Citizens Order and who have since registered their births in Portugal by virtue of Portuguese nationality law as in force until such time, those who were under such belief they have not acquired foreign citizenship by mere registration of their births in Portugal be permitted to cancel their Indian citizens and obtain OCI cards. The resolution is like this, Speaker Sir. If we look into this resolution, Speaker Sir, I will just go with the belief that my colleague, Honorable MLA Vijay Sardesai also has brought the mention. He said he is born an Argentinian, not a French national. But he referred to Pondicherry. I will just go to that Pondicherry, what it means. If you go to that, the Indian Citizen Act of 1955 under Section 7, where the central government has brought a special act for the citizens of Pondicherry, where they have allowed them, Speaker Sir, it was happened in 1962. The order is also citizenship. The order may be called the Citizenship Pondicherry Order 1962. It is after we got liberation, Speaker Sir. It is appointed day means 16th day of August 1962. It gives that particular person whether to decide within 6 months whether there is no dual. Please correct us. Option. Yeah. Whether to decide whether I want to be Indian citizen
or whether I want to be a French citizen. It also gives the children, if the father or mother have registered themselves as French national, till after the age of 18, they themselves can also decide whether they want to be Indian nationals or they want to remain a French national. So this particular act was brought for the citizens of Pondicherry, and it is still followed as of today. Speaker sir, I would like request Honorable CM that since we got liberated in 1961, this particular act also counts for us. But dual citizenship, I cannot say, because dual citizenship, it is the entire country's decision. But some legislatures or some people have already registered their birth or were born, like my father was born before 1961. My mother was born before 1961. So they are, whether they are Portuguese nationals or no, was never asked for them in 1962. So let this come back to them and let them decide whether we have, because my father's birth also is registered in, he has also a Portuguese passport. He has all Portuguese documents, Speaker sir. That does not mean I am a Portuguese national. So what I am trying to say, Speaker sir, this resolution can be adopted in such a way, if Honorable CM and everybody agrees, that on the lines of the Pondicherry Act, which was modified in 1955 for the Pondicherry citizens, this can be modified and let them decide, whoever is there with the citizenship already registered in 1961 or whenever they went to, whether they want to be Indian citizens or want to be Portuguese citizen. I think this is a sensible thing to be taken forward in the External Affairs Ministry or the Home Ministry, as Honorable CM may discuss. And I would like to support with a modified resolution, because there's nothing wrong. There's nothing wrong in this, Speaker sir. And Honorable CM sentiments are also in the same direction. It's not that we are against them. It is for them, for us to decide. So if Honorable CM agrees and if my colleague Carlos Bab agrees, we could modify it in such a way this resolution can be adopted by the House, wherein clarification is sought and whether we can be made for the citizens of Goa on the same lines of Pondicherry, where today, as of today, we decide whether we want to be Portuguese nationals or whether we want to be Indian nationals. This is something which I would request the government to take forward in this resolution. That's all, Speaker sir. Yes, Sri Digambar Kamath. म्हजो कलीग बाब एडवोकेट काल्लूश पेरेरा हाणें जें रेजोल्युशनां हावसा मुखार हाडलां ताजेर उलोवपाक हांव उबो आसा. नाव दीस रेजोल्युशन एक्चुअली स्पिक्स अबाउट द डिफिकल्टीज फेस्ड बाय द गोवन पीपल. वेगळे वेगळे रिजन्स आसतलीं. म्हणजे थोड्यांनी कितें डॉक्युमेंटेशन घेतलां आसत, थोड्यांनी आपलो हें रजिस्टर केल्लें आसत, पूण प्रश्न कितें जाता की तांकां हांगाय ना आनी थंय ना अशें जावपाक जायना. आतां एक हांगा डिस्कशना वेळार लक्षांत आयलें की पॉंडिचेरीक एक कायदो केल्लो आसा, जातून दे गीव ऑप्शन टू द सिटिजन्स ऑफ पॉंडिचेरी वेदर दे वूड लायक टू बी वीथ इंडिया ऑर वीथ फ्रेंच, असो एक तांचो कायदो आसा. त्या धर्तेचेर सेंट्रल जातात. सो त्या धर्तेचेर अशें कितें जर गोंयकारां खातीर, म्हणजे हो प्रश्न कितें आसा, हो वेरियस गोंयकारांचो डिफरंट टायप प्रश्न आसा. कारण हांगा आमी पळयलां एसेंब्लीक म्हजो कलीग हांव आशिल्लो तेन्ना कलीग कायतू होय हांगा आमदार आशिल्लो तेन्ना ताजोय प्रश्न हांगा खूब फाटी रेज जाला, मॅटर हायकोर्टान गेल्लें. आनी म्हणून अशें हातूंतल्यान एक परमनंट सोल्युशन काडटलो जाल्यार म्हज्या कोतान चीफ मिनिस्टर शूड टेक दीस इशू सिरियसली विथ होम डिपार्टमेंट एंड एक्सटर्नल अफेअर्स डिपार्टमेंट हू आर द ऑथॉरिटीज, आनी ट्राय टू कन्विन्स देम टू सी दॅट इज द इंट्रस्ट ऑफ द गोवा एंड गोवन्स. नाल्यार खुबश्यो केसीस अश्यो जावपाक शकतात तातूंतल्यान लोकांक सिरियस प्रॉब्लेम जावपाक शकता. सो हांव मागतां मुख्यमंत्र्या कडेन की तांणी इंटरवेन जावन कशा पद्दतीन हो इशू रिजॉल्व जावपाक शकता जाता तितले बेगीन ताचे खातीर प्रयत्न करचे. श्री रुदा फर्नांडीस. स्पीकर सर, खुबशे आमचे गोंयकार तेंचे प्रॉब्लेम कितें जाल्यार तेंची भुरगीं भायर वचूंक सोदता म्हणून तेंच्या माय पायक थिंगा रेजिस्टर करचो पडटा पयलें, आनी ती तो रेजिस्टर ना जाल्यार तेंचे पासपोर्टी जायना. ताका लागून भुरग्यांचे पासपोर्टी करूंक जाय म्हणून माय पायन रेजिस्टर केल्ले. आनी आतां तर माय पाय तेंचे भायर वचूंक सोदता जाल्यार तेंकां एअरपोर्टार आडयता. आनी तेंचें अशें जाल्लेलें आसा सिट्युएशन की ते हिंगचेय न्हू जाल्या आनी तिंगचेय न्हू जाल्या. आतां व्हडल्या सिट्युएशनाचेर खूब गरज आहा आमच्या गोवमेंटान आमच्या लोकांक हेल्प करपाक. कित्याक OCI आदी आसली ती आतां ते एक्सेप्ट करिना. ताका लागून आतां आमच्या काब्राल निलेश काब्राल आमचो ऑनरेबल MLA तेणें आतां बऱ्यांतलें बरें सजेशन दिलां
तेच भाशेन आमी फुडें व्हरोन हांव मागता सीएमा कडेन की हो प्रपोजल फुडें व्हरोन हो गोंयकारांचो जो इशू आहा तो सॉल्व करचो. थँक्यू. Yes. Before reply is given, I'll just clarify one small aspect. There has been a lot of news about Pondicherry, and I studied the position, legal position. Pondicherry asle kasle na. I've just sent it on WhatsApp to you till the print comes. The Pondicherry citizenship order. It says this, that subject to provision of paragraph 2, every national born in Pondicherry and domiciled therein or elsewhere in India on the appointed day shall, as from that day, be a citizen of India. Straight away, tenka citizen of India kela. Then there is also a provision, kono outside Pondicherry ha jalya, teka time dillo to opt, you want to continue citizenship of France or you want to be citizens of India. Similarly, what I think my colleague Vijay Sardesai pointed out, why? I have. You have the copy. I have. So it also speaks of citizen of India. Another point which he pointed about, that 6 months period of giving an option, Vijay, I want to point out that our citizenship order itself has got a provision. I don't know if you have read that, which says that in case of a child, the declaration and the proceeding proviso of the father, or if he is dead, of the mother, or if both parents are dead, of the legal guardian, shall determine the citizenship or nationality of such child if on the date of such declaration he is below 18 years of age. But such child may, within 6 months of attaining age of 18, make a declaration in writing to Administrator of Goa, Daman and Diu or any other authority specified by him in the behalf that he wishes to acquire Indian citizenship, and thereupon he shall become a citizen of India. So that means that child has that option of within 6 months to opt. After 18. After 18. So Nilesh Cabral may understand that this is the position. So bringing a resolution to modify with that. I told the same thing to you, that the child was given an option when he becomes 18 years whether to become an Indian or French citizen if the registration is done by their parents. The registration. So same way what I am saying is, if this act was given in 1962, this option was not given to Goans after 61. So I am requesting, so appointed day we can say 1961 and 6 months thereof. So whoever has this problem, like my Rudal Bab said, that their parents had registered their birth, today they want to stay in Goa. There are so many people, maybe their children want to go. So this option which is there, which is not given to Goans in 1961, you cannot have dual citizenship. That is a constitutional part. It is for the entire country. But at least today, because this issue about renewing the Indian passport is coming into air, where Portuguese government has given a letter to the central government where they said that if you register a birth, you become a Portuguese national. That is why External Affairs has brought this, that the Indian passport holders cannot renew the passport if they have registered the birth. Now all those documents are coming. So if this option, if can be given within your resolution and sent to the central government, that give us this option, and then Form A, Form B can be given, then it is for us to decide. Till they decide about the dual citizenship for the entire country. This is what I had also requested, Honorable CM. गोंयचो MP जॉन फेर्नांडीस जेन्ना राज्यसभेन आशिल्लो तेन्ना ताणें सेवरल टायम्स ही हेज मेड दीस रिप्रेजेंटेशन की सिटीजनशीप एक्टान एमेंडमेंट हाडून प्रोविजन स्विच ऑन स्विच ऑफ फ्रॉम इंडियन सिटीजनशीप टू OCI तांकां हें ऑप्शन मेळचें हें ताणें रेज केल्लें आहा राज्यसभेन तेन्नाच्यान. सो दीस इज ऑल्सो अंडर कन्सिडरेशन. इट इज नॉट दॅट इट इज न्यू, बट फ्रेंच एट दॅट टायम गेव दॅम दॅट ऑपॉर्च्युनिटी. Just like the Portuguese gave you this opportunity to take their passports. But here opportunity of option was not given then, which Indian government can today give. Because it's Bharata Khatir. I will just place that Pondicherry order on. I have. You got. I have. Speaker sir, first time there is good debate. All the members have contributed. Okay, they have studied, they have given their idea, they have taken the information from everywhere. So first of all, I am congratulating all those who have participated in this debate. It is a healthy and educated debate on this private member resolution. First of all, I am congratulating you. There is a good topic you have brought in front of the House. सगळ्यात पहिले हांव खरोखरूच ताचें अभिनंदन करता. जेन्यून गोंयकारांचो विशय
जे 1961 पासून आतापर्यंत कडे कदाचित हाज्या पयलीं आयले आसतलो पण इतको डिटेलान ताजेर केन्ना चर्चा जाली ना म्हणजे हांव 12 वर्सां आसा एकदां मदीं केन्ना तरी फक्त विशय आयल्लो बट तेजी तितकी डिटेलान चर्चा जावंक ना बट आज प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आसल्या कारणान आय हॅव स्टडीड एंड ऑल ऑफ यू ऑल्सो स्टडीड स्पीकर सर हांव चड डिटेलान न वता हांव मुद्दाम सांगता की आय एम ऑल्सो कन्सर्न अबाउट दीस म्हणून Indian Citizenship Act 1955 governs the matter related to the Indian citizenship. Under this act, the individuals who acquired the Indian citizenships are not allowed to hold the dual citizenship. That is true. If a person obtaining the Indian citizenship, they are required to renounce their citizenship of any other country. Okay, Goans holding the Portuguese citizenship, around approximately the 50,000 of the Goans approximately have registered their birth in Portugal. This provision was offered by the state former colonial rule to those born before Goa liberation in 1961 and to their children. सगळ्यां खातीर आशिल्लो. However, many of these individuals hold neither a Portuguese passport nor a billet de identidad means that is identity card. Some Goans who have registered their birth in Portugal have also obtained a Portuguese passport or ID card and which are seen a ticket to working in Europe. Okay. Ata next 1961 जाल्या उपरांत the decree has issued stating that all the residents of Goa and who will be deemed to have become the citizen of India unless they are voluntarily opted for the nationality of Portugal or any other country. That is the decree issued. ज्या कोणी पोर्तुगाल सिटीजनशीप घेवंक नासले एज यू नो वेरी वेल किंवा दुसऱ्या कंट्रीची ऑटोमॅटिकली जाले जो रायट आमी म्हणटा आतां जाचेर आमी हाजेर उलयले फॉर पॉंडिचेरी सगळे जाण सगळे ऑर्डर्स आनी येते खंय गेलो तर एनीहाव तो ऑप्शन वीच हॅज नॉट गिवन एट दॅट टायम फॉर द गोवन 1961 जाल्या उपरांत खरें म्हणजे ज्यांचे पेरंट्स पोर्तुगाल रजिस्टर्ड केल्ले पोर्तुगालाक गेल्ले तुमी म्हणटा तशें तांकां जर 18 इयर्स जाल्या उपरांत 6 म्हयने तें ऑप्शन गोंयकारांक दिलें ना आनी दॅट ऑल्सो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स हॅव पास दॅट ऑर्डर स्पेशली फॉर दॅट पॉंडिचेरी यू गो थ्रू दॅट नॉट फॉर ऑल कागद खंय तरी पडलो येस see this the Ministry of the External Affairs order on the 29th of November 1962 and their establishment of the Pondicherry Caroline means for them only it is right no for all I'll show you our Goa citizenship order. Okay no this but this is there no there's provision also here there is okay I'm sorry there's one copy just pass it after you take that copy. The order may be called the Citizenship Pondicherry Order 1962. So same thing is there in the Goa citizenship order, God amend you. Last para chaito. Right side. That decree passed in that? Right side, last para. Provided that further case of the child of the declaration under the preparation of the proviso, further the mother and both the parents have it and the legal guardian determine the citizenship or nationality of the children declared and below the 18 years at the age of 6 months of tenure. Thank I dila. Yes. I'm kind dillo. But it's implement now, no? No, implement it is operating no by law. But this is an no, the left side is a different one, right side is the one. Okay, go ahead and citizen. The book copy. Yeah. Okay. Anyhow, but how एक issue zalo. Another issue is there is one case, as you know, in High Court. Okay, there is already one case in the High Court, and which is on the 12 February 2024 आशिल्ली. Ministry of External Affairs तांच्यानी एफिडेविट दिला की आमी given the affidavit. Renewal of passport. That is different case. No, that is the same case. That is person's parent was already given in 2019 an Indian citizenship passport. So there was no reason to deprive the child of the passport. Okay. You are talking about that case of South Goa.
Ena Fernandez. हय सावथ गोवा. South Goa. Yeah, Ena Fernandez versus the Union of the Through the Affairs. Okay. ही केस आसा. ही केस आसा आमी मिनिस्टर ऑफ द होम अफेर्साकूय बरयला. सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, वी आर वेरी मच सिरियस. त्या खातीर कन्सर्न हे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स आनी होम अफेर्स ह्या दोगांय कडेन इन डिटेलान डिस्कस करुया. वी विल कम अप टू द सोल्युशन. म्हणजे एट प्रेझेंट ह्या इश्यूचेर रेझोल्युशन म्हणजे डायरेक्टली डील्स विथ द मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स आनी होम अफेर्स. हाजेर आमी डायरेक्टली रेझोल्युशन घेतले आनी हो रिजॉल्व जातलो असो इश्यू ना. म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की हाजे कन्सर्न आमी विदीन अ मंथ whatever we want to write for the external affairs, we'll write for the external affairs. So home minister हांवें पर्सनली बरयला. पयर मेळ्ळो तेन्ना हांवें सांगला, तांणी सांगला की जाता तितके बेगीन हेका आमी तुमकां रिप्लाय करता एंड वॉट एवर द डिसिजन वील कन्वे टू यू म्हणून. त्या खातीर म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, वेळ पडलो तर आमी मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्सा कडेन मिटिंगूय घेवया. हांव तुमकांय कॉल करता त्या विशयाचेर. जाता तितके बेगीन घेवया. If I'm going on 17th, 18th, I'm in Delhi. I'm taking the time of the Ministry of External Affairs along with the Secretary also. And so that we are trying to resolve this issue from the Goa side also. So that to me, resolution, either fatigue. May I just say one thing? We have a secretary here, Mr. Kandavelu. He is from Pondicherry. Yes. So he will also tell you that this dual citizenship... I had already discussed with Mr. Kandavelu. I had already discussed. Yeah. So he is also knowing. Yeah. We'll take him also, but separately discuss. And my request is, I don't want to come alone. Let all the parties come. No problem. Everybody will have to... If the other representative also comes with the Ministry of External Affairs... No, we don't want to come, but we can sit down to work out. And the next request is, don't give 1 month, because if you put a 1 month horizon... I'm taking the appointment on 17th, because 17th I'm in Delhi. Because otherwise code of conduct may come. हांव 17 तारखेक दिल्ली आसा. 17 तारखे दीस हांव टायम घेता. सेक्रेटरी, मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स आनी वेळ पडलो जाल्यार होम मिनिस्ट्री ऑल्सो, आनी देन वील हॅव द जॉयंट मिटींग. 17 तारखे दीस हांव मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्साची मिटींग घेता. Your time frame will be within 1 month. 17th, 18th ह्या दोनापैकी एक दीस मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्साची मिटींग घेता. The meeting, then proposal? Of course, we'll put our proposal. On the same day, we'll put our proposal. It's okay? Yeah. पहिले मेळटा तेच बेटा, पहिले ड्राफ्ट करून घेता. मिस्टर कंडावळू ऑल्सो नोज, एज यू नो, विल ड्राफ्ट फर्स्ट एंड देन वील. ओके? On this assurance of the Honorable Chief Minister, I think we can accept. Yes. प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपाची अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव फाटी घेतलो. Shri Dr. Chandrakant Shetty. The House unanimously resolved that the government make it compulsory for every municipal corporation, council, bar corporation to earmark a specific area for burial without any bias of caste or gender. Separate burial site as per density of population of minority community to be notified at earmark. Speaker, sir. आयचो जो हो इश्यू आसा, हे जे प्रायव्हेट मेंबर्स आसा रिझोल्युशन, हे हाडपाचे एकच मेन कारण... एक्सक्यूज मी, स्पीकर सर, दुसरो जो प्रायव्हेट मेंबर आहा पळय न्ही, इट इज ऑल्सो द सब्जेक्ट इज सेम, सो दॅट तेकाय मांडू न्ही, ताज्या उपरांत तुमी उलयात, तेकाय बी मांडू न्ही. इट इज सब्जेक्ट इज सेम. तेजो पयलीं आसलो पळय तो नाशिल्लो. खरें तूं मानपाचो पयलीं तो आतां. This House strongly recommends the government to enact a legislation in a time-bound manner, and in any case not later than 6 months to establish and regulate crematorium/burial ground for all sections of society at all panchayats in the state of Goa. The government to acquire land and set up facility at the earliest and hand them over to local self-government bodies or for the benefit of all sections of society, as in many places of Goa, people are still facing grave difficulties in conducting final rights of the deceased members in a dignified manner, Speaker, sir. Speaker, I just add to that resolution, Speaker, sir, and I would like to place on record on the table of the House that a similar exercise in 2011 was made to make this act into existence, but somehow कोण तरी ते फुडें वचोंक ना, स्पीकर सर. आनी मागीर 2016 एक डायरेक्टर ऑफ पंचायतान एक लेटर काडलें, मेमोरंडम काडलें, where all the block development officers are hereby directed to inform to concerned villages, panchayats coming under the respective jurisdiction to make suitable arrangements, if not done so far, for a crematorium ground to be used by Hindu community, irrespective of creed, Kabristan to be used by Muslim community and burial ground, and for Christian community also. आणि अशें करून एक लेटर काडलें. तेजे फाटल्यान स्पीकर सर एक
म्हजे कडेन गॅझेट नोटिफिकेशन dated 21st June 2018, where I would like to bring to notice that every village panchayat blockan panchayatin काढले. Example, village panchayat Bandora, त्यांनी सांगले place for burial is available, म्हणजे पुरपाक, and place for cremation is available. आणि त्याने म्हटले की as some portion reserved inside the crematorium of Bandora for other communities. सो अशें करून सगळो एक्सरसायज हो करून 2021 जून 2018 ह्या एंटायर पंचायतीचे जे आशिल्ले ब्लॉकांनी तेणी दिल्ले आनी तितून भितर खूब जाणांनी आमचे कडेन नांव बरयले. तेज्या फाटल्यान पंचायती मिनिस्टरान हो कोणेय तेजे फाटूच करूं ना आनी आज हे त्रास जाता स्पीकर सर. आमी पळयता की हिंदू समाजा भितर थोडे लासता थोडे पुरयता अशें करून खुबशे गोश्टी आसता आनी तितून भितर तांकांय ग्रावंड जाय पडटा. आमच्या मतदारसंघान अशी समाज आसा की तांकां पुरता आनी तांकां मागीर खूब भोंवपाक पडटा खंय पुरोवपाचें स्पीकर सर. स्पीकर सर हो सिरियस इशू आसा आनी आमचो डॉक्टर चंद्रकांतान मांडला तो विशय तोय सिरियस आसा कित्याक तो म्युनिसिपालिटीन मांडलेलो ताणें रेजोल्युशन, हांवें पंचायतीन मांडलेलें. सो दोनूय क्लब केला ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान, तोय डॉक्टर आसा. सो हेजे खातीर म्हाका दिसता हो सिरियसली खंय तरी घेवपाक जाय आनी हेजे विशय हो जो विशय जो आसा हेका खंय तरी काबार करपाक जाय. कित्याक आमी पळयता स्पीकर सर कोविडाच्या टायमार लोक मरता तांकां मसणीन घेवन आसले. अशें जावपाक जायना स्पीकर सर. मरतरी तरी लोकांक शांतीपणान तेजे डिस्पोज करपाक मेळपाक जाय. आमी पळयता की बॅरी देखून करपाक कोण तांकां दिनाशिल्ले. सो म्हाका दिसता खंय तरी सरकारान सिरियसली घेवपाक जाय. उदड मोविन बाबा हांव जेन्ना डिस्कस करतालो आतां म्हणटा तो कायदो ना एक्वायर करपाक. कोण्या लोकांनी हांव दिगंबर बाब आमचो चीफ मिनिस्टर तेणें आपणाच्या मतदारसंघात बऱ्यो गोश्टी केल्यो. तेणें एक्वायर केल्ले, क्रिश्चनाकूय एक्वायर केल्ले, मुस्लिमांकूय एक्वायर केल्ले आनी हिंदूकूय एक्वायर करून ते बरे आपणाच्या मतदारसंघात सतत केल्ले. तशें PDA चेअरमॅन आसतना मायकल बाबानूय तशें करून कितें तरी केल्लें. पूण अल्टिमेटली आज जागो जर एक्वायर करून घेवना कन्सेंट टायमार जर जागो दिता हेजे खातीर जो एक्विजिशन जर करपाक जाय हेजे खातीर हे प्रोविजन आसपाक जाय अशें हांवें रिक्वेस्ट केल्लें आसा. सो ऑनरेबल CMन आतां रिक्वेस्ट केला की दोनूय प्रोविजन करता एकठांय करता. हांव ऑन द टेबल ऑफ द रेकॉर्ड ऑफ द हावस CMकूय दिता हे गॅझेट नोटिफिकेशन लेटर हे जे 2011चे जे आशिल्ले 2016 आनी आतां 2018 हे जे नोटिफिकेशन केल्ले पूण तेजे फाटल्यान कांयच करूं ना. पूण आतां ते कितें तरी करपाक जाय अशें हांव ऑनरेबल CMचें लक्ष हाडटा आनी खंय तरी लोकांक हे संवसारान ना जातरी तांकां सुखान रावपाचें म्हणजे थंय खंय तरी वयर सकयल तें आमकां खबर ना. ते तेजे कोशेसा भितर आसतले विजय पुतून सांगता ते कोशेसा भितर आसतले वयर वयतले वा सकयल वयतले. क्रिस्तांव म्हणटा इन हेवन ऑर हेल ते मागीर पळोवपाचें. तशेंच जन्नत वा आनी कितें अशें ते मागीर पळयतले. पूण हेजे खातीर ह्युमन क्रिमेशन हांगा जावपा खातीर हो विशय ऑनरेबल CMन सिरियस घेतलो हो रिक्वेस्ट करता आनी हे टेबल ऑफ द हावस हांव दिता हे सगळे गोश्टी आनी सिरियसली ऑनरेबल CMन जर मतीन घेतले तो करतलो हो विशय. आनी मे बी एक पंचायतीन जर जायना पंचायत जायना जाल्यार एटलिस्ट एक कॉन्स्टिट्युन्सी मार्फत असो कॉमन ग्रावंड आसपाक जाय. आनी तितून भितर आज आमी पळयता की म्हाज्या मतदारसंघान खूब कडेन पळयता की फॅमिली ना आसल्या कारणान तांकां लाकडां देखून घालपाक जागो आसना म्हणजे कोण तरी लाकडांय दिना. सो हेजे फाटीन मॉडर्न क्रिमेटोरियम इलेक्ट्रिकल क्रिमेटोरियम जशे आसा तेय करचे अशें हांव विनंती करता. जेन्ना हे सगळे गोश्टी वांगडा घालता तेन्ना हे लक्षांत दवरून करचे अशें विनंती करता आनी CMक हांव रिक्वेस्ट करता आनी बाकीच्यांकूय मेंबरांक सगळ्यांक सपोर्ट करचें आमच्या दोगांचें रेजोल्युशन. डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीन हाडलेलें रेजोल्युशन आनी हांवें हाडलेलें रेजोल्युशन सगळ्यांनी सपोर्ट करचें कित्याक इट इज इंट्रस्ट ऑफ एवरीबडी. आतां दोतोराक डॉक्टर म्हणना जाल्यार कितें म्हणटलो बोटसान फातर जावचें ना. दोतोर चंद्रकांत शेट्टीन आनी आमचें हाडलेलें रेजोल्युशन सगळ्यांनी सपोर्ट करचें अशें विनंती करता. स्पीकर सर आय नीड टू स्पीकर सर माझे ऑनरेबल कलीग निलेशान सांगला अशें आय वील ॲड टू इट. आमचे जर सगळ्यांचे पळयशीत जाल्यार आमच्या कडेन कोणा कडेन म्हणजे प्रत्येक जाण आमचो रिलीजन डिफरंट आसात, आमचे सगळे प्रोफेशन डिफरंट, सगळे डिफरंट आसात. पण सगळ्या लोकांची एकूच गॅरंटी आसा की सगळे जाण केन्ना ना केन्ना तरी ह्या संवसारांतल्यान वतले. आतां हे जेन्ना आमी संवसारांतलो आमच्या सरकारान सगळ्या हातूंनी म्हणजे डेव्हलपमेंट केल्लो आसा, रस्ते केला, ब्रिजीस केला, सगळ्या हातून एज्युकेशनाक अपलिफ्टमेंट दिता, हॉस्पिटल्स दिता. पण जेन्ना कोणी एक्सपायर जाता ताका एक डिसंट
तो हिंदू जावं स्मशानभूमी जावं मुस्लिमांची कब्रस्तान जावं किंवा क्रिश्चन लोकांचे तांचे बरियल करतात तशें ते तरी एक मनशाक डिसेंट जाय. हे बील हाडपाचें एकूच हे कित्याक जर हल्लीच थोडेच इन्सिडंट जाला बट दे आर रियली हार्ड हर्टिंग. हांव ते इन्सिडंट जस्ट मेन्शन करता. सो थोड्या वर्सां पयलीं हल्लीच एक इन्सिडंट म्हज्या गांवांत जाला 6 म्हयन्या पयलीं. त्या गांवांत कशें आसा आमच्या गांवांनी खूब कडेन गांवांनी कितें आसा प्रत्येक जाण कोणी एक्सपायर जालो की आपल्या भाटान व्हरान घालता. पूण अशे थोडे लोक आसात तांकां खरीच त्या गांवांत काय अशी जागा बी ना. सो ते कोणाचे तरी पयलीं कितें गांवांत आसलें एक बरेपणान आपल्या भाटान घाल म्हणून आसताले. पण विथ प्रेझेंट डे सिट्युएशन जागेचे रेट वाडला कोण आपल्या जाग्यान घालपाक दिना. मागीर प्रश्न येता हाका खंय घालपाचो म्हणून. आनी हो जो इन्सिडंट 6 म्हयने पयलीं गांवांत जेन्ना जाला तेन्ना ते एके जागेर घालताले पूण ती जागा आतां सबज्युडीस आसा. सो ते दुसऱ्या मनशान सांगलें आपूण तुका कशेंच घालूंक दिना. अल्टिमेटली इतली पाळी येयली की आपल्या घरा फुडें त्या आवयन म्हणजे पूत एक्सपायर जालो त्या आवयन सांगलां आपल्या घरा फुडें घाल. बट दॅट वॉज एकदम वायट न्ही दारा फुडें करप हें अशें. पण कोणी तरी मागीर गांवांतल्यानच एकट्यान मागीर मिटोवन आपल्या खंय तरी भाटान घाल म्हणून सांगलां. हे फक्त म्हज्याच गांवांत न्ही जाल्यार हांव तुमकां अशें कितलेशेच हे सांगता. एकदां हातून जाल्लें 70 झोरे फॅमिली. हे जे झोरे फॅमिली बी हे धंगर आनी हे धंगर लोक कशे असतात आपली बोकडां खंय घेवन वतात त्या गांवांत रावतात. तांची जागा अशी नासता. आनी थंय कोण तरी त्या झोरे फॅमिलीन 70 एक्सपायर जालो. तांकां सबंद गांवांत कोणीच बॉडी घालपाक दिवंक ना. म्हज्या कडेन सगळे डिटेल आसा. फायनली तांच्यांनी कितें केलें खंय तरी 15 किलोमिटर व्हरान डोंगराच्या वाघेरी डोंगराच्या पायथ्यार थंय खंय तरी घातले. प्लस गांवांनी आनी एक आसा कोणी जर बायल एक प्रेग्नंट जर एक्सपायर जाली जाल्यार तिचे बरियल करपाक आनीक प्रॉब्लेम. मागीर लोकांचे ते सुपरस्टिशियस आसा कितें तरी. सो तेन्ना तरी ते कशेंच दिना गांवांत बी घालपाक. तशीच एक स्टोरी जाली फर्स्ट 1999 जाली. 1 ऑगस्ट 1999 मांडुराक जाली. हांगा पियादाद डिमेलो म्हणून हो जो मास्कानस वाड्यावयलो आसलो गोवा वेल्ला हो ओल्ड एज होमान आशिल्लो आनी ओल्ड एज होमान एक्सपायर जालो. ताच्या पुतान ताका गांवांत हाडलो बरियल करपाक. चर्चीन गेल्यार फादरान परमिशन दिवंक ना बिशपान परमिशन दिवंक ना. 2 दीस बॉडी रोवली आनी दुसरे दिसा सांजची बॉडी सांजच्या 5:30 टॉम आनी पास्कॉल फ्रॉम वास्को द गामा तेंच्यांनी ताका हेल्प करून वास्को वचून ती निमाणी बॉडी बरियल केल्या. तशीच हल्ली कितें जाता खुबशे लोक कितें करता गांवांत जागा ना म्हणून दुसऱ्या गांवांत वचून जागा घेता घर बांदता. थंय घर बांदता एक 8-10 वर्सांनी घर बांदलें कोणी तरी एक्सपायर जालो ते गांवांतलो लोक अलाव करना कित्याक तूं ह्या गांवांतलो न्हू म्हणून. ते आपल्या गांवांत गेले ते म्हणटा तुमी गांव सोडला म्हणटात. आतां ह्या सगळ्या मनशांनी कितें करचें. द वर्स्ट पार्ट कितें जो गेल्लो आसा तो वता तेजे पयलीं दुखान जी तेची फॅमिली आसता तांच्या फुडें व्हडलो प्रश्न येता. म्हणजे केन्नाय कोणी म्हणटात न्ही कितें जर अशें वाद जालो जाल्यार आपूण मरू अशें म्हणटा म्हणजे सुट्टलो. हांगा मरूनय सुटलो अशें ना मरून आनी हें व्हडलें मरण जाता. सो ही परिस्थिती ही जाल्ली आसा. सो त्यामुळे हो जो आमचे जे रिजॉल्युशन आसा आनी हल्ली आमचें गोंय जर पळयल्यात जाल्यार कितलेशे ट्युरिस्ट येतात कितलेशे आवटसायड नॉन गोवन्स गोंयांत रावतात. ऑन एन एवरेज जर रेशो काडले ट्युरिस्ट आमच्या गोंयांत अरावंड 40 ते 50 हजार म्हयन्याक असतात. खुबशे ट्युरिस्ट अशे एक्सिडंट जावन एक्सपायर जातात फॉरेनर्स म्हणून हांकां खंय करपाचें बरी. इनफॅक्ट सगळ्यात बरी म्हणटात ती सिमेंट्री ती अमेरिकेक आसा वॉशिंग्टन म्हणटात ते. थंय खंय ती इतली बरी आसा खंय की जेन्ना तूं वता तुका खरेंच बरें दिसता की आपल्या ज्या फॅमिली मेंबरांक म्हणजे बसपाक जागा मॉर्निंग प्लेस सगळें आसा. तशी कित्याक करपाची न्हू. तेच एक जागेर आमच्या सरकारान कित्याक कॉम्प्रोमायज करपाक जाय. सो हे हाडपाचे हे ऑब्जेक्टिव्ह जे आसा तशेंच आत्तां निलेश बाबान सांगलां तशें गोवा ह्युमन रायट कमिशनाने ऑर्डर दिल्ली आनी निलेश बाबान सांगलां ते ह्युमन रायट प्रोसिडिंग्सूय आसा 131/2014 13/11/2017 आनी सिरियल नंबर 21 आसा. प्लस गॅझेटे आयला जे निलेश बाबान सांगलां तशें. खूब कडेन कशें आसता कास्ट डिस्क्रिमिनेशन आसता. म्हणजे कशें वयल्या कास्टाचे ह्या मसुंडेन आनी जर कोण सकयल्या कास्टाचो आसता ताका आमी आमच्या थिसर करूंक दिवचे ना ताका आनी आमी खंय तरी भायर दितले. सो ह्या खातीर हे सगळे डिफरन्सीस हे करच्या खातीर आमच्या सरकारान एक लॉ करपाचो एक्ट करपाचो. तर कितें हे जे सगळे जे बरियल प्लेसीस आसात
ते सरकारान एक स्टेट कावन्सील करपाचे अंडर चीफ सेक्रेटरी आणि जे लोकल कावन्सिलाच्या अंडर डेप्युटी कलेक्टर लोकल कावन्सील करपाचे आणि हे करून तांच्यांनी ते मॅनेज करपाचे. सगळ्यात पयलीं म्हणजे कसो खंयचोय धंदो कसो ट्रेडिंग कसो ताका लायसन्सिंग जाय. ह्या कावन्सिलाच्या अंडर तांच्यांनी लायसन घेवपाचे, तांच्यांनी ती म्हणजे मॅनेज करपाची, बिल्ड करपाची, तांच्यांनी चार्जीसय करपाचे. बरियल कोणी हाडटा ताका चार्जीसय करपाचे, काय प्रॉब्लेम ना. लोकांक चार्जीसाचो प्रॉब्लेम ना. कित्याक त्या मनीस जर तो कोणी गरीब आसा त्याच्या कडेन जायना जाल्यार कोण तरी ताका शेजारी हेल्प करतलो. सो त्यामुळे कोण ना लोकल लिडर तिसलो हेल्प करतलो. पूण एक डिसेंट जागा जाय. आणि हे करून दुसरे म्हणजे कशे आसात, खूब कडेन जे असे स्मशान भुमीज आसात किंवा बरियल प्लेस कब्रस्तान जे रजिस्टर जावंक ना ते सुद्धा त्याच्या अंडर रजिस्टर करपाचे. आणि हे जशें केले काय एक सिस्टम जातली आणि त्यामुळे जो आमचो टुरिस्ट सुद्धा येता ताका एक कॉन्फिडन्स जातलो की ह्या स्टेटीन बाबा फाल्यां म्हजे वायट बरें कितेंय जालें जाल्यार आमकां डिसंटली जे आमचे जे सगळे हे आसा जे कोणाचे आपल्या धर्मा प्रमाणे जे विधी आसा ते सगळे आमकां डिसंटली करपाक गावतले, विथ हॉनर करपाक गावतले. सो त्याच्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या सीएमाक, सगळ्या मेंबरांक, आय एम शुअर सगळे जाण सपोर्ट करतले आणि ह्याच्या खातीर हे जाता तितले बेगीन हे करपाचें म्हणून मानता. देव बरें करूं. श्री विजय सरदेसाय. Speaker sir, I rise to support the private member resolution brought by Dr. Shetty and Mr. Nilesh Kabra. Speaker sir, government information through LAQs reveals, and this list was prepared in August 2023, that in Murmugaon Taluka, the villages of Vedna, Nagwa, Kelosi have no crematorium. In Bisholi, the village of Advalpar has no crematorium, cemetery or burial site for any religion. Harwale has nothing and people have to take their dead to Sakeli municipality. Kankon, there is no record of any crematorium, cemetery or burial in Kotigaon and Gaondongri. Sange, BP, Netulli has nothing. In Sattari village of Savarde has nothing. In Tiswadi, Golti, Naveli, BP, Santa Andre, Goa Valley has no crematorium. In Kepe, Bali, Adne, Barse, Kepe, Morpilla, Kaure Pilla have no crematorium or cemetery. Pendne village of Mandre, Pali has nothing. Salset village of Kamulni, Benauli, Betalbati, Kurtori, Davolni, Dikarpal and Dharmapur have no Hindu population. Kidale? Uloda ka munda? Now, fast Korea. Simple thing. I'll finish in 1 minute. Speaker sir, this resolution is about giving justice to the dead. In short, it is about giving justice to the dead and giving a fair cremation or a burial for all faiths. All faiths, this was a movement taken by Advocate Satish, late Advocate Satish Sonak, Dr. Nandakumar Kamath, under the aegis of Goa People's Forum, People's Front. हे कितें आशिल्लें ते म्हणटाले कितें की एक क्रेमेटोरियम ना जाल्यार ग्रेवयार्ड ना जाल्यार कब्रस्तान कॉमन बरियल सायट for other Christian denominations, atheists, etc., has to be in every taluka capital. CM, taluka capital जो concept एक ताणें हाडिल्लो की दर एक तालुका कॅपिटलान गांवान जर तूं सिमेट्री कब्रस्तान आनी क्रेमेटोरियम करूंक गेलो तुका जागो मेळचो ना. एवरी पंचायत ऑल्सो मे नॉट बी इनफ. सो तालुका कॅपिटल म्हणजे तालुका मेन प्लेस. Areas about burial grounds in municipal areas and panchayats. What Honorable Member Vijay Sardesai is saying is very practical at taluka level. But what we have discussed and decided, Honorable Chief Minister's suggestion, which he will tell you now, instead of now so many people speaking on the same thing, let it go before a house committee. Let us have a permanent solution and in the shortest possible time submit the report. Let it come to the house and we'll solve it. Yes. स्पीकर सर एक लॉ कमिशनाचे बाब दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आसतना तो सगळें क्रिटिसायज करप ना ताका. हें बरें काम केल्लें आनी लॉ कमिशनान खूब बरे रिपोर्ट्स आसा. गोवा पब्लीक क्रेमेटोरिया एंड बरियल ग्राउंड्स बिल्ड 2011. रमाकांत खलप चेअरमॅन, क्लिओफात कुतीन हें आहलो. तातूंत कितें आहलें तें तुमी दॅट यू कॅन टेक एज अ बेस
फॉर Just one word what I would like to add. हाऊस कमिटी तो म्हणटाले तोच म्हणटा बेस Because sir, I stand by Vijay to Bab, support. I stand Please by make it very one short. line, only one line. I stand by to support this resolution. Just I would want that the word minority communities, I think Speaker sir, आम्ही legislators, मोर्तोकीर आणि majority minority होना ospa तेक क्वेश्चन न्हू. I think that word has to be out. आम्ही public space करपा जाय for everybody. How we want to differentiate that, but let's not use this word minority आणि majority. So मत तेक पण minority and majority tag करश न्हू. Rest all हे change करू. Rudolph. other Christian denominations म्हणटात this is legally held even in the High Court when this matter has come, because you know the complexities. There can be atheists, there can be other Christian denominations. So therefore this differentiation may have been. Word correct. But I think if you make a house committee, you take this law commission bill as the basis. Speaker sir, 2 मिनिटांनी सांग ना. I rise to support the resolution. तुझो पॉईंट कितें आहा तो सांग न्हू. सगळ्यांनी आपले आपले पॉईंट सांगला. तुझो पॉईंट सांग. स्पीकर सर, कितें आहा हिंगासर न्हू आमचे कॅथलीक भाव आहा. एवरी विलेजीन तेंच्यो सिमिट्री आहा. आनीक ती सिमिट्री आतां लोक पॉप्युलेशन वाडलेल्या फाक थोड्या जाग्यांचेर ती सिमिट्री शॉर्ट जालेली आहा. तशेंच आमचे हिंदू भाव आहा तेंकाय प्रॉब्लम जाता. कोण गरीब आहा तेंकां लांकडां आसना. तेका लागून गोवोरमेंटान प्रोविजन दवरचें तेंकां फ्री लांकडाचो कितें करपाक एवरी इयर. तशेंच मेन प्रॉब्लम म्हणटा ते आमचे हिंदू भावांचे. कित्याक हे आमचे मुस्लीम भाव जे आहा, मुस्लीम भावाक हे चड प्रॉब्लम. ओके बा. कित्याक एवरी विलेजीन कितें जाता स्पीकर सर, हिंदू क्रेमेटोरियम आनी कॅथलिकाचे ऑलरेडी आहा. बट मुस्लीम भावांक तुका कितें बेरियल ग्रावंड्स ना. आमच्या सांताक्रुजान पासून चिंबला एकूच आहा, मेर्शे ना, कालाफ्रा ना. ताका लागून मागता गोवोरमेंटा कडेन आतां आमच्या दुसऱ्या भावांनी सांगलें ते हिसपान तिसवाडी वायस तर अशें एकेच कडेन तर पार्टिशन घालून तर तिनूय करीत, हिंदू भांक, कॅथलीक भांक आनी मुस्लीम भांक तर एकेच कडेन तर केले जाल्यार हे प्रॉब्लम खूब सॉल्व जातले. कित्याक खुबशे आमचे जे लोक आहा थोडे तेंची घरां आसना, ते भाड्याक रावता. एक पाट म्हापशा रावता, एक पाट वास्को तो ट्रान्सफाले वास्को वयता आनी तेंकां पुरपाक कोण फुडें सरोना. तुमी जाणा कोविडा टायमार पासून खूब त्रास जाले. अशें तेंकां ह्या लोकांक त्रास जावपाक ना. हे त्रास जायना जावपाक गोवोरमेंटान अशें तिसवाडी वायज एक प्रोविजन दवरचें आनीक ह्या लोकांक एटलिस्ट मरपाक तरी सुसेग मेवचो तेंचे फॅमिलीक. कित्याक एक मनीस मेलो जाल्यार आदींच तें दुकान आसता आनी दुकान आसता तेन्ना तर तेंकां बॅरियल तर मेवना जाल्यार ते लोक आनीक बेश्टे टेन्शनान पडटा. ह्या रिजनाक लागून गोवोरमेंटान इंट्रस्ट घालून कोचचें. कित्याक एका मुस्लीम भावाक एका टायमार एक मुस्लीम भाव भायर पडलो आनी तेका पुरपाक तेजे फॅमिलीन 20,000 दिवचे पडले. अशें दुसरे कडेन दिवन तेका हें करपाक बॅरी करपाक व्हडली परिस्थिती आमच्या मुस्लीम भावाचेर येवंक उपकारना. ताका लागून मागता गोवोरमेंटा कडेन हें जें रेजोल्युशन हाडलां हें बऱ्यांतलें बरें रेजोल्युशन गरजेचें, तें रेजोल्युशन पास करचें. थँक्यू. उल्हास तुयकर, बी टू द पॉईंट. परत रिपीट कर नाका. तुजो पॉईंट कितें आहा तो सांग. स्पीकर सर, जे निलेश काब्राल आणि आमच्या डॉक्टर चंद्रकांत शेटयेन जे रेजोल्युशन हाडलां तें खरोखरच खूब तेजें इम्पोर्टन्स आसा. हांव ताका सपोर्ट करपाक उबो रावला. स्पीकर सर, आमी पळयता आमच्या नावेली मतदारसंघान जावं बाकीचे सालसेटीन अशी स्मशान भुमी अशी खंयच ना. कारण आमकां सगळ्या मडगांव म्युनिसिपालिटी हांगासर मठग्राम हिंदू सभा यांची स्मशान भुमी आसा आनी आज पर्यंत आमी थंय पळयता दिसाक 10 सुद्दां थंय मरणां जाता. तेन्ना सालसेटीन ऑलरेडी म्हटलेलें आसा बाबूला. 5 पंचायतींक तरी एक स्मशान भुमी आसपाची. आनी कोमुदाद जागे जे भायल्या लोकांनी आयज आमच्या कॅप्चर केल्या, जे 5 वर्सां 10 वर्सां गोंयांत येयल्या त्या लोकांनी आज कोमुदाद जागे हाडयल्या. हे जागे आमी ते खंय तरी जर एक बरो जागो पळोवन जर आमी जर एक्वायर केले जाल्यार आमचे हे प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक शकता. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. हाऊस कमिटीचेर घालता मते जाल्यार एक मिनटान तरी सोंपय. विरेश वर्ग. स्पीकर सर, एकूच मिनीट. स्पीकर सर, जो हे रेजोल्युशन घातला ताका हांव सपोर्ट करपाक उबो रावल्लो आसा. आनी मेन म्हटल्यार आमच्या मतदारसंघान पासून अश्यो 9 आसा ज्यो मोसंड्यो आसा त्यो आतां तेंच्या नांवार ना. गोवोरमेंटान खंय ना खंय कितें पॉलिसी हाडपाक जाय. दुसरें म्हणजे रस्ते. आतां तांकां रस्तो ना.
आतां प्रॉब्लेम कितें जाता व्हरता आसतना आमकां खांदार घेवन वयचो पडटा सो खंय ना खंय रस्तो वचून तांकां इम्प्लिमेंट मीन्स ह्याच पॉलिसीन रस्त्याचें वचून इम्प्लिमेंटेशन हाडचें जें करून आमकां हर्स वॅन आसा जावं एम्ब्युलन्स आसा ती डायरेक्ट आमी मुसंडेर पावयतले. ओके थँक्यू. मायकल लोबो. अत्यंत इम्पॉर्टंट आहा आनी सरकारान हेचेर गेली 8 वर्सां तेचेर प्रयास करून कंप्लीटूय केल्लें आहा नॉर्थ गोवाचें काम 30,000 स्क्वेअर मिटर्स इन प्लॅनिंग एरिया हॅज बीन मार्क्ड अँड लँड एक्विजिशन जे चालू आसलें तें कंप्लीटूय जालें. 13 crores हॅज बीन डिपॉझिट इन EDC. आतां ते लँड हॅज टू बी टेकन इन द पोझेशन बाय नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी. ते आमी कंप्लीट केल्लो. हांव ह्या मिटिंगेक एक्स चीफ मिनिस्टरा वांगडा एटलिस्ट 10 फावटी बसलेले आमी. पूण आतां कितें जालां त्या टायमार ती लँड जी आसली सायडीक ही ओपन आसली. आतां तितून एन्क्रोचमेंट जाला. आतां पोझेशन कित्याक घेवंक ना स्पिकर सर ह्या लँडाचें. दीस लँड इज फॉर ऑल कम्युनिटीज 30,000 स्क्वेअर मिटर्स वीच वॉज सपोज टू बी डिवायडेड इंटू 3 communities प्लस 1 वॉज फॉर एवरीवन कॉमन बरियल ग्रावंड. सो हांव चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की नॉर्थ गोवाचे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक स्पेशली बार्देज एंड बियॉन्ड इवन हीज एरियान बिचोलीम तालुका सगळे हो जो जागो 30,000 जो एक्वायर केला हितूनसून हे सगळे प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाता. आनी ते सॉल्व करतना हे जे बारीक एन्क्रोचमेंट आहा एक 15 खूंय शेंटीज येयल्ले आहा तितून ते येयल्या म्हणून लँड पोझेशनान घेवंक ना आमी पयशे दिल्ले आहा सरकारान. हांव कितें हें करता की चीफ मिनिस्टरान बेगींतले बेगीन ती कमिटी काडची ती स्टडी करची आनी हाव टू एलोकेट दीस लँड अँड अंडर हूज पोझेशन दीस लँड वील गो अँड दीस कॉमन ब्युरियल ग्रावंड वील बी हाव बीग अँड हू ऑल कॅन कम ओवर देर अँड हू वील बी द कस्टोडियन. हें इतलेंच उरलां. हे सगळे कंप्लीट जाल्लो हा प्रोसेस. नॉर्थ गोवाचे तरी प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. स्पिकर सर थँक्यू. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. स्पीकर सर, इशू तसो पळोवंक वता जाल्यार सिरियस आसा की बाब डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी बाब निलेश काब्राल एक पंचायत एरिया आनी अर्बन एरिया दोगांयनी म्हणला. सगळ्या जाणांनी तेजेर आपआपले व्ह्यूज सांगले. प्रत्येक गांवांतले डिफिकल्टीज वेगळ्यो आसा. कन्सिडरींग थोड्या गांवांनी आसा थोड्या गांवांनी ना बट जेंकां प्रॉब्लेम जाता ते आसा त्यो म्हणटा निदान वाट हे ते गजाल वेगळी बट जेंकां नाच इश्यूज म्हणजे फाटल्या दिसांनी तर मांद्रेच्यान कोण तरी घेवन पणजे आयलो बीन ती तर व्हेरी बॅड सिच्युएशन. आनी आतां जशे जागेची व्हॅल्यू आनीक वाडपाक लागल्या आसलेले लोक करपाक दिना अशे प्रसंग येवपाक लागल्या. हे कन्सिडर करून फाटल्या सरकारान लॉ कमिशनान एक रिपोर्टूय दिल्लो आहा बट ते सगळे कन्सिडर करपा खातीर स्पीकर सर आमी हावस कमिटी अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ लॉ मिनिस्टर हावस कमिटी करपाचें थारायता आनी त्या हावस कमिटीन दोगूय मुवर जे आसा म्हणजे डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी निलेश काब्राल हे दोगूय जाण फ्रॉम ईच पार्टी 1 member वील बी द मेंबर म्हणजे विजय सरदेसाय वेंझी तेज्या उपरांत विरेश आनी एडवोकेट कालूस. ओके आमचे सायडींतल्यान एडिशनल इजन मायकल फ्रॉम द नॉर्थ सायड आनी आजून एक कोण तरी दाजी इंडिपेंडंट डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी इंडिपेंडंटूच मरे तुका जाय जाल्यार तुकाय घाली येता काय हरकत ना. इट इज रेजिनाल्ड इकेची कमिटी जी आसा ही ह्या इश्यूचेर काडची बट तेच्यांनी हे फावटी हो रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही एक फुडल्या सेशना पयलींच सबमीट करचो. फुडल्या सेशना पयलीं तेंच्यांनी रिपोर्ट सबमीट करचो एटलिस्ट हय तेच जाता फुडल्या सेशनाक तेजेर मूव करून म्हणजे एटलिस्ट पयलीं डिस्ट्रिक्ट लेवल तालुका लेवल हाजेर सुद्दां फायनलायज केले न्ही आमी. बाकीचे इशू मागीर रिजॉल्व करुया. आतां एक ठरोवन जर दिले पावर्स कोणाक म्हणजे पयलीं आमी प्लेसीस आयडेंटिफाय करून ह्या विशयाचेर येवया आनी मागीर मतदारसंघ म्हणटा तशें मागीर या एटलिस्ट ह्या विशयाचेर जे आहा ते सगळ्यांचें एकमत आसा सो आमी हावस कमिटी फायनलायज करता आनी हो इशू रिजॉल्व करपा खातीर सरकार गव्हर्मेंट वील टेक द इनिशिएटिव्स. The resolution moved by Shri Nilesh Kabral and Dr. Chandrakant Shetty will be referred to a House committee. Chief Minister to present the vote on account for the year 2024-25. Sir, I present the vote on account for the year 2024-25. Now we take up the discussion on vote of account for the year 24-25. I will put the statement. I will put the statement of vote on account for the year 24-25 to the vote of the House.
Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The vote on account for the year 24-25 has been passed. Chief Minister may now move the motion for leave to introduce the Goa Appropriation Vote on Account Bill 2024. Sir, I request to move for leave to introduce the Bill number 2 of 2024, the Goa Appropriation Vote on Account Bill 2024. The question is that leave be granted to introduce the Goa Appropriation Vote on Account Bill 2024. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The Chief Minister may now introduce the bill. Sir, I request to move that Bill number 2 of 2024. Introduce the bill. Sorry. Sir, I request to introduce the bill. Extend the House. The House is extended by 15 Under minutes. Rule 16, we may sitting of the House by half an hour. The sitting of the House. Voting. The motion is that the sitting of the House be extended by half an hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The sitting of the House is extended by half an hour. The Chief Minister may now introduce the bill. Sir, I request to move that the Bill number 2 of 2024, the Goa Appropriation Vote on Account Bill number 24 be taken into consideration. The Goa Appropriation Vote on Account Bill is introduced. Introduced, taken into consideration. The Chief Minister may move for consideration. Consideration. Speaker, sir, the state government seems to have taken that old saying, fake it till you make it, a bit too seriously. Speaker, sir, GDP figures fudge केल्या आणि सेंट्रल प्रोजेक्ट्स हाडल्या अशें म्हणून शो जाल्लो आसा अशें दिश्टी पडटा. This is akin to putting racing stripes on a bicycle and calling it a sports car. It might look fast sitting still, but it is not running any races and not winning any races. एक सायकल एक जर बरी स्ट्रायप्स पेंट मारले जाल्यार ती रेसींग मोटरसायकलची दिसता, स्टेशनरी आसता, ती रेस जिखूंक शकना. हें आतां कशें तें हांव मातशें सांगता तुका. स्पीकर सर, I can prove that figures given in this budget and this appropriation bill are fudged and do not reflect the true state of the economy. Very simple, Speaker sir. The SDP, that is the state domestic products, figures are available with the Government of India Ministry of Statistics and Program Implementation website. Figures which are given in the budget at a glance and the Ministry of Government of India, who is the final authority on GSTP, are completely different. And that is why I can allege that the figures in the budget are like picking matka numbers. अशेंच काडल्या खंयच्यान खंय अशें म्हाका दिसता. कशें तें सांगता हांव. Speaker sir, the GSTP at current prices reflected at the budget at glance document, and that too given by the Ministry of Government of India, are like this. For 18-19, Government of India says it is 71,853 crores, whereas the Chief Minister says in his speech it is 77,171 crore. For the year 1920, Government of India says it is 75,022 crores, whereas Chief Minister says it is 84,888 crores. For the year 2021, Government of India says it is 75,705 crores. Chief Minister says it is 92,261 crores. For the year 21-22, Government of India says it is 82,604 crores. Chief Minister says it is 89,422 crores. So who is lying, the father or the son? Bapuy वयर बसला, चलो सकल आहा. Even assuming that the Chief Minister's figures are correct and that in this year 23-24 we will have 1 lakh crore GSTP. Only credit is by fudging of figures. I don't understand how the Goan economy will grow at 21%, so that the next year's GSTP will be 1,21,309 crores. Speaker sir, the Chief Minister in the budget speech says that the economy will grow by 13%. Is it that the government printing press or the computer used by the finance department has a different language? You have to grow at 21%. तू म्हणटा तुज्या हातून 13% जाता.
हे कशेंच जावंक शकना 13% ते फिगर तुका मेळना खंय तरी चुकलां खंय तरी मिस्टेक जाल्या आज पसून तुवें एक मेजर फिगर करेक्ट केला ते अशें टायप मारीत गेल्ले पॉयंट घालपाक विसरले तशें बी जाला जाल्यार पसून जायना तें कित्याक हे फिगर जर आमी केलें जाल्यार चुकता कशें तें पळय स्पिकर सर लेट्स गेट दीस नंबर्स अँड इन्वेस्टिगेट दीस द हाऊस इज सुप्रीम गव्हर्मेंट अँड गव्हर्मेंट ऑफिसर्स कॅनॉट गिव फॉल्स इन्फॉर्मेशन स्पिकर सर आज ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मूव जाल्या प्रिजायडींग ऑफिसर मूव द ब्रीच ऑफ प्रिविलेज आमी ती मूव करप हाजेर म्हज्यान ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मूव करून आता फॉर गिवींग रॉंग फिगर्स टोटल डेप्ट अप टू 31st December 23 is 26,524.27 crores. But Chief Minister is estimating it at 23,972 crores in the budget document. So who is going to pay this 2,500 crore deficit in these 3 months? And if there is a provision, will there be a revised estimate again? This is nothing but fudging. I am not a finance man. हांव कितें व्हडलो एक्सपर्ट न्ही हांवें कोणाचें म्हाका एडवायस केला हांवें तें शिकलां आनी हांगा आयलां आय एम नॉट इन फायनान्शियल कन्सल्टंट ऑर अ वीज किड बट when I look at the figures and compare them with the date, this glaring difference can be seen. By a common person like me, आमी सारके सर्वसामान्य मनीस चड शिकूंक ना पूण हें दिश्टी पडटा स्पिकर सर बजेट जर पळयलें 22-23 रेव्हेन्यू सरप्लस सांगला 2,252 crore. आमी जर सरप्लसान आशिल्ले जाल्यार आमी 2,500 कोटी 2,000 कोटी इंटरनल डेट आनी 572 सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान कित्याक लोन घेतलो इफ वी आर सरप्लस वाय डू वी टेक द लोन सरप्लस पयसो जर आशिल्लो जाल्यार गृह आधार सिनियर सिटीजन लाडली लक्ष्मी स्कीम ह्यो सगल्यो स्किम्स टायमार कित्याक दिवंक ना ना आयक बरें सांगता स्पिकर सर ह्या वर्सा 50 कोटी रुपया पॉट होल भरपा खातीर प्रोविजन केलां सो बाब काबराल डॉक्टर काबराल विल नो that there is a contract defect liability period. तो खंय गेलो सो तो फोन कसोय रस्तो करपाचो फोन घालो 50 कोटीन तो भरतलो ताका कांय ना कॉन्ट्रॅक्टराक कांय हें ना स्पिकर सर सो दीस इज गिवींग इन्स्टिट्युशनलायझिंग शॉडी वर्क स्पिकर सर नाव टॉकिंग अबाउट डॉक्टर निलेश काब्राल आय हॅव हर्ड फ्रॉम द जल शक्ती मिनिस्ट्री that there was a national water conservation project with regard to Sheldon. Chief Minister is claiming it is a state-funded project. No, you have claimed in your budget speech it is a state-funded. It is 60-40. 60 तांचे 40 तुझे. So give Dr. Cabral some credit for shouting at us all this time, disturbing us. आता तरी दिया मरे ताका credit. पळय हांव कसो तरी याद करता after all heckling me so much. Speaker sir, गव्हर्मेंटान 350 कोटी लोन EDC कडच्यान घेतलो ही परिस्थिती कित्याक पावची तुजी EDC तुज्या मरे तूं तांचे कडेन घेता कितें हें स्पिकर सर एज ऑफ December 2023 debt of the state is 35,000 crore approximately which is 35% of the GSDP. Speaker sir, as a common man if I go to the bank wants to know what are my assets. But state government can bindas go because they can fudge the figures and show big thing. आपल्याकडे इतले हा म्हण कोण चेक करना तुका दिता लोन हें बऱ्याक पडलां तुमकां घुसपाय आनी जाय पचय स्पिकर सर जनरल ॲडमिनिस्ट्रेशनाचें बजेट 17 कोटीच्यान 167 crores रेज जाल्लें आहा हें कितें कित्या खातीर हें कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांक रेगुलरायज करपाक काय इव्हेंट करपाक हो प्रश्न पडटा स्पिकर सर हेल्थाचें बजेट 200 कोटीच्यान 200 कोटी रेड्यूस जाला 2,121.86 crores कित्या खातीर नो एडिशनल इन्फ्रास्ट्रक्चर साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचें कितें जाता मंत्री आतां मोबायल पळयता पूण हे फिगर करेक्ट आहा म्हणजे स्पिकर सर पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटाचें बजेट इन्क्रीज जालां 10.75% आनीक 2,976.55 crore आहा हाजो अर्थ कितें फुडल्या वर्साक मुख्यमंत्री कसोच PWD सोडना हें तकलेन दवरा कोण मंत्री बिंत्री जावंक सोदता जाल्यार स्पिकर सर हांव ओगे आतां हांव म्हजे निश्कर्श काडटा म्हजो रायट न्ही तो स्पिकर सर तशेंच GSIDCचें बजेट 15% इन्क्रीज जालां 440.74 crores वाडलां सो पळय कशें आहा तें बारें कशें मारता तें पळय चीफ मिनिस्टरान सांगलां ऑब्झर्वेटरी टावर्स विथ व्ह्यूइंग गॅलरीज वील कॉस्ट अराउंड 270 crores. Observatory tower is costing 50,000 square meters of land. 50,000 square meter जमीन दिली ताका हे 270 कोटीचे सोड तूं
So tower is bigger than the annual budget of tourism and 11% of the entire PWD budget. So एक tower is equal to 11% of your budget. कितले टुरिझम जनरेट जातलो तातूंत? टुरिझम मिनिस्टर कार्निवाल करता दिसता न्ही? आतां हांव कितें पळयतालो कार्निवालाक गेला म्हणून. स्पीकर सर, गोंयच्या सरकारान एग्रीकल्चर मिनिस्टर ना, आमकां एग्रीकल्चर पॉलिसी करपाक कमिटीन घाला, मातसो बोवाळ मारता हांगा म्हणून म्हाका थंय बिजी केला. ताजें बजेट देंवयलां कितल्याच्यान 277.5 crores ते 259.3 crores. म्हळ्यार तुवें देंवयलां स्पीकर सर. हे कित्या खातीर? सो इन एग्रीकल्चराक 6.6% तुवें ग्रांट्स देंवयल्या, शेतकऱ्याचे विरुद्ध तुमी सामके. स्पीकर सर, सुदिनाचे दीस बरे आयले दिसता. Budget for electricity department increased by 21%. This year it is increased by 3.7% to 3,999.10 crores. Allocation for new and renewable energy. इतले तुम्ही आता पयर प्रधानमंत्री येवन पदां उलयलीं. Increase of budget is 0.23% मरे. कितें करूंक पावतलो तूं? त्यो गाडयो, मोटरसायकली, गाडयो परत्यो रेजिस्टर करता, हें करता, तें करता. कितें तें वाडयलां? सो हातून तुमचे टार्गेट जातले. स्पीकर सर, बजेट फिगर्स आनी स्टेटमेंट ऑफ गव्हर्मेंट डोंट मॅच एट ऑल. पंचायत मोविन गुदीन, your budget is 313.32 crores, which is 13% less than last year. तूं मातसो आउट ऑफ फेवर गेला दिसता, म्हणून तूं देवळांनी बी भोंवता दिसता. कित्याक जालें तुजें देंवलें? हो देंवप कित्याक पंचायतीचें बजेट? स्पीकर सर, म्हाका दिशिल्लें की तूं सरपंचांक, डेप्युटी सरपंचांक 6,000च्यान 8,000 करतलो, 4,500च्यान 6,500 करतलो, 3,500च्यान 5,000 करतलो, आनी ताजे खातीर 12 कोटीचें प्रोविजन केल्लें. Why you can't increase their honorarium? What is it? Without fulfilling that panchayat, you are going and announcing this time that I will increase for Zilla members. कितें तुमचें? म्हळ्यार बिंदास तुमी फोटो मारीत रावतात आनी कोण सांगचो ना म्हणून जाणा तुमी, कोण उलोवचो ना. आनी आमी उलयल्यार सारके प्रॉब्लेम जाता तुमकां. स्पीकर सर, गेले खेपे तुका 16 कोटी दिल्ले फॉर स्ट्रेंथनिंग जिल्ला परिशद. हे खेपे तुका सेम अमावंट केला आनी तें एनावन्स कित्याक करपाचें बजेटान? इन्क्रीज कांय ना तातूंत, एनावन्स करपाचें कांय ना. तुमी कांय केलेंच ना जिल्ला खातीर. इलेक्शन घेतलें आनी पार्टी केल्यो आनी तांकां गळ्याक हार घाले जाले कोतकाबार. स्पीकर सर, RDAक बजेट कट जाला 70% फ्रॉम 229 crores to 69.9 crores. म्हळ्यार कितें? रुरल डेव्हलपमेंट, गांव सारको न्हिदयलो तुमी. कोण RDA मिनिस्टर? कोण तो? अरे ताका भंय ना, तो दुसऱ्या हाजेर आहा. स्पीकर सर, 2/3 funds have been cut for RDA. फकत 50% सारसाक वाडयल्या. आतां हांव सारसाचेर कांयच उलोवंक सोदना. इट इज अ इव्हेंट, बट इट बेनिफिट्स रुरल सेल्फ हेल्प ग्रुप्स. सो तांचेर म्हाका उलोवपाक मन पचूंक जायना, कित्याक एक्चुअली तांकां फायदो जावंक जाय. स्पीकर सर, बट एसिस्टंट्स टू सेल्फ हेल्प ग्रुप्स 20 कोटीच्यान तुवें 10 कोटी केलां. शेड्यूल कास्ट डेव्हलपमेंट स्कीम 3/4 तुवें कट केलां, 2 कोटीच्यान 50 लाख रुपया केल्या. स्पीकर सर, तुवें गोवा बाजार प्रोजेक्ट म्हणून 16 कोटीचो सेंट्रल एसिस्टंटान अनावन्स केला. अंडर वीच बजेट हेर? खंय रे, खंय आहा? लास्ट इयर तुका 10 कोटी अलॉट केल्ले अंडर कॅपिटल एक्सपेंडिचर. हय रे, पूण हे खेपे तुजें लास्ट इयर 10 कोटी कॅपिटल एक्सपेंडिचराचेर केल्ले, हे खेपे 0 आहा. सो तुजो ओगी अनाउन्समेंट हो म्हजो चार्ज आहा. स्पीकर सर, ट्रायबल एरिया सब प्लॅन फंड्स अंडर RDA reduced from 9 crores to 1.4 crores. 85% कट. ट्रायबल फंड, ट्रायबल कोण ना नाल्यार मारूं जाताली पीन. कितें जालें काय म्हणून गणेश गांवकार तो कसो आयकपाना. स्पीकर सर, चडांत चड एश्युरन्सीस जी ह्या बजेटान आहा ही रिसायकल्ड गेल्या वर्साची एश्युरन्सीस, अशें म्हजो चार्ज आहा. आतां इश्यूज जे आमी पळोवया, जे सोल्युशन आमी बजेटान पळयतात. पयलें म्हणटा प्रायवेट फॉरेस्ट. स्पीकर सर, म्हजे मतदारसंघ आनी नेबरिंग कॉन्स्टिट्युएन्सींतले थोडे लोक म्हजे म्हऱ्यान आयिल्ले, बरे डेसेंट लोक. तांणी प्लॉट घेतिल्ले सनद आशिल्ली 15 वर्सां पयलींची, घरां बांदपा खातीर घेतिल्लें. पूण आतां कितें जालां, आतां सडनली प्रायवेट फॉरेस्ट लायना. स्पीकर सर, आतां अशें कळटा की एक रिपोर्ट जावपाचो आहा आनी मिटींग इज शेड्युल्ड इन केन्ना तरी आतां. स्पीकर सर, मिटींग जानेवारीन आसली ती पोस्टपोन जाल्या. 2019 NGTन तुमकां फायन केल्ली
दिसाक 10,000 रुपया. I do hope that you act on this. Don't let the courts intervene again against you. Speaker sir, आणि एक प्रॉब्लेम हा वेटलँड बफर झोन म्हणून. वेटलँड बफर झोन म्हळ्यार कितें साश्टीन चड करून जाता. वॉटर बॉडी हा 10 मिटराची. बफर दाखयला 50 मिटर रेडियस. म्हळ्यार कितें येदेशें उदक राखपाक सायडीन ते 50 मिटरान सगळे पारात. स्पीकर सर हांव मागतां की हें एक स्मॉलर वॉटर बॉडीजा खातीर हो बफर झोन तुमी चेंज करचो. दिस इज इन द इंट्रस्ट ऑफ डेव्हलपमेंट. जुवारीची ऑयल लिकेज. स्पीकर सर डिसेंबर 2023 जुवारी लायनीची ऑयल लिकेज जाली. सर विजय बजेटा वयले अरे कशें ते दाखयता मरे हांव. आय एम शोईंग यू फिगर्स विथ एवरीथिंग. स्पीकर सर तो ओट ऑन अकाउंटाचेर उलोवपा जाय पळय ते बजेटाचेर जाता उलोवना मागीर तो हेवटेन बीन आसतना न्ही. ना स्पीकर सर त्या हें आतां ओल्ड जालें तुजें. स्पीकर सर ही जी पिन होल लिकेज जाली तातूंत ग्रावंड वॉटर आनी बांयो कॉन्टॅमिनेट जाल्यो. हो इन्सिडंट वॉज नॉट डिक्लेअर्ड एज एनवायरमेंटल डिजास्टर. माय फ्रेंड द एनवायरमेंट मिनिस्टर हॅज गॉन. Speaker sir, Zuari oil leak, if it is not environment disaster, what is an environment disaster? I want to know. मुखेलमंत्र्यान सांगचें. तूं म्हणटा कुत्र्यांक हे कुत्र्याक बॅन करतलो ते कुत्र्याक. हांव भिल्लो म्हजो एक कुत्रो बेल्जियन मेलिनो आहा तो बॅन बी करतलो काय. तुवें लास्टाक ते कुत्र्यान हाडून दाखयलें तुमकां खंय लीक जाल्या ती. एंड इट वॉज इन्सिडेंटली अ बेल्जियन मेलिनो. स्पीकर सर फॉरेस्ट फायर्स. गेले खेपे खूब फॉरेस्ट फायर जाले. हे खेपे तुवें कितें केलां ड्रिल्स बिल्स कितें केल्या ऑर हेज द गव्हर्मेंट नॉट लर्न लेसन्स? Because you got to do it. The time is coming back. Climate change जायत आहा. DDSY स्पीकर सर खूब बँक अकाउंट दीनदयाल सिक्युरिटी जे पेमेंट्स मेळत आहात. इन सम केसीस 2009च्यान एक अशें जालां की मेल्या मनीस जावन तुजो तांकां वता. हे केसीस आहात. सो आतां पयशे मेल्ले मनशाचे पयशे कोण काडटा प्रश्न न्ही तो. ना एक हें जाल्लें आहा म्हजे कडेन प्रूफ आहा. आय एम नॉट टॉकिंग फ्रॉम द हेड. यू कॅन टेल मी इफ आय एम रॉंग. स्पीकर सर दुसरें सब रेजिस्ट्रार हो नवो मंत्री जाला. सावथ गोवा एडवोकेट असोसिएशनान एक कंप्लेंट घाल्या की सेल डीड अप्रुवल जायना म्हणून. 2 जानेवारी 2024 घाल्या. पूण गव्हर्मेंट इज नॉट एक्टिंग ऑन दीस कंप्लेंट. वाय आय डोंट नो. कोर्टान डिले चालूच आहा. मुख्यमंत्र्यान एक सांगलां की टाटा ग्रुप इन्वेस्ट करता 230 कोटी ITI अपग्रेड करपाक म्हणून. कितें जालां ताजें? फक्त अनाउन्समेंट काय खरें जावपाचें आहा? स्पीकर सर गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक म्हणटे जाल्यार सारकें हें जालां. कोण थंय वचूंक सोदना. बांक तुटल्या चलयो भितात. खूब जाल्लें आहा. स्पीकर सर स्टार्टअपांचेर उलयतना 2019 60 स्टार्टअप रेजिस्टर्ड जाले. 22 आनी 23 51 आनी 52 रेजिस्टर्ड जाले. गव्हर्मेंट स्टार्टअप प्रमोट करता म्हणून कित्या वयल्यान म्हणूं येता. आमचे एक LAQचेर गव्हर्मेंटान आन्सर केलां की कितले स्टार्टअप सुरवात जाले कितले बंद जाले ते आमकां खबर ना म्हणून. म्हणजे कोणें करपाचें काम आतां? तुमी सांगतात आमी स्टार्टअपा खातीर क्लायमेट करता हें करता तें करता. तुमची जर पॉलिसी सक्सेसफूल आहा ओ ती फेल जाल्या ऑर इट नीड्स इम्प्रूवमेंट फर्स्ट वी हॅव टू हॅव डेटा. The government is on LAQ answering that we don't have data. So how do you expect this? Speaker sir, आता ट्रेडिशनल हँडलूम लास्ट टायम हांवें कुणबी साडीचेर काडिल्लें. सगळे म्हणपाक लागले कुणबी करता म्हणून. मोवीन जाणा कुणबी साडीचें. GI टॅग घेवचें कुणबी साडींक म्हणून आमी म्हजो एक डिमांड आहा. पूण ताजे खातीर तो एक डॅबीट डिझायन म्हणून आसता तो युनीक डॅबीट डिझायन. तो ताजे खातीर तुका पेटंट इन्फॉर्मेशन सेंटर आनी एक डॉक्युमेंटेशन सुरवात करूंक जाय. पूण तुजे कडेन रिकॉर्डूच ना हे डॅबीट डिझायनाचो. सो तूं करतलो कसो? ते GI घेवन फायदो कितें जातलो? आनी स्पीकर सर एक मेजर इशू म्हणटा तो आमचे आज एक प्रश्न आशिल्लो जो काल प्रश्न आसलो जो आयलो ना. मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचें फायनान्शियल कंडिशन. आतां हें म्हज्यान घेवं येता काय ना? घेवं येता. स्पीकर सर गेले खूब वर्सां जालीं हावस टॅक्स मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलान इज मोर दॅन द अमावंट यू आर कलेक्टींग. ना डिमांड न्ही. हें हांव तुका दाखयता ऑन द एलोकेशन. स्पीकर सर टोटल पेंडींग अमावंट हे वर्सा आहा 43 crores. कलेक्ट केला कितलो 14 कोटी. स्पीकर सर हे तरी क्लियर कट आसा. क्लियर कट ना हे. This is development plus and minus gives you the budget. I am telling you the analysis how you are going along. Yesterday the minister escaped this because the question didn't come. हे
पर्टिक्युलरली is हो good luck. सब्जेक्ट हो त्यांनी विचारलाय त्याच खातीर मुद्दम हो सब्जेक्ट त्यांनी अर्बन अरे तू डेव्हलपमेंटाच्या आता कोणाक आता मडगाव म्युन्सिपालिटी साल्वार करता इतले आउट ऑफ द वे वचून हे फिगर तुझीच सारखे municipality मरे ती. आयकल्यार तुका शॉक जातलो स्पीकर सर स्पीकर साहेब ताका थोडे विशय तरी दवर म्हणून मडगावच्या डिमांडाच्या वेळार आमदारान एक सांगपाक. क्वेश्चन घालो हेच खेपे वर्ल्ड वायज कलेक्शन ऑफ हाऊस टॅक्स कितें जालें काय म्हणून एनेक्शरान रिप्लाय कितें दिल्या 15च वॉर्डांची ते 15 वॉर्ड चड म्हज्या मतदारसंघान आहा आनी दुसरे सायडीन कलेक्शन कितें जाता तें कोणाक खबर म्हणजे आमचे मतदारसंघ फूल म्युन्सिपालिटी चलयता आसतली आनी दुसरे थंय कलेक्ट आनी बीजेपीचे थंय कावन्सिलर आहा थंय कलेक्शन नील आहा सामकें कमी आहा आनी आमचे कावन्सिलर थंय आहा थंय कलेक्शन चड आहा म्हणजे तुम्ही काय करीत ना तुम्ही तुमच्या लोकांक मतां खातीर फुकट सोडटा आसतले आनी ऑनेस्ट टॅक्स पेयर आहा ताजेर ताणें खड्ड्यार तुमी मारतात ताज्या स्पीकर सर आता एक टेम्पल कनेक्ट म्हणून आहा GTDCन एक MOU सायन केला डिवायनिटी वर्ल्ड वायड प्रायवेट लिमिटेड टेम्पल कनेक्ट स्पीकर सर एज पर द एग्रीमेंट डिवायनिटी वर्ल्ड वायड विल बी इन्वॉल्वड इन द प्रिझर्वेशन रिस्टोरेशन ऑफ टेम्पल्स प्रमोशन अँड मार्केटिंग अँड इवन ट्रेनिंग आता तू सांग तू देवळान सामको परिसरान रावपी कंपनी खंय ट्रेन करतले आमचे भटांक अवर टेम्पल प्रिस्ट बिसाइड्स गायड्स अँड अदर स्टाफ ऑन हॉस्पिटॅलिटी तू कितें सांगू नाका अरे हे पळय आहा तुज्या आन्सरान दिलां हांव फट मारना नांव सांगता मरे तुका डिवायनिटी वर्ल्ड वायड प्रायवेट लिमिटेड टेम्पल कनेक्ट हातून बरयलां कितें कंपनी विल बी ट्रेनिंग अवर टेम्पल प्रिस्ट बिसाइड्स गायड्स अँड अदर स्टाफ on hospitality, communication skills and heritage conservation to enhance tourism. अरे भटांग भटांग आता शिकोवपाक तुम्ही कंपनी हाडटा कितें आता खंय पावले तुमचे आतां मातशें सुदिनाक बी विचारा मरे असले करचे पयलीं कितेंय करतात सामकें बाबा तुमी स्पीकर सर डान्स बारां नाच म्हणटात होम मिनिस्टरान म्हाका उत्तर दिलां की डान्स बारां म्हणटा ती नाच म्हणून हायकोर्टान हें सांगलां की 13 डान्स बारां कांदोली कलंगूट बंद करची म्हणून हायकोर्टा कडेन डान्स बारां दिसता होम मिनिस्टराक कशी दिसना स्पीकर सर तशें होम मिनिस्टरान म्हाका सांगलां की एक्स्टॉर्शन टुरिजम स्टेक होल्डरा कडच्यान जायना म्हणून इन द कोस्टल बेल्ट आतां एक्स्टॉर्शन जाता पुलिसाचे पेपरार येता वाचत आहा बिंदास बंडल मारता तुमी दॅट इज वॉट आय एम सेयिंग स्पीकर सर कदंबा तूं येवन पयर गेलो आमचे थंयच्यान मडगांव टू पणजे खूब लोकांचे हाल जातात भुरगीं बरीं कॉलेजीक वतात गूड कॉलेजीस थंय बसी जास्त घाल मोवीन फोनार मागीर उलय लास्ट टायम एक सांगून घाल्लें ताणें एक आज फोनार उलयता तो स्पीकर सर वायल्ड लायफ वेटरनरी डॉक्टर म्हणटा नाच तूं सगळ्याक भोंविल्लो मनीस सो हें मातशें कर नाजाल्यार हें एनिमल हजबंड्रींतल्यान एक डेप्यूट करून घे स्पीकर सर एक वुमन रेस्क्यू सेंटर म्हणून आहा आमचे बाय आवदा वियगस म्हणटा तें हें करता त्या आवदा वियगसाक तुमचो गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट 56 lakhs दिवपाचें आहा ते बायलेक जर तुमी 56 lakhs दिनासतना दवरल्यार कितले वर्सांकूच हाव शी इज गोइंग टू रन दीस थिंग शी यू हॅव टू पे हर न्हू कळ्ळें तुका न्ही these people in social work like this, if you're going to keep them standard, they are not going to work. Speaker sir, हे बजेटान म्हादय कंप्लीट विसरले सारको विसरले आणि आता ऑगस्टान केस गेल्या म्हणून आयकला स्पीकर सर आम्ही बिलकुल विसरना सुप्रीम कोर्टात केस चालू आहा आणि कंटिन्युअसली आम्ही फॉलोअपय करतात नाल्यार जाता कितें तो उलयता तेच फाल्यां सकाळी उलय तरी मरे कितें घाल स्पीकर सर बजेटान स्पीकर सर आमकां बजेटान मेन्शन करपाक जाय असली गरज नासली न्ही आमी सुप्रीम कोर्टान केस कंटिन्युअसली फॉलोअप करतात आता स्पीकर सर आता कालची डेट जाल्या पळय न्ही तेणी अलाव केला आमकां वयल्यान तुमचे बाकीचे सगळे जे कितें पेपर्स आहा पळय ते तुम्ही सबमीट करा म्हणून रिगार्डिंग ते पळय कर्नाटकाच्या सरकारान व्हडली एडवर्टायजमेंट दिल्या केंद्र सरकार त्यांच्या खातीर कांयच करिना म्हणून पेपरारूच दिला मरे तांच्यांनी एडवर्टायजमेंटान घातला तुका एक्झॅक्ट सांगता हांव कितें जालें तें काल स्पीकर सर एक मिनिट जालें सोंपलें आतां राव जालें स्पीकर सर तुमी सगळे एक पोस्ट फॅक्टो म्हणटा तें तुमचो कायदो केल्लो आहा तुमी लोक उत्सवाक तुवें 5 कोटी रुपया दिला फायनान्शियल अप्रुवल बी कांय ना ते पोस्ट फॅक्टो करतलो लोक उत्सव जावपाचो आहा तुका खबर आहा कित्याक हें जायना स्पीकर सर हांव फक्त मागता तुजे कडेन इतलेंच तूं अशें क्रिटिकल धरून नाका विजय येता सदां आमचें मारता हांव फकत भिता इतल्या खातीर कित्याक तुमचें सगळ्यांचें बरेंच चल्लां तुमचे कडेन फूल मेजॉरिटी आहा तुमकां आमकां एक असेंब्ली जाली गेल्यार तेल लायत म्हणून जाता तुमच्यान हो कितें पिसो जाला म्हणून पुणून यू ऑल आर पुटींग अस इन टू अ डेट ट्रॅप सिमिलर टू अ सिच्युएशन लायक इट हॅपन्ड इन श्रीलंका हे डेट ट्रॅपान तुमी घालनाका इतलोच म्हजो आग्रह आहा देव बरें करूं रेवले मल्ली बेंजी
Speaker sir, on speaking of the vote of account, Speaker sir, I understand that this government has to function till the demands for these grants are sanctioned by the legislature. There is no point in raising objections on the vote of account, as government expenditure has to be met till the assembly meets for the monsoon session and consider the demands for the grants. Speaker sir, vote of account is an approval from the House only to meet the essential expenditure for the first quarter of the financial year. The finance minister should take a serious note of this. Speaker sir, I am saying this because this government is addicted to event spending. When doing event spending, this government conveniently forgets that they are using public funds and public money. They are not bothered about political etiquette and good conventions. They will call it a government event and they will use public money nakedly for showcasing the political party, that is the BJP. This is political camouflage. I cover up, I concealment, a concealment. We see this in all the government events. And we saw this brazenly during the visit of our Honorable Prime Minister this week. The event of the BJP camouflage as the event of the government. This means that public money was used to build the party empire at the venue. Speaker sir, no expenditure should be incurred on events during the first quarter. This is what we expect from the finance minister. Speaker sir, vote of account is for maintenance spending. For continuing the existing schemes, projects, the government should not put into operation any new schemes project till the budget is discussed and sanctioned and obtained. Speaker sir, important वस्तू हांव एक वयता, education. I think आज सगळीं भुरग्यां हाडटा हिंगा फोटो काडपाक, पूण एड्युकेशनाक कितलें बजेट वाडयलां, म्हाका सदां 3 ते 4% वाडयलां. It was not enough last time. आम बजेट घाताय, तें बजेट आमगेलें युटिलायज जायना. Almost 60% of the budget goes without utilizing and only 4%. What is the planning with such less, only 4% budget which is extra? कित करतलो तूं? अंगणवाडी रिपेर करतलो, इस्कॉलां बांक नवे घालतलो, रिस्ट्रक्चरिंग करतलो, NEP लागून न्यू इन्फ्रास्ट्रक्चर करतलो, या कांयच ना. कित्याक गेल ते फायनान्शियल बजेटाक एड्युकेशनाचें कांय अपलिफ्टमेंट जालें ना. आतां आनी 4% आनी कित करतलो? दॅट मिन्स वी एक्सपेक्ट झिरो इन्फ्रास्ट्रक्चरल डेव्हलपमेंट ऑल ओव्हर गोवा वे एड्युकेशन इज कन्सर्न. स्पीकर सर, दुसरी गजाल म्हणजे ती हेल्थ. आय एम ओनली टचिंग टॉप 5 टॉपिक्स ऑफ द गव्हर्मेंट. स्पीकर सर, हेल्था बजेट देंवलें. GMC is the only health model of Goa. GMC buys for तुका हेर सगळें स्पीकर सर मोडून पडलो. तूं आमगे हेल्थ सेंटरान यो, सब हेल्थ सेंटरान यो, सारकी बेजीक वखदां मेळनाय. पूण हेर सगळे कोणी तूं GMC गेलो जाल्यार तुका मेळटा, कित्याक ताऱ्यार आसता. तूं सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां वच, सगळें आसून पेंडींग आहा. सो डॅट मिन्स हे हेल्थाचें बजेट उण करून आम आहा ते परिस्थितीकोच्या परस वचपाची अपेक्षा आमी धरता. डॅट मिन्स पॅरासिटामॉल जे बेजीक मेडिसीन आज सब हेल्थ सेंटरान जे मेळटा ते टायम टू टायम मेळना आशिल्ले. सो त्यो वस्तू म्हाका दिसता हेज्या मुखार आनी मेळपाना. सो स्पीकर सर, आज आम चिंतपाची गरज. व्हडलें व्हडलें दिवन व्हड कॉस्ट प्रायसीसां आम फ्री करून केसो फायदो? बेजीक वस्तू कफ सिरप ह्यो हेजी कन्सिस्टन्सी आमकां ना, आनी हे कन्सिस्टंटी मुखार ह्या बजेटाक दवरपाकूय आमकां अपेक्षा ना, कित्याक हेल्थाचें बजेट कमी जालां. वी वर एक्सपेक्टींग अनदर कपल ऑफ कार्डिओ एम्बुलन्सीस फॉर दीस बजेट, पूण बजेट उणी आहा. ती एक आहा ती कार्डिओ एम्बुलन्स मोडली जाल्यार म्हाका दिसता स्पीकर सर म्हजी आनी तुजी भिरांत आहा कितेंय जालें जाल्यार. नेक्स्ट स्पीकर सर, द थर्ड वन वीच आय वूड टेक इज अबाउट पंचायत. स्पीकर सर, आ कलीग आय सेड 13% कमी जालो. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांव खूद मंत्र्या बरोबर गेल्लो की गेल त्या बजेटाक हांवें 2 पंचायत घातलेल्यो पंचायत घर घालपाक, एक उर्लिम पंचायत आनी एक सुराले पंचायत. हे पाटी हांवें मंत्र्याक सांगलें, सर आमकां एक सेरावलीम पंचायत पूण अप्रूव कर. एंड ही हॅड सेड ओके, एश्युरन्स दिल म्हाका, पर्सनल एश्युरन्स. पूण स्पीकर सर, अशें करून जरी तर तुमी पंचायतीक जर तर 13% कमी केले स्पीकर सर, आनी कशें जातलें? स्पीकर सर, आम उलोवपाक सोदताले की आमी लेजिस्लेटरांक पेन्शन आसता, हांव तूं रिटायर जालें 5 वर्स केलें म्हणून आमकां पेन्शन आसता. हांव म्हणपाक सोदतालो तेंकाय एक कितें एक स्कीम करची म्हणून, पंचायती जे सरपंच आहाय तेंकाय असली कसली स्कीम करपाक. तुमी 13% उण घायला, तांकां पगार पूण मेळ्ळ्या पुरो, हे 13% उण करूं स्पीकर सर. हेंच आतां भंय दिसली आहा. ते 4,000 3,000 जे तांकां दिताय काम करपाक, ते पूण तांकां टायमार आतां मेळटले काय म्हूण खबर ना स्पीकर सर. 13% उण करूं स्पीकर सर. नेक्स्ट आय एम गोईंग ऑन एनवायरमेंट स्पीकर सर. स्पीकर सर, एनवायरमेंट इज समथींग द हार्ट ऑफ गोवा. सगळ्यो बिचीज
इरोजन जायत आसा थिंग पयशे जाय आशिल्ले स्पीकर सर. आनी एनवायरमेंटात तुमी जरी तरी हे पयशे घेवन जर नेक्स्ट इयर गेले स्पीकर सर, आय डोंट नो देर वील बी नथींग हॅपनिंग. 2 बजट जाली मुगे स्पीकर सर हे असेंब्लीन आनी हे हावजान. दोन्ही बजटान कोलवा इरोजना उलयले, मोबरा इरोजना उलयले, बाणाल इरोजना उलयले, सेर्नाबाती इरोजना उलयले. मुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळें उडोवन वसता स्पीकर सर, गोंयभर वयताच. तें आजून तार्या घालना, तेजे कितलेशे एस्टिमेट करून दवरल्या. आनी एनवायरमेंटा हें बजट घेवन आमी कितकोन हें मुखार सरतले स्पीकर सर. आनी द लास्ट वन, द 5th पॉयंट इज एग्रीकल्चर स्पीकर सर. स्पीकर सर, बजट ऑफ एग्रीकल्चर सारकी दिवयले. आमी जरी तरी म्हणटाय की शेत रोवपा जाय, एग्रीकल्चर रोवपा जाय, आनी आमगेले कार्बन फुटप्रिंट जे आहा जरी तरी एग्रीकल्चरा वयल्यान वाडोवपा जाय जाल्यार स्पीकर सर हें बजट घेवन कशें जातलें स्पीकर सर. एज इट इज स्पीकर सर, कोण वचना एग्रीकल्चराक, कित्याक तुवें पयलीं पयशे घालूंक पडटाय आनी ती सबसिडी मागीर अवेल करची पडटा आनी ती मागीर अवेल करपाक बिलां जी आहाय ती पेंडींग वचताय. हें आमी चेंज करून ऑन द स्पॉट क्लियरन्स जावपा जाय आशिल्लें, पूण एग्रीकल्चरा बिल कमी आसा स्पीकर सर. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move the motion to extend the sitting of the duration of the sitting of the House by half an hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by half an hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by half an hour. So these are the 5 major points which I have touched, Speaker sir. I think I would like to end my vote of account. Alton. Mani Amdar Alton. Speaker sir, Speaker sir, what I feel, the Honorable Chief Minister, what speech he has given on budget is just a cut paste, and hence the figures is just an eyewash. Speaker sir, basic when we speak about budget for agriculture, local bodies, panchayat, hamgele health, social welfare, is devulya. Speaker sir, firstly I want to ask the Honorable Chief Minister, how much money you will spend on events and how much money will be spent on clearing the huge backlog of social welfare schemes, women and child development departments. Speaker sir, how much money you will spend on the South Goa District Hospital for the next 3 to 4 months. Speaker sir, I want to ask the Honorable Chief Minister that proper procedure of financial approvals has to be given, has to be spent on post facto approvals. Speaker sir, the action taken report for the last 3-4 years shows that the government is unable to reach to the passing percentage of 35%. एक सेमिरान तूं जर 35 पडा पास जाता, म्हाका सद्दां 28 or 29% तुका पडा, and it is continuous for the last 3 years. So that means you have failed. There is a huge backlog of 15,226 beneficiaries in Ladli Lakshmi scheme. Amount is worth around 152.26 crores. And 1,34,117 beneficiaries of Grey Aadhaar. This works up to around about 80.23 crores. The total amount of 91.56 crores is pending in various social welfare beneficiaries. Speaker sir, the current information given by the government is that 12.49 crores COVID relief to unorganized sector is not been released. Speaker sir, medal winners of national games and their cash prizes, winners of their cash prizes have not been given. Speaker sir, Chief Minister is asking vote on account today. Actually, if we recover the huge pending dues, areas of industrial, commercial power consumers, mining defaulters, green cess defaulters, rural welfare cess defaulters, I don't think so. Amkanian borrowing is important. The total area spending is 1,460.78 crores for industrial and commercial government consumers from 2018-19 till date. Speaker sir, 230.35 crores is pending from 29 companies in Goa Rural Improvement Welfare Cess. Recovery of 271.71 crores is pending from mining companies as per CS audit report. Speaker sir, there is multiple crores pending from companies towards Goa Green Cess. Will the Chief Minister, Speaker sir, will tell this total amount of these various companies
when they will collect. Speaker sir, we have given a reply that it is not clear, that annexes shows that government is trying to hide something. A reply प्रमाणे it is not clear. ते केन्ना recover करता काय म्हूण. Speaker sir, today areas of power, rural sales, mining companies is 1,962.88 crores. If you add green sales, green sales to it, the amount should go up to almost 3,000 crores. Speaker sir, to all this, my request to you, the Honorable Chief Minister, stop to a wasteful just expenditure or stop and a pending the poicha amount from all these companies to recover. Thank you, Speaker. Manya Amdar Vish Burkar. Speaker sir, I raise to speak on the oath of accounts. Speaker sir, in the oath of account म्हणटा last time खुबशे assurances केल्ली आनी assurances आयज fulfill करता म्हूण सांगलेली but हे फावट जावंक ना. आमी एक्शन टेकन रिपोर्टानूच पळयताले 99% जो पर्संटेज आसा इम्प्लिमेंटेशन जावंक ना आनी ते फुडें वयतले बिकॉज ते फुडें प्रोसेस तो चालूच आसा. स्पीकर सर हितून आमी स्पीकर सर ताका सांग एक्शन टेकन रिपोर्ट जो आसता पळय न्ही दॅट इज नॉट ओनली फॉर द 1 year. काही प्रोजेक्ट जे आसता पळय न्हू ते इनिशिएट करता. सम प्रोजेक्ट्स आर 20% कंप्लिटींग, सम प्रोजेक्ट्स आर 50% कंप्लिटींग, सम प्रोजेक्ट्स वी आर कंप्लिटींग एटलीस्ट 3rd year कंप्लीट जातले. इट इज नॉट इन सिंगल इयर. म्हणजे तो एक्सपेक्ट कितें करता सगळे प्रोजेक्ट त्याच वर्सान जावपाचे. इट डिपेंड्स. दॅट्स वाय तेका लागून ते 99% आसा. ओके ऑफकोर्स 99%, 98%. स्पीकर सर ना 99 दाखयता. स्पीकर सर आमी ट्रान्सपोर्टान पळयता ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान आतां खूब फावटी हे जो अमावंट आसा तो वाडपाक जाय आसलो. कारण आतां बसीजाचेच आमी उलयता एवरी टायम आमी तेच रिपीट टॅलिकास्ट करीत आसा. आजून पर्यंत येयना आनी ते सफर जाता. जो कॉमन मनीस आसा तो सफर जाता. सो खंय ना खंय ते वाडोवंक जाय आसलें आनीक मातशें वाडपाक जाय आसलें आनी ते इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय आसलें. हांव नको आतां हे फावट तरी जातलें काय म्हणून. स्पीकर सर तशेंच एनवायरमेंट कन्सर्न्स खूब जाण उलयता पण एनवायरमेंटाक जो बजट एलोकेट जाला तो खूब स्पीकर कमी सर हांव तुका स्पेशली सांगपाक सोदता 700 rupees फ्रॉम द IIT alumni we are getting. We have not shown that in our budget. That 700 crores of rupees directly going to the KTC. म्हणजे दॅट इज स्पेशली फॉर त्यांनी बसीचो विशय काडलो म्हणून हांवें स्पेसिफीक सांगलो. अदरवायज बाकीचे विशय मागीर उलयता. जे पयशे आमच्या ट्रेजरी दिवचे ना बट दॅट स्पेशल ग्रांट दॅट IIT alumni दॅट गिवन फॉर अस. बट बाय वेन केन्ना म्हटल्यार जातलें म्हणून. अरे तेंच्यांनी आमचेर फेवर केला जाता तितके बेगीन. सो एनवायरमेंट जो कन्सर्न आमी एवरी टायम उलयता एनवायरमेंटान आमची म्हादय बसून येता. सो एनवायरमेंटाक जो फंड एलोकेट केला तो म्हाका तरी दिसता खूब कमी आसा आनी हो खरें म्हटल्यार वाडपाक जाय आसलो मात तो जावंक ना. तशेंच आमची जी ऑफिशियल लँग्वेज आतां ऑफिशियल लँग्वेजीक लागून खूब कितें आमी सांगलेलें आसा. CMानूय सांगलेलें आसा आनी रिपोर्टांनी खूब दाखयता की हें इम्प्लिमेंटेशन अंडर प्रोसेस आसा म्हणून. बट म्हाका दिसना जो बजट एलोकेट केला तितून हें सगळें इम्प्लिमेंटेशन जातलें कशें. स्पीकर सर तशेंच आतां पंचायत खूब गरजेच्यो आसा आनी खूब इम्पॉर्टंट आसा. गेले ते फावट जे एश्युरन्सीस आमकां मेळिल्ली की पंचायतीन जे पंच मेंबर आसा जो सरपंच आसा तेंचो जो हॉनरम आसा तो वाडटलो म्हणून. पण आजून पर्यंत तो वाडलेलो ना आनी एवरी टायम आजून पर्यंत. स्पीकर सर परतूय हांव सांगता पळय म्हाका परत उबो रावता पडटा. तेंचो वाडलो तूं जाय जाल्यार पंच सरपंचाक विचार. वाडोवन येयला. ओके सो पंचायतीचें आनी एक जें आसलें व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी लास्ट टायमूय आमी मेन्शन केल्लें ते GIA जे फंड आसा GIA फंड आजून पर्यंत येवंक ना आनी आमच्या वाठारांत तरी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट दोन वर्सां जालीं GIA फंडाचे अजून नामो निशान ना. ओके स्पीकर सर तशेंच आमी एड्युकेशन जेन्ना आमी पळयता एड्युकेशनाच्या बाबतींत एड्युकेशनाचे खुबशे विशय जे आसा लायक आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑफ एड्युकेशन तो इम्प्रुवमेंटाक लागून एड्युकेशन हे फावट फंड वाडयल्लो आसा पण हे फावट तरी म्हाका दिसता ते जावपाक जाय आनी कंप्लीट जो एड्युकेशनान कितें आमकां लागता ते गरजेचें जावपाक जाय. तशेंच आमचो पॉलिटॅक्निक्स आसा आमचो पणजेचो GPP आसा. सो तेजोय जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो सामको विकट परिस्थितीन आसा. सो म्हाका दिसता हे फावट घेतले म्हणून CM सर. स्पीकर सर आमी रेवन्यू जो बजट पळयला रेवन्यून आतां कितें जाता लँड एक्विजिशन प्रोसेस आसा. आतां खूब जाणांचे पेंडींग मॅटर्स आसा आनी हो जो हे फावट बजट एलोकेट जाला तितून रेवन्यू बाबतींत खूब कमी हें जाला बजट एलोकेशन जाला. कारण लँड एक्विजिशन आसा तो प्रोसेस मागीर डिले उरता. खुबशीं वर्सां खूब जाणांचे आजून पर्यंत फायली पेंडींग उरल्या आनी हे रेवन्यू हितून घेवपाक जाय आसले मात तें दिसून येना. स्पीकर सर तशेंच स्पोर्ट्साच्या बाबतींत जेन्ना आमी स्पोर्ट्स पळयता
स्पोर्ट्सानूय आमकां बजेट एलोकेशन जें आसा तें कमी दिसता कारण खुबशे पेंडींग प्रोजेक्ट नॅशनल गेम्स जाल्यो ना रे म्हणून नॅशनल बजेट कमी केला ना अजून पर्यंत आमकां जे किट्स मेळटाले जे MLAंक हे आसताले ना अजून पर्यंत येवना अजून पर्यंत येयल्ले ना सो हांव नोको आतां हे फावट तरी येतले काय म्हणून गेल्या त्या वर्साचे कांयच येवना सो हे फावट तरी येतले म्हणून आमी खात्री धरता गेल्या त्या वर्साचे आनी ह्या फुडल्या वर्साचे स्पिकर सर खूब इम्पॉर्टंट म्हणटा ते GMC आतां GMCचे खुबशे आमी आयकता आनी बाकीचे कलिग्सान सांगले सगळे डिपेंडंट आसा GMCचेर म्हणून आनी GMCन खुबशे मेंटेनन्स जे आसा तें खूब गरजेचें आसा आनी अशें आमी फुडें फुडें धुकलूंक शकना हांव लास्ट टायम GSIDच्या ऑफिसरां कडेन उलयल्लो तेंच्यांनी सांगलें आमी कंटिन्युअस प्रोसेस करता केन्ना केन्ना फंडाक लागून कमी पडटा पूण हें जावपाक जायना कारण सगळे म्हटल्यार गोंयचे आख्खे जनता ते GMCचेर डिपेंड आसा एमर्जन्सी GMCन धरचें पडटा सो हांगा खंय ना खंय म्हाका दिसता CMान फुडल्या हेका वाडोवन दिवपाक जाय आसलें मात आयज ते कमी जाल्लो आसा तो फंड कमी जाल्लो आसा स्पिकर सर एम्प्लॉयमेंट आमचो मुखेलमंत्री खूब फावटी एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता आयज एम्प्लॉयमेंटाक जो फंड आसा तो हार्डली अरावंड 3.85 CR आसा म्हटल्यार एम्प्लॉयमेंट आनी हेजेरूच कळटा की एम्प्लॉयमेंटाचें अनएम्प्लॉयमेंट कित्याक लागून जाता सो हे अनएम्प्लॉयमेंट जावपाक जायना म्हणटा एम्प्लॉयमेंटाक मातशें चड आसपाक जाय मात तें दिसून येना तशेंच एग्रीकल्चर आतां एग्रीकल्चरा बाबतींत आमी म्हणजे हांव तरी एवरी टायम उलयल्लो आसा आतां आमचे हितून बसून खाजन शेती आसा बाना बाबतींत उलयल्लो आसा आनी जो आयज फंड जो एलोकेशन जाला तितून म्हाका तरी दिसना की हे जे बान आसा ते आनी फुडल्या 2-3 वर्सांनी जातले कशें कारण एकूच आसा कित्याक 108 CR हो जो एलोकेट जाल्लो आसा म्हटल्यार तितून आतां समज आमच्या सायडीचे बान आतां तेंचो GSR वाडलो नाल्यार म्हाका दिसता तेका थंयच वयतले ऑलमोस्ट अरावंड 30 CR सो हे 30 CR जातले आनी फुडें बाकीचे एग्रीकल्चराचे बाकीचे सगळे आसा ते धरून म्हाका दिसना एग्रीकल्चराचे जातले सो एग्रीकल्चराचो खूब गरजेचो आमी बॅकबोन आनी एग्रीकल्चर वाडोवंक सोदता नाल्यार तेजो बजेटूय वाडपाक जाय आसलो मात तो हांगा खंयच दिसना स्पिकर सर आमी पळयता IPHBची जी कंडिशन आसा लास्ट टायम अनाउन्समेंटूय केला की IPHB जातली म्हणून IPHB न्यू जी स्ट्रक्चर आसा तो बेगांच्या बेगान जावचो कारण हांगा एलोकेट केल्ले आसा पण जावपाक आनी जो एकदां रेडी जालो कित्याक हांव IPHBन विजीट केल्ले आसा थंय जो स्ट्रक्चर आसा तो सामको विकट परिस्थितीन बसपाक पासून सारको स्पेस ना स्पिकर सर फिशरीज आतां फिशरीजानूय सेम जाल्ले आसा म्हटल्यार म्हाका तरी दिसता की फिशरीजाचो जो बजेट आसा कित्याक खुबश्यो पेंडींग केसीस उरताल्यो थोडे जाण इम्प्लिमेंट घालता हे न्यू फॅसिलिटीजाक घालता फॅसिलिटीज म्हटल्यार आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर फॅसिलिटीज फॉर फिशरमॅन्स सो हे फॅसिलिटीज खंय ना खंय पेंडींग उरता आतां आमी बसून परत डिपार्टमेंटान वयता स्पिकर सर तेकाय परत दिता सांगपाक आमी वोट ऑन अकाउंटाचेर उलयता आसतना वी हॅव टेकन द वोट ऑन अकाउंट ओनली फॉर द 5 months आनी जो मनीस उठ सूट उलयता पळय न्ही तो पूर्ण बजेटाचेर उलयता म्हणजे जो 12 म्हयन्याच्या बजेटाचेर उलयता आतां तो जशें उलोवपाक लागला फिशरीज बजेट हेल्थ बजेट हे बजेट आनी आमी 5 म्हयन्याच्या हेजेर तुका खंयसर पयशे कमी मागल्या खंयसर चड मागल्या ह्या 5 म्हयन्याक कितें जातलें आनी कितें जावचें ना हांव 5 म्हयन्याचेच सांगता 5 म्हयने उरला पेंडींग उरला म्हणून ते 5 म्हयन्यान क्लियर जावपाक जाय तेच सांगता त्या खातीर म्हाजी फक्त रिक्वेस्ट आसा ती उदयचंद तेच उलयता हांव उलयता पळय ते पेंडींग उरला ते सांगता आतां फुडें न्यू प्रपोजल्स ना न्यू प्रपोजल्स सांगना पेंडींग उरला ते सांगता तशेंच RDAचे स्पिकर सर RDA जो डिपार्टमेंट आसा तेजे 4 वर्सां 2020तल्यान पेंडींग उरल्या हांव न्हू कित्याक ती एवरी टायम आमी विजीट करता आमी परत सांगना तितूनय दोन कामां घेता म्हणून सांगलेली ती अजून पर्यंत जाल्ली ना अशी सगल्यांकूच जो RDA आसा रुरल डेव्हलपमेंट आमचो हें आसा म्हटल्यार तो डिपार्टमेंट आसा कित्याक जेन्ना फंक्शनींग जायना 4 वर्सां म्हटल्यार वी कांट से की आमी फुडले 5 म्हयने आनीक 5 म्हयने आनीक 5 म्हयने सो हेजेर मातशें आमच्या CMान लक्ष घालचें तशेंच प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टीक आतां हो ऑनगोईंग प्रोसेस आसा प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टीक कंटिन्युअसली चालूच आसता मात तो जो निकाल मेळोवपाक जाय एवरी टायम आमी ह्या विधानसभेन उलयता मात जो निकाल मेळोवपाक जाय हो प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिकाच्या थ्रू आमकां मेळना कित्याक हांगा सगळे जे आसा ते हेजेर डिपेंडंट आसा आनी तेजेर समज आमकां दाखयलें नाल्यार ते आमी क्लियर कट मेसेज मेळटा की बाबा हें जालां आनी हें जावंक ना मात एवरी टायम ते सांगता फॉर एग्जाम्पल जॉब्साच्या बाबतींत म्हणटा गोंयकारांक मेळोंक ना सो हो जो आसा एवरी टायम अंडर प्रोसेस सो प्रोसेस केन्ना काबार जातलो हेजी हें दवरपाक जाय सो चड आनीक हें घेयना स्पिकर सर पण अशें खुबशे पेंडींग उरलेलीं आसा ती तरी पयलू जावपाक जाय हांव म्हणिना की आदली आसा आतां तशी आनी एक आसा ती WIDची खुबशीं कामां आदलीची कामां आसा ती पेंडींग उरल्या तीय जावपाक जाय सो हे वोट अकाउंटाचेर हांव इतलेंच उलोवपाक जाय आसलें की पेंडींग उरल्या ती पयलू करा नाल्यार न्यू आमी हाडीत गेले नाल्यार ती केन्नाच जावपाक पावची ना देव बरें कर स्पिकर सर
हांव वोट ऑन एकावंटाचेर उलोवपाक उबो आसा. सगळ्यात पयलीं सदस्यांनी मातशें वोट ऑन एकावंटाचेर समजून घेवचें आनी स्पेसिफिकली ज्या 5 म्हयन्याचेर आमी वोट ऑन एकावंट जो मागला ताजेर जर बजेटरी प्रोविजन कितें कमी जास्त जालां आसत की बाबा 5 म्हयन्याच्यान हे तुमी पयशे जे मागले हे जावंच शकना 5 म्हयन्यांनी जाल्यार तेजेर उलोवचें. एक्शन टेकन रिपोर्ट नो डावट एक्शन प्रत्येक हेजेर जर उलोवपाक जाय आसत तांकां जाल्यार इन पूर्ण बजेट जेन्ना आमी पास करतले फॉर एग्जाम्पल तेन्ना प्रत्येकान त्या त्या डिमांडाचेर डिमांड वायज उलोवपा खातीर तांकां खूब व्हडलो स्कोप आसा. येता ते जेन्ना जून जुलयांत आमी जेन्ना डिमांड वायज चर्चाय करता अशें न्ही की बरेचशे कडेन थोड्या असेंब्लीनी एकाच दिसान सगळे गुंडाळून चल्ले, थोडे मॉडल सांगतात तेंचे 2 दिसाच्या भितर सगळे सोंपयतात. तशें हांव मुद्दम काडून पळय दाखयता. एकदां कितले दीस सेशन खंयच्या खंयच्या असेंब्लीनी जाता पळय न्हू तें सांग म्हणजे मॉडल कळटलें खंयचो मॉडल बरो चल्ला आनी कसो मॉडल चल्ला पळय न्ही तें कळपाची गरज आसा. ओके ह्या हितूर सगळ्या हितूर सांगता आसतना हांव फक्त विजय जी थोडीशी फिगरां उलयलो पळय न्ही तेजेर हांव मुद्दामून सांगता. ओके ही फिगर्स जितकी दिता आमी ती सगळी प्रोविजनल फिगर्स आनी प्रोविजनल फिगर्स दिता आसतना ताज्या उपरांत करेक्टेड फिगर्स जी आहा पळय न्हू ही 2 वर्सांनी आमकां करेक्टेड फिगर्स मेळटा. तेणी जे आमी फॉर्ज सांगना आयलो तो सांगता तेन्ना हांव ताका मुद्दामून 27 मार्च 2013 मिनिस्ट्री ऑफ फायनान्साचो जो आहा पळय न्ही बजेट 23-24 हे सांगता आसतना प्रोजेक्टेड GSTPचो फिगर आमी 1 लाख दाखयल्लो. तो GSTPचो फिगर प्रोजेक्टेड 23-24 ह्या वर्सा 97,771 हे झेरॉक्स करून ताका दी म्हणजे ताका कळटलें की हांवूय फटींग उलयना म्हणून तो 3,000 हेवटेन तेवटेन कमी आहा. ओके देर इज नो मच डिफरन्स आनी तुकाय खबर आहा. ओके हे ताका झेरॉक्स करून दिवपाक लाय त्या खातीर 23-24 ते हांवें धाडला तुका झेरॉक्स करून दितले. ओके स्पीकर सर रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट हाजो अर्थ आमी लोन घेवचो न्हू असो न्ही. लोन घेवचो एक्सपेक्टेड आसा. आमी बॉरोवींग जे करता पळय न्ही ते कॅपिटल एक्सपेंडिचरा खातीर बॉरोवींग करता. आमी ते खंयचे बाकीच्या चैनी खातीर पयशे मोडिना. जे कॅपिटल एक्सपेंडिचर ताजेरूच आमी जे मोडटा. आमचे बॉरोवींग लिमीट फाटले फावटी 4,200 crores ऑफ रुपीज जातले. आमी एक्चुअल बॉरो जर पळयत जाल्यार 1,800 केला. हाज्या वयल्यान तुमी एप्रिशिएट करपाक जाय खरें म्हणजे लिमीट जाय जाल्यार मागीर आमच्यान आनी 1,000 कोटी घेवन करूं येता आसलें मरे. आसूं तें डेट कितें जाता तें जावन मागीर पळोवचें. स्पीकर सर आमी तें करूंक ना. राज्याच्या डेटाची आमकांय चिंता आसा. ओके त्या खातीर आनी दुसरी गजाल बॉरोवींग फ्रॉम द सेंट्रल गव्हर्मेंट जितकी बॉरोविंग्स केल्या इट इज फॉर द 50 years फुडल्या 50 वर्सांनी विदावट इंट्रस्ट हे पयशे जे आसा पळय न्ही हे बॉरो केले. स्पीकर सर तेणी थोड्योश्यो फिगर सांगल्यो हेवटेन कितले 100 कोटी कमी केल्या तेवटेन 200 कोटी कमी केल्या. तितूंतलो हांव एकूच ताका कळपा खातीर सांगता हांव स्पीकर सर RDA डिपार्टमेंटांतले तेणी 100 कोटी जे कमी दाखयल्या इट इज एन रुरल डेव्हलपमेंट फॉर द रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची ती स्कीम बंद जाल्या म्हणून तितूंतलो प्रोविजन जे आसा पळय न्हू तें कॅन्सल केलां. ती नवीन स्कीम आयली आसत जाल्यार सप्लिमेंटरी बजेटाच्या वेळार आमकां ते पयशे ताका जाय पळय दिवं येता. ती फक्त स्कीम कॅन्सल जाल्या म्हणून तें केलां. बाकीचे ह्या मिनिस्टराचे कमी केले त्या मिनिस्टराचे चड केले असो कांयच अर्थ ना. स्पीकर सर आमकां ज्या पद्दतीत बजेट जे आसा पळय न्ही हे पूर्ण बजेट पास करतले तेन्ना लक्षांत येतलें देर इज अ प्रोविजन फॉर द सप्लिमेंटरी फर्स्ट सप्लिमेंटरी सेकंड सप्लिमेंटरी जर इन केस इफ दे हॅव युटिलायज देअर टोटल फंड ओके वी कॅन गिव द एडिशनल फंड्स फॉर पर्टिक्युलरली टू दॅट. हे सगळें सांगता आसतना म्हणजे हांव बजेटाच्या हायलायटीचेर म्हाका उलोवपाची आयज कांय गरज ना तरी सुद्दां म्हणजे हांव 26,855 कोटीचो बजेट मांडला वीच इज एप्रॉक्सिमेटली द 20,000 crores इज फॉर द रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आनी कॅपिटल एक्सपेंडिचरा खातीर 6,855 crores बजेट आसा. रेव्हेन्यू सरप्लस इज 1,704. फिस्कल डेफिसीट इज अ 3,149 crores बजेट फिस्कल डेफिसीट आसा. GSTP एक्सपेक्टेड ग्रोथ इज 13.87 आनी कॅल्कुलेट करून काडला. तूं जर हे फावटी पळयत न्ही सगळी फिगर जाय जाल्यार हांव एकदां तुका हांवूय पयलीं फर्स्ट जेन्ना 2 बजेटां गेली तेन्ना म्हाकाय ह्या फिगराचें खूब कन्फ्युजन आशिल्लें बट आतां जो ना हांवें तुका लेटर धाडला तें पळय तें पळोवंक नाका तूं तें दिलें तूं तुका हांवें गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचें आतांचें लेटर धाडून दिलां 23-24 तें मुद्दम धाडलां म्हणून पळय म्हणटा तुका. ओके स्पीकर सर आमी GSTP एक्सपेक्टेड ग्रोथ इज 13.87 हेजी दाखयल्या आनी इट इज अ फिगर इज एन एक्चुअल फिगर
जाय जाल्यार ताका कॅल्क्युलेशन म्हणजे म्हाकाय पयलीं कन्फ्युजन आसतालें बट नाव इट इज क्लियर म्हणजे त्या फॉर्मुला घालून फिगर काडलेले फिगर हांव एक्चुअल फिगर सांगता फटाशो मारपाक आमी येवंक ना एक्चुअल फॅक्च्युअल बजेट मांडला आनी त्याच खातीर आमी जो एक्शन टेकन रिपोर्ट तुमच्या समोर दवरता पळय न्ही भितरलें खंयचें काम घेवंक ना आनी आमी बरयला आसत जाल्यार विचार कांयच हरकत ना म्हणजे चुकून जर आमी हांवें त्या खातीर सांगलें तुका 2 प्रोजेक्ट फाटले फावटीचे आमी घेवंक ना ड्रॉप केले इट इज त्या खातीर तो सुरू आसतलो प्रोजेक्ट हांव परत सांगता 99 इट इज 98 फोटाचे मारना हो पळय 2 प्रोजेक्ट जे आहा पळय न्ही फाटल्या 99.49%. तेच सांगता तुम्ही सांगता 98% म्हणून हो बूक तुमीच दिला हांव फोटाचेय मारना. स्पीकर सर डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंगाच्या तकलेंत आमी ते दोनूय प्रोजेक्ट धाडले म्हणून आशिल्ले हांवें ताका करेक्शन करपाक लायला बूक काडल्या उपरांत हांवें ताका करेक्शनूय करपाक लायला बिकॉज टू प्रोजेक्ट वी हॅव ड्रॉप ओके आमी हांव मेजर अनाउन्समेंटाच्या भितर भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या समाधीक 10 कोटी आमी सेंटनरी सेलिब्रेशन ऑफ द बर्थ मनोहरराय सरदेसाय आनी रवींद्रबाब केळेकर हाच्या खातीर आसा हावजींग गव्हर्मेंट सर्वंटाच्या आमी हावजींग लोन परत सुरवात केला त्याच बरोबर मेजर फोकस जो आसतलो तो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर आसतलो मागीर ते इंडस्ट्रींतले IPBतले आमी ऑलरेडी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाक घेतला IT सेक्टरांत टुरिजम सेक्टरांत तूं म्हणटा तशें हे फावटी फक्त टूर करपाचें ना तर ITचे इन्फ्रास्ट्रक्चरूय डेव्हलप करपाक जाय कारण इवन दो आतां आमकां तशें आहा की हेल्थांतले सुद्दां इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाचेर भर आहा आमचो त्याच बरोबर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन कशा पद्दतीन जातलें हाजेरूय हें दवरलां कदंबा रिवॅम्पिंग करपा खातीर खेलो इंडिया सेंटर्स ओके झेडपीचो तूं म्हणटा तो ऑनरेरियम वाडयला कारण तेंच्यांनी फाटले पयशे जे आहा पळय न्ही जे थोडे एडिशनल वाडोवपाची गरजूच ना ताका जाय जाल्यार सप्लिमेंटरी बजेटान आमच्यान दिवं येता मागीर अश्यो वेगवेगळ्यो स्किमी सांगता आसतना खास करून स्वच्छ गोंय सुंदर गोंय हे जे आमगे करपा खातीर ह्या योजने खाली सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन हेका स्ट्रेंथन करपाचें ठरयलां ताका पावर्स म्हणजे पंचायती म्युन्सिपालिटी हातूंतल्यानूय बी तेंच्यांनी बाकी सगळे जे आसा पळय न्हू क्लिनींग हें काम हें तांकां करूं येता स्वयंपूर्ण गोवा हाच्या खातीर 10 कोटीचें प्रोविजन जें केलां म्हणजे खऱ्या अर्थात आमकां स्वयंपूर्णते कडेन वचपाक जाय वेगवेगळ्या हो बजेट आमी वेगवेगळ्या सॅक्टराच्या थंय स्पेंड करपाक शकता आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन तूं म्हटलां सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करपाक CMRY रिवायज केल्या त्या ती जांकां चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना घेवपाक जाय ती घेवं येता ओके हेल्थ सेक्टर EV सबसिडी म्हणजे तेजें जशें म्हटलें पळय न्ही तुवें इट इज आफ्टर ऑल इट इज अ PPP इन्वेस्टमेंट इन अ गॅडाक जे प्रोजेक्ट केला पळय न्हू वी आर आस्किंग फॉर द पीपल टू इन्वेस्ट इन द स्टेट वॉट एवर द सपोर्ट रिक्वायर्ड फॉर देम वी आर रेडी टू गिव म्हणून गॅडाच्या वतीन आमकां गॅडाक पूर्ण बजेट दिवपाची गरज ना बट गॅडाक जो जाय बजेट तो दिला आमी EV सबसिडी घेवपाकूय तेजें प्रोविजन केलां ओके इवन दो बस स्टँड घेवपाचें बिचोले वास्को आनी मडगांव हे दोनूय थरल्या DG गिफ्ट स्कीम आसा तशी परत एकदां रिवायज केल्या आनी एकंदर हे पूर्ण आमी आत्तां मागता तो वोट ऑन अकावंट मागता स्पीकर सर त्या खातीर हातूंतल्यानूय बी म्हाका दिसता तांच्यांनी विजयान वेगवेगळ्यो GSTच्यो बट टायम टू टायम त्यो GSTच्यो फिगर्स ज्यो आहा त्यो करेक्ट जातल्यो आत्तां स्पीकर सर आमी 26,855 कोटींतले 11,198 कोटी रुपया जे आसा पळय न्हू हे वोट ऑन अकावंट ह्या 5 म्हयन्या खातीर मागता आनी म्हाका दिसता आमकां जाता तितके बेगीन कारण आतां पावस सुरू जावच्या पयलीं बाकीची बरीचशीं कामां PWDचे 40 कोटी रुपया दिल्या मरे कामां कंप्लीट करून घेवपा खातीर सगळ्यांच्या खातीर सगळ्यांची कामां जावपाक जाय जाता तितके बेगीन इवन दो जितके इन्फ्रास्ट्रक्चरचे प्रोजेक्ट ना म्हणूंक ना हांवें खंयच्याच प्रोजेक्टाक मागीर त्याच खातीर जाता तितके बेगीन वोट ऑन अकावंटा खातीर सगळ्यांनी सपोर्ट करचो कारण 11,000 हेजे कोटी रुपया जर जाय आसत जाल्यार सपोर्ट करपाची गरज आसा तुमी सगळ्यांनी पास करचें येस येवचें प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाल्यार विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाल्यात आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 आनी कलम 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 आनी 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो Sir, I request moved at Bill number 2 of 2024, the Goa Appropriation Vote on Account Bill,
2024 be passed. प्रश्न असा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें गोंय विनियोग विधेयक 2024 मान्य जालात. सरकारी विधेयक विचारान घेवप आनी मंजूर करप. गोंय विधिमंडळ डिप्लोमा नंबर 2070 dated 15/4/1961 दुरुस्ती विधेयक 2024 महसूल मंत्री विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move that Bill number 11 of 2024, the Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961, Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें का मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 7 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 7 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीर्घ मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. महसूल मंत्र्यांनी विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, let me explain the bill. Speaker, sir, as per the provisions contained in Article 9, 154, 349 and 350 and 379 of the Code of Comunidades, a comunidad is required to obtain permission of the administrative tribunal for the purpose of filing a suit and also to withdraw, admit or compromise a suit. The Code of Comunidades does not contain a specific provision for obtaining approvals of the government for the said purpose before approaching the administrative tribunal for such permission. In terms of Article 349 and 350 of the said code, the administrative tribunal is required to independently decide any request made by the comunidad for permission to file a suit, to withdraw, admit or compromise the suit. However, the administrative tribunal in one case by its order dated 23/11/2023 has, without examination of the merit of the case, rejected the application filed by one comunidad for permission to compromise a suit for want of approval of the government. The administrative tribunal has taken a view that in case of a compromise of a civil suit involving transfer of comunidad land or which has effect of affecting the rights of the comunidades in the land claimed by them as their own, permission of the government would be required for the transfer of the comunidad land. Hence, there is every possibility that on the said reasoning, the application for permission to institute, admit, or withdraw civil suits may be outrightly rejected without examination of the merits of the case, solely on the ground that the comunidad has not obtained approval of the government, which may cause unnecessary delay and hardship for the comunidades. The bill now seeks to make a provision so that comunidad also obtains approval of the government before it approaches the administrative tribunal for permission to institute, admit, compromise, or withdraw civil suit. The bill seeks to achieve the above objective. Honorable Speaker, while the statement, object and reasons read out one thing, I have noticed that this amendment will actually drastically affect the comunidades across Goa. First, we talk about a compromise matter. No doubt a compromise must be in the best interest of the comunidad and cannot be for personal interest of any managing committee members or individually or otherwise. And therefore, the general body would have to take a resolution and it would require a government approval, and that is what is right. But by introducing this amendment under Article 9, please look what has been done. Earlier, permissions were being taken only from the administrative tribunal to file the suits. Now in the amendment, it provides approval of the government and permission of the administrative tribunal. So it will be a very confusing chapter. I'll complete, and then you can say. The problem will be, don't forget, largest litigant in any state or even in our country is the state. So if the state is a litigant,
if there is a suit to be filed against the government, we'll have to come for permission to the government. Administrative tribunal is an independent body. And therefore, if it goes to independent body, and if you have an apprehension, tribunal is delaying or sleeping over it, you can put a time frame within which it should decide. But usurping that power or giving one more procedural step to come to the government and then go back to the administrative tribunal, because this is what the law is. You made an amendment without approval of the government and permission of the administrative tribunal. So it will have a dual layer, one to come here and one to go there. Speaker, sir, that's the reason what happened is this matter which I had just referred to, there was regarding some comunidad, which the tribunal basically sent it back saying that it doesn't have the permission of the approval of the government. For a compromise. For a compromise. But not institution of a suit. Sorry? Not institution of a suit. No, not institution of a suit. Then why you brought under Article 9? That is under Article 30. But this is the only provision under Article 9, No. where under Article 9, I think G or... No, that is 30G. Yeah. Not 9. You Okay. don't touch 9. No, but we... 30G, I agree with you. 30G. Otherwise, we are not taking any, we are not taking any powers. Yeah, Just 1 minute. Sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 15 minutes. 15 minutes. By 15 minutes. 15 minutes. Half an hour. By half an hour, okay. The motion is that the duration of sitting of the House extended by half an hour. Those who favor aye. Aye. The duration of the sitting of the House extended by half an hour. We are just inserting this so that they take a permission, but we are not basically dilating the powers of the tribunal. Tribunal exists, and Why- this will why go the- to the. why This the will go to. government want- So henceforth, tribunals basically should not send it back again, saying that we need permission for each and everything of this. So we apprehend that these are the things which the tribunal will say that government's permission is required. No, for filing a suit, the comunidad, the tribunal has Yes. never said. We Speaker cannot sir, say. yes. Speaker sir, the tribunal is asking you to take the permission from the government. For compromise. Case to case basis. For compromise. Not to file the suit. They No, fi- we don't require. Where they is it fi- said? File the They suit. filed No, a suit. please They look. filed a suit No, for they compromise. asked. Please read that. Please read the No, they statement. filed a suit for compromise. Not suit for compromise. Compromise case can be can- taking place only Please actually after they are approval this of the thing, no? So we are government. giving- It we comes are- to we'll you. be giving permission Why are first. you worried? We'll be. Why amendment? If tribunals has put the ball in your court, it's coming to you. So why you to make an amendment? But time to time, So- time to time, case to case basis, again they'll send to the Filing a government. suit is different. Please understand Before that going tomorrow, for the tribunal only, I they'll take ask- the permission. I ask you a question. If tomorrow there is somebody against whom the comunidad files a suit and he has political connections, you will not give permission, you will keep that file pending? How will it work? How does the comunidad work? So government should not come in the middle for filing a suit. I can understand. That's why I said in the beginning, giving away land, compromising, definitely all stakeholders in the comunidad are involved. So to have a layer For of protection, for government looks compromising into also it. is filing a suit And that's only, what the tribunal has said, for compromise. For compromising also is filing a suit, no? No, you don't file a suit for compromise. After the suit is filed, you come for a compromise. Yeah, right. सिंपल सीएम From the thing. हे इंटरप्रिटेशन कशें आहा तूं For compromise. एक टेनंट आहा सपोज टेनंट आनी कोमुंदाद एक जावन भाटां खावंक लागले जाल्यार सरकारान तातूंत भितर येवप सारकें कित्याक कोमुंदाद टेनंट एक जाले आनी कोमुंदाद दिता चल ताजेच म्हणून आनी तो खाता मदीं गव्हर्मेंटाचो फायन आहा आतां परतें चिंत तूं की टेनंटाचेर कोमुंदाद केस घालूंक सोदता आनी टेनंट तुमचो पॉलिटिकल कनेक्शन आहा तुमी ताका एप्रुवलूच दिना कोमुंदाद फुडेंच पावना थंयच पारात जाता सो हो बेजिकली 2 layers sanction process जो केला this is means you cannot understand the intention behind the sanction process. I'm repeating, for a compromise, tribunal already ruled that it comes to you. आणि सेकंड कितें So आहा why- what मेन apprehension? कोमुंदादीन कितें तर तूं बदल हाडटलो कोमुंदादी कडेन तुमी विचारूंक जाय न्ही आमी हांगा बसून कोमुंदादीक शॉर्टकट मारता If you're saying that the suit is being filed only for a compromise, then there's a setting done. If you say that the suit is being filed only to compromise, then a setting is done Setting is done where? by the comunidad and that person.
So that is the reason, see, now it There's comes... no question. Right, man. No, For we, you, are not- that is right. we, see, it goes back again to a tribunal basically to decide the matter. No. But it is only that we are giving permission, whatever, it is just Why a should it? procedure. It goes, otherwise also it goes to the administrator. No. It goes to the administrator, without the administrator, this thing, he cannot proceed. Administrator, this thing is required. No, administrators, there's nothing. Arey Baba, see, what administrator does, we are here just to sit down and answer what administrator does. We really, frankly, don't know what administrator really does. Whether he is working in the interest of the comunidad or what he is doing. You are not trusting your administrator, appoint another one, remove him. It is a thing, we are standing here to basically answer what any matters as far as comunidad is concerned. No, I don't think it is viable. I don't think what you have in mind is what is conveyed in this. Please understand that there is something else running in your mind, which not here. This is completely different. Why? त्या पेपराचे घालून पावल ना सो सिलेक्ट कमिटी घाल्या या स्पीकर सर सो देन तेजे मागीर चर्चा करूया आनी मागीर ते सारके घालया Honorable कितें आहा ते पेपराचे पडला सो ते पेपराचे ड्राफ्टिंग Honorable member, I know what I spoke. Please. Speaker sir. लेट्स रिफर इट टू द सिलेक्ट कमिटी नॉट सिलेक्ट कमिटी म्हणना हांव एक मिनिस्टराडे पयलीं उलयता हेतून एक जो विशय आहा पळय न्ही फक्त म्हणजे प्रत्येक केस घालपाक परमिशन जाय त्या विशय ते कॉम्प्रमायज करपाक जाय पळय न्ही तो विशय आमी घेता आनी केस घालपाचो विशय तो ड्रॉप करता दॅट इज दॅट Yes, that is okay. ओके तो करता या is कॉम्प्रमायजचो okay. विशय गव्हर्मेंटाच्या परमिशनाक घेवनी केसीचो आतां ड्रॉप करता या So entire amendment. with correction Why? with correction Entire amendment. Now you will look at 349 also. Now J, 31J. Because that amendment is being made in 31 also. The next amendment is in 31. So A to J, you put, because there was an exception earlier. In The earlier page. 31. Which clause- page? 31, that is on bill you tell me section 3 of the bill. In Article 31, you are now making A to J. Because earlier what it was, A to F required government approval and H to J. And okay we are coming on the compromise तो G correction करता. was institution, admission, withdrawal and compromise. Yeah. So I don't mind if you bring compromise only to the government, but not institution. Admissions also you can bring to the government. So we are dropping that and we are along with that only for the compromise that we are amending and with correction. I'll make one suggestion here. Please look at G. If you have that provision of Article 30G. I'll just tell. Before passing we'll show you. काय हरकत नाही. With correction. फाईल करेक्ट करून No, I'm saying पास करूया with correction दाखयता आमकां you काय leave म्हणणं आहे ना. institution out. Remaining can be there. Admissions, withdrawal, compromise of a suit. फाईल घाल्या With correction तुम्ही सांगता तशेंच पास करता फाल्यां बिल नवे present करू न्ही. दाखयता विथ करेक्शन पास करता दाखयता आमी थंय आमकां काय दितूर हें करपा आमच्या मनान कांयच ना जाल्यार विथ करेक्शन आमी पास केल्लें दाखयता करेक्शन आज पास करूया बिल विथ करेक्शन तुमकां दाखयता कितें चेंजीस आसा जाल्यार लेट एडवोकेट सजेस्ट Even 159 and 349 will have to have because they're consequential. Yes, yeah. करेक्ट वे ऑफ डुईंग लेजिस्लेशन अशें करून मागीर करेक्शन करून आनी पास करता okay. करेक्टेड पास करूं जाय न्ही करेक्टेड पास करता सिनियर न्हू तुमी ताका लागून विचारता Ankit Muntalo in Article 34, 30 clause Institution, 4. admission, withdrawal and it is a compromise of civil suit. Leave out institution, let it go there. Admissions compromises a matter. Withdrawal compromises a matter. And a compromise also compromises. Institution drop करपाचें. Focus institution drop. Let admission, withdrawal and compromise go to the government. I don't have a problem. Okay. Yeah. Yeah. हय पास करपाचें. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें विथ चेंजीस जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें गोंय विधिमंडळ डिप्लोमा नंबर 2070 डेटेड 15/4/1961 दुरुस्ती विधेयक 2000 एज करेक्टेड मे बी पास गोय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2000 Sir, I have not asked for a passing stage. Passed. As amended.
As correct, as corrected. No, म्हणून. it's- As correct, हें करपाक as corrected म्हणून. ना एज टू मूव फॉर पासिंग. जाल्यार लास्ट दीस मरे. ओके महसूल मंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that a bill number 11 of 2024, the Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961 amendment bill 2024 be passed as amended, as corrected. करेक्टेड. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, एज करेक्टेड. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विधिमंडळ डिप्लोमा नंबर 2070 डेटेड 15/4/1961 दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जालें. एज करेक्टेड. नेक्स्ट गोंय सरकार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024 कामगार मंत्री म्हणचे. Speaker sir, I request to move that bill number 3 of 2024, the Goa Labour Welfare Fund Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आता हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर. I'll just explain this. Explain what bill it is. अच्छा. Speaker sir, Section 5 of the Goa Labour Welfare Fund Act 1986 is amended, replacing Commissioner Labour and Employment by Secretary to the Government in Labour Department on the Goa Labour Welfare Board as its Vice Chairman. Section 20 of the Goa Labour Welfare Fund Act 1986 is substituted by appointing the Commissioner Labour and Employment as Secretary of the Board, who shall be the Chief Executive Officer of the Board. आता हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 आनी कलम 3. कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीर्घ मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 आनी 3 कलम 1 विधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. कामगार मंत्र्यांनी रोजगार खात्याच्या मंत्र्यांनी म्हणचें. Speaker sir, I request to move that bill number 3 of 2024, the Goa Labour Welfare Fund Amendment Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024 मान्य जालां. गोंय कर्मचारी निवड आयोग दुरुस्ती विधेयक 2024 मुख्यमंत्री म्हणचे. Sir, I request to move that bill number 12 of the 2024, the Goa Staff Selection Commission Amended Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, There is an amendment. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हां पासिंगाच्या वेळार. मागीर जेका मांडपा खातीर जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें ना. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. Speaker sir, I may be permitted to. एक मिनिट. आता हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयक ना म्हणा बाय. I may be permitted to move the amendment. आता हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. विधेयकाक दुरुस्ती आसा. सांगात दुरुस्ती आसा. Speaker sir, I may be permitted to move the amendment. Amendment to clause 2. In section 2 of the Goa Staff Selection Commission Amendment Bill 2024, in clause 2, in the proviso, the expression not later than 30th day of April 2024 shall be deleted and substituted by the expression not later than 31st day of July 2024. श्री गणेश गांवकर हांणी मांडिल्ल्यो दुरुस्ती सभागृहांत मुखार आसात. कोणाक उलोवपाचें?
So as corrected. Ah? Yes. Ah. Huh? July. Yes. 31st July. चल. आता हांव कलम 2च्यो दुरुस्त्यो सभागृहाच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणच्यो. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणच्यो. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, दुरुस्ती मानून घेतल्यो. आता आमी विधेयक कलमवार विचारान घेवया. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मंजुरी खातीर थाराव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 12 of 2024, the Goa Staff Selection Commission amended Bill 2024, as amended, be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मंजूर करचें काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय कर्मचारी निवड आयोग दुरुस्ती विधेयक 2024 दुरुस्ती प्रमाणे मंजूर जाला. हय दुरुस्ती प्रमाणे मंजूर जाला. हय. येस. स्पीकर सर. जालें जालें. हय. येस. एकूच मिनिट सोंपलें. आनी एक हां. Sir, I request to move leave. हांव सांगता. गोंय उदक प्रदुशणाचो निबंधी संदर्भाचो विधेयक दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडत. Sir, I request to move for leave to introduce Bill number 13 of 2024, the Goa Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024. येस. प्रश्न असो आसा गोंय उदक प्रदुशणाचो प्रतिबंध आनी नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मानत. Sir, I request to introduce the bill. गोंय उदक प्रदुशणाचो प्रतिबंध आनी नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहांत मांडला. मंत्र्यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 13 of 2024, the Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. No, I want to talk. जेका मान्य ना ताणें जेका मान्य Give now. मान्य ना म्हणचें. Speaker, sir, if I may briefly explain what Let the him bill explain contains. first. Explain. Okay. Yeah. The Water Act was enacted. एक एक्सप्लेन करून द्या. एक्सप्लेन करतो. पासिंग आता करता. कन्सिडर पासिंग करना. I just introduce at 5:30. Tomorrow we have decided already. Dampara ke? Okay, then let the. Fale ke passing. Not following procedure. No, no. You can't introduce today and pass Fale ke today. passing. Fale ke? Fale pass करचे. Introduce केले. या. हय. स्पीकर सर. विचारून घेतला. हय. आणि Introduce कर फाल्या consideration passing फाल्या. कन्सिडरेशन आणि पासिंग फाल्या इंट्रोड्यूस झाले फक्त. ओनली इंट्रोड्यूस केला. कन्सिडरेशन आणि पासिंग प्रॉब्लेम फाल्यां आणि कितें. कन्सिडरेशन आणि पासिंग फाल्यां. मोन आणि कितें. स्पीकर सर. येस. म्हजी एकूच रिक्वेस्ट आशिल्ली तुमकां. बाब बेन्झी वेगस उदक हांवें तुमकां काडून उडया म्हटलो शब्द तो. बट तांणी स्वताय म्हणचें की बाबा आपूण चुकून तो शब्द म्हटला म्हणून. कारण श्री प्रभू रामचंद्र ही आमच्या सगळ्यांच्या प्रतिश्ठेचो विशय आसा. सगळ्यांक आमी येदी व्हडली प्राण प्रतिश्ठा जाल्या उपरांत हावजान हो शब्द आपूण चुकून म्हटलो हें तेणी म्हणपाक जाय अशें म्हाका दिसता स्पीकर सर. कारण शेवटी आमी सगळ्या तेणी म्हणचें न्ही आमी काडून उडय म्हटला. तेणी राम शुड नॉट टाय वीथ म्हटला. तो तूं सांग आपूण तो शब्द चुकून म्हटलो कारण सगळ्यांच्यो भावना आहा तेच्या कडेन. इट इज नॉट अनपार्लमेंटरी. परत एकदा हांव सांगता स्पीकर सर. इट इज स्पीकर सर. एक मिनिट.
स्पीकर सर What is unparliamentary? What is unconstitutional in the word tie and link? वेन्जी वेगस Speaker, sir, म्हाका हें समजना speaker sir. हांवें हे पळय हांव अग्री जाला ऑर्डर म्हाका स्पेशली उब रावन आज तूं उलय म्हणटा स्पीकर परत चर्चा काडटा दिस इट इज अ इज नॉट हाऊस अनकॉन्स्टिट्युशनल वर्ड टाय म्हणलोले वेन्जी वेग बसून घे स्पीकर सर हांव परत एकदा बट आय सांगता अग्री फॉर इट लेट्स रिमूव द वर्ड टाय जालें हेंच सांगपाक जाय आशिल्लें तेणी स्वता सांगपाक जाय दॅट्स Yes. ऑल म्हाजें कांयच म्हणणें नाशिल्लें तुवें स्वता सांगपाक जाय पुढे वचुया हांवें सांगप वेगळ्या तुवें सांगप वेगळ्या सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह शेनवार 10 फेब्रुवारी सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता